गोयच्यो 25 महत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरा भितर पळया टॉप 25 लाईव्ह. कितें घडटा गोयच्या आणि देशाच्या राजकारणात पळयात इनसाइड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो महत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लाईव्ह. गोयच्या गावांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोयचो. गोमंतक टीव्ही प्रायम टाइम लाईव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही गोयच्या आवाज. मंगळारा दनपारां बागा दर्यांत बंगालच्या सुभाष ह्या तरणाट्याची कूड उफेल्ल्या अवस्थेत सापडली. बागा वाठारांत तो दिसवड्याचें काम करतालो. हे प्रकरणाचो पंचनामा कळंगूट पुलिसांनी केलो आनी कूड फुडल्या तपासा खातीर हॉस्पिटलांत दाखल केल्या. मंगळारा दनपारां बागा दर्यांत बंगालच्या सुभाष ह्या तरणाट्याची कूड उफेल्ल्या अवस्थेत सापडली. बागा वाठारांत तो दिसवड्याचें काम करतालो. हे प्रकरणाचो पंचनामा कळंगूट पुलिसांनी केलो आनी कूड फुडल्या तपासा खातीर हॉस्पिटलांत दाखल केल्या. दर वर्सा प्रमाण अंदूय सोनसड्या वयल्या कोयराचेर ताडपत्री घालपाक सुरवात केल्या. पावस पडून सोनसड्या वयल्या कोयरांत चिखल जावन प्रदूशीत जाता. ताका लागून पावसा पयलींच गोंय घनकोयर वेवस्थापन मंडळान ह्या कामाक सुरवात केल्या. दर वर्सा ताडपत्री घालून कोयर धांपता, पूण ह्या कोयराचो विलेवाट केन्ना लायतले काय असो प्रश्न थळाव्यांक उपरासला. मोपा विमानतळाचेर ब्लू कॅब टॅक्सी स्टँड चालीक लागल्या उपरांतूच पेडणेकारांचे टॅक्सी विशय सुटावो जातलो अशी म्हायती येरादारी मंत्री माविन गुदिन्हो हांणी दिल्या. पेडणेचे जे कांय वेंचीक टॅक्सीकार टॅक्सी आंदोलन करतात तांकां जाय ते प्रमाण आयत्या वेळार रोखडोच टॅक्सी स्टँड सरकार दिवपाक शकना अशें मंत्री माविन गुदिन्होन स्पश्ट केलां. करंजाळे वाठारांत मंगळारा गाडयेक अचकीत उजो लागलो. उजो लागिल्ल्यान पुराय गाडी लासून घुंबर जाली. थळाव्या लोकांनी उजो पालोवपी दळाक कळीत केल्या उपरांत तांणी गाडयेक लागिल्लो उजो नियंत्रणांत हाडलो. मात नेमको उजो कसो लागलो हाचें फाटलें कारण स्पश्ट जावंक ना. करंजाळे वाठारांत मंगळारा गाडयेक अचकीत उजो लागलो. उजो लागिल्ल्यान पुराय गाडी लासून गोबर जाली. थळाव्या लोकांनी उजो पालोवपी दळाक कळीत केल्या उपरांत तांणी गाडयेक लागिल्लो उजो नियंत्रणांत हाडलो. मात नेमको उजो कसो लागलो हाचें फाटलें कारण अजून स्पश्ट जावंक ना. फातोड्यांतल्या 6 म्हयन्यां परस चड वेळ सीसीटीव्ही कॅमेरा बंद पडिल्ल्यान अपघातांचें प्रमाण वाडपाक लागलां. तशेंच येरादारीची कोयणी लेगीत जावपाक लागल्या. देखून मडगांव नगरपालिकेचेर थळाव्या लोकांनी तिडक उक्तायल्या.
येरादारी नियंत्रणाक हाडपाक लागून रस्त्याचेर घाल्ल्या सीसीटीव्ही कॅमेराचेर पुराय दुर्लक्ष केलां असो आरोप थळाव्यांनी नगरपालिकेचेर केला. देखून नगरपालिकेन बेगोबेग कारवाय करपाची मागणी लेगीत ह्या वेळार थळाव्यांनी केल्या. म्हादय वाचोवंक ना जाल्यार थंय आशिल्ल्या टायगर रिझर्वाचेर परिणाम जावं येतात. ते शिवाय सैमाचो व्हडा प्रमाणात इबाड जातलो अशें मत सेव म्हादय सेव गोवा फ्रंटाचे वांगडी हृदयनाथ शिरोडकार हांणी उक्तायलें. म्हादय संरक्षणा खातीर 20 मेक पणजे मिरामार सावन सांता मोनिका मेरेन ह्युमन चेन रॅली अशा आगळ्या वेगळ्या पद्दतीचें आंदोलन करपाचो निर्णय गोवा हेरिटेज एक्शन ग्रुप आनी सेव म्हादय सेव गोवा फ्रंट ह्या संघटनांनी केला. हाका राजकीय तशेंच बिगर सरकारी संघटनांनी तशेंच जागृत गोंयकारांनी तेंको दिवचो अशी मागणी शिरोडकारान ह्या वेळार केल्या. शिक्षण खात्यान विद्यार्थ्यांक वेळार रेनकोट तशेंच पाठ्यपुस्तकां दिवची. तेच प्रमाण पॅरा शिक्षकांक वेळार पगार दिवचो. माध्यान आहार दिवपी आप मजत गटाची बिलां वेळार फेडची अशी मागणी करपी निवेदन गोवा फॉरवर्ड पक्षाच्या शिष्टमंडळान सोमारा शिक्षण संचालक प्रसाद लोलयेकर हांची भेट घेवन तांकां दिले. वर्सान वर्स हे प्रश्न सुटावे जावच्या बदला तशेंच आडोवन उरतात. शिक्षण खात्याचे कारभार सद्याक सुशेगादीन चल्ला. ताका लागून ह्यो मागण्यो आमी निवेदन भेटोवन शिक्षण संचालनालया कडेन केल्यात अशी माहिती पक्षाचे सरचिटणीस मोहनदास लोलयेकर हांणी केली. दिल्लीचे आम आदमी पक्षाच्या फुडाऱ्याचेर फटीचे आरोप घालून एक्सायज स्कॅमाचो व्हड गाजोवाजो केलो खरो, मात न्यायालयान भाजपान दाखल केल्ल्या याचिकेन कांयच सबळ पुरावे ना अशें म्हणलां. तशेंच दोगांय फुडाऱ्यांक जामीन दिल्या. न्यायालयान दिल्लो हो आदेश म्हळ्यार भाजपाक दिल्लो व्हड शॉक जावन आसा अशें आमदार वेंझीन म्हणलां. विरोधी पक्षांक काबार करपाक भाजप अशें नाका आशिल्ले आरोप घालून पक्षाचे आनी फुडाऱ्यांचे नांव पिड्ड्यार करपाचे कारस्थान करता असो आरोपूय वेंझीन ह्या वेळार केला. सोमारा फोंडे बाजाराच्या इमारती वयल्यान एक मनीस उडी मारपाचो प्रयत्न करतालो. त्या वेळार लोकांनी हो प्रसंग पळोवन पुलिसांक कळीत केले. पुलीस हवालदार बिंदेश मार्दोळकार आनी अब्दुल सत्तर आगा हाणें त्या मनशाक खूब समजावपाचो यत्न केलो, पूण तरी लेगीत ह्या मनशान सकयल उडी मारपाचो हट्ट सोडलो ना. ताका खूब विनवणी करून लेगीत जेन्ना तो मनीस कसोच आयकना जालो तेन्नाच अचानक ताची नदर चुकोवन पुलिसांनी शेवटाक धांव मारून ताका धरलो. मणिपुरांत क्रिस्तांवाच्यो चर्ची जाळून उडोवप तशेंच क्रिस्ती धर्माच्या लोकांक त्रास करपाचें हिंसक वातावरण आसतना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह मात बिंदास
कर्नाटकाच्या विधानसभा वेंचणुकेच्या प्रचाराक भुल्ल जाल्यात। हाच्या वयल्यान तांकां देशाच्या नागरिकांची आनी तांच्या सुरक्षिततायेचें कांयच पडिल्लें ना हें कळटा। फुडारांत अशा प्रकारच्यो आनी धार्मीक वाद चिरून घालपी घडणुको जाल्यार ताका सरकार पुरायपणान जबाबदार आसतलो अशें फादर एर्मिटो रिबेलो हांणी म्हणलां। फोंड्या ढवळे वाठारांत भंगार अड्ड्याक लागिल्ल्या उज्या उपरांत हो भंगाराचो धंदो नियमीत करपाची मागणी भंगार अड्ड्याच्या धन्यांनी केल्या। जर हे भंगार अड्डे नियमीत जाले जाल्यार अशा तरेच्यो घडणुको बंद जातल्यो आनी बेकायदेशीर गजाली नियंत्रणांत येतल्यो। गोंयांत बरेचशे बेकायदेशीर भंगार अड्डे चलतात पूण तांकां सरकारूच जबाबदार। जर भंगार अड्डे नियमीत केल्ले जाल्यार बेकायदेशीर भंगार अड्डे आसात ते आपशीत बंद पडटले। ऑल गोवा रिसायकलिंग डीलर्स असोसिएशनान मागल्या। हाच्या आदी प्रमोद सावंत सरकारान भंगार अड्डे नियमीत करपाचें आश्वासन बजेटांत दिल्लें आनी 700 धन्यांनी हे खातीर नोंदणी लेगीत केल्ली। तातूंतले फक्त 382 धनी शॉर्टलिस्ट केल्ले। सांत आंद्रेचो आमदार विरेश बोरकारान पोतार जुवारेचो रस्तो बांदपाच्या कामाचो शुभारंभ केलो। फाटली 10 ते 12 वर्सां जालीं ह्या रस्त्याचें काम जावंक नाशिल्लें। आठवड्या भितर हो रस्तो बांदून पुराय जावपाचो आसा। तशेंच पावसा पयलीं रस्त्याचें काम पुराय जातलें। हॉट मिक्सिंग करून ह्या रस्त्याक नवें स्वरूप मेळटलें। निवडून येवच्या आदीं ह्या वाठारांत प्रचाराक भोंवता आसतना हो रस्तो बांदपाचें आपलें आश्वासन दिल्लें तें पुराय करपाचो वेळ आयलो अशें विरेश बोरकारान ह्या वेळार सांगलें। दर्यांत न्हावपाक सगळ्या लोकांक आवडटा। एप्रिल आनी मे म्हयन्यांत गोंयांतले चडशे घराबे दर्याचेर न्हावपा खातीर खासा येतात। धामोळे खरूस कातीचे रोग जायत जाल्यार दर्याचें उदक न्हावपाक जाय अशी पयलींच्या जाणट्या लोकांची परंपरा आशिल्ली। ती परंपरा अजून मेरेन गोंयांत चलत आयिल्ली आमकां पळोवपाक मेळटा। गोंयांत सध्या लग्नाचो सीझन चालू आसा। वचत थंय लग्नाचे मंडप घाल्ले दिश्टी पडटा। गांवगिऱ्या वाठारांत लग्ना वेळार ओवी गावपाची एक आगळी वेगळी परंपरा आमकां पळोवपाक मेळटा। दिवो लायत सावन लग्न जाय मेरेन वेगवेगळ्यो होवयो गावपाची परंपरा पयलीं सावन चलत आयल्या। कर्नाटक विधानसभा वेंचणुकेचो प्रचार सोमारा सोंपलो। कर्नाटक विधानसभेच्या 224 जाग्यां खातीर बुधवारा 10 तारखेर मतदान जातलें। फाटल्या कांय दिसां सावन भाजप, काँग्रेस आनी जनता दल ह्या तिनूय पक्षांनी कर्नाटकांत नेटान प्रचार केलो।
भाजपाकडल्यान प्रधानमंत्री मोदी, गृहमंत्री अमित शाह, अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन ह्या राष्ट्रीय फुडाऱ्यांनी कर्नाटकात वचून प्रचार केलो. तशेंच गोयचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आनी भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे धरून सिद्धार्थ कुंकळकार, संकल्प आमोणकार आनी हेरांनी कर्नाटकात वचून प्रचार केल्लो. दर एका वेंचणुके उपरांत सरकार बदलपाचो फाटल्या 38 वर्सांचो इतिहास बदलून सेगीत दुसऱ्या वर्सा सत्ता राखपाचो भाजपाचो यत्न आसा जाल्यार भाजपा कडल्यान सत्ता ओडून हाडपाच्या हेतान काँग्रेसीन वावर केला. बेटा ABCD सुना ना. A for achari paneer, B for butter paneer, C for chili paneer, K for kadai paneer, M for matar paneer, P for potato paneer. Oh. देखा, this is not normal. बेटा पी फॉर पोटैटो पनीर नहीं होता, पालक पनीर होता है. अब पूछिए इसे. सुहाना मसाले बनाए पनीर मजेदार. सुहाना, मजा आ गया. हे तो फंटास्टिक आहे. गोयच्यो 25 महत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरा भितर. पळयात टॉप 25 लाईव्ह. कितें घडटा गोंयच्या आणि देशाच्या राजकारणात पळयात इनसाइड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो महत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लाईव्ह. गोंयच्या गांवांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोंयचो. गोमंतक टीव्ही प्रायम टाइम लाईव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज. गोंयांतल्यो ताज्यो आनी महत्वाच्यो खबरो गोमंतक टीव्हीच्या फर्स्ट बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 8 वरांचेर लाईव्ह. गोयच्या मुखेल शारांच्यो खबरो पळयात 10 AM बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 10 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लाईव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टाइम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लाईव्ह. दनपारच्या 3 पळयात गोमंतक टीव्हीचे खाशेले खबरां बुलेटिन 3 PM बुलेटिन लाईव्ह. नव्यो खबरो, नवो विचार पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज. गोयच्यो 25 महत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरा भितर. पळयात टॉप 25 लाईव्ह. कितें घडटा गोंयच्या आणि देशाच्या राजकारणात पळयात इनसाइड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो महत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लाईव्ह. गोंयच्या गांवांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोंयचो. गोमंतक टीव्ही प्रायम टाइम लाईव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज. ह्या दर्याक पळयतगीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज.
नमस्कार, इनसाइट पॉलिटिक्स ह्या बुलेटिनान येवकार. हांव संजना अंजुनकर. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. लोकां मदीं जागृताय केल्या उपरांतूच मोबायलाचेर धाडटले थालाव, सांगता येरादारी मंत्री मॉविन गुदिन्हो. खेळा संघटनाच्या असहकार्याक लागूनच राष्ट्रीय खेळा सर्तींत ना गोंयचो एकूय पंगड. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान खेळा संघटनाचेर पेटयलो फार. उदक आसूं वा लायट, फोंडेच्या लोकांच्यो समस्या सुटाव्यो करपाक सदांच आसतलो फुडें, सांगता मंत्री रवी नाईक. हर घर जल येवजण गोंयान पुरायेन थारल्या फेल, रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो आरोप. गोंय विधानसभा वेंचणुकेच्या दिसा कर्नाटक आनी महाराष्ट्रानूय दिल्ली सुटी, सांगता मॉविन गुदिन. सरकारान दिल्ले पगारी सुटयेचे केले समर्थन. गोंयांतले वेंचणुके वेळार कर्नाटकान दिला सुटी, रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो सरकाराक प्रश्न. आतां खबरो विस्तारांत. ई चलना विशीं लोकांक सारकी म्हायती मेळ्ळ्या बगर ई चलन जारी करचे नात, अशी म्हायती येरादारी मंत्री मॉविन गुदिन्होन दिली. तशेंच जो मेरेन जाग्यार जाग्यार वेवस्थीत सायनेजीस लागनात आनी सगळे सारके सिस्टमांत बसना, तो मेरेन ई चलन लोकांक लागू करचे नात, अशें मंत्र्यान सांगलें. ई चलनींग अजून आमी स्टार्ट केलें ना. आमी कितें डेट दिले 20th. आमी पब्लिसायज करून लोकांक एक्सप्लेन करूनच आमी ते लागू करतले. आतां इतले बेगीन आमी करना. वेन पीपल आर एज्युकेटेड, आय हॅव टोल्ड देम इश्यू एडवर्टिजमेंट, गिव एड्स इन प्रिंट एंड विज्युअल मिडिया, ओन्ली देन वी विल इम्प्लिमेंट. कांयचे काय आमी इम्प्लिमेंट करपा ना. ओगीच बसले लोकांक खबर सुद्दां ना. सायनेजीस सारक्यो आसपा जाय. There have to be 2-3 signages that you are reaching area monitored by camera. Only then we will start implement. त्याच्या मुळे आम्ही करपा ना. Okay. Don't worry on that. गोंयांक राष्ट्रीय खेळा सर्तीचे यजमानपद मेळ्ळां हें सुमार 8 वर्सां फाटीं राज्यांक कळिल्लें. तरी लेगीत गोंयचो एकूय पंगड खेळा सर्तींत कित्याक ना, अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत विचारता. खेळ संघटना खेळ प्राधिकरणाच्या बसकांक हाजेरी लायताल्यो खऱ्यो, मात खेळ सोडून हेर गजालींचेर चड लक्ष दिताल्यो. घडये हाचेच खातीर राष्ट्रीय खेळा सर्तींच्या खंयच्याच खेळांत वांटेकार जावपाक गोंया कडेन प्रशिक्षीत पंगड ना, अशें म्हणीत मुख्यमंत्र्यान नाराजी उक्तायली. कारण फक्त सरकारान इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार केले म्हणून जावचें ना. आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करता, आमी कोचीसूय दिता, आमी बेस्ट ऑफ द बेस्ट पी टिचरूय दिता. पण तरी सुद्दां आमचे कडेन बरो टॅलंट आसतले खेळगडे कमी तयार जाता. आमी जेन्ना नॅशनल गेमीक वता, म्हणजे येता ते ऑक्टोबरांतल्यान जेन्ना आमी नॅशनल गेम्स आणि नॅशनल गेमी 37 नॅशनल गेमीक जर 42 वेगवेगळे डिसिप्लीन खेळ आमी खेळा मेळार खेळटले आसत, जाल्यार आमी फाटली जेन्ना 6 वर्सां सातत्यान म्हणटा नॅशनल गेम्स येतल्यो, जाल्यार म्हाका दिसता सगळ्या असोसिएशनाची जबाबदारी आशिल्ली त्या नॅशनल गेम्सा खातीर आपली टीम रेडी करपाची. असोसिएशन प्रत्येक फावटी एसएजीच्या मिटिंगेन बसता आनी आमकां बाकीच्योच गजाली सांगता, पण तांच्यांनी आपली रिस्पॉन्सिबिलिटी तितक्याच पद्दतीन सांबाळपाक जाय. नॅशनल गेम जातले आमकां म्हाका दिसता 8 वर्सां पयलीं कळयलें गोंयांत नॅशनल गेम जातले म्हणून. प्रत्येक म्हणजे टिका करप सोंपें आसता, पूण ही खंय रे म्हणजे नॅशनल गेम पोस्टपोन जायत आसा. पण नॅशनल गेम जर येतली आसत तुमकां खबर आहा जाल्यार त्या असोसिएशनांनी सगळ्यांनी फुडें वचून सगळ्यो टिमी रेडी जाय आशिल्ल्यो. आज स्पोर्ट्स मिनिस्टराक ताच्या खातीर टीम सोदची पडपाक जाय नासली. इट इज देअर रिस्पॉन्सिबिलिटी. म्हणजे असोसिएशनांनी फुडें करून आपल्यो टिमी जर रेडी केल्ल्यो जाल्यार इजिली आज गोंयचे आमचे वेगवेगळे भुरगीं आमची ही त्या नॅशनल गेमीन पार्टिसिपेट जावपाक जाय आसली, खेळपाक जाय आसली. आनी तीच अपेक्षा म्हणजे सरकारचो मुख्यमंत्री ह्या नात्यान म्हजी आसा. कारण आमकां सगळ्या क्षेत्रांत भुरग्यांक फुडें हाडपाक जाय आनी तें काम आमी सातत्यान करीत आसा. खेळपा खातीर ऑलमोस्ट आमची तयारी पुराय जाल्या आणि ऑक्टोबरांतल्यान नॅशनल गेम्सच्यो थोड्या दिसाच्या भितर डेटूय डिक्लेअर जातले. बट त्याचो आस्वाद घेता आसतना, त्याच्या पासून स्पिरीट घेता आसतना नवीन खेळगडे तयार जावपाक जाय. हाच्या खातीर सातत्यान आमचो प्रयत्न आसा. आणि तुम्ही सगळ्यांनी म्हणजे पॅरेंट्सांनी गोंयच्या आपल्या भुरग्यांक
नॅशनल गेम्स ज्यो पळोवपाकूय पळोवपाकूय हाडचे जेणे करून तांच्यांनी तेच्या पासून प्रेरणा घेवन आनीकूय अशा पद्दतीचे खेळगडे जे आसा हे तयार जावपाक जाय. हे खातीर आमी सातत्यान काम करपाक जाय. फोंडेच्या लोकांक कसल्याच समस्यांक तोंड दिवपाक पडचें न्हय म्हणून ह्या पायपलायनीच्या दुरुस्तीकरणाचें काम हातान घेतलां. हाचे फुडें जावं ते मागीर उदक आसूं वा वीज ह्यो समस्या उपरासच्यो ना हाची जापसालदारकी हांव घेतलो अशें उतर थळावो आमदार रवी नाईक हांणी दिलें. मंगळारा फोंडेच्या प्रभाग क्रमांक 13तली उदका पुरवण सारकी जावची ह्या खातीर साईनगर ते दुर्गा भाट वाठारांत पायपलायन दुरुस्तीकरणाच्या कामाचो शुभारंभ केल्या उपरांत रवी उलयतालो. आपल्या उतराक मान दिवन ह्या कामाक सुरवात केल्ल्या खातीर नगरसेवक विद्या पुनाळीकरान आमदाराचे उपकार मानले. त्याचे 21 लाख 24 लाख त्याचे इस्टिमेट जाल्लो आसा. आनी ते वर्क काम कोणा पडटलें ताका पडला. आनी कितले दिसांनी कंप्लीट करता? एक महिना मागीर पावस येतलो पयल्या करता. रात दीस कर 15 दिसांनी कर. तुम्ही जोडटले बेगीन करता बराबर ना रे. म्हणजे हे आसा आमची बारीक बारीक कामां सगळी सुरू करता. प्लस आतां वर्सा 2.5 कोटी मेळटा. आमी खूब कडेन बारीक बारीक कामां घेतल्या. 2.5 कोटी म्हाका एज ए आमदार ते म्हणजे प्लस गव्हर्मेंटाचे आमी घेतले. आनी बारीक बारीक सगळीं कामां आमी आमचे कौन्सिलर मार्फत करतले सगळे. आनी ती तांकां आमी लोकांक जी आसा पळय बारीक हे बारीक बारीक गोश्टी पासून ते करतले. सगळे करचे ते आमी करता. आनी कितें उदक तुमकां उदक सामकें हें आसा रोखडें करता ते फुटलें रोखडें करता. आनी टँकरी बिंकरी कांयच गरज ना कांयच नाका. सगळ्यो टँकरी आमची इंजिन आहा ते रोखडें करता. म्हणजे उदक रोखडें मेळटा लोकांक. आनी फोंड्या लोक उदक मेळटाचें खंयच मेळना. आमचें उदक सगळे लोकांक लायट सगळे तरेचें आसा. प्रॉब्लेम आमकां कांयच ना. आमचें काम आनी आमचें सरकाराचें काम बरें तरेन चलना. म्हणजे हें काय ना. आनी इंजिनियर एक्टिव्ह जाल्यार सगळें कांय हें उरपाना. आनी कॉन्ट्रॅक्टर बरें आनी बेगीन फास्ट काम जातलें. तुमची खूब इच्छा आशिल्ली पायपलायन जावची. सगळीच पोंच्यान गेल्ली आसा पायपलायन. ही आतां आमी नवी घालता. म्हणजे दुर्गा भाटान वॉर्डानूय जातली. परत पुष्पक कॉलनी थंय आसा. त्या सायडीन बाबाई प्रभू हॉल आसा त्याय सायडीन वयर तेंच्यांनी हें केल्या ती सगळी जातली. हांव सराचे धन्यवाद म्हणटा. सरान एका उतरान म्हाजें हें केल्या बरोबर काम रोखडेंच करून दिल्या बद्दल हांव सराचे धन्यवाद म्हणटा. हर घर जल येवजण गोंयांत 24 वरां उदका पुरवण करपाक अपेसी थारला. ह्या येवजणे वरवीं कांय जाणांच्या घरांनी नळ पावल्यात मात नळाक उदक ना. जाल्यार कांय जाणांच्या घरांत आजुनूय नळूय पावूंक ना असो आरोप रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो मुखेली मनोज परबान केला. भौशीक बांदकाम खात्या कडेन 2800 कोटी निधीची तरतूद आसा. मात ह्या पयशांचो उपेग उदका पुरवणीची सोय सारकी करपाक जायना. हे पयशे कमिशनाच्या नांवान नाच जावपाचें कारस्थान सध्या सुरू आसा असो आरोप मनोजान केला. MLD 4 MLD 7 MLD 10 MLD असे शॉर्टेज आहा म्हणून सांगता. जेन्ना प्रेस क्वेश्चन करता तेन्ना तो सांगता मिनिस्टर सांगता की एप्रिलांच्यान उदक येतलें म्हणून. जेन्ना गांवांत लोक विचारपाक वयता तेन्ना ते सांगता तुमकां लागून आमी न्यू प्लांट घालतात. 15 MLDचो घालता पळय 25 MLDचो घालता पळय 30 MLDचो कोण म्हणटा हेचो नाल फोडला कोण म्हणटा हेची पाटी लायला कोण म्हणटा आनी कितें आनी लोकांक उदक येतलें म्हणून. जाल्यार हे 24 वरां वॉटर सप्लाय येता काय ना मॉनिटरींग कशें जाता. आनी जर हें जाता जाल्यार लोकांक आपले कंप्लेनी घेवन कित्याक येवचें पडटा. आयज सुद्दां हांवें पेडण्यां एक फोन केला. एका वाड्याचेर लोकांक उदक नासलें तेंच्या कडल्यान आमकां फोन येयलो. सो ही म्हाका फोन करून सांगचें पडलें आनी हें ते नोट करून घेतलें. म्हणजे हेच्या वयल्यान इतलेंच प्रूव जाता की खंयच्या गांवांत वाड्यार उदक आसा काय ना हें चॅक करपाचो हो जो सिस्टम जो तो म्हणटा पळय 24/7 मॉनिटरींग सिस्टम हो ना. सो ह्या बुकाचेर 2 जे बोके आसा 2 लाय आसा हे आयच्या दिसा आमी एक्सपोज केल्ले आसा. हे कंटिन्युअस एक्सपोज जायत रावतले. हर घर जल म्हणटा आनी आमी उदकाचें तांकां कनेक्शन टॅप वॉटर दिलां म्हणून सांगतात. आयज अशीं घरां आसा ज्या घरांनी नळ म्हणटा तो घरांत पळोवंक ना तेंच्यांनी. तेंचें फक्त काम पब्लीक बांयचेर आसतलें नाजाल्यार पब्लीक नळाचेर आसतलें पूण नाजाल्यार टँकराचेर आसतलें. तेंच्या घरांत नळ म्हणटा तो ना वॉश बेसीन म्हणटा तो ना शावर म्हणटा तो ना. तेंच्या घरांत बेजीक नळाची कसलीच वेवस्था ना आनी सरकाराचे PWDचे उदक तांकां ना. सुद्दां एवरी इयर जो बजेट आसता ह्या सरकाराचो जो बजेट आसता PWDचो तो 2,500 करोडाच्या वयर आसता. ह्या वर्सा तर तो बजेट ऑलमोस्ट 2,800 करोड आसा वर्साक.
म्हणल्यार 5 वर्सां जर तुमी कंप्लीट घेतले जाल्यार ऑलमोस्ट 13-14 हजार करोड फक्त PWDचो बजेट आसा. एका वर्साक जर 2,500 करोड 2,500 ऑलमोस्ट 3,000 करोड जर ह्या सरकाराचो बजेट आसा जाल्यार हो 3,000 करोड वयता खंय? हे मिनिस्टरान आन्सर करपाक जाय, सीएमान आन्सर करपाक जाय की हे पयशे वयता खंय. हितून कोणाक कमिशन सेट आसा? सीएमाक कमिशन सेट आसा जाल्यार सीएमान सांगपाचें. निलेश काब्रालाक जर कमिशन सेट आसा निलेश काब्रालाक सांगपाचें. पंचायत लेवलाचेर जर तुमकां कमिशन दिवपाक जाय तें तुमी सांगपाचें. पूण लोकांक क्लियर करचें की हे 2,800 करोड जे वर्साक येता PWD ते वयता खंय. रोडाकूय तुमच्या पाड पडला, उदकाकूय तुमची पाड पडला जाल्यार हे 3,000 करोड आमच्या टॅक्स पेयराचो पयसो वयता खंय. गोंय हे कर्नाटकाक विकला अशें म्हणीत रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो मुखेली मनोज परबान सरकाराचेर टिका केल्या. कर्नाटकान चालू आशिल्ले वेंचणुकेची तयारी सध्या नेटान चालू आसा. गोंयचे हेर मंत्री थंय उपस्थित आसात. गोंय सरकारान गोंयांत जे कर्नाटकांतले मतदार कामाक आसात तांकां सुटी जाहीर केल्या. पूण गोंयांत जेन्ना वेंचणुको आसतात तेन्ना गोंयांतल्या लोकां खातीर कर्नाटक सुटी दिता काय असो प्रश्न मनोजान उप्रासला. कर्नाटकाक जे इलेक्शन आसा हे कर्नाटकचे इलेक्शन काय गोंयचे इलेक्शन हे सध्या कोणाकूच कळना. गोंयकार सगळे कन्फ्यूज जाल्ले आहा. कित्याक आमच्या गोंयच्या सरकाराचे मॅक्झिमम मिनिस्टर्स आनी जे BJPचे लिडर्स आसा ते सध्या कर्नाटकान आसा आनी कर्नाटकान कन्नडान उलोवन आनी खंयच्या भाशेन उलोवन ते सगळे नेटान प्रचार करीत आसा. वॉर्ड वायज मिटींग घेतात, कॉर्नर मिटींग घेतात, रोड शो करता. सीएम वचून थंयसरूच स्थायीक जाल्लो. सो सध्या अशें दिसता की गोंय आनी कर्नाटका एकूच आसा. ही बॉर्डर बेश्टी नांवान केल्ली आसा पूण दोनूय स्टेटी हे मत जाल्ल्या भशेन सध्या तरी ते पिक्चर क्रिएट जाला. आनी आयज आनी एक गजाल घडली ती म्हटल्यार गोंयच्या सरकारान जे कर्नाटकाचे वोटर गोंयान आसात, जे इंडस्ट्रीन कामाक आसात, गोवा गव्हर्मेंटाच्या डिपार्टमेंटान कामाक आसात, प्रायवेट सेक्टरान कामाक आसात, तांकां सगळ्यांक पेड हॉलिडे डिक्लेअर केला. आतां आनी एक क्वेश्चन पडटा तो म्हटल्यार जेन्ना गोंयान इलेक्शन जाता तेन्ना बाकीच्या स्टेटीन जेन्ना गोंयचे लोक आमचे कामाक आसतात, जर कर्नाटकान आसा, जर महाराष्ट्रान आसा नाल्यार आनी खंयचे ना, ते स्टेटी आमच्या गोंयकारांक हॉलिडे दिता काय? कित्याक आमी तरी आजून मेरेन तर आयकोंक ना. जर कोणें आयकला ना जाल्यार असलें नोटिफिकेशन येयला जाल्यार तेणी आमच्या नजरेक हाडचें. सध्या आमचें गोंय हे कर्नाटकाक ह्या सरकारान दिल्लें आहा. कर्नाटक विधानसभा वेंचणुकेच्या दिसा पगारी सुट्टी दिवपाच्या निर्णयाचे मंत्री मॉविन गुदिनोन समर्थन केलां. गोंय विधानसभा वेंचणुकेच्या दिसा महाराष्ट्र सिंधुदुर्गाच्या वेंचणूक अधिकाऱ्यानूय अधिसुचोवणी काडून मतदानाच्या दिसा सुटी दिल्ल्याचें मॉविन सांगता. तशेंच कर्नाटकानूय सुटी दिल्ल्याचें ताचें म्हणणें. अरे हॉलिडे केले म्हणजे हेवन्स हॅव काउंट डावन. आख्खो संवसार म्हणजे कितें तरी वायट जाल्ल्या भशेन. पळय म्हाजे कडेन सर्क्युलर आसा 10th फेब्रुवारी ऑफिस ऑफ चीफ इलेक्टर महाराष्ट्र डिक्लेरेशन ऑफ ग्रांट ऑफ पेड हॉलिडे एम्प्लॉय डेट ऑफ पोलिंग हे सिंधुदुर्ग सन म्हणजे महाराष्ट्र गव्हर्मेंटाचे कन्नडान आहा पळय. दिस इज इन कन्नड. मागीर हे अंडर नेगोशिएबल इंटरव्यू वोटर्स ऑन दीस बेंगलोर चीफ इलेक्टरल ऑफिसर कर्नाटका. म्हणजे इट हॅज ऑलवेज हॅपन. हे पाटी वेगळे आमी करूं ना. जे तेय हॉलिडे त्या स्टेटीन डिक्लेअर करता. आमचें इलेक्शन आसता तेन्ना पळय डेट सुद्दां 10th फेब्रुवारी 2022. इलेक्शन केन्ना जाल्लें म्हाका खबर आहा 14th फेब्रुवारी. सो हें कांयच्या कितेंय उलयलें बुरयलें आज आनी थोडे पेपरान सारकी हेडलायन म्हणजे आमचे मान्य मुखेलमंत्र्यान तेज्या सरकारान आमी कितें वायट केल्ल्या भशेन. फाटले 8 दीस सन फार्मा वर्कर्स युनियनाचे कामगार कंपनी भायर संपाचेर बसल्यात. रेव्होल्युशनरी गोवन्साच्या फुडाऱ्यांनी ह्या कामगारांची भेट घेवन तांच्यो समस्या जाणून घेतल्यो. ह्या कामगारांक कंपनीन ट्रान्सफर केल्यात अशें सांगलें. थोड्या दिसां उपरांत तांकां कंपनी विकली अशेंय सांगलें. जाल्यार 25 वर्सां ह्या कंपनी खातीर काम करून लेगीत ही कंपनी आमचे कडेन अशी कशी वागता अशें म्हणीत आमच्यो मागण्यो आयकून घेवन त्यो पुराय करच्यो नाजाल्यार कंपनी गोंया भायर व्हरची अशें म्हणीत कामगारांनी तिडक उक्तायल्या. मजगतीं 8 दीस जाले सम कॉमेंट्स जाल्ल्याक तरी थळाव्या आमदारान एकदां लेगीत थंय येवन कामगारांची विचारपूस करूंक ना. ताका लागून लोकांनी तशेंच रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाच्या फुडाऱ्यांनी तिडक उक्तायल्या. हे रेजोल्युशन घेवपी हांवच एक मडकय गांवचो पंचायतीचो मेंबर म्हणजे लोकल. आमी अशें रेजोल्युशन घेतलेलें जेणे करून जे आमी अशें म्हटलेलें जे आमची मोडकय IDC जे लोकल्स काम करता
सपोज कंपनी सुद्दां बंद पडली ट्रान्सफर जाली दुसरे कंपनी विकली जाल्यार तेच आमचे एम्प्लॉई मोडकरीचे जे कोण कामां आशिल्ले तांकां थंयच कामाक दवरपाचें अशें आमी रेजोल्युशन घेतलेलें. तो विशय सुद्दां सगळे कन्सर्न ऑथॉरिटीक मेळ्ळेलो आसा, पावल्लो आसा. तरी आसतना हे आमचे सरकार आसा पळय तेंच्यांनी कान दोळो केल्लो आसा. म्हणजे खंय तरी नजरअंदाज करता. म्हणजे खंय तरी आमी जे गोंयकार म्हणल्यार कचरो असो जाल्लो आसा सरकाराक दिसलेलो आसा. आनी हेतून तुमकां दिसता सगळे गोंयकारांक म्हणजे आज जे कर्नाटकाक इलेक्शन जाता आनी गोंयांक सुटी हे खंयचे हो विशय वॅलीड पॉयंट. म्हणजे गोंयकारांक न्याय ना, हे भायल्या लोकांक लागून कितेंय जाता अशें जाता. म्हणजे आमी ठाम करून सांगूंक सोदता तुम्ही पयलो गोंयकाराचेच विशय हँडल करात, बाकीचे मागीर पळोवया. आनी गोंयकाराचो पयले हे विशय सॉर्ट आउट जावपाचो पयलो मुद्दो आसा. लायट सॅक्रिफायस करता, जागो सॅक्रिफायस करता, पोल्युशन सगळ्यो ज्यो बांयो आसा जावं वॉटर सोर्सीस आसा सगळे ते पोल्यूट जाल्ले आसा. ते कित्याक लागून जाल्ले आसा? कित्याक ह्यो कंपनी लागून, ह्यो फार्मास्युटिकल कंपनी जावं कसल्यो कंपनी आहा पळय ते सगळे आपले सगळे धाडटा आनी ह्यो सरावंडींग सगळ्यो बांयो जावं कितें उदक सोर्सीस आसा ते सगळे पिड्ड्यार जाता. ताका लागून वेगवेगळी दुयेंसां जाता. आनी गोंयकारांकूय समजोवपा जाय की आयज आमी खंय तरी एक कोणाचेर अन्याय जाता तेजो ओगी रावन एक सोंसून घेता. प्रत्येक कडेन जे कडेन आमी फाटल्या फावटी हांगा गेल्ले सांग्यार गेल्ले थंय तशें आशिल्लें. एवरी टायम आमचे गोंयकार आसा ते भायर बसलेले आसता, वता बसलेले आसता. तेणें उदक भावान सांगलें तशें की बायलांक आसा ते सामके प्रॉब्लेम जाता. आनी हे सगळे पळोवन हे मजे घेता. आमी तांकां इतकें सांगपाक सोदता की तुमी गोंयान आसा आनी हें लक्षांत दवरचें. बाकीचे कडेन तुमचे आमकां खबर आहा कितें चल्लां तें तुमकां कशें मार बडे करता, कितें करता. आमी एक सोंसून रावता सगळें म्हणून तुमी आमकां लायटली घेवं नाका. हें कितें जातलें पळय तें फुडें हाती भायर वयतलें. हें मुद्दम तुमी प्रमोद सावंताकूय विचारा, बाकीचे विश्वजिताकूय विचारा. आमी कितें करपाक शकता तें तुमकां खबर आसा. रेव्होल्युशनरी गोवन जेन्ना भितर पडटा आनी जेन्ना मुवमेंट फुडें व्हरता तेन्ना कितें करपाक शकता तें तुमकां सारकें खबर आहा. तेन्ना तुमी विचार करचो. जेन्ना हे भावांक आमकां भायर दवरल्या तेन्ना तुमी तांचो विचार करचो. मोपा विमानतळाचेर ब्लू कॅब टॅक्सी कावंटर चालीक लागल्या उपरांतूच पेडणेकारांचो टॅक्सी विशय सुटावो जातलो अशी माहिती येरादारी मंत्री मॉविन गुदिनो हाणें दिल्या. पेडणेचे जे कांय वेंचीक टॅक्सीकार टॅक्सी आंदोलन करतात तांकां जाय ते प्रमाण आयत्या वेळार रोखडेच टॅक्सी स्टँड सरकार दिवंक शकना अशें मंत्री मॉविन गुदिनो म्हणटा. बट देर इज अ लॅक ऑफ डायलॉग म्हणटा तुमच्या भितर आनी गव्हर्मेंट आनी टॅक्सीकारा भितर लॅक ऑफ डायलॉग आसल्या भितर खूब कुफुसो जाता. हांव हें मानता रेडी ना. जेन्ना तेणी अपॉइंटमेंट मागलो हांवें ताबडतोब अपॉइंटमेंट दिला. काल अपॉइंटमेंट मागला. आतां म्हाज्या ऑफिसान सेक्रेटरिएट ऑफिसान आसतले. पण फायनली तुमी सांगूंक जाय न्हू आमकां तेंचो डिमांड कितें बिकॉज यू आर द मिनिस्टर. आनी तेंचो डिमांड तांकां कावंटर जाय म्हूण ते एग्री जाला. आनी आमी वेवस्थीतपणे आतां सांगलां मरे तांकां कावंटर कसो दिवपाचो. ते ओन्ली थिंग ते म्हणटाले आत्तां जाय, फाल्यां जाय, परवां जाय. तशें जायना न्ही. सर्टन फॉर्मेलिटी जाय टू इन दॅट नोटिफिकेशन हॅज टू बी इश्यूड. फर्स्ट ऑफ ऑल मोपा हॅज टू बी डिक्लेअर्ड एज अ ब्लू कॅब टॅक्सी स्टँड. तें नोटिफिकेशन येवपा जाय. मोटर व्हेकल एक्ट एमेंड करपा जाय. कित्याक सद्या आसा ते ब्लॅक एंड व्हायट येलो एंड ब्लॅक आशिल्ले ते आमी चेंज करपा जाय. सो दॅट वी आर डुईंग नो. तुमी फकत उलयता फुडें कांय जायना ना आनी हें कशें जालें एक दिसाचो प्रोसिजर हो. तुका जाय जाल्यार फायल आय वील प्रेस इट बिफोर. आतां RTI मागल्यारूय तुमकां दिश्टी पडटा फायल मुवमेंट इज कंटिन्युअस. इट हॅज टू गो टू वेरियस स्टेजीस. तेय आशिल्ले. ही हिमसेल्फ वॉज द विटनेस वेन ऑल दिस वॉज डिसायडेड. टायम फ्रेम हांव सांगपाक शकना. एक दिसान 2 दिसान म्हाजे प्रयत्न चालू आसा टू डू इट एज सून एज पॉसिबल. म्हाका जाता तितले बेगीन एक्सपेक्टेड म्हणून म्हाजे सांगला 1-2-3 दिसां भितर कर म्हूण हांवें आदेश दिला म्हाजे डायरेक्टर. पूण तो सांगता थोडी फॉर्मेलिटी आसता. नाजाल्यार कितें जाता आमी तरी खंयच्याय एक प्रोसिजर स्कीप केल्यार फाल्यां RTIचे तेंचेच मदें कोण मागून घेतलो आनी ते आमी इल्लिगल कितें केला म्हणटले. सो अशें जायना. एक्सपेक्टेड केन्ना कितको म्हयने एक्सपेक्टेड केन्ना जातले एक काउंटर मेळटलो एक्सपेक्टेड डेट? आय थिंक इट विल नॉट टेक मोर देन 2 weeks. I am saying 2 weeks on the much higher side. It may happen in less than 1 week. That also I am saying. पारपोई मंडूर दोंगरार घातिल्ल्या उज्याक लागून बरेच लुकसाण जाले. सांदांद्रेचो आमदार विरेश बोरकार आनी आक्षे पंचायतीच्या पंच वांगड्या सयत उजो लागिल्ल्या दोंगराची पळोवणी केली. उपरांत ह्या दोंगरा वयली 72 झाडांची कत्तल केल्या अशें पळोवणे वेळार कळून आयलें. ह्या घडणुकीची म्हायती रान खात्याच्या अधिकाऱ्यांक दिल्या उपरांत अधिकाऱ्यांनी लेगीत त्या दोंगराची पळोवणी करून थंयच्या 2 कामगारां सयत कंत्राटदाराक ताची मशिनरी रान खात्यान ताब्यात घेतली.
हो उजो मुद्दामून कोण तरी लायता आनी जमीन हडपपाची कामां करता अशें विरेश बोरकार म्हणटा. उज्या वांगडा झाडांय कट केल्या. सो ताका लागून आयज सकाळीं आमची जी पंचायत बॉडी आसा पंच मेंबर सरपंच आनी आमचो सेक्रेटरी आदिती मंडळ पंचायतीचो तो ते सायटीर पळोवपाक म्हणून गेला आनी तेन्ना पळयत जाल्यार हांगा खुबशीं झाडां कट जाल्लीं आसा, खुबशीं झाडां उमटूनय येयल्लीं आसा आनी उजो पेटलेलो आसा आनी ऑलमोस्ट अरावंड 20,000 स्क्वेअर किलोमिटर ह्या रेडियसान हो उजो स्प्रेड जाल्लो. आनी तेन्ना मागीर आमी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाकूय आपयलें आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाच्या ऑफिशियल सायटीर येयले आनी तेंच्यांनी जी झाडां कट केल्लीं आसा ती कावंट केली. एन्टायरली जी झाडां कट केल्या ती ऑलमोस्ट 72 झाडां ही कावंट केल्ली आसा आनी तितून 2 प्रॉपर्टी आसा. एक प्रॉपर्टी आसा ती प्रायवेट प्रॉपर्टी आसा आनी एक प्रॉपर्टी आसा ती कोमुलदाद प्रॉपर्टी आसा. सो ऑलरेडी आमी कोमुलदादीचे जो एडमिनिस्ट्रेटर आसा तेकाय कळिल्लें आसा की तेजेर तुमी रिपोर्ट करचो आनी फॉरेस्टाक कंप्लेन घालची म्हणून. आनी आमी हांगा सांगलेलें आसा तांकां आतां 2 जाण आमकां ऑलमोस्ट थंय लेबर आहले ते लेबरांचे आमकां जो सुपरवायझर आसा तांकां गायड करतालो. उजो जो तेन्ना आमी जेन्ना विचारलें तांकां तेन्ना म्हणून आमी तुजो लायला आमी कंट्रोल फायर घालतले म्हणून लागलो. तशेंच जो झाडां कट केल्या तेंच्या आमकां मशिनरी गावली तेंची चेन सॉ गावलो, एक चेन सॉ गावलो, 3 बुश कटर गावले आनी बाकीची जेंची गाडी जावं बाकीचे जेंचे पेट्रोल घालपाक कॅन्स आसता ते आहले. सो हें सगळें आमी धरलां आनी आयज RFOन हांगा तांकां फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान हांगा सद्याक हाडलेलें आसा आनी तांकां कंप्लेन लॉन्च करता तेंचेर एन्टायर तो अंडर प्रिजर्वेशन ऑफ ट्रीज एक्ट हेजेर आमी तेंचेर कंप्लेन लॉन्च करता तेचेर फायल करता आनी ऑलरेडी तांकां आमी सांगलेलें आसा की जाता तितलो स्ट्रीक एक्शन घेवचो म्हणून. आनी जो ओनर आसा तो ओनर आजून पर्यंत येयल्लो ना. सो ताका लागून ते रावल्या ओनराक हें करपाक लागून आनी ओनराचेर मीन्स कितें एक्झॅक्टली कितें आसा तें कित्याक फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडल्यान कांयच परमिशन घेतलेली ना खंय. आनी जो उजो पासून लागला आयज तुमी पळयता आसतलो उजो लागला एक प्रॉपर्टीक लायला आनी दुसरे प्रॉपर्टीक लायला आनी तिसरे प्रॉपर्टी कडेन पासून पावतलो आसलो. सो सायडीचे नेबरींग जे प्रॉपर्टीज आसात जे फॉरेस्ट आसा जे आमचो सायडीकूच फॉरेस्ट एरिया डिमार्केट केल्ली आसा म्हणजे इन बिटवीन थंय पासून तो पावतलो आसलो आनी आयज परत आमी फायर ब्रिगेड थंय पावयल्ली आसा. नुस्तेमारी खातें बेगीनूच सगळ्या प्रकारच्यो येवजण्यो आनी सेवांची म्हायती ऑनलायन दितली अशी माहिती नुस्तेमारी खात्याचो मंत्री निळकंठ हळर्णकारान दिली. हे खातीर नुस्तेकारांनी आपले सगळे दस्तावेज एका म्हयन्या भितर ऑनलायन अपलोड करपाचें आवाहनूय मंत्र्यान ह्या वेळार केलें. आमचे ज्यो रजिस्ट्रेशन आसलें जावं कितें डॉक्युमेंट इन्विटेशन दिवप करप आनी VRC बीन लायसेन्स आहा ह्यो आमी ह्या सिजनाक सगळ्यो ऑनलायन तेंच्यांनी एप्लिकेशन घरा कडसून करप. जे आदी पासून ते हार्ड कॉपी घेवन ऑफिसान घेवन व्हरताले करून ते आतां फुडें आसचेना तेंच्यांनी डायरेक्ट ऑनलायन करून दिले. त्याच बरोबर ज्यो आदी हाली आमी दिल्ल्यो त्यो कंटिन्यू ट्रेडिशनल फिशरमॅन ते पुर्तुगेज टायमा पासून आसले आनी गेल्या 3 वर्सां टॅक्निकल रिजना खातीर कॅप्टन कोर्साचे आनी सेंट्रल गव्हर्मेंट तांकां ती लायसन्स ती रजिस्टर करून दिनासले. हे फावट तांकां आतां गॅजेटार घालून तांकां एप्लिकेशन करून मेळ्ळां जेंच्यो आसले तेंच्यांनी परत रजिस्टर करपाचें. प्रेस कॉन्फरन्स माध्यम इतकोच आसलो की खंय तरी तांकां लेटर घातलें आनी ते रजिस्टर करा अशें सांगना म्हणून तेंचो गैरसमज जाला ते आमी कोणाक तरी दुसऱ्यांक दिताले म्हणून तांकां आमी सांगूंक सोदता ह्या तुमच्या माध्यमान की त्यो हाली ते फिजींग स्टिक्स आसा ते तेंचे तांकांच दिताले. फक्त मदीं गॅप पडून जेन्ना रजिस्टर करूंक नासली तेंच्यांनी ते रजिस्टर केलें आनी तेंचे अशें मनान जो गैरसमज जालो जो कोणी सांगता की तुमचे कडल्यान दुसऱ्यांक दिता त्यो ना. सगळे गव्हर्मेंट तें करून बसून तेंच्यो तांकांच दिताले ज्यो रजिस्टर 3 वर्सां जावना आनी ते 3 वर्सां जावना 3 वर्सां आत्तां करतले ते रजिस्टर. सो टॅक्निकल प्रॉब्लम तर तेंचेच आनी तेंचे ड्रायव्हिंग तांकां जातले ते केन्ना पण जातलें न्ही तांकां आतां दिला टायम न्हू तेंचे एका म्हयन्यान ते करप एका म्हयन्याचेर गॅप आसता ते केला पूण गैरसमज जाला की तूं आतां रजिस्टर करता आनी मागीर कोणाक दिताले ओपन कोणाय रजिस्टर केला अशें म्हटलें ना पूण ना ते ट्रेडिशनल कोण आदी आसल्या पळय तेंच्यांनीच करप. इनसायड पॉलिटिक्स हे बुलेटीन हांगाच सोंपता. हांव संजना तुमचो निरोप घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV.
गोयच्यो 25 महत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरां भितर पळया टॉप 25 लायव्ह. कितें घडटा गोंयच्या आणि देशाच्या राजकारणात पळयात इनसायड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो महत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लायव्ह. गोयच्या गावांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोयचो. गोमंतक टीव्ही प्रायम टाइम लाईव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही गोयच्या आवाज. या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज. गोंयांतल्यो ताज्यो आनी म्हत्वाच्यो खबरो गोमंतक टीव्हीच्या फर्स्ट बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 8 वरांचेर लायव्ह. गोयच्या मुखेल शारांच्यो खबरो पळया 10 AM बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 10 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टाइम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपारच्या 3 पळयात गोमंतक टीव्हीचे खाशेले खबरां बुलेटिन 3 PM बुलेटिन लायव्ह. नव्यो खबरो नवो विचार पळयात गोमंतक टीव्ही गोयच्या आवाज. गोयच्यो 25 महत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरां भितर पळया टॉप 25 लायव्ह. कितें घडटा गोंयच्या आणि देशाच्या राजकारणात पळयात इनसायड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो महत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लायव्ह. गोयच्या गावांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोयचो. गोमंतक टीव्ही प्रायम टाइम लाईव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही गोयच्या आवाज. गोंयांतल्यो ताज्यो आनी म्हत्वाच्यो खबरो गोमंतक टीव्हीच्या फर्स्ट बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 8 वरांचेर लायव्ह. गोयच्या मुखेल शारांच्यो खबरो पळया 10 AM बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 10 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टाइम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपारच्या 3 पळयात गोमंतक टीव्हीचे खाशेले खबरां बुलेटिन 3 PM बुलेटिन लायव्ह. नव्यो खबरो नवो विचार पळयात गोमंतक टीव्ही गोयच्या आवाज. या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज.
नमस्कार, गोमंतक टी विशय तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार. हांव दिप्ती काकोडकर. आयच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया मुखेल खबरो. गरमेन नाकापुरो केल्ल्या गोंयकारांक पावसान दिली थाकाय. उत्तरे सयत दक्षिण गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांत पावसान लायली हजेरी. खेळा संघटनेच्या असहकार्याक लागूनच राष्ट्रीय खेळा सर्तीत ना गोंयचो एकूय पंगड. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान खेळा संघटनांचेर पेटयलो फार. बागा खाडयेन बुडून बंगालच्या नागरिकाक आयले मरण. नुस्तेमार बोटीचेर आशिल्लो कामाक. मोपाच्या टॅक्सीकारांचो प्रश्न बेगीनूच जातलो सुटाव. येरादारी मंत्री माविन गोदिनोचें आश्वासन. सोनसड्याच्या कोयराचेर कापेत घालपाच्या कामाक जाली सुरवात. पावसान कोयर व्हांवन सकयल येवचो न्ही म्हणून घेतल्या जतनाय. आनी लोकांमदी जागृताय केल्या उपरांतूच मोबायलाचेर धाडटले तालाव, सांगता येरादारी मंत्री माविन गोदिनो. आता खबरो विस्तारान. हवामान खात्याचो अदमास खरो थारलो. उत्तर आनी दक्षिण गोंयांत कांय वाठारांत पावसान हजेरी लायली. थंड शीतळ वाऱ्या सयत मडगांव वाठारांत उटंगराचो पावस पडलो. कांय वाठारांत उटंगराचो पावस तर कांय वाठारांत मोतयांचो पावस शिरशिल्लो. हवामान खात्यान गोंया खातीर येल्लो अलर्ट जारी केल्लो. बंगालच्या दर्यांत वादळावरी स्थिती निर्माण जाल्या. ताका लागून गोंयानूय पावसाची शक्यताय आशिल्ल्याचें हवामान खात्यान कळीत केलां. आयज आनी फाल्यां कांय वाठारांत पावस पडूं येता असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. नुस्तेकारांनी खोल दर्यांत वचचें न्ही अशी शिटकावणी लेगीत हवामान खात्यान दिल्या. गोंयाक राष्ट्रीय खेळा सर्तीचें येजमानपद मेळ्ळां हें सुमार 8 वर्सां फाटीं राज्याक कळिल्लें. तरी लेगीत गोंयचो एकूय पंगड खेळा सर्तीत कित्याक ना अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत विचारता. खेळ संघटना खेळ प्राधिकरणाच्या बसकांक हाजेरी लायतालो खरो, मात खेळ सोडून हेर गजालींचेर चड लक्ष दिताल्यो. घडये अशेच खातीर राष्ट्रीय खेळा सर्तीच्या खंयच्याच खेळांत वांटेकार जावपाक गोंया कडेन प्रशिक्षीत पंगड ना अशें म्हणीत मुख्यमंत्र्यान नाराजी उक्तायली. कारण फक्त सरकारान इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार केले म्हणून जावचें ना. आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करता, आमी कोचीसूय दिता, आमी बेस्ट ऑफ द बेस्ट पीई टिचरूय दिता. पण तरी सुद्दां आमचे कडेन बरो टॅलंट आसतले खेळगडे कमी तयार जाता. आमी जेन्ना नॅशनल गेमीक वता, म्हणजे येता त्या ऑक्टोबरांतल्यान जेन्ना आमी नॅशनल गेम्स आणि नॅशनल गेमी 37 नॅशनल गेमीक जर 42 वेगवेगळे डिसिप्लीन खेळ आमी खेळा मेळार खेळटले आसत जाल्यार आमी फाटली जेन्ना 6 वर्सां सातत्यात म्हणटा नॅशनल गेम्स येतल्यो जाल्यार म्हाका दिसता सगळ्या असोसिएशनाची जबाबदारी आशिल्ली त्या नॅशनल गेम्सा खातीर आपली टीम रेडी करपाची. असोसिएशन प्रत्येक फावटी एसएजीच्या मिटिंगेन बसता तेन्ना आमकां बाकीच्योच गजाली सांगता, पण तांच्यांनी आपली रिस्पॉन्सिबिलिटी तितक्याच पद्दतीन सांबाळपाक जाय. नॅशनल गेम जातले आमकां म्हाका दिसता 8 वर्सां पयलीं कळ्ळें गोंयांत नॅशनल गेम जातले म्हणून. प्रत्येक म्हणजे टिका करप सोंपें आसता, कोणी खंय रे म्हणजे नॅशनल गेम पोस्टपोन जायत आसा, पण नॅशनल गेम जर येतली आसत तुमकां खबर आहा जाल्यार त्या असोसिएशनांनी सगळ्यांनी फुडें वचून सगळ्यो टिमी रेडी जाय आशिल्ल्यो. आज स्पोर्ट्स मिनिस्टराक ताच्या खातीर टीम सोदची पडपाक जाय नासली. इट इज देअर रिस्पॉन्सिबिलिटी. म्हणजे असोसिएशनांनी फुडें करून आपल्यो टिमी जर रेडी केल्ल्यो जाल्यार इजिली आज गोंयचे आमचे वेगवेगळे भुरगीं आमची ही त्या नॅशनल गेमीन पार्टिसिपेट जावपाक जाय आसली, खेळपाक जाय आसली. आनी तीच अपेक्षा म्हणजे सरकारचो मुख्यमंत्री ह्या नात्यान म्हजी आसा. कारण आमकां सगळ्या क्षेत्रात भुरग्यांक फुडें हाडपाक जाय आनी तें काम आमी सातत्यान करीत आसा. खेळपा खातीर ऑलमोस्ट आमची तयारी पुराय जाल्या आणि ऑक्टोबरांतल्यान नॅशनल गेम्सच्यो थोड्या दिसाच्या भितर डेटूय डिक्लेअर जातले. बट त्याचो आस्वाद घेता आसतना तेच्या पासून स्पिरीट घेता आसतना नवीन खेळगडे तयार जावपाक जाय. हाच्या खातीर सातत्यान आमचो प्रयत्न आसा आणि तुमी सगळ्यांनी म्हणजे पेरंट्सांनी गोंयच्या आपल्या भुरग्यांक नॅशनल गेम्स ज्यो पळोवपाकूय धरचे, पळोवपाकूय हाडचे, जेणे करून तांच्यांनी तेच्या पासून प्रेरणा घेवन आनीकूय अशा पद्दतीचे खेळगडे जे आसा हे तयार जावपाक जाय. हे खातीर आमी सातत्यान काम करपाक जाय. मंगळारा दनपारां बागाच्या खाडयेंत बुडून बंगालच्या एका तरणाट्याक मरण आयलां.
मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण बंगाली तरणाटो बागा वाठारांतल्या नुस्तेमारी बोटींचेर कामाक आशिल्लो. ह्या प्रकरणाचो पंचनामो कळंगूट पुलिसांनी केलो आनी कूड फुडल्या तपासा खातीर हॉस्पिटलांत दाखल केल्या. मोपा विमानतळाचेर ब्लू कॅब टॅक्सी कावंटर चालीक लागल्या उपरांतूच पेडणेकारांचो टॅक्सी विशीं सुटावो जातलो अशी म्हायती येरादारी मंत्री माविन गुदिनो हांणी दिल्या. पेडणेचे जे कांय वेचींग टॅक्सीकार टॅक्सी आंदोलन करतात तांकां जाय ते प्रमाण आयत्या वेळार रोखडोच टॅक्सी स्टँड सरकार दिवपाक शकना अशें मंत्री माविन गुदिनोन स्पश्ट केलां. बट देर इज अ लॅक ऑफ डायलॉग म्हणटा तुमच्या भितर आनी गव्हर्मेंट आनी टॅक्सीकारा भितर लॅक ऑफ डायलॉग आसल्या भितर खूप कुफुसाव हांव जाता. हें मानता रेडी ना. जेन्ना तेणी अपॉइंटमेंट मागलो हांवें ताबडतोब अपॉइंटमेंट दिला. काल अपॉइंटमेंट मागला. आतां म्हाज्या ऑफिसान सेक्रेटरीएट ऑफिसान आसतले. पण फायनली तुमी सांगूंक जाय न्हू आमकां तेंचो डिमांड कितें बिकॉज यू आर द मिनिस्टर आनी तेंचो डिमांड तांकां कावंटर जाय म्हूण ते एग्री जाला आनी आमी वेवस्थीतपणे आतां सांगला मरे तांकां कावंटर कसो दिवपाचो. ते ओन्ली थिंग ते म्हणटाले आत्तां जाय, फाल्यां जाय, परवां जाय, तशें जायना न्ही. सर्टन फॉर्मेलिटीज आर टू इन दॅट नोटिफिकेशन हॅज टू बी इश्यूड. फर्स्ट ऑफ ऑल मोपा हॅज टू बी डिक्लेअर्ड एज अ ब्लू कॅब टॅक्सी स्टँड. तें नोटिफिकेशन येवपा जाय. मोटर व्हेकल एक्ट एमेंड करपा जाय कित्याक सद्या आसा ते ब्लॅक एंड व्हायट येलो एंड ब्लॅक आशिल्ले ते आमी चेंज करपा जाय. सो दॅट वी आर डुईंग नो. देर वॉज अ फियर इन देयर माइंड सेइंग दॅट तुमी फकत उलयता फुडें कांय जायना आसलें. ना आनी हें कशें जालें एक दिसाचो प्रोसिजर हो. तुका जाय जाल्यार फायल आय वील प्रेस इट बिफोर. आतां RTI मागल्यारूय तुमकां दिश्टी पडटा फायल मुवमेंट इज कंटिन्युअस. इट हॅज टू गो टू वेरियस स्टेजीस. तेय आशिल्ले. ही हिमसेल्फ वॉज द विटनस वेन ऑल दिस वॉज डिसायडेड. टायम फ्रेम हांव सांगपाक शकना. एक दिसान 2 दिसान म्हाजे प्रयत्न चालू आसा टू डू इट एज सून एज पॉसिबल. म्हाका जाता तितले बेगीन एक्सपेक्टेड म्हणून म्हाजे सांगला एक 2-3 दिसां भितर कर म्हूण हांवें आदेश दिला म्हाजे डायरेक्टराक. पूण तो सांगता थोडी फॉर्मेलिटी आसता. नाजाल्यार कितें जाता आमी तरी खंयच्याय एक प्रोसिजर स्कीप केल्यार फाल्यां RTIचे तेंचेच मदें कोण मागून घेतलो आनी ते आमी इल्लिगल कितें केलां म्हणटले. सो अशें जायना. एक्सपेक्टेड केन्ना कितको म्हयने एक्सपेक्टेड केन्ना जातले एक काउंटर मेळटलो एक्सपेक्टेड डेट? आय थिंक इट विल नॉट टेक मोर देन 2 weeks. I am saying 2 weeks on the much higher side. It may happen in less than 1 week. That also I am saying. दर वर्सा प्रमाण अंदूय सोंसड्या वयल्या कोयराचेर कापेत घालपाक सुरवात केल्या. पावस पडून सोंसड्या वयल्या कोयरांत चिखल जावन प्रदूशीत जाता. ताका लागून पावसा पयलींच गोंय घन कोयर वेवस्थापन मंडळान ह्या कामाक सुरवात केल्या. ई चलना विशीं लोकांक सारकी म्हायती मेळ्ळ्या बगर ई चलन जारी करचे नात अशी म्हायती येरादारी मंत्री माविन गुदिनोन दिली. तशेंच जो मेरेन जाग्यार जाग्यार वेवस्थीत सायनेजीस लागनात आनी सगळें सारकें सिस्टमांत बसना तो मेरेन ई चलन लोकांक लागू करचे नात अशें मंत्र्यान सांगलें. ई चलनींग अजून आमी स्टार्ट केलें ना. आमी कितें डेट दिले 20th. आमी पब्लिसायज करून लोकांक एक्सप्लेन करूनच आमी ते लागू करतले. आतां इतले बेगीन आमी करना. वेन पीपल आर एज्युकेटेड आय हॅव टोल्ड देम इश्यू एडवर्टिजमेंट, गिव एड्स इन प्रिंट एंड विज्युअल मिडिया. ओन्ली देन वी वील इम्प्लिमेंट. कांयचे आमी इम्प्लिमेंट करपा ना. ओगीच बसले लोकांक खबर सुद्दां ना. सायनेजीस सारक्यो आसपा जाय. There have to be 2-3 signages that you are reaching area monitored by camera. Only then we will start implement. तेजे हुणे आमी करपाना. Okay. Don't worry on that. हर घर जल येवजण गोंयांत 24 वरां उदका पुरवण करपाक अपेक्षीत हाडल्या. ह्या येवजणे वरवीं कांय जाणांच्या घरांनी नळ पावल्यात मात नळाक उदक ना. जाल्यार कांय जाणांच्या घरांत अजून नळूय पावूंक ना असो आरोप रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो मुखेली मनोज परबान केला. भौशीक बांदकाम खात्या कडेन 2,800 कोटी निधीची तरतूद आसा मात ह्या पयशांचो उपेग उदका पुरवणेची सोय सारकी करपाक जायना. हे पयशे कमिशनाच्या नांवान नात जावपाचें कारस्थान सध्या सुरू आसूं असोय आरोप मनोजान हे वेळार केला. MLD 4 MLD 7 MLD 10 MLD असे शॉर्टेज आहा म्हणून सांगता. जेन्ना प्रेस क्वेश्चन करता तेन्ना तो सांगता मिनिस्टर सांगता की एप्रिलांच्यान उदक येतलें म्हणून.
जेन्ना गांवांत लोक विचारपाक वयता तेन्ना ते सांगता तुमकां लागून आमी न्यू प्लांट घालतात 15 mld घालता पळय 25 mld घालता पळय 30 mld कोण म्हणटा हेचो नाल फोडला कोण म्हणटा हेची पाटी लायला कोण म्हणटा आनी कितें आनी लोकांक उदक येतलें म्हणून जाल्यार हे 24 वरां वॉटर सप्लाय येता काय ना मॉनिटरींग कशें जाता आनी जर हे जाता जाल्यार लोकांक आपले कंप्लेनी घेवन कित्याक येवचें पडटा आयज सुद्दां हांवें पेडणे एक फोन केला एका वाड्याचेर लोकांक उदक नासलें तेंच्या कडल्यान आमकां फोन येयलो सो ही म्हाका फोन करून सांगचें पडलें आनी हेणी तें नोट करून घेतलें म्हणजे हेच्या वयल्यान इतलेंच प्रूव जाता की खंयच्या गांवांत वाड्यार उदक आसा काय ना हें चॅक करपाचो हो जो सिस्टम जो तो म्हणटा पळय 24/7 मॉनिटरींग सिस्टम हो ना सो ह्या बुकाचेर 2 जे बोके आसा 2 लाय आसा हे आयच्या दिसा आमी एक्सपोज केल्ले आसा हे कंटिन्युअस एक्सपोज जायत रावतले हर घर जल म्हणटा आनी आमी उदकाचें तांकां कनेक्शन टॅप वॉटर दिला म्हणून सांगतात आयज अशी घरां आसा ज्या घरांनी नळ म्हणटा तो घरान पळोवंक ना तेंचें फक्त काम पब्लीक बांयचेर आसतलें नाजाल्यार पब्लीक नळाचेर आसतलें पूण नाजाल्यार टँकराचेर आसतलें तेंच्या घरान नळ म्हणटा तो ना वॉश बेसीन म्हणटा तो ना शावर म्हणटा तो ना तेंच्या घरान बेजीक नळाची कसलीच वेवस्था ना आनी सरकाराचे PWDचे उदक तांकां ना सुद्दां एवरी इयर जो बजेट आसता ह्या सरकाराचो जो बजेट आसता PWDचो तो 2,500 करोडाच्या वयर आसता ह्या वर्सा तर तो बजेट ऑलमोस्ट 2,800 करोड आसा वर्सा म्हणल्यार 5 वर्सां जर तुमी कंप्लीट घेतले जाल्यार ऑलमोस्ट 13-14,000 करोड फक्त PWDचो बजेट आसा एका वर्साक जर 2,500 करोड 2,500 ऑलमोस्ट 3,000 करोड जर ह्या सरकाराचो बजेट आसा जाल्यार हो 3,000 करोड वयता खंय हे मिनिस्टरान आन्सर करपाक जाय सीएमान आन्सर करपाक जाय की हे पयशे वयता खंय हितून कोणाक कमिशन सेट आसा सीएमान कमिशन सेट आसा जाल्यार सीएमान सांगपाचें निलेश काब्रालाक जर कमिशन सेट आसा निलेश काब्रालाक सांगपाचें पंचायत लेवलाचेर जर तुमकां कमिशन दिवपाक जाय तें तुमी सांगपाचें पूण लोकांक क्लियर करचें की हे 2,800 करोड जे वर्साक येता PWDक ते वयता खंय रोडाकूय तुमच्या पाट पडला उदकाकूय तुमची पाट पडला जाल्यार हे 3,000 करोड आमच्या टॅक्स पेयराचो पयसो वयता खंय गोंयांत 297 सक्रिय कोरोना दुयेंती आसात फाटल्या 24 वरांत 631 कोरोना चांचण्यो जाल्यो हातूंत 52 पॉझिटिव्ह कोरोना दुयेंती मेळ्ळे आतां मेरेन 4,014 जाणांक कोरोना दुयेंसान मरण आयलें तशेंच आतां मेरेन गोंयांत 2,62,732 जाणांक कोरोनाचो संसर्ग जाल्लो हातूंतले 2,58,439 जाण उपचारा उपरांत बरे जाले दत्तोपंत ठेंगडी राष्ट्रीय बोर्ड वेगवेगळ्या वाठारांत वचून प्रशिक्षण दिवपाच्यो कार्यावळी आयोजीत करता तशेंच संघटकीय क्षेत्राच्या ज्ञानाचें मार्गदर्शन करतात बेरोजगारांचें प्रमाण वाडत आसा हो हेतू नदरे मुखार तांकां ह्या बेरोजगारींतल्यान कशें मुक्त करपाचो यत्न ह्या बोर्डान चालू केला तशेंच लोकांक प्रोत्साहन करपाचो वावर हो दत्तोपंत ठेंगडी राष्ट्रीय बोर्ड करता ह्याच संदर्भांत मंगळारा सचिवालयांत तांची बसका जाली हमारा बोर्ड जो देश की 120 करोड़ वर्किंग एज पॉपुलेशन है उनका जो स्किल है बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो उनको अनस्किल्ड कहा जाता है तो उनका स्किल हम रिकॉग्नाइज करेंगे RPL रिकॉग्निशन ऑफ प्रायर लर्निंग एक वो काम जो संगठित क्षेत्र में काम करते हैं मजदूर कामगार उनका अप स्किलिंग करना रीस्किलिंग करना और जो केंद्र सरकार की विभिन्न कल्याणकारी योजनाएं हैं श्रमिकों के लिए उन योजनाओं में लोगों को जोड़ना उसका भागीदारी बनाना भागीदार करना तो ऐसे 3 यूनिक इनिशिएटिव और प्रशिक्षण और विकास ये वर्क प्लेस पर हो इस नए इनिशिएटिव को इस नए प्रयोग को लेकर के डिजिटल प्लेटफॉर्म से डिजिटल लिटरेसी के इनिशिएटिव के साथ शिक्षण संस्थानों और देश के तमाम सारे जन संगठनों को साथ में लेकर के समूचे जो कामगार समाज है उनके प्रशिक्षण और विकास ये काम हमारे बोर्ड का है उस दिशा में हम आगे बढ़ रहे हैं गोवा रीजन है हमारे बोर्ड का
उस रीजन में भी यहाँ के हमारे स्टेक होल्डर्स के साथ अभी जो हम मिले हैं कि उन सब का भी सहभाग इस काम को आगे बढ़ाने के लिए मिले। दत्तोपंत ठेंगडी नॅशनल बोर्ड फॉर वर्कर्स एड्युकेशन रिजनल डायरेक्टरेट गोवा सदोदीत अशा कार्यशाळा गांवांनी वचून घेत आसता आनी गांवांचे जे वर्कफोर्स आसा एका फ्रंटलायनीर हाडपाचो प्रयत्न तांचो आसता। सो हे कितकीच तरी वर्सां आनी म्हाका खूब प्रावड फील जाता की आमचे जे बोर्ड आसा हे बोर्ड हो पायोनियर आसलो आनी ह्या गोंयचो प्रथम जो सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा तो हो म्हाज्या बोर्डाच्या आनी म्हाज्या माध्यमांतल्यान जाल्लो आसा हें सांगपाक म्हाका खूब गर्व दिसता। आमी गांवांनी वचून सगळे जे वर्कफोर्स आसा आमच्या देशाचो एका आमी भायर काडून तांचें ट्रेनिंग करून तांकां फुडें काडपाचो जो प्रयत्न एक करता आनी तांकां परत संघटीत करून तांचें कार्य जें आसा तांकांय 2 पयशे मेळचे लायव्हलीहूड दिवपाचें जें काम करता एका म्हाका दिसता सगळ्या गांवांच्या वाठारांत फायदो जातलो तशेंच संघटीत क्षेत्रांत आमी वचून जो ट्रेनिंग दिता तो आमचो संघटीत क्षेत्रांतलो जो वर्कफोर्स आसा ताका तेचे कडेन जे स्किल्स आसा ते सॉफ्ट स्किलाच्या माध्यमांतल्यान आनीकूय दुसरे भशेन तेंचे कडेन एक पळोवन वेगवेगळे जे गव्हर्मेंटाचे स्किम्स आसा आनी गव्हर्मेंटाचे जे कोड्स आसा जे टायम टू टायम चेंजीस जाता हेची माहिती तशेंच लेजिस्लेशनाची माहिती आमी तेंचे पर्यंत दिवपाचो प्रयत्न करता। तो लायव्हलीहूड ज्ञान आनी बाकीच्या हितूनच्यान म्हाका दिसता समाजाचो खुबसो असो जो वर्किंग समाज आसा ताचो फायदो जातलो। मध्य प्रदेशातल्या खरगोन जिल्ह्यात पुलावयल्यान बस कोसळिल्ल्यान 22 जाणांक मरण आयलां जाल्यार कितलेशेच प्रवाशांक गंभीर दुखापत जाल्या। बशीत सुमार 50 प्रवाशी आशिल्ले। बस इंदोरांतल्यान खांडवाल वतना हो अपघात घडलो। अपघातात मरण आयिल्ल्या प्रवाशांक 4 लाख रुपया, गंभीर दुखापत जाल्ल्यांक 50,000 रुपया जाल्यार किरकोळ दुखापत जाल्ल्यांक 25,000 रुपयांची आर्थीक मजत करतले अशें मध्य प्रदेशाच्या सरकारान जाहीर केलां। अपघात कसो जाले हे विशींचें कारण अजून समजूंक ना। दवर्लीची कुमरा जर सामकी प्रदूषित जाल्या थंय व्हडा प्रमाणात कोयर सांचून रावला। लोक जाय तसो कोयर हांगा हाडून उडयल्यान झरीचें उदक प्रदूषित जालां। ह्या झरीत व्हडा प्रमाणात जलर्पण वनस्पती जाल्या ती पावसा पयलीं काडपाची गरज आसा। तशेंच तातूंतल्यो प्लास्टीक पिशवी आनी हेर कोयर काडून ही जर पावसा पयलीं नितळ करची अशी मागणी दवर्लेचो समाज वावुरपी आनंद सावंत हांणी केल्या। ही जर परतुगे टायमा वयली तेन्ना आमी हांगा पयलीं भुरग्यां सगळे खेळटाले, हांगा भुरगे उडी मारताले, न्हाताले, लोक हांगा कपडे मेळटाले आनी जर बरी व्हांवताली आनी सामकी निवळ जर आशिल्ली ती। आतां कितें जालां कोण हेर कांय एक्शनूच घेयना, पंचायती जर पडना वचना हांगासर कळ्ळें। तेन्ना हांव कितें म्हणटा ही जर आतां बरी निवळ करपाक जाय आशिल्लें। मदीं तेणें 2-3 म्हयने जातले तेणें आमगे आमदार उल्हास सुयेकरान हाका सुभाष शिरोडकार हाडलेलो हांगासर। तें कितें जालें आमकां कांय खबर ना, पूण हांव कितें म्हणटालो पावसा पयलीं जर निवळ केल्यार ती बरी पडटना। लोक कितें जाता भायले बी हाडून सगळ्यांक घाण उडयता आनी ते मागीर व्हांवून जाल्यार शेतान वयता आनी शेतकारूय बोवाळ मारता मागीर तेन्ना जाता तितली बेगीनी जर हेंच्यांनी आमदार उल्हास सुयेकरान मुखार सरून जाता तितली बेगीन निवळ करून घेवची पावसा पयलीं। कर्नाटक विधानसभा वेंचणुकेच्या दिसा पगारी सुटी दिवपाच्या निर्णयाचो मंत्री माविन गुदिनून समर्थन केलां। गोंय विधानसभा वेंचणुकेच्या दिसा महाराष्ट्र सिंधुदुर्गाच्या वेंचणूक अधिकाऱ्यानूय अधिसुचोवणी काडून मतदानाच्या दिसा सुटी दिल्ल्याचें माविन सांगता। तशेंच कर्नाटकानूय सुटी दिल्ल्याचें ताचें म्हणणें आसा। अरे हॉलिडे केले म्हणजे हेवन्स हॅव काउंट डावन आख्खो संवसार म्हणजे कितें तरी वायट जाल्ल्या भाशेन पळय म्हाजे कडेन सर्क्युलर आसा 10th फेब्रुवारी ऑफिस ऑफ चीफ इलेक्टर महाराष्ट्र डिक्लेरेशन ऑफ ग्रांट ऑफ पेड हॉलिडे एम्प्लॉय डेट ऑफ पोलिंग हे सिंधुदुर्ग सन म्हणजे महाराष्ट्र गव्हर्मेंटाचे कन्नडान आहा पळय दिस इज इन कन्नड मागीर हे अंडर नेगोशिएबल इंटरव्यू वोटर्स ऑन दीस बेंगलोर चीफ इलेक्टरल ऑफिसर कर्नाटका म्हणजे इट हॅज ऑलवेज हॅपन हे पाटी वेगळे आमी करूं ना जे तेय हॉलिडे त्या स्टेटीन डिक्लेअर करता आमचें इलेक्शन आसता तेन्ना पळय डेट सुद्दां 10th फेब्रुवारी 2022 इलेक्शन केन्ना जाल्लें म्हाका खबर आहा 14th फेब्रुवारी सो हें कांयच्या कितेंय उलयलें बुरयलें आज आनी थोडे पेपरान सारकी हेडलायन म्हणजे
आमचे मान्य मुखेलमंत्र्यान त्याच्या सरकारान आमी कितें वायट केल्ल्या भशेन. करंजळे वाठारांत मंगळारा गाडयेक अचकीत उजो लागलो. उजो लागिल्ल्यान पुराय गाडी लासून गोबर जाली. थळाव्या लोकांनी उजो पालोवपी दळाक कळीत केल्या उपरांत तांणी गाडयेक लागिल्लो उजो नियंत्रणात हाडलो. मात नेमको उजो कसो लागला हाच्या फाटल्या कारण स्पश्ट जावंक ना. फातोर्ड्यात 6 म्हयन्यां परस चड वेळ सीसीटीव्ही कॅमेरा बंद पडिल्ल्यान अपघातांचें प्रमाण वाडपाक लागलां. तशेंच येरादारीची खोयणी लेगीत जावपाक लागल्या. देखून मडगांव नगरपालिकेचेर थळाव्या लोकांनी तिडक उक्तायल्या. येरादारी नियंत्रणाक हाडपाक लागून रस्त्याचेर घाल्ल्या सीसीटीव्ही कॅमेराचेर पुरायपणान दुर्लक्ष केलां असो आरोप थळाव्यांनी नगरपालिकेचेर केला. देखून नगरपालिकेन बेगोबेग कारवाय करपाची मागणी लेगीत थळाव्यांनी ह्या वेळार केल्या. हे जे ट्रॅफिक सिग्नल आसा आज तुम्ही पळयता हे 6 म्हयने जाले आतां ऑलमोस्ट ते सिग्नल चलना सारके. दिसान दीस एक्सिडेंट जायत वयता. हे सिग्नल आमच्या आमदारान जेन्ना मंत्री जाल्लो 2017 तेन्ना तांणी वी फॉर फातोर्डा विजय सरदेसाय इनिशिएटीव ते हेचेर घातलेले आनी ते एजन्सी दिल्ले आपले स्वता पयशान तेणें घायल्ले आनी 5 वर्सां एजन्सी कडेन कॉन्ट्रॅक्ट केलो. तेंचे फूल मेंटेनन्स एन्युअल मेंटेनन्स करताले. पण आज जेन्ना 5 वर्सां जालीं जाल्यार ते एजन्सीक एक एन्युअल मेंटेनन्स कॉन्ट्रॅक्ट म्हूण करपाक जाय आसता थ्रू म्युन्सिपालिटी आनी ते तेंचे फुड्यान गेल्ले कोणा फुड्यान म्युन्सिपालिटी फुड्यान. पण म्युन्सिपालिटीन तांकां सांगलें की तेजी हे आमी सारकी करतले म्हणून. मागीर तेन्ना आतां म्युन्सिपालिटीन आमी एक रेजोल्युशन घेतलें वो कितें घेतलें जाल्यार आमची म्युन्सिपालिटी मिटिंगूच जायना. लास्ट ऑर्डिनरी मिटींग जाल्ली 9 डिसेंबराक. आयज आहा 9 मे. ऑलमोस्ट 6 म्हयने जाले. आनीक आतां ते हेजे सीपीन जेन्ना प्रेस कॉन्फरन्स घेयल्ले सीपीन सांगलें की आमचे सिग्नल चलनाय म्हणून तेंचो MLA दिगंबर कामतबाब मागीर दामू नायक आनी सगळे मेळून तेंच्यांनी सिग्नल सारके केले म्हणून प्रेस घेतलें. पण 2 दिसान जाले. 2 दीस सिग्नल उरले. तिसरे दिसासान परतून बंद. ही सिग्नल बंद जाल्यार 6 म्हयने मायज जाले. हिंगा एवरीडे एक्सिडेंट जातात. हांव नको कोण बंद करता तो सारकी जाता. एक दीस चलता बंद पडटा. मुगेलें ऑफिस आहा हिंगा मुखल्यान आनी हो फुडें आमच्या सायडीचो डेली एक्सिडेंट आहाय. डेली नोबडी इज बॉदर्ड. सो वी शूड डू समथींग अबाउट इट. जायना ना जाल्यार आनी पुलीस आतां हिंग उबी रावता तालांव दिता. हे मातशें सारके जाग्यार घालपाक जाय. चड तेंप जाला आतां. वाडटे गरमेक लागून फाटल्या कांय दिसांच्यान शीतपेयांक मागणी वाडल्या. कालोर सोंसून नजो जातकीच दर एकल्याची पावलां शीतपेयांचे गाडे आनी दुकानां कडेन वळपाक लागतात. दिवचले वाठारांत वचत थंय हेंच चित्र पळोवपाक मेळटा. हवामान बदलाक लागून फाटल्या 2 दिसांच्यान उश्णतायेचें प्रमाण हिसपा भायर वाडलां. पर्यटन स्थळ म्हूण फामाद आशिल्ल्या मये तळ्याचेरूय सध्या शीतपेयांक खासा करून लिंबू सोडाक प्रचंड मागणी आसा. गर्दी फुडें लिंबू सोडा करपी दुकानदारांक सवड लेगीत घेवपाक मेळना. ह्या दिसांनी गरमी खूप वाडलेली आहा. 2 दीस अशें अनुमान आहा की पावस पडटलो म्हणून. पावस काय पडूंक ना पूण गरमी भरपूर वाडल्या. खंय वचत थंय कोल्ड ड्रिंक्स हाऊस थंय गर्दी आसता. सध्या लिंबू सोडा लस्सी हाका खूब डिमांड आसा. सो वचत थंय लोक पळोवंक मेळटा लिंबू सोडा. कोल्ड ड्रिंक्स घेवच्या परस लस्सी लिंबू सोडा प्रिफर करूंक जाय. हेल्थ तें बरें आहा. त्या गरमेन उश्माघात जावंक शकता. त्या खातीर लस्सी किंवा कोकोनट वॉटर लिंबू सोडा हे हेल्दी फूड आहा. इंडियान जाला. इवन महाराष्ट्रान खंय 42 पर्यंत टेम्परेचर गेल्ले आहा आनी कांय उश्माघातचे प्रकारय जाल्ले आहा. सो लोकांनी काळजी घेवंक जाय. दनपारां फिरूंक जायना.
दिवचल शहरातल्या रोलिंग मिल मुस्लिमवाडा वाठारात सध्या कोयऱ्याची व्हड समस्या उपरासल्या. रस्ते कुशीक आणि लोकवस्ती लागीं कोयर कोसून वातावरण प्रदूषित जाला. देखून रस्त्यांनी अवज करप्यांक नाक दाबून धरचें पडटा. कोयर कुशिल्ल्यान जळारांय वाडल्यात. रोगराय पातळपाची भिरांत लोकां मदीं पसरल्या. हे समस्ये कडेन कोणूच लक्ष दिनात. देखून लोकांनी नाराजी उक्तायल्या. हांव सध्या दिवचल शहरांतल्या रोलिंग मिल वाठारांत आसा. तुम्ही पळोवंक शकता म्हज्या फाटले वटेन रस्त्या कुशीक कोयर कसो साचला तो. फाटल्या कितल्याशेच दिसाच्यान ही समस्या आसा. हो कोयर सध्या कुसून उड्डाणी पडल्यात. देखून रोगराई पातळपाची भिरांत लोक उक्तायतात. हो कोयर उखलपा कडेन कोणूच लक्ष दिनात. ताका लागून लोकां मदीं नाराजी पातळ्ळ्या. गोमंतक टुडे हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. दिप्ती तुमचो निरोप घेता. रोखडेच पळयात आवाज गोंयचो हे बुलेटिन. खंयच वचूं नाकात. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. गोंयच्यो 25 महत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरां भितर. पळयात टॉप 25 लायव्ह. कितें घडटा गोंयच्या आणि देशाच्या राजकारणात. पळयात इनसायड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो महत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लायव्ह. गोंयच्या गांवांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोंयचो. गोमंतक टीव्ही प्रायम टायम लायव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही. गोंयांतल्यो ताज्यो आनी महत्वाच्यो खबरो गोमंतक टीव्हीच्या फर्स्ट बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 8 वरांचेर लायव्ह. गोंयच्या मुखेल शारांच्यो खबरो पळयात 10 AM बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 10 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपारच्या 3 पळयात गोमंतक टीव्हीचे खाशेले खबरां बुलेटिन 3 PM बुलेटिन लायव्ह. नव्यो खबरो नवो विचार पळयात गोमंतक टीव्ही. गोंयच्यो 25 महत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरां भितर. पळयात टॉप 25 लायव्ह. कितें घडटा गोंयच्या आणि देशाच्या राजकारणात. पळयात इनसायड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो महत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लायव्ह. गोंयच्या गांवांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोंयचो. गोमंतक टीव्ही प्रायम टायम लायव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही. गोंयांतल्यो ताज्यो आनी महत्वाच्यो खबरो गोमंतक टीव्हीच्या फर्स्ट बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 8 वरांचेर लायव्ह. गोंयच्या मुखेल शारांच्यो खबरो पळयात 10 AM बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 10 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपारच्या 3 पळयात गोमंतक टीव्हीचे खाशेले खबरां बुलेटिन 3 PM बुलेटिन लायव्ह. नव्यो खबरो नवो विचार पळयात गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतगीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात.
आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोयच्या प्रजेचो आवाज. नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर माय मोगाचो येवकार. हांव गौरीश परबामणकर. गांवगिऱ्या वाठारांतलो खबरो म्हणजे आवाज गोंयचो ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं हेडलायन्साचेर नजर मारुया. गरमेन नाका पुरो केल्ल्या गोंयकारांक पावसान दिली मातशी थकाय. उत्तरेसयत दक्षिण गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांत पावसान लायली हाजेरी. दिवचले रस्त्या कुशीक साचल्यात कोयराच्यो राशी. ताका लागून रस्त्या वयल्यान यो वच करप्यांक जाता कोयराचो त्रास. कुडकाच्या रस्त्याचे काम 10 दिसां भितून जातले पुराय, सांगता आमदार विरेश बोरकार. फातोर्डेचो सिग्नल करा दुरुस्त. नगरसेवक निमिशा फालेरोची मागणी. मंडूर दोंगराक उजो घालप्याक रान खात्यान केली अटक. आमदार विरेश बोरकाराच्या हस्तक्षेपा उपरांत केली ही कारवाय. आणि दवर्लेची जी झर आसा ती करात निवळ, थळाव्या लोकांची मागणी. आणि आता खबरो विस्तारात. गोंयांत सध्या प्रचंड गरमी वाडला. म्हणजे केन्ना एकदाचो पावस पडटा अशें गोंयकारांक जाल्लें. त्याच बरोबर बंगालच्या दर्यांत वादळावरी स्थिती निर्माण जाल्ल्या कारणात गोंयांत पावस पडटलो असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायल्लो तो खरो थारलो. उत्तर आनी दक्षिण गोंयांत कांय वाठारांत पावसान हाजेरी लायली. थंड शीतळ वाऱ्या सयत मडगांव वाठारांत उटांगराचो पावस पडलो, तर कांय वाठारांत मोतयाचो पावस शिरशिल्लो. म्हणजे पणजे आनी तालिगांव ह्या भागात मातसो पावस पडलो. पावसान व्हडलीशी हाजेरी लावंक ना, पूण गरमी मात अजून जाता. हवामान खात्यान गोंया खातीर येल्लो अलर्ट जारी केल्लो. बंगालच्या दर्यांत वादळावरी स्थिती निर्माण जाल्या. ताका लागून गोंयानूय पावसाची शक्यताय आशिल्ल्याचें हवामान खात्यान कळीत केलां. आयज आनी फाल्यां कांय वाठारांत पावस पडूं येता असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. नुस्तेकारांनी खोल दर्यान वयचे न्हू अशी शिटकावणी हवामान खात्यान दिल्या. दिवचल शारांतल्या रोलिंग मिल मुस्लिमवाडो वाठारांत सध्या कोयराची व्हडली समस्या उप्रासल्या. रस्त्या कुशीक आनी लोकवस्ती आशिल्ल्या जाग्यार कोयर कुसून वातावरण जें आसा तें प्रदुशीत जालां. देखून रस्त्यान यो वच करप्यांक बरो त्रास जाता. कोयर कुशिल्ल्यान जळाराय वाडल्या. रोगराय पातळपाची भिरांत लोकां मदीं पातळ्ळ्या. ह्या समस्ये कडेन कोणाचेंच लक्ष ना, देखून लोक नाराजी उक्तायतात. हांव सध्या दिवचल शारांतल्या रोलिंग मिल वाठारांत आसा. तुमी पळोवंक शकता म्हज्या फाटले वटेन रस्त्या कुशीक कोयर कसो साचला तो. फाटल्या कितल्याशेच दिसाच्यान ही समस्या आसा. हो कोयर सध्या कुसून उड्डाणी पडल्यात. देखून रोगराय पातळपाची भिरांत लोक उक्तायतात. हो कोयर उखलपा कडेन कोणूच लक्ष दिनात. ताका लागून लोकां मदीं नाराजी पातळ्ळ्या. फाटलीं 5 वर्सां जालीं कुडका वाठारांत रस्तो जावचो अशी मागणी विशेष श्रमतेच्या मंगेश कुट्टीकारान केल्ली. पूण विरोधकांनी कांय कारणां खातीर हो रस्तो आडावन दवरिल्लो. सांत आंद्रेचो आमदार विरेश बोरकारान हो विशय आतां प्राथमीक पावण्यार घेवन फुडल्या 10 दिसां भितून कुडका वाठारांत रस्तो उपलब्ध करून दिवपाचें उतर दिलां. मंगळारा ह्या रस्त्याच्या कामाचो शुभारंभ जालो. मातयेचो रस्तो आशिल्ल्यान रस्त्यान यो वच करप्यांक त्रास जातालो अशें मंगेश कुट्टीकारान सांगलें.
आमच्या सायडीकूच आसा तो मंगेश कुट्टीकर आसा तो फिजिकली डिजेबल आसा पण हेजेर खुबशे प्रयास केले. हांगा खूब अशे पॉलिटिक्स जाले ते पॉलिटिक्स खरें म्हटल्यार जावपाक जायनासले कित्याक तो फिजिकली डिजेबल आसा आनी तांकां मिन्स कोण फिजिकली डिजेबल्ड आसा तांकां खरें म्हटल्यार बेग्यानच्या बेग्यान मिन्स प्रायोरिटीचेर कामां जावपाक जाय आनी प्रायोरिटीचेर ती घडपाक जाय. मात हांगा खुबशे प्रयास केले डिले करपाचे, फुडें व्हरपाची, काम आडोवन दवरपाचें हें खूब जालें पूण आमी तें सक्सेसफुल्ली आयज हें काम सुरवात आयज केल्ली आसा आनी विथीन नेक्स्ट 10 to 10 days तें काम जातलें. खुबश्यो आडखळी हाडटा आनी थोडे जाण जो एक्स MLA आसा तो वचून बसता बसून हें तुमकां कोण सांगिनासतलो वचून आडोवपाक लागून बसता. स्पेशली हांव मुद्दम सांगूंक सोदता कित्याक एवरी टायम तो म्हणटा की एक टेंडर दाखया, एक टेंडर फ्लोट केलो तो दाखया, एक वर्क ऑर्डर दाखया, तुमी केल्या ती. पण हांव सांगूंक सोदता ही वर्क ऑर्डरी कशी आडोवपाक जाय हे वचून बसता एक वर लज नासलेल्या भशेन आयज ताका भायर दवरिल्लो आसा, लोकांनी भायर दवरिल्लो आसा. मात लज नासलेल्या भशेन हो वचोन थंय बसता आडोवपाक लागून, स्पेसिफिकली आडोवपाक लागून कामां करपाक लागून न्हू. जावं तेणें केलें नाल्यार तेणें दाखोवन दिवची की आपणान ही कामां केल्या म्हणून. तो एवरी टायम ह्या एक वर्सा भितर तो कितले फावटी खंयचे मिनिस्टरा कडेन वचोन बसता ही कामां आडोवपाक लागून. आनी आमकांय खबर आसा बट आमी हें सोचून घेवपाचें ना. आमकांय खबर आसा कशी कामां करून घेवपाची आनी कशी करून घेवपाक जाय ती. आनी हेज्या फुड्यांनी अशेंच जातलें आमी कामां कित्याक प्रत्येक जनतेचो पयसो आसा, प्रत्येक लोकांचो पयसो आसा आनी हो लोकांचो पयसो जो आसा तो खरें म्हटल्यार हे डेव्हलपमेंटल वर्काक मेळपाक जाय. हो तेजो पर्सनल पयसो न्हू, जावं BJPचो पक्षाचो पर्सनल पयसो न्हू, हो प्रत्येक गोंयकाराचो पयसो आसा. ह्या टॅक्स पेयर्स मनशाचेर हें जें काम आसा तें सुरवात जाल्लें आसा. फातोड्या सिग्नल बंद पडून 6 म्हयने जायत आयले. विजय सरदेसायान मंत्री आसतना हे सिग्नल घातिल्ले. उपरांत 5 वर्सां ताणें एका खाजगी एजन्सी वरवीं सिग्नलाची दुरुस्ती केली पूण त्या उपरांत पालिकेन सिग्नलाच्या दुरुस्ती कडेन पुरायेन आडनदर केली. पालिकेच्या बसकेन हो विशय मांडटली म्हटल्यार बसकांत जायना अशी खंत निमिशी फालेरून उक्तायली. हे जे ट्रॅफिक सिग्नल आसा आयज तुमी पळयता हे 6 म्हयने जाले आतां ऑलमोस्ट ते सिग्नल चलना सारके. दिसान दीस एक्सिडेंट जायत वयता. हे सिग्नल आमच्या आमदारान जेन्ना मंत्री जाल्लो 2017 तेन्ना तांणी वी फॉर फातोडा विजय सरदेसाय इनिशिएटीव ते हेजेर घातलेले आनी ते एजन्सी दिल्ले आपले स्वता पयशान तेणें घायल्ले आनी 5 वर्सां एजन्सी कडेन कॉन्ट्रॅक्ट केलो. तेंचे फूल मेंटेनन्स एन्युअल मेंटेनन्स करताले. पण आज जेन्ना 5 वर्सां जालीं जाल्यार ते एजन्सीक एक एन्युअल मेंटेनन्स कॉन्ट्रॅक्ट म्हूण करपा जाय आसता थ्रू म्युन्सिपालिटी आनी ते तेंचे फुड्यान गेल्ले कोणा फुड्यान म्युन्सिपालिटी फुड्यान. पण म्युन्सिपालिटीन तांकां सांगलें की तेजी हे आमी सारकी करतले म्हणून. मागीर तेन्ना आतां म्युन्सिपालिटीन आमी एक रेजोल्युशन घेतलें वो कितें घेतलें जाल्यार आमची म्युन्सिपालिटी मिटिंगूच जायना. लास्ट ऑर्डिनरी मिटींग जाल्ली 9 डिसेंबराक. आयज आहा 9 मे. ऑलमोस्ट 6 म्हयने जाले. आनीक आतां ते हेचे सीपीन जेन्ना प्रेस कॉन्फरन्स घेयल्लें सीपीन सांगलें की आमचे सिग्नल चल्ले म्हणून तेंचो MLA दिगंबर कामत मागीर दामू नायक आनी सगळे मेळून तेंच्यांनी सिग्नल सारकें केलें म्हणून प्रेस घेतलें. पण 2 दिसान जालें. 2 दीस सिग्नल उरले. तिसरे दिसासान परतून बंद. ही सिग्नल बंद जाल्यार 6 म्हयने मायज जाले. हिंगा एवरीडे एक्सिडेंट जातात. हांव नको कोण बंद करता तो सारकी जाता. एक दीस चलता बंद पडटा. मुगेलें ऑफिस आहा हिंगा मुखल्यान आनी हो फुडें आमच्या सायडीचो डेली एक्सिडेंट आहाय डेली. नोबडी इज बॉदर्ड. सो वी शूड डू समथींग अबाउट इट. जायना ना जाल्यार आनी पुलीस येता हिंग उबी रावता तालांव दिता. हे मातशें सारके जाग्यार घालपाक जाय. चड तेंप जाला आतां. पार पोळी मंडूर दोंगरार घातिल्ल्या उज्याक लागून बरेंच लुकसाण जालें. सांत आंद्रेचो आमदार विरेश बोरकर आनी आक्षे पंचायतीच्या पंच वांगड्या सयत तांच्यांनी ही पळोवणी केली. तेन्ना 72 झाडांची कत्तल केल्या अशें पळोवणे वेळार कळून आलें. ह्या घडणुकेची म्हायती रान खात्याच्या अधिकाऱ्यांक दिल्या उपरांत अधिकाऱ्यांनी लेगीत त्या दोंगराची पळोवणी करून थंयच्या 2 कामगारां सयत कॉन्ट्रॅक्टराक तांची मशिनरी रान खात्यान ताब्यात घेतली. हो उजो मुद्दाम कोण तरी लायता आनी जमीन हडपपाची कामां करता अशें विरेश बोरकारान म्हटलां. प्रायवेट प्रॉपर्टी आसा आनी एक प्रॉपर्टी आसा
ती कोमुलदाद प्रॉपर्टी आसा. सो ऑलरेडी आमी कोमुलदादीचो जो एडमिनिस्ट्रेटर आसा ताकाय कळिल्लें आसा की तेजेर तुमी रिपोर्ट करचो आनी फॉरेस्टाक कंप्लेन घालची म्हणून. आनी आमी हांगा सांगलेलें आसा तांकां आतां 2 जाण आमकां ऑलमोस्ट थंय लेबर आसले. त्या लेबरांचे आमकां जो सुपरवायझर आसा तांकां गायड करतालो. उजो जो तेन्ना आमी जेन्ना विचारलें तांकां तेन्ना म्हणून आमी तुजो लायला आमी कंट्रोल फायर घालताले म्हणून लागलो. तशेंच जो झाडां कट केल्या तेंच्या आमकां मशिनरी गावली तेंची चेन सॉ गावलो, एक चेन सॉ गावलो, 3 बुश कटर गावले आनी बाकीची जेंची गाडी जावं बाकीचे जेंचे पेट्रोल घालपाक कॅन्स आसता ते आहले. सो हें सगळें आमी धरलां आनी आयज RFOन हांगा तांकां फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान हांगा सद्याक हाडलेलें आसा आनी तांकां कंप्लेन लॉन्च करता हेचेर एंटायर तो अंडर प्रिजर्वेशन ऑफ ट्रीज एक्ट हेजेर आमी तेचेर कंप्लेन लॉन्च करता, तेचेर फायल करता आनी ऑलरेडी तांकां आमी सांगलेलें आसा की जाता तितलो स्ट्रीक एक्शन घेवचो म्हणून. आनी जो ओनर आसा तो ओनर आजून पर्यंत येयल्लो ना. सो ताका लागून ते रावल्या ओनराक हें करपाक लागून. आनी ओनराचें मीन्स कितें एक्झॅक्टली कितें आसा तें कित्याक फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडल्यान कांयच परमिशन घेतलेली ना खंय. आनी जो उजो पासून लागला आयज तुमी पळयता आसतलो उजो लागला एक प्रॉपर्टीक लायला आनी दुसरे प्रॉपर्टीक लायला आनी तिसरे प्रॉपर्टी कडेन पासून पावतलो आसलो. सो सायडीचे नेबरींग जे प्रॉपर्टीज आसात जे फॉरेस्ट आसा जे आमचो सायडीकूच फॉरेस्ट एरिया डिमार्केट केल्ली आसा म्हणजे इन बिटवीन थंय पासून तो पावतलो आसलो. आनी आयज परत आमी फायर ब्रिगेड थंय पावयल्ली आसा. दवर्ले कुमरा झर आसा ती सामकी प्रदुशीत जाल्या. थंय व्हडा प्रमाणात कोयर साचून उरला. लोक जाय तसो कोयर थंय हाडून उडयल्ल्यान झरीचें उदक सामकें प्रदुशीत जालें. ह्या झरीत व्हडा प्रमाणात जलर्पण वनस्पती जाला ती पावसा पयलीं काडपाची गरज आसा. तशेंच तातूंतल्यो प्लास्टीक पिशव्यो आनी हेर कोयर काडून ती झर पावसा पयलीं नितळ करची अशी मागणी दवर्लेचो समाज वावुरपी आनंद सावंतान केला. ही झर परतुगे टायमा वयली तेन्ना आमी हांगा पयलीं भुरग्यां सगळे खेळटाले. हांगा भुरग्यां भितर उडी मारताले, न्हाताले, लोक हांगा कपडे मेळटाले आनी झर बरी व्हांवताली आनी सामकी निवळ झर आशिल्ली ती. देखून आतां कितें जालां कोण हेर कांय एक्शनूच घेयना. पंचायती तर पडोन वचना हांगासर कळ्ळें. तेन्ना हांव कितें म्हणटा ही झर आतां बरी निवळ करपाक जाय आशिल्ली. मदीं तेणें 2-3 म्हयने जातले तेणें आमगे आमदार उल्हास सुयेकरान हाका सुभाष शिरोडकार हाडलेलो हांगासर. तें कितें जालें आमकां कांय खबर ना. पूण हांव कितें म्हणटालो पावसा पयलीं जर निवळ केल्यार ती बरी पडटना. लोक कितें जाता भायले बी हाडून सगळ्यांक घाण उडयता आनी ते मागीर व्हांवून जाल्यार शेतान वयता आनी शेतकारूय बोवाळ मारता मागीर. तेन्ना जाता तितली बेगीन झर हेंच्यांनी आमदार उल्हास सुयेकरान मुखार सरून जाता तितली बेगीन निवळ करून घेवची पावसा पयलीं. गोंयांत 297 सक्रिय कोरोना दुयेंती आसात. फाटल्या 24 वरांत 631 कोरोना चांचण्यो जाल्यो. हातूंत 52 पॉझिटिव्ह कोरोना दुयेंती मेळ्ळे. आतां मेरेन 4014 जाणांक कोरोना दुयेंसान मरण आयलां. तशेंच आतां मेरेन गोंयांत 2,62,732 जाणांक कोरोनाचो संसर्ग जाल्लो. हातूंतले 2,58,439 जाण उपचारा उपरांत बरे जाले. मोपा विमानतळाचेर ब्लू कॅब टॅक्सी कावंटर चालीक लायल्या उपरांतूच पेडणेकरांचो टॅक्सी विशय जो आसा तो सुटावो जातलो अशी माहिती येरादारी मंत्री माविन गुदिनो हांणी दिल्या. पेडणेचे जे कांय वेंचीक टॅक्सीकार आसात ते आंदोलन करतात. तांकां जाय त्या प्रमाण आयत्या वेळार रोखडोच टॅक्सी स्टँड सरकार दिवंक शकना अशें मंत्री माविन गुदिनोन म्हटलां. बट देर इज अ लॅक ऑफ डायलॉग म्हणटा तुमच्या भितर आनी गव्हर्मेंट आनी टॅक्सीकारा भितर लॅक ऑफ डायलॉग आसल्या भितर खूब कुफुसांव जाता. हांव हें मानता रेडी ना. जेन्ना तेणी अपॉइंटमेंट मागलो हांवें ताबडतोब अपॉइंटमेंट दिला. काल अपॉइंटमेंट मागला. आतां म्हाज्या ऑफिसान सेक्रेटरीएट ऑफिसान आसतले. पण फायनली तुमी सांगूंक जाय न्हू आमकां तेंचो डिमांड कितें बिकॉज यू आर द मिनिस्टर. आनी तेंचो डिमांड तांकां कावंटर जाय म्हूण ते एग्री जाला. आनी आमी व्यवस्थीतपणे आतां सांगला म्हणजे तांकां कावंटर कसो दिवपाचो. ते ओन्ली थिंग ते म्हणटाले आत्तां जाय, फाल्यां जाय, परवां जाय. तशें जायना न्ही. टोटल फॉर्मेलिटी जाय. इन दॅट नोटिफिकेशन हॅज टू बी इश्यूड. फर्स्ट ऑफ ऑल मोपा हॅज टू बी डिक्लेअर्ड एज अ ब्लू कॅब टॅक्सी स्टँड. तें नोटिफिकेशन येवपा जाय. मोटर व्हेकल एक्ट एमेंड करपा जाय कित्याक सद्या आसा ते ब्लॅक एंड व्हायट येलो एंड ब्लॅक आशिल्ले ते आमी चेंज करपा जाय. सो दॅट वी आर डुईंग न्हू. तुमी फकत उलयता फुडें कांय जायना आसलें ना आनी हें कशें जालें एक दिसाचो प्रोसिजर हो. तुका जाय जाल्यार फायल आय वील प्लेस इट बिफोर. आतां RTI मागल्यारूय तुमकां दिश्टी पडटा फायल मुवमेंट इज कंटिन्युअस. इट हॅज टू गो टू वेरियस स्टेजीस. तेय आशिल्ले. ही हिमसेल्फ वॉज द विटनेस वेन ऑल दिस वॉज डिसाइडेड. टायम फ्रेम हांव सांगपाक शकना. 1 दिसान 2 दिसान. म्हाजी प्रयत्न चालू आसा टू डू इट एज सून एज पॉसिबल.
म्हाका जाता तितले बेगीन जाल्लें जाय. Expected म्हणून हांवें केन्ना म्हाजें जातलें? सांगलां एक 2-3 दिसां भितर कर म्हूण हांवें आदेश दिला म्हाज्या डायरेक्टराक, पूण तो सांगता थोडी फॉर्मेलिटी आसता. आता इशू नाजाल्यार कितें जाता आमी तरी खंयच्याय एक प्रोसिजर स्कीप केल्यार फाल्यां आरटीआयचे तेंचेच मदें कोण मागून घेतलो आनी ते आमी इल्लिगल कितें केलां म्हणटले. सो अशें जायना. एक्सपेक्टेड केन्ना गो कितको म्हयने एक्सपेक्टेड केन्ना जातले एक काउंटर मेळटलो एक्सपेक्टेड डेट? I think it will not take more than 2 weeks. I am saying 2 weeks on the much higher side. It may happen in less than 1 week. That also I am saying. दर वर्सा प्रमाण अंदूय सोनसड्या वयल्या कोयराचेर कापेत घालपाक सुरवात केल्या. पावस पडून सोनसड्या वयल्या कोयरात चिखल जावन प्रदूशीत जाता. ताका लागून पावसा पयलींच गोंय घनकोयर वेवस्थापन मंडळान ह्या कामाक सुरवात केल्या. दत्तोपंत ठेंगडी राष्ट्रीय बोर्ड वेगवेगळ्या वाठारांत वचून प्रशिक्षण दिवपाच्यो कार्यावळी आयोजीत करता. तशेंच संघटनीय क्षेत्राच्या न्यायाचे मार्गदर्शन करता. बेरोजगारांचें प्रमाण वाडत आसा हो हेतू नजरे मुखार दवरून तांकां बेरोजगारींतल्यान कशें मुक्त करपाचो हो यत्न ह्या बोर्डान चालू केला. तशेंच लोकांक प्रोत्साहन करपाचो वावर हो दत्तोपंत ठेंगडी राष्ट्रीय बोर्ड करता. ह्याच संदर्भात मंगळारा सचिवालयांत तांची बसका जाली. हमारा बोर्ड जो देश की 120 करोड़ वर्किंग एज पॉपुलेशन है, उनका जो स्किल है, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो उनको अनस्किल्ड कहा जाता है, तो उनका स्किल हम रिकॉग्नाइज करेंगे. आरपीएल रिकॉग्निशन ऑफ प्रायर लर्निंग, एक वो काम जो संगठित क्षेत्र में काम करते हैं मजदूर कामगार, उनका अप स्किलिंग करना, रीस्किलिंग करना, और जो केंद्र सरकार की विभिन्न कल्याणकारी योजनाएं हैं श्रमिकों के लिए, उन योजनाओं में लोगों को जोड़ना, उसका भागीदारी बनाना, भागीदार करना. तो ऐसे 3 यूनिक इनिशिएटिव और प्रशिक्षण और विकास ये वर्क प्लेस पर हो, इस नए इनिशिएटिव को, इस नए प्रयोग को लेकर के डिजिटल प्लेटफॉर्म से, डिजिटल लिटरेसी के इनिशिएटिव के साथ शिक्षण संस्थानों और देश के तमाम सारे जन संगठनों को साथ में लेकर के समूचे जो कामगार समाज है उनके प्रशिक्षण और विकास, ये काम हमारे बोर्ड का है. उस दिशा में हम आगे बढ़ रहे हैं. गोवा रीजन है हमारे बोर्ड का, उस रीजन में भी यहाँ के हमारे स्टेक होल्डर्स के साथ अभी जो हम मिले हैं, तो उन सब का भी सहभाग इस काम को आगे बढ़ाने के लिए मिले. दत्तोपंत ठेंगडी नॅशनल बोर्ड फॉर वर्कर्स एड्युकेशन रिजनल डायरेक्टरेट गोवा सदोदीत अशा कार्यशाळा गांवांनी वचून घेत आसता आनी गांवांचे जे वर्कफोर्स आसा एका फ्रंटलायनीर हाडपाचो प्रयत्न तांचो आसता. सो हे कितकीच तरी वर्सां आनी म्हाका खूब प्रावड फील जाता की आमचे जे बोर्ड आसा हे बोर्ड हो पायोनियर आसलो आनी ह्या गोंयचो प्रथम जो सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा तो हो म्हाज्या बोर्डाच्या आनी म्हाज्या माध्यमांतल्यान जाल्लो आसा. हें सांगपाक म्हाका खूब गर्व दिसता. आमी गांवांनी वचून सगळे जे वर्कफोर्स आसा आमच्या देशाचो एका आमी भायर काडून तांचें ट्रेनिंग करून तांकां फुडें काडपाचो जो प्रयत्न एक करता आनी तांकां परत संघटीत करून तांचें कार्य जें आसा तांकांय 2 पयशे मेळचे, लायव्हलीहूड दिवपाचें जें काम करता, हेका म्हाका दिसता सगळ्या गांवांच्या वाठारांत फायदो जातलो. तशेंच संघटीत क्षेत्रांत आमी वचून जो ट्रेनिंग दिता तो आमचो संघटीत क्षेत्रांतलो जो वर्कफोर्स आसा ताका तेचे कडेन जे स्किल्स आसा ते सॉफ्ट स्किलाच्या माध्यमांतल्यान आनीकूय दुसरे भशेन तेंचे कडेन एक पळोवन वेगवेगळे जे गव्हर्मेंटाचे स्किम्स आसा आनी गव्हर्मेंटाचे जे कोड्स आसा जे टायम टू टायम चेंजीस जाता हेची माहिती, तशेंच लेजिस्लेशनाची माहिती आमी तेंचे पर्यंत दिवपाचो प्रयत्न करता. तो लायव्हलीहूड, ज्ञान आनी बाकीच्या हितूनच्यान म्हाका दिसता समाजाचो खुबसो असो जो वर्किंग समाज आसा ताचो फायदो जातलो. मंगळारा दनपारा बागाच्या खाडयेत बुडून बंगालच्या एका तरणाट्याक मरण आयलें. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण बंगाली तरणाटो बागा वाठारांतल्या नुस्तेमारी बोटीचेर कामाक आशिल्लो. ह्या प्रकरणाचो पंचनामो कालांगूट पुलिसांनी केलो आनी कूड फुडल्या तपासा खातीर हॉस्पिटलांत दाखल केले.
वाडटे गरमेक लागून फाटल्या कांय दिसांच्यान शीतपेयांक मागणी वाडल्या. कालोर सोंसून वचूं इतकी गरमी दर एकल्याची पावला शीतपेयांकडे गाडे आनी दुकानां कडेन वळपाक लागले. दिवचले वाठारांत वचत थंय हें चित्र पळोवपाक मेळटा. हवामान बदलावाक लागून फाटल्या 2 दिसांच्या उश्णतायेचें प्रमाण हिसपा भायर वाडलां. पर्यटन स्थळ म्हणून फामाद आशिल्ल्यान मये तळ्याचेर सध्या शीतपेयांक खासा करून लिंबू सोडाक प्रचंड मागणी आसा. गर्दी फुडें लिंबू सोडा करपी दुकानदाराक सवड लेगीत घेवपाक टायम मेळना. ह्या दिसांनी गरमी खूप वाडलेली आहा. 2 दीस अशें अनुमान आहा की पावस पडटलो म्हणून. पावस काय पडूंक ना पूण गरमी भरपूर वाडल्या. खंय वचत थंय कोल्ड ड्रिंक्स हाऊस थंय गर्दी आसता. सध्या लिंबू सोडा लस्सी हाका खूब डिमांड आहा. सो वचत थंय लोक पळोवंक मेळटा लिंबू सोडा. कोल्ड ड्रिंक्स घेवच्या परस लस्सी लिंबू सोडा प्रिफर करूंक जाय. हेल्थ वायज तें बरें आहा. त्या गरमेन उश्माघात जावंक शकता त्या खातीर लस्सी किंवा कोकोनट वॉटर लिंबू सोडा हे हेल्दी फूड आहा. इंडियान जाला इवन महाराष्ट्रान खंय 42 पर्यंत टेम्परेचर गेल्ले आहा आनी काही उश्माघातचे प्रकारय जाल्ले आहा. सो लोकांनी काळजी घेवंक जाय की दनपारां फिरूंक जायना. फोंड्याच्या लोकांक कसल्याच समस्यांक तोंड दिवपाक पडचें न्हय म्हणून ह्या पायपलायनीच्या दुरुस्तीकरणाचें काम हातांत घेतलां. हाचे फुडें जावं ते मागीर उदक आसूं वा वीज ह्यो समस्या उपरासच्यो ना हाची हांव जापसालदारकी घेतलो अशें उतर थळावो आमदार रवी नायकान दिलें. मंगळारा फोंड्याच्या प्रभाग क्रमांक 13तली उदका पुरवण सारकी जावची ह्या खातीर साईनगर ते दुर्गा भाट वाठारांत पायपलायन दुरुस्तीकरणाच्या कामाचो शुभारंभ केले उपरांत रवी नायक उलयतालो. आपल्या उतराक मान दिवन ह्या कामाक सुरवात केल्ल्या खातीर नगरसेवक विद्या पुनाळेकरान आमदाराचे उपकार मानले. त्याचे 21 लाख 24 लाख त्याचे इस्टिमेट जाल्लो आसा. आनी ते वर्क काम कोणा पडटा रे काद्रिया ताका पडला. आनी कितले दिसांनी कंप्लीट करता? एक महिना मागीर पावस येतलो तेजे पयलीं करता. रात दीस कर 15 दिसांनी कर. तुमी जोडटले बेगीन करता बराबर ना रे. म्हणजे हे आमकां हे आसा आमची बारीक बारीक कामां सगळीं सुरू करता. प्लस आतां म्हाका वर्सा 2.5 कोटी मेळटा. आमी खूब कडेन बारीक बारीक कामां घेतल्या. 2.5 कोटी म्हाका एज ए आमदार ते म्हणजे प्लस गव्हर्मेंटाचे आमी घेतले. आनी बारीक बारीक सगळीं कामां आमी आमचे कावन्सिलर मार्फत करतले सगळे. आनी ती तांकां आमी लोकांक जी आसा पळय बारीक हें आसा बारीक बारीक तेचे बाजून ते करतले पेवर सगळे करचे ते आमी करता. आनी कितें उदक तुमकां उदक सामकें हें आसा रोखडें करता ते फुटलें रोखडें करता. आनी टँकरी बिंकरी कांयच गरज ना कांयच नाका. सगळ्यो टँकरी आमची इंजिन आहा ते रोखडें करता. म्हणजे उदक रोखडें मेळटा लोकांक. आनी फोंड्या लोक उदक मेळटा खंयच मेळना. आमचें उदक सगळे तरेचे लोकांक लायट सगळे तरेचे आसा. प्रॉब्लेम आमकां कांयच ना. आमचें काम आनी आमचें सरकाराचें काम बरें तरेन चलना. म्हणजे हें काय ना. आनी इंजिनियर एक्टिव्ह सगळें काय हें उरपाना. आनी कॉन्ट्रॅक्टर बरें आनी बेगीन फास्ट काम जातलें. आमची खूब इच्छा आशिल्ली पायपलायन जावची. सगळीच पोंच्यान गेल्ली आसा पायपलायन. ही आतां आमी नवी घालता. म्हणजे दुर्गा भाटान वॉर्डानूय जातली. परत पुष्पक कॉलनी थंय आसा. त्या सायडीन बाबय प्रभू हॉल आसा त्याय सायडीन वयर तेंच्यांनी हें केल्या ती सगळी जातली. हांव सराचे धन्यवाद म्हणटा. सरान एका उतरान म्हाजें हें केल्या बरोबर काम रोखडेंच करून दिल्या बद्दल हांव सराचे धन्यवाद म्हणटा. कारंजाळे वाठारांत मंगळारा कारीक उजो लागलो. उजो लागिल्ल्यान पुराय कार लासून गोबट जाली. थळाव्या लोकांनी उजो पालोवपी दळाक कळीत केले उपरांत तांणी कारीक लागिल्लो उजो नियंत्रणांत हाडलो. नेमको हो उजो कसो लागलो हाचे फाटलें नेमकें कारण कळपाक शकलें ना. ह्यो आशिल्ल्यो गांवगिऱ्या वाठारांतल्यो खबरो म्हणजे आवाज गोंयचो हें बुलेटीन. मेळ्या गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक अशाच अपडेटेड खबरां खातीर सबस्क्रायब करा गोमंतकाचें यूट्यूब चॅनल आनी फेसबुकाचेरूय गोमंतक टीव्ही फॉलो करा आनी पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.
है तो फंटास्टिक है। सुहाना मसाले बनाए पनीर मजेदार। सुहाना, मजा आ गया। गोंयच्यो 25 महत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरा भितर पळया टॉप 25 लायव्ह. कितें घडटा गोंयच्या आनी देशाच्या राजकारणात पळयात इनसायड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो महत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लायव्ह. गोंयच्या गांवांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोंयचो. गोमंतक टीव्ही प्रायम टायम लायव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचो आवाज. गोंयच्यो 25 महत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरा भितर पळया टॉप 25 लायव्ह. कितें घडटा गोंयच्या आनी देशाच्या राजकारणात पळयात इनसायड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो महत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लायव्ह. गोंयच्या गांवांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोंयचो. गोमंतक टीव्ही प्रायम टायम लायव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचो आवाज. गोंयांतल्यो ताज्यो आनी महत्वाच्यो खबरो गोमंतक टीव्हीच्या फर्स्ट बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 8 वरांचेर लायव्ह. गोंयच्या मुखेल शारांच्यो खबरो पळया 10 AM बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 10 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपारच्या 3 पळयात गोमंतक टीव्हीचे खाशेले खबरां बुलेटिन 3 PM बुलेटिन लायव्ह. नव्यो खबरो नवो विचार पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचो आवाज. ह्या दर्याक पळयतगीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज. गोंयच्यो 25 महत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरा भितर पळया टॉप 25 लायव्ह. कितें घडटा गोंयच्या आनी देशाच्या राजकारणात पळयात इनसायड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो महत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लायव्ह. गोंयच्या गांवांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोंयचो. गोमंतक टीव्ही प्रायम टायम लायव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचो आवाज. ह्या दर्याक पळयतगीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज.
हवामान खात्याचो अदमास करत हाल्लो. उत्तर आनी दक्षिण गोंयांत कांय वाठारांत पावसान हाजेरी लायल्या. थंड शीतळ वाऱ्या सयत मडगांव वाठारांत उटंगराचो पावस पडलो. कांय वाठारांत उटंगराचो पावस तर कांय वाठारांत मोतयांचो पावस शिरशिल्लो. हवामान खात्यान गोंया खातीर येल्लो अलर्ट जारी केल्लो. बंगालच्या दर्यांत वादळावरी स्थिती निर्माण जाल्या. ताका लागून गोंयानूय पावसाची शक्यताय आशिल्ल्याचें हवामान खात्यान कळीत केलां. फुडल्या 2 दीस लेगीत कांय वाठारांत पावस पडूं येता असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. नुस्तेकारांनी खोल दर्यांत वचचें न्ही अशी शिटकावणी लेगीत हवामान खात्यान दिल्या. फोंडेच्या लोकांक कसल्याच समस्यांक तोंड दिवपाक पडचें न्हय म्हणून ह्या पायपलायनीच्या दुरुस्तीकरणाचें काम हातांत घेतलां. हाचे फुडें जावं ते मागीर उदक आसूं वा वीज, ह्यो समस्या उपरासच्यो ना हाची जापसालदारकी हांव घेतलो अशें उतर थळावो आमदार रवी नायक हाणें दिलें. मंगळारा फोंडेच्या प्रभाग क्रमांक 13तली उदका पुरवण सारकी जावची ह्या खातीर साईनगर ते दुर्गाभाट वाठारांत पायपलायन दुरुस्तीकरणाच्या कामाचो शुभारंभ केले उपरांत रवी उलयतालो. आपल्या उतराक मान दिवन ह्या कामाक सुरवात केल्ल्या खातीर नगरसेवक विद्या पुनाळेकरान आमदारांचे उपकार मानले. गोंय हे कर्नाटकाक विकलां अशें म्हणीत रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो मुखेली मनोज परबान सरकाराचेर टिका केल्या. कर्नाटकांत चालू आशिल्ले वेंचणुकेची तयारी सध्या नेटान चालू आसा. गोंयचे हेर मंत्री थंय उपस्थित आसात. गोंय सरकारान गोंयांत जे कर्नाटकांतले मतदार कामाक आसात तांकां सुटी जाहीर केल्या. पूण गोंयांत जेन्ना वेंचणुको आसतात तेन्ना गोंयांतल्या लोकां खातीर कर्नाटक सुटी दिता काय कितें असो प्रश्न मनोजान उपरासला. पालपोई मंडूर दोंगरार घाल्ल्या उज्याक लागून बरेच लुकसाण जालें. सांत आंद्रेचो आमदार विरेश बोरकार आनी आक्षे पंचायतीच्या पंच वांगड्यां सयत उजो लागिल्ल्या दोंगराची पळोवणी केली. उपरांत त्या दोंगरा वयली 72 झाडांची कत्तल केल्या अशें पळोवणे वेळार कळून आयलें. ह्या घडणुकेची म्हायती रान खात्याच्या अधिकाऱ्यांक दिली उपरांत अधिकाऱ्यांनी लेगीत त्या दोंगराची पळोवणी करून थंयच्या 2 कामगारां सयत कंत्राटदाराक तांची मशिनरी रान खात्यान ताब्यांत घेतली. हो उजो मुद्दाम कोणे तरी लायता आनी जमीन हडपपाची कामां करता अशें विरेश बोरकारान म्हणलां. दिवचल शारांतल्या रोलिंग मिल मुस्लिम वाडो वाठारांत सध्या कोयऱ्याची व्हड समस्या उपरासल्या. रस्त्या कुशीक आनी लोकवस्ती लागीं कोयर कुसून वातावरण प्रदुशीत जालां. देखून रस्त्यान यो वच करप्यांक नाक दामून धरचें पडटा. कोयर कुशिल्ल्यान जळारांय वाडल्यान रोगराय पातळपाची भिरांत लोकां मदीं पातळ्ळ्या. हे समस्ये कडेन कोणूच लक्ष दिनात देखून लोकांनी नाराजी उक्तायल्या.
फाटलीं 5 वर्सां कुडका वाठारांत रस्तो जावचो अशी मागणी विशेष क्षमतेच्या मंगेश कुट्टीकरान केल्ली, पूण विरोधकांनी कांय कारणां खातीर हो रस्तो आडावन दवरिल्लो. सांतांद्रेचो आमदार विरेश बोरकारान हो विशय आतां प्राथमीक पावण्यार घेवन फुडल्या 10 दिसां भितर कुडका वाठारांत रस्तो उपलब्ध करून दिवपाचें उतर दिलां. मंगळारा ह्या रस्त्याच्या कामाचो शुभारंभ जालो. मातयेचो रस्तो आशिल्ल्यान ह्या रस्त्यान यो वच करप्यांक त्रास जाता अशें मंगेश कुट्टीकरान ह्या वेळार सांगलें. वाडटे गरमेक लागून फाटल्या कांय दिसां सावन शीतपेयांक मागणी वाडल्या. कालोर सोंसूं नजो जातकीच दर एकल्याची पावलां शीतपेयांचे गाडे आनी दुकानां कडेन वळपाक लागतात. दिवचले वाठारांत वचत थंय हें चित्र पळोवपाक मेळटा. हवामान बदलाक लागून फाटल्या 2 दिसां सावन उश्णतायेचें प्रमाण हिसपा भायर वाडलां. पर्यटन स्थळ म्हूण फामाद आशिल्ल्या मये तळ्याचेरूय सद्या शीतपेयांक खासा करून लिंबू सोडा प्रचंड मागणी आसा. गर्दी फुडें लिंबू सोडा करपी दुकानदारांक संवड लेगीत घेवपाक मेळना. ई चलना विशीं लोकांक सारकी म्हायती मेळ्ळ्या बगर ई चलन जारी करचे नात अशी माहिती येरादारी मंत्री माविन गुदिनोन दिली. तशेंच जो मेरेन जाग्यार जाग्यार वेवस्थीत सायनेजीस लागनात आनी सगळे सारखे सिस्टमात बसना तो मेरेन ई चलन लोकांक लागू करचे नात अशेंय मंत्र्यान ह्या वेळार सांगलें. फाटल्या 8 दीस सन फार्मा वर्कर्स युनियनाचे कामगार कंपनी भायर संपाचेर बसल्या. रेव्होल्युशनरी गोवन्साच्या फुडाऱ्यांनी ह्या कामगारांची भेट घेवन तांच्यो समस्या आयकल्यो. ह्या कामगारांक कंपनीन ट्रान्सफर केल्यात अशें सांगलें. थोड्या दिसां उपरांत तांकां कंपनी विकली अशें सांगलें. जाल्यार 25 वर्सां ह्या कंपनी खातीर काम करून लेगीत ही कंपनी आमचे कडेन अशी कशी वागता अशें म्हणीत आमच्यो मागणी आयकून घेवन त्यो पुराय करच्यो ना जाल्यार कंपनी गोंया भायर व्हरची अशें म्हणीत कामगारांनी तिडक उक्तायली. मजगतीं 8 दीस जाले संप कोमेत जाल्या तरी थळाव्या आमदारान एकदां लेगीत थंय येवन कामगारांची विचारपूस करूंक नाशिल्ल्या कारणान लोकांनी तशेंच रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाच्या फुडाऱ्यांनी तिडक उक्तायल्या. उर्टी खाणेपार पंचायतीचो सरपंच नावे तहसीलदारा आड 784 ह्या प्रमाण अविश्वास थाराव मंजूर जाला. 27 एप्रिलाक सरपंचा आड अविश्वास थाराव दाखल केल्लो. ते उपरांत सोमारा हो थाराव मंजूर जाला. आदलो सरपंच तहसीलदार पंचायतीच्या हेर वांगड्यांक विश्वासात घेनासतना मनाक मारीत तशी कामां करतालो. तेच प्रमाण हिशोबाचोय गुड्डिलसांवां लेगीत ताणें केल्यात असो आरोप पंचायत वांगड्यांनी केला.
महत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरां भितर पळया टॉप 25 लाईव्ह. कितें घडटा गोंयच्या आनी देशाच्या राजकारणात पळयात इनसायड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो महत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लाईव्ह. गोंयच्या गावांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोंयचो. गोमंतक टीव्ही प्रायम टाइम लाईव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचे प्रजेचो आवाज. मंगळारा दनपारां बागा दर्यांत बंगालच्या सुभाष ह्या तरणाट्याची कूड उफेल्ल्या अवस्थेत सापडली. बागा वाठारांत तो दिसवड्याचें काम करतालो. हे प्रकरणाचो पंचनामा कळंगूट पुलिसांनी केलो आनी कूड फुडल्या तपासा खातीर हॉस्पिटलांत दाखल केल्या. मंगळारा दनपारां बागा दर्यांत बंगालच्या सुभाष ह्या तरणाट्याची कूड उफेल्ल्या अवस्थेत सापडली. बागा वाठारांत तो दिसवड्याचें काम करतालो. हे प्रकरणाचो पंचनामा कळंगूट पुलिसांनी केलो आनी कूड फुडल्या तपासा खातीर हॉस्पिटलांत दाखल केल्या. दर वर्सा प्रमाण अंदूय सोनसड्या वयल्या कोयराचेर ताडपत्री घालपाक सुरवात केल्या. पावस पडून सोनसड्या वयल्या कोयरांत चिखल जावन प्रदूशीत जाता. ताका लागून पावसा पयलींच गोंय घनकोयर वेवस्थापन मंडळान ह्या कामाक सुरवात केल्या. दर वर्सा ताडपत्री घालून कोयर धांपता, पूण ह्या कोयराचो विलेवाट केन्ना लायतले काय असो प्रश्न थळाव्यांक उपरासला. मोपा विमानतळाचेर ब्लू कॅब टॅक्सी स्टँड चालीक लागल्या उपरांतूच पेडणेकारांचे टॅक्सी विशय सुटावो जातलो अशी म्हायती येरादारी मंत्री माविन गुदिन्हो हांणी दिल्या. पेडणेचे जे कांय वेंचीक टॅक्सीकार टॅक्सी आंदोलन करतात तांकां जाय ते प्रमाण आयत्या वेळार रोखडोच टॅक्सी स्टँड सरकार दिवपाक शकना अशें मंत्री माविन गुदिन्होन स्पश्ट केलां. करंजाळे वाठारांत मंगळारा गाडयेक अचकीत उजो लागलो. उजो लागिल्ल्यान पुराय गाडी लासून गोबर जाली. थळाव्या लोकांनी उजो पालोवपी दळाक कळीत केल्या उपरांत तांणी गाडयेक लागिल्लो उजो नियंत्रणांत हाडलो. मात नेमको उजो कसो लागलो हाचें फाटलें कारण स्पश्ट जावंक ना. करंजाळे वाठारांत मंगळारा गाडयेक अचकीत उजो लागलो. उजो लागिल्ल्यान पुराय गाडी लासून गोबर जाली. थळाव्या लोकांनी उजो पालोवपी दळाक कळीत केल्या उपरांत तांणी गाडयेक लागिल्लो उजो नियंत्रणांत हाडलो. मात नेमको उजो कसो लागलो हाचें फाटलें कारण अजून स्पश्ट जावंक ना. फातोड्यांतल्या 6 म्हयन्यां परस चड वेळ सीसीटीव्ही कॅमेरा बंद पडिल्ल्यान अपघातांचें प्रमाण वाडपाक लागलां. तशेंच येरादारीची कोयणी लेगीत जावपाक लागल्या. देखून मडगांव नगरपालिकेचेर थळाव्या लोकांनी तिडक उक्तायल्या.
येरादारी नियंत्रणाक हाडपाक लागून रस्त्याचेर घाल्ल्या सीसीटीव्ही कॅमेराचेर पुराय दुर्लक्ष केलां असो आरोप थळाव्यांनी नगरपालिकेचेर केला. देखून नगरपालिकेन बेगोबेग कारवाय करपाची मागणी लेगीत ह्या वेळार थळाव्यांनी केल्या. म्हादय वाचोवंक ना जाल्यार थंय आशिल्ल्या टायगर रिझर्वाचेर परिणाम जावं येतात. ते शिवाय सैमाचो व्हडा प्रमाणात इबाड जातलो अशें मत सेव म्हादय सेव गोवा फ्रंटाचे वांगडी हृदयनाथ शिरोडकार हांणी उक्तायलें. म्हादय संरक्षणा खातीर 20 मेक पणजे मिरामार सावन सांता मोनिका मेरेन ह्युमन चेन रॅली अशा आगळ्या वेगळ्या पद्दतीचें आंदोलन करपाचो निर्णय गोवा हेरिटेज एक्शन ग्रुप आनी सेव म्हादय सेव गोवा फ्रंट ह्या संघटनांनी केला. हाका राजकीय तशेंच बिगर सरकारी संघटनांनी तशेंच जागृत गोंयकारांनी तेंको दिवचो अशी मागणी शिरोडकारान ह्या वेळार केल्या. शिक्षण खात्यान विद्यार्थ्यांक वेळार रेनकोट तशेंच पाठ्यपुस्तकां दिवची. तेच प्रमाण पॅरा शिक्षकांक वेळार पगार दिवचो. माध्यान आहार दिवपी आप मजत गटाची बिलां वेळार फेडची अशी मागणी करपी निवेदन गोवा फॉरवर्ड पक्षाच्या शिष्टमंडळान सोमारा शिक्षण संचालक प्रसाद लोलयेकर हांची भेट घेवन तांकां दिले. वर्सान वर्स हे प्रश्न सुटावे जावच्या बदला तशेंच आडोवन उरतात. शिक्षण खात्याचे कारभार सद्याक सुशेगादीन चल्ला. ताका लागून ह्यो मागण्यो आमी निवेदन भेटोवन शिक्षण संचालनालया कडेन केल्यात अशी माहिती पक्षाचे सरचिटणीस मोहनदास लोलयेकर हांणी केली. दिल्लीचे आम आदमी पक्षाच्या फुडाऱ्याचेर फटीचे आरोप घालून एक्सायज स्कॅमाचो व्हड गाजोवाजो केलो खरो, मात न्यायालयान भाजपान दाखल केल्ल्या याचिकेन कांयच सबळ पुरावे ना अशें म्हणलां. तशेंच दोगांय फुडाऱ्यांक जामीन दिल्या. न्यायालयान दिल्लो हो आदेश म्हळ्यार भाजपाक दिल्लो व्हड शॉक जावन आसा अशें आमदार वेंझीन म्हणलां. विरोधी पक्षांक काबार करपाक भाजप अशें नाका आशिल्ले आरोप घालून पक्षाचे आनी फुडाऱ्यांचे नांव पिड्ड्यार करपाचे कारस्थान करता असो आरोपूय वेंझीन ह्या वेळार केला. सोमारा फोंडे बाजाराच्या इमारती वयल्यान एक मनीस उडी मारपाचो प्रयत्न करतालो. त्या वेळार लोकांनी हो प्रसंग पळोवन पुलिसांक कळीत केले. पुलीस हवालदार बिंदेश मार्दोळकार आनी अब्दुल सत्तर आगा हाणें त्या मनशाक खूब समजावपाचो यत्न केलो, पूण तरी लेगीत ह्या मनशान सकयल उडी मारपाचो हट्ट सोडलो ना. ताका खूब विनवणी करून लेगीत जेन्ना तो मनीस कसोच आयकना जालो तेन्नाच अचानक ताची नदर चुकोवन पुलिसांनी शेवटाक धांव मारून ताका धरलो. मणिपुरांत क्रिस्तांवाच्यो चर्ची जाळून उडोवप तशेंच ख्रिस्ती धर्माच्या लोकांक त्रास करपाचें हिंसक वातावरण आसतना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह मात बिंदास
कर्नाटकाच्या विधानसभा वेंचणुकेच्या प्रचाराक भुल्ल जाल्यात। हाच्या वयल्यान तांकां देशाच्या नागरिकांचे आनी तांच्या सुरक्षिततायेचे कांयच पडिल्लें ना हें कळटा। फुडारांत अशा प्रकारच्यो आनी धार्मीक वाद चिरून घालपी घडणुको जाल्यार ताका सरकार पुरायपणान जबाबदार आसतलो अशें फादर एर्मिटो रिबेलो हांणी म्हणलां। फोंड्या ढवळे वाठारांत भंगार अड्ड्याक लागिल्ल्या उज्या उपरांत हो भंगाराचो धंदो नियमीत करपाची मागणी भंगार अड्ड्याच्या धन्यांनी केल्या। जर हे भंगार अड्डे नियमीत जाले जाल्यार अशा तरेच्यो घडणुको बंद जातल्यो आनी बेकायदेशीर गजाली नियंत्रणांत येतल्यो। गोंयांत बरेचशे बेकायदेशीर भंगार अड्डे चलतात पूण तांकां सरकारूच जबाबदार। जर भंगार अड्डे नियमीत केल्ले जाल्यार बेकायदेशीर भंगार अड्डे आसात ते आपशीत बंद पडटले। ऑल गोवा रिसायकलिंग डीलर्स असोसिएशनान मागल्या। हाच्या आदी प्रमोद सावंत सरकारान भंगार अड्डे नियमीत करपाचें आश्वासन बजेटांत दिल्लें आनी 700 धन्यांनी हे खातीर नोंदणी लेगीत केल्ली। तातूंतले फक्त 382 धनी शॉर्टलिस्ट केल्ले। सांत आंद्रेचो आमदार विरेश बोरकारान पोतार जुवारेचो रस्तो बांदपाच्या कामाचो शुभारंभ केलो। फाटलीं 10 ते 12 वर्सां जालीं ह्या रस्त्याचें काम जावंक नाशिल्लें। आठवड्या भितर हो रस्तो बांदून पुराय जावपाचो आसा। तशेंच पावसा पयलीं रस्त्याचें काम पुराय जातलें। हॉट मिक्सिंग करून ह्या रस्त्याक नवें स्वरूप मेळटलें। निवडून येवच्या आदीं ह्या वाठारांत प्रचाराक भोंवता आसतना हो रस्तो बांदपाचें आपणें आश्वासन दिल्लें तें पुराय करपाचो वेळ आयलो अशें विरेश बोरकारान ह्या वेळार सांगलें। दर्यांत न्हावपाक सगळ्या लोकांक आवडटा। एप्रील आनी मे म्हयन्यांत गोंयांतले चडशे घराबे दर्याचेर न्हावपा खातीर खासा येतात। घामोळे खरूस कातीचे रोग जायत जाल्यार दर्याचें उदक न्हावपाक जाय अशी पयलींच्या जाणट्या लोकांची परंपरा आशिल्ली। ती परंपरा अजून मेरेन गोंयांत चलत आयिल्ली आमकां पळोवपाक मेळटा। गोंयांत सध्या लग्नाचो सीझन चालू आसा। वचत थंय लग्नाचे मंडप घाल्ले दिश्टी पडटा। गांवगिऱ्या वाठारांत लग्ना वेळार ओवी गावपाची एक आगळी वेगळी परंपरा आमकां पळोवपाक मेळटा। दिवो लायत सावन लग्न जाय मेरेन वेगवेगळ्यो होवयो गावपाची परंपरा पयलीं सावन चलत आयल्या। कर्नाटक विधानसभा वेंचणुकेचो प्रचार सोमारा सोंपलो। कर्नाटक विधानसभेच्या 224 जाग्यां खातीर बुधवारा 10 तारखेर मतदान जातलें। फाटल्या कांय दिसां सावन भाजप, काँग्रेस आनी जनता दल ह्या तिनूय पक्षांनी कर्नाटकांत नेटान प्रचार केलो।
भाजपाकडल्यान प्रधानमंत्री मोदी, गृहमंत्री अमित शाह, अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन ह्या राष्ट्रीय फुडाऱ्यांनी कर्नाटकात वचून प्रचार केलो. तशेंच गोयचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आनी भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे धरून सिद्धार्थ कुंकळकार, संकल्प आमोणकार आनी हेरांनी कर्नाटकात वचून प्रचार केल्लो. दरेका वेंचणुकी उपरांत सरकार बदलपाचो फाटल्या 38 वर्सांचो इतिहास बदलून सेगीत दुसऱ्या वर्सा सत्ता राखपाचो भाजपाचो यत्न आसा. जाल्यार भाजपा कडल्यान सत्ता ओडून हाडपाच्या हेतान काँग्रेसीन वावर केला. गोयच्यो 25 म्हत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरां भितर. पळया टॉप 25 लायव्ह. कितें घडटा गोंयच्या आनी देशाच्या राजकारणात पळयात इनसायड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो म्हत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लायव्ह. गोयच्या गावांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोयचो. गोमंतक टीव्ही प्रायम टायम लायव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही गोयच्या आवाज. गोंयांतल्यो ताज्यो आनी म्हत्वाच्यो खबरो गोमंतक टीव्हीच्या फर्स्ट बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 8 वरांचेर लायव्ह. गोयच्या मुखेल शारांच्यो खबरो पळया 10 AM बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 10 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपारच्या 3 पळयात गोमंतक टीव्हीचे खाशेले खबरां बुलेटिन 3 PM बुलेटिन लायव्ह. नव्यो खबरो नवो विचार पळयात गोमंतक टीव्ही गोयच्या आवाज. गोयच्यो 25 म्हत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरां भितर. पळया टॉप 25 लायव्ह. कितें घडटा गोंयच्या आनी देशाच्या राजकारणात पळयात इनसायड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो म्हत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लायव्ह. गोयच्या गावांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोयचो. गोमंतक टीव्ही प्रायम टायम लायव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही गोयच्या आवाज. ह्या दर्याक पळयतगीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोयच्या प्रजेचो आवाज. गोयच्यो 25 म्हत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरां भितर. पळया टॉप 25 लायव्ह. कितें घडटा गोंयच्या आनी देशाच्या राजकारणात पळयात इनसायड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो म्हत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लायव्ह. गोयच्या गावांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोयचो. गोमंतक टीव्ही प्रायम टायम लायव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही गोयच्या आवाज. नमस्कार.
सडेतोड नाईक कार्यावळीत आज एक एक्सक्लुझिव्ह मुलाखत मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतांची आमी घेतात. दोतोर, तुमचे अर्थसंकल्प ताजी खूब गोंयांत चर्चा जाल्या, वर्तमानपत्रांनी ताची तोखणाय केल्या. सो म्हजो पयलो प्रश्न तुमकां आसतलो की कितें जाता की सद्या दर वर्सा अर्थसंकल्प मांडटात. फाटल्या आतां 25 वर्सां हांव वेगवेगळे सरकाराचे अर्थसंकल्प पळयता, ते एक सोपस्कार जावन पडल्यात. एकदां तर अशें जाल्लें फक्त फाटल्या वर्साचो अर्थसंकल्प तशाचो तसो घेवन थोडे आंकडे 10% वाडयिल्ल्यान सादर केल्लो. लोकांचे नजरेन अर्थसंकल्प म्हळ्यार एक सुपस्कार, एक सदांचे एक इव्हेंट जायना तसो, म्हणजे लोकांक एक कुतूहल उरूना. ह्या नजरेन अर्थसंकल्प फोकस्ड आसचो म्हणून ह्या वेळार तुमी कितें प्रोसेस केलो? एक म्हणजे अर्थसंकल्प हे फावटीचो इन्क्लुझिव्ह सगळ्या लोकां खातीर आसचो. लोकां खातीर आमी राज्या खातीरचो अर्थसंकल्प हो राज्यांतल्या लोकां खातीर मांडटा. म्हणून पयल्यान पयलीं अर्थसंकल्प मांडच्या पयलीं जवळपास 27 असोसिएशन, डिफरंट 27 असोसिएशन, टॅक्सीकारा पासून तो जवळपास TTAG पर्यंत, SOCHM पर्यंत, MSME ह्या सगळ्या लोकांक हांव पर्सनली मेळ्ळो. तांचे आयकून घेतले अर्थसंकल्पांत कितें आसपाक जाय, हे तांकां रिफॉर्म्स कितें जाय, तांकां सबसिडीज खंयसर जायो, तांकां टॅक्स रिजीम खंयसर जाय, सगळें आयकून घेतलें. म्हणून प्रत्येकाक दिसलें, इवन दो एसोसिएशन आपली स्पोर्ट्सांतली एसोसिएशन सुद्दां, स्पोर्ट्स खेळपी जे आहा तांची सुद्दां एसोसिएशन, कलाकारांचें एसोसिएशन, त्या खातीर हे फावटीचें बजेट हे प्रत्येकाक आपलें बजेट अशें दिसलें. म्हाज्या खातीर त्या बजेटान कितें तरी आसचें. आनी निश्चित रित्या त्याच पद्दतीन हांवें अर्थसंकल्प जो सादर केलो हो स्वयंपूर्ण गोंय 2023चो अर्थसंकल्प आसलो, सगळ्यांक सांबाळून घेवपी आनी सगळ्यां खातीर कितें तरी ते आसपी ह्या खातीर, आनी तो इम्प्लिमेंट करपाकूय त्याच पद्दतीन काम करतलो. तुमचे अर्थसंकल्पाची तोखणाय इतल्या खातीर जाली कारण तो ग्रामीण आनी शहरी दोनूय घटकांचें समाधान करता. पूण एक सदांच एक तातूंत भितर खंत कितें उरता जाणा की फाटलो अर्थसंकल्प जो पळय तुमच्याच इकॉनॉमीक सर्वे सांगता त्या प्रमाण ओन्ली 34% इम्प्लिमेंटेड. सो अशें एक सदांच एक नजर आसता लोकांची की कशें बाबा पूर्ण अर्थसंकल्प जावचो. कारण सदांच आमी म्हणटा न्ही जाहीरनामा इम्प्लिमेंट जायना आनी बजेट तर जावपाक जाय. तुमी म्हणटा तसो वेगवेगळ्या घटकांक समाधान करपी अर्थसंकल्प फुडें व्हरतना तुमी हो पूर्ण 100% इम्प्लिमेंट जातलो हाचे खातीर कितें? राजूबाब, फाटलोय म्हजो अर्थसंकल्प जो आसा पळय न्ही, हो नॉट 34%, बट इट इज 98%. भितरलो 34% इज एन 100% कंप्लीट जेका आमी म्हणटा, आनी उरलेलो 64% हो ऑनगोईंग आसा. म्हणजे आमी जेन्ना म्हणटा की ह्या अर्थसंकल्पान हांव बिचोलीचो बस स्टँड घेतलो, तेन्ना बिचोलीच्या बस स्टँडाचें काम सुरवात जालें, वीच इज एट ऑलमोस्ट ऑफ द 20%. म्हटल्या उपरांत ते त्या 34%आन येना, त्या 64%आन येता. म्हणून हांवें म्हटलें 64% खंयचो, तर एखादी योजना सुरू करपाची आसली ती सुरू केली म्हटल्यार ती 100% कंप्लिशन, वीच इज 34%आन आयलें. आनी ताकाच लागून तो ऑलमोस्ट 98% आसा. भितरली फक्त एकूच जी गॅसाची योजना जी आसली ती सुरू जावंक ना. अदरवायज सगळ्यो योजना ह्यो सुरू जाल्ल्यो आसल्यो, नाजाल्यार त्यो कंप्लीट जाल्ल्यो आसल्यो. दुसरी गजाल, तुमी जें म्हटलें की जाहीरनामो काडटा पळय न्ही, तो फक्त जाहीरनाम्या पुरतोच आसता. तुमी भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारांतलो जाहीरनामो काडून पळयात आनी तितूंतल्यो काही स्किमी फाटल्या अर्थसंकल्पांत आसा, उरलेल्यो स्किमी ह्या अर्थसंकल्पांत आसा, आनी भितरल्यो 2 योजना उरल्या त्योय बी हांव सांगता, कारण हांव मॉनिटर करता. कारण जेन्ना हांवें लोकांक उतर दिलां की आमी हो जाहीरनामो पब्लीश केला तो आमी फुडल्या 5 वर्सांक कंप्लीट करतले आनी परत आमकां लोकांच्या फुडें वचूंक जाय. आमी कशें आसा, आमकां खबर आसलें आमचो सरकार येतलें म्हणून आमी कितेंय सांगूंक शकनाशिल्ले. आनी ताकाच लागून जाहीरनामो परत इम्प्लिमेंट करप, तुवें जशें म्हटलें की थोडी मांडटात जाहीरनामे बट ते इम्प्लिमेंट करीत नात. हांव सरकार येयल्या उपरांत जाहीरनामो विसरपी असो मुख्यमंत्री न्हू, तो इम्प्लिमेंट करपी मुख्यमंत्री. म्हणून हांवें म्हटलां आमच्या जाहीरनाम्यांतल्यो 2 गजाली अजून घालपाच्योय उरल्या, त्यो फुडल्या बजेटांत ज्यो आसा त्यो घालतले. हेय फावटी आमचो जर जाहीरनामो काडून पळयल्यो बऱ्योचश्यो गजाली तशाक तश्यो, अन्नपूर्णा योजना आसतली जी हे फावटी आमी इम्प्लिमेंट केली. आमी म्हटल्यार तशी बाकीच्यो गोमय रिलेटेड उद्योग, फार्मर रिलेटेड उद्योग हे ह्या बजेटान आमच्या दिसता आनी ते इम्प्लिमेंटूय आमी करतले. इम्प्लिमेंट 100% बजेट जावपाक ऑफिसरांची आडखळ येवंक शकता किंवा येता. कारण सदांच क्रिटिसिजम जाता येदे व्हडलें फुगोवन दवरलां एडमिनिस्ट्रेशन, लोक काम करनात, ऑफिसर काम करनात, IAS ऑफिसर कितले खुशात गोंयांत किंवा ते काम करतात काय कितें. तुमचो स्वता ह्या संदर्भांतलो अभ्यास कितें आसा? एक म्हणजे कशें आसा, बजेट इम्प्लिमेंट करून घेवप आसता.
हांव जेन्ना मुख्यमंत्री जालो तेन्ना हांवेंनूय पळयलें की केंद्रांतल्यो बऱ्योचश्यो योजना हांगासर कश्यो करून घेवप, बजेटांत मांडलेल्यो आमच्यो योजना आमी कश्यो इम्प्लिमेंट करून घेवप. शेवटी IAS ऑफिसर आसूं दी किंवा गव्हर्मेंट ऑफिसर आसूं दी हे काम करपा खातीर आसतात. आमी तेंच्या कडल्यान काम करून घेवचें पडटा. सारकें. शेवटी सरकार म्हणून मुख्यमंत्री जे बसतात त्यांनी आपल्यो आयडियाज इम्प्लिमेंट करप आनी तांच्या कडल्यान त्यो करून घेवप. त्या खातीर हांव सातत्यात म्हणजे वीकली मिटींग आसतली किंवा 15 दिसांतली मिटींग म्हणजे GCS ऑफिसर गोवा स्टेट लेवल सिव्हील ऑफिसर कडल्यान आसतलो किंवा IAS ऑफिसरा कडल्यान हांव पर्सनली मिटींग घेता, मॉनिटर करता आनी तांच्या कडल्यान ते इम्प्लिमेंट करून घेता. म्हजो स्वभाव म्हणजे कोविडाच्या काळांतल्यान जी संवय जाल्ली ती कंटिन्युअसली तशीच दवरल्या म्हणून हांव पर्सनल लेवलाचेर फॉलोअप करता. ते मॅक्झिमम IAS ऑफिसर आसूं दी गोंयांत बाकीचो कांयच बर्डन नासल्या कारणान दे आर व्हेरी मच हॅपी. फक्त आमी तेंच्या कडल्यान काम मॅक्झिमम करून घेवंक शकता. हांवें कित्याक सांगलें तुमी मुद्दामून पळयात गोंयच्या इतिहासांत पयलेच फावटी की स्वयंपूर्ण मित्र म्हणून पंचायत लेवलाचेर दर शेनवारा आमचे GCS ऑफिसर सगळे बसतात. हांव तोखणाय करता तेंची. शेनवाराची सुट्टी आसून सुद्दां म्हणजे सकाळीं 10 पासून दनपारां 1 पर्यंत थंय बसतात, फिल्डात काम करतात, भोंवतात, शेतान वचून पळयतात सुद्दा. अशे ऑफिसर आसात की खऱ्या पद्दतीन कितें जाय तें. आनी तेकाय अजून हांवें जेन्ना म्हटलें की प्रशासन तुमच्या दारी ह्या 4 वर्सां पुर्तीच्या निमित्तान सगळे इन्क्लुडींग IAS आनी GCS ऑफिसर शेनवारा दर एकटो एक ग्रामपंचायतींत गेलो आनी तांच्यांनी रिपोर्टूय सबमीट केलो. त्या खातीर आमी काम करिना म्हणूंक शकना. कारण एखादो दुसरो कोणूय आसा हे क्रिटिसिजम IAS ऑफिसरांचे जाता ते एक हस्तदंती मनोऱ्यान बसतात, लोकां मदीं मिसळनात, ताका लागून गोंयचे प्रश्न कितें आहा ते तांकां कळना. म्हणून तर हांवें कोविडाच्या वेळार सुद्दां तांकां ग्रामपंचायत लेवलाचे पर्यंत धाडले, ते गेले आनी आतांय कोविड नासतना सुद्दां पयर प्रशासन तुमच्या दारी ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान मंत्री गेलेच. मंत्री डेप्युटी कलेक्टर लेवलाच्या ऑफिसाचेर वचून लोकांच्यो समस्या आयकून घेतल्यो, थोड्यो सुटाव्यो जाल्यो, थोड्यो सुटाव्यो जातल्यो. बट प्रशासकीय अधिकाऱ्यांक सुद्दां ग्रामपंचायत लेवलाचेर एकाचो प्रशासकीय अधिकारी वचप, तेणी लोकां वांगडा उलोवप, तेणी सरपंच पंच म्हाका खुबश्या पंच सरपंचांनी फोन केलो की पयलेच फावटी कोण तरी म्हणलो तुमचो सेक्रेटरी आमच्या पंचायतीन येयलो जो IAS आसा, तर तेजे आयडियाज खूब बऱ्यो आहा म्हणपालो तो हे करूं शकता. म्हणजे एटलिस्ट ते इंटरॅक्शन सुरवात जाला. एटलिस्ट हो जर फॉलोअप आमी 3 म्हयन्यांनी जरी परत घेतलो जाल्यार सुद्दां बऱ्या पद्दतीन वेगवेगळी कामां जी आसा ही निश्चित रित्या जावपाक शकता. प्रमोद बाब, तुमचो अर्थसंकल्प हो सरप्लस काय डेफिसीट? ऑलवेज म्हणजे फाटलेंय बजेट हे सरप्लस बजेट आशिल्लें. हे फावटीचें बजेट हे सरप्लस बजेट आसा, एप्रॉक्सिमेटली 660 crores. पूण हो प्रश्न इतल्या खातीर विचारलो कारण तुमी तातूंत भितर मायनिंगाची येणावळ जमनीक धरल्या, ती येतली म्हणून तुमकां खात्री आसा? फाटले फावटी बऱ्याच जाणांनी प्रश्न विचारले की वेगवेगळ्यो येणावळी येतल्यो काय म्हणून. हे फावटी आमी जी मायनिंगांतल्यान आमकां रेविन्यू येतलो पळय न्ही, 100% तो रेविन्यू येतलो. कारण आमी ऑलरेडी मायनिंग ब्लॉक ऑक्शन करपाक सुरवात केलें. 28th ऑक्शन म्हणजे 27 पर्यंत आमी रावल्ले. 28th ऑक्शन आतां हांव करता, कदाचित 2 दिसांनी जातलें. 28th ऑक्शन ऑफ द रेस्ट ऑल ओर जो उरला तो. ताज्या भायर डंप ऑक्शन्सची पॉलिसी ऑलमोस्ट फायनलायज जायत येयल्या. सेपरेटली डंप ऑक्शनूय सुरू जातलें. म्हणजे तुमी जशें म्हटलें की बऱ्याच जाणांक ब्लॉक ऑक्शनांतल्यान कितले पयशे येतले, पण ब्लॉक ऑक्शनांतल्यानूय जे पयशे आहा पळय न्ही 400 ते 500 कोटी रुपया येतले. प्रमोद बाब, कांय मायनिंग कंपन्यांनी 100% परताव्याचेर 120% परताव्याचेर मायनिंग घेतल्यात. ह्यो कितें कन्सेप्ट हो? एक्चुली जो तेंच्यांनी 100% 120% घेतल्या पळय न्ही, इट इज एन IBM व्हॅल्यू रेट व्हॅल्यू जो आसा तेद्या वेळार ताजेर घेतल्या. इट इज ऑल्सो स्टील इन प्रॉफीट. इट इज इन प्रॉफीट मेकींग फॉर देम. अशें कांय ना. इट इज नॉट लॉस करून कोण हो बिझनेस करपाक, इट इज प्रॉफीट मेकींगान आसा. आनी एक प्रश्न तातूंतलो येताच की कांय मायनिंग कंपन्यांच्या विरुद्ध खूब कडेन बोवाळ सुरू जाला. शिरगांव ते म्हणटात की आमकां विचारान घेवना. कावरे आतां बोवाळ चल्ला. तुमचो एक मंत्रीच त्या आंदोलनान आसा. सो हे जे पळय कितें असंतोश आसा, ह्या असंतोशाक लागून प्रत्येक मायनीचेर लोक बोवाळ करून मायनी सुरू जावपाक दितल्यो काय ना अशें तरेचो एक प्रश्न. शेवटी मायनी सुरू कर म्हणूनय लोकांचो प्रयत्न आसलो. इट इज एन इकॉनॉमीक, इट इज एन इनकम जनरेटींग एक्टिविटी फॉर द स्टेट, नॉट ओन्ली फॉर द स्टेट, फॉर द पीपल ऑल्सो. म्हणून शेवटी आमकां जे ब्लॉक डिमार्केट जे आमी केल्ले त्या प्रमाणे आमी तेचे ऑक्शन केलां ब्लॉकांचें. आतां तेजे पब्लीक हियरींग आनी EC एनवायरमेंटल क्लियरन्स ताका मेळपाक जाय. थोडे कडेन लोक विरोध करतले. आतां ज्या जाग्यार आमकां एनवायरमेंट क्लियरन्स फाल्यां सकाळीं मेळ्ळें जाल्यार ते मायनिंग ब्लॉक्स जे आसा हे सुरूय जातले. पण आमकां सुरू करपाक जाय ह्याच उद्देशान आमी ही ऑक्शन केल्लें. पूण 1 वर्स भितर सुरू जावंक शकतलें? हांव कॉन्फिडंट
आसा की एका वर्सा भितर सुरू जावपा जाय. आनी एक प्रमोद बाब एक सदां प्रश्न आसता, बजेट हें एक हत्यार आसता गोंयच्या राज्या मुखावयले प्रश्न सोडोवपाचे, विकास दर ते अनएम्प्लॉयमेंट मेरेन. सो अनएम्प्लॉयमेंट सोडोवपा खातीर तुमच्या सरकारान वेगवेगळे कितले तरी घोशणा केल्ल्यात. एक इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड काडिल्लो आसा, ताजे नंतर तुमी रोजगार मेळा घेतलो, स्कील डेव्हलपमेंट तुमचे कडेन आसा. सो हे सगळे प्रोसेस जावनूय अनएम्प्लॉयमेंट वाडटा अशे तरेचो एकोनॉमीक सर्वे म्हणटा, केंद्रीय सर्वे. सो हो प्रोसेस कसो करप, कशे तरेन विकासाक, आतां एका अर्दान मायनींग आसा, दुसऱ्या अर्दान टुरिजम आसा, तिसऱ्या अर्दान मॅन्युफॅक्चरींग सेक्टर. सो हो सगळो मेळ घालून गोंयकारांक तांकां जाय तश्यो नोकऱ्यो दिवपाचें एक आव्हान सरकारा मुखार आसा. एक म्हणजे थोडीशी मानसिकता बदलपाक जाय पळय, एक्झॅक्टली हाची गरज आसा. आमी जाका म्हणटा की करियर चूज करता आसतना सुद्दां आमी विचार करून करियर चूज करपाक जाय. हांव एक 2-3 तरेन डिवायड करता. दोज वर द 10th and 12th स्टँडर्ड फेल भुरगे आसात जे अनस्किल्ड आसात. ओके, आमचो प्रायमरी सेक्टर एग्रीकल्चर सेक्टर हितूर कितले जाण आज काम करता. द सेकंड आमी जर पळयलें जाल्यार म्हणजे 10वी 12वी ITI जाल्ले जे हे भुरगे आसात, आयजूय बी आमी पळयता की सर्वीस सेक्टरांत खूब मोठ्या प्रमाणात जॉब अवेलेबल आसा, वीच आर द वायट कॉलर जॉब, लेबर कॅटेगरीज म्हणना. त्या खातीर सरकाराचो रिस्किलिंग अपस्किलिंग आनी हे करपाची तयारी आसा. त्या खातीर आमी ITI आनी इंडस्ट्रीज हाच्या बरोबर वेगवेगळे टायअपूय केला. तिसरो उरलो पयलीं सर्वीस सेक्टर अँड वीच इज द टुरिजम इंडस्ट्री. तितूर खूब मोठ्या प्रमाणात जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज आयज मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट, वेगवेगळे हॉटेल्स आनी टुरिजम एक्टिविटीज ज्यो गोंयांत येवपाक लागलेल्यो आसा. गोंयांतल्या तरणाट्यांनी आपल्याक अपस्कील करपाची गरज आसा, रिस्कील करपाची गरज आसा, स्कील करपाची गरज आसा. आनी ताका सरकारूय आपल्या परीत वेगवेगळे आमचे स्कील डेव्हलपमेंट मिनिस्ट्री, तितूर ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट फावंडेशन ह्या नांवाची सोसायटी आसा, तितूंतल्यान आमी करपाक घेतला. म्हणून म्हाका दिसता हे जर केलें जाल्यार अनएम्प्लॉयमेंटाचो इशू सोंपतलो. हांवें एग्जाम्पल दिता आसतना हांव मुद्दामून रजूबाब सांगतलो आमचें ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशन. तुका याद जाता आसतलें, तूं मुद्दामून पळय, एक 2014च्या पयलीं गोंयांत सेक्युरिटी किंवा हावजकीपींग ह्यो सर्विसीस कोण करतालो. एक सुद्दां गोंयकार ह्या सर्विसीसीत आमकां दिसनाशिल्लो. सगळे खंय तरी भायल्या राज्यांतल्यान येयले. हांव नेम करिना, बट भायल्या राज्यांतल्यान येयल्लेच लोक आसताले आनी देशा भायले लोक आसताले. नेपाळचे लोक आमकां त्या जाग्यार दिसताले. बट आज आमच्या एका ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशनांत जवळपास 9,000+ भुरगे गोंयकार थंय काम करता. आनी ताकाच लागून जर तुमी बजेटांतलो एक पॅरा जर पळयत जाल्यार ह्युमन रिसोर्साचेर आमी खूब भर दिला. आनी ह्युमन रिसोर्सांतल्यान तांकां जॉब सेक्युरिटी दिली, तांकां ट्रेनींग दिली आनी तांकांच त्याच बरोबर आमी म्हटलां की तांकां जर तेंचें एड्युकेशन फुडें शिकपा खातीरय बी अप टू 10,000 रुपीज पर्यंत कॉर्पोरेशन बॅर करतलें. तांकां आमी इवन दो पेन्शन दिवपाची, अटल पेन्शनच्या अंतर्गत तांकां पेन्शन दिवपाची केल्या, तांकां इन्शुरन्स, तांकां सगळ्यो फेसिलिटीज. हाज्या व्यतिरिक्त 10% ऑफ द जॉब रिजर्वेशन इन द पुलीस, फायर अशा पद्दतीच्यो, फॉरेस्ट गार्ड ह्या सगळ्या सर्विसीसांनी तांकां 10% रिजर्वेशन दिलां. हे कित्याक तर गोंयकार भुरगो जो अर्दवट शिकून घरा उरलेलो, तेणी जरी ह्युमन रिसोर्सान जॉयन जालो, तेणी आपलें एड्युकेशन कंप्लीट करचें, 3 वर्सां थंय सर्वीस जाल्या उपरांत पुलिशेन एप्लाय करचें, फॉरेस्ट गार्डाक एप्लाय करचें, ताकाय बरी नोकरी मेळची. म्हणूनच अशा पद्दतीन तांकां एक होप क्रिएट जावचो, जेणे स्किलींग, रिस्किलींग आनी फर्दर एड्युकेशन घेवपा खातीर स्कोप आसा हें तांकां कळपाक जाय. हे सकयले जॉब जाले, पूण आमचे शिक्षीत इंजिनियर्स किंवा ताजे वयले पळय मॅनेजमेंट स्कील केल्ले लोक आसात, हांकां कितें ऑपॉर्च्युनिटीज, विशेश करून एक उदाहरण दितात ते मोपा एअरपोर्ट. ते म्हणटात की सकयले सगळे पोस्ट गोंयकारांक मेळूं शकतात, पूण वयले तांणी सगळे टॉप भायल्यान हाडल्यात. म्हणजे हे करता रजूबाब हांवें बारीक विचार करतालो, जाता कितें तर भुरगे बरेचशे इंटर्नशीप आनी एप्रेंटिसशीप, म्हणजे जो पर्यंत तूं ट्रेन ना तो पर्यंत एखादी कंपनी तुका ऑपॉर्च्युनिटी दिना. आनी ऑपॉर्च्युनिटी दिता आसतना तुका 15,000 20,000 ते पयलीं एका वर्सा खातीर जॉयन जा म्हणटात. पण म्हाका दिसता ही मागीर तो इंजिनियर आसूनी, ग्रॅज्युएट आसूनी, पण आमी सुरवात जो पर्यंत एक्सपिरियन्स मेळना तो पर्यंत कोणूच स्केल काय चड दिवचो ना प्रायवेट सेक्टरान. तुकाय खबर आसा, जशें स्किलींग तुजें चड आसा, तुका तितको एक्सपिरियन्स चड आसा, तितकी तुका सॅलरी दिली वयतली. म्हणून तर आमी एक फिक्स टर्म एम्प्लॉयमेंट ही पॉलिसी ह्या बजेटांत आमी पास केली. म्हणजेच तुका एकदां जर त्या कंपनीत घेतलो, मागीर ती फार्मास्युटिकल कंपनी आसूनी किंवा टुरिजम हितूंतली कंपनी आसूनी, तुका ग्रॅच्युटी पासून सगळें दिवपाक कंपल्सरी ताका दिवचेंच पडटा. ऑटोमॅटिकली तो जरी जॉब सोडून दुसरे कडेन वयतालो तेजी ग्रॅच्युटी पास ऑन जाता. दॅट इज वन. दुसरो प्रोग्राम आमी इंट्रोड्यूस केला तो एप्रेंटिसशीप.
म्हणजे आमी म्हटलां की ITI जाल्लो, ग्रॅज्युएट जाल्लो, पोस्ट ग्रॅज्युएट जाल्लो आनी इंजिनियरींग जाल्लो भुरगो सुद्दां आमी गोवा एड्युकेशन डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनच्या वतीन एप्रेंटिसशीप पोर्टलाचेर वयल्यान गव्हर्मेंटांत आनी प्रायवेट सेक्टरांत ह्या दोनूय जाग्यार तांकां ऑपॉर्च्युनिटी दितले. गव्हर्मेंटांत ताका ऑपॉर्च्युनिटी दिता आसतना फॉर एग्जांपल स्टार्टिंगाक जर एखाद्या ताका 20,000 रुपया जरी सॅलरी हॉनरेरियम म्हणून दिलो आसत तो 1 वर्साचे एक्सपिरियन्स घेवन फुडें वचूं शकता. म्हणजे एक ताका कामाचो जो स्कील जावपाक जाय किंवा ताका ती प्रॅक्टीस जावपाक जाय ती तो त्या निमित्तान करपाक शकता. प्रमोद बाबा, आनी एक प्रश्न सगळे गोंयकार उलयतात ते अशें की तुमी आनीक 10,000 सरकारी पोस्ट भरतले म्हणला. सगळ्याक ताका लागून दिसता की सरकारी नोकरी मेळची आनी बाकीचे पळय जे प्रायवेट सेक्टरान जॉब आहा ते कोणाकच नाका जाले. लोक एप्लाय करनात, सगळे भायले लोक येतात, सगळे भरतात. सो गव्हर्मेंट जॉब दिवपाचो प्रोसेस बंद केन्ना जातलो? राजूबाब, तुवें बरो प्रश्न विचारलो. खरें म्हणजे भायले जॉब म्हणजे प्रायवेट सेक्टरांत जॉब जे आसा हे गोंया भायरसून लोक मोठ्या प्रमाणात येवन ते ग्रॅब करपाक लागलेले आसा. आतां गव्हर्मेंट सगळ्यांक एकोमोडेट करूं शकना हे लोकांनी समजून घेवपाक जाय. आयच्या घडीक 65,000 लोक म्हणजे 55,000 पर्मनंट, 10,000 हेवटेन तेवटेन टेम्पररी म्हणून 65,000 एम्प्लॉई. म्हणजे रेशो जर पळयत पॉप्युलेशन वायज जाल्यार गोंयांत हायेस्ट रेशो आसा आनी तरी मागीर म्हणटा आमी अनएम्प्लॉयमेंटाचो हायेस्ट रेशो. दारान डेली गर्दीच आसतली आनी प्रत्येकाक जो गव्हर्मेंट जॉब जाय तो प्रत्येकाक गव्हर्मेंट जॉब मेळूंक शकना. बट ताच्या खातीर आमी प्रायवेट सेक्टरांतलोय जॉब घेवपाक जाय. आमी आतां जे जॉब म्हणजे वॅकंट जाल्यार तेच जॉब भरूं शकता. नवीन जॉब क्रिएट जावंक शकना. हार्डली आतां एखादें दुसरें नवीन डिपार्टमेंट जाता थंयसर नवीन जॉब जावपाक शकता. हांवें एक गव्हर्मेंटाचें सांगलें ग्रँट इन एड इज अगेन वी आर पेईंग. थंयसर 12,000 लोकांची सॅलरी आमीच पे करता. म्हणजे ग्रँट इन एड जी सगळी स्कुलांनी टिचर आसतले, परत थंयसरले प्यून आसतले, हे परत गव्हर्मेंटाचेरूच येयले. टिचरांक पगार दिवपाची सांगून बरें केलें. हांवें जर म्हटल्यार जाल्यार मुख्यमंत्री म्हणटाले टिचरांक पगार दिवपाची जबाबदारी गोंय सरकार कितले वर्स घेतलो? आतां कारण आमी टॅक्स पेयर पयशे दितात. आतां बायनिंगांतल्यान पयशे येतले ते जर तुमी परत हातून घाले म्हणजे फुडले पिळग्यां खातीर हो इश्यू आतां येतलोच न्ही. की हो प्रश्न म्हजो फुडलो तोच आसा की मायनिंगान येतलो पयसो आतां जवळ 900 कोटी येतले ते जर तुमी अशे तरेचे विकासा खातीर मोडले. सदांच एक गोवा फावंडेशन एक विशय हाडटा की तो की मायनिंगान मेळपी पयसो फुडले पिळग्यां खातीर तशाच तसो दवरचो. मायनिंगेंतल्यान येवपी पयशे जे आसा पळय न्हू हातूंतल्यान 2 भाग आसा. एक जाका आमी डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड म्हणटा जो डेपॉजीट जाता आनी तेजे फक्त हार्डली 25% ऑफ द फंड्स वो युटिलायज जाता एवरी टायम भितर डेपॉजीट केले वता. दुसरे परमनंट मिनरल फंड वो बाकीच्या खंयच्याच स्टेटींत ना. बट देर इज अ डेपॉजीट 500 crores ऑफ रुपीज ऑलरेडी डेपॉजीट आसा. ते परमनंटली आसा. बट ते पयशे आयदर बाकीच्या स्टेटींनी ना. एक तर तो आमी सुप्रीम कोर्टा कडेन परमिशन मागला की एटलिस्ट भितरले 10% किंवा 20% एवरी इयर ते युटिलायज करूंक दिवपाक जाय. आमचें म्हणणें ना की ते सगळे पयशे आतांच युटिलायज करचे म्हणून कालांतरान ते 25% एवरी इयर युटिलायज करचे वयचे. बाकीचे पास ऑन फॉर द नेक्स्ट इयर करचे कारण एवरी इयर भितर डेपॉजीट जायत रावतले. त्या खातीर फॉर नेक्स्ट जनरेशना खातीर प्रिजर्व करून दवरपाक आतां आमी सहमत. पूण गोवा फावंडेशनान एक बरो विचार मांडला. तो म्हणटा तो असो की मायनींग 20 वर्सां भितर सोंपतलें. अशा परिस्थितीन जर आतां हे सगळे ब्लॉक जर लिलाव केले जवळ जवळ 50,000 कोटी आमकां मेळूं शकतात. हे जर बरे तरेन इन्वेस्ट केले जशें स्विडन किंवा नॉर्वे करता ते इन्वेस्ट केले जाल्यार लोकांक डिविडंट जवळ जवळ 9,000 रुपया वर्साक प्रत्येक घराक किंवा प्रत्येक मनशाक दिवपाक इतलो पयसो आमचे कडेन जातलो. एक जालें. आनी दुसरें की आनीक 20 वर्सांनी पळय जो भुरगो तरूण जातलो 20 वर्सांचो जातलो ताका अशें दिसपा नाका न्ही की मायनिंगूय सोंपलें सगळे पयशे तुमी खावन सोंपयले आमकां कितें. राजूबाब, हितून 2 गजाली आसा. एक गजाल फाटल्या सरकारान जी की लोनां काडून दवरल्या ती आतां आमी फारीक करता. म्हणून सांगलें की दर वर्साक जवळपास 3,200 कोटी रुपया सरकार लोन घेताले. ह्या वर्साक हांवें फक्त 1,200 कोटी रुपया घेतले म्हणजे वीच इज लेस दॅन FRBM. ते जर पळयत जाल्यार म्हाजी पूर्ण खात्री आहा ज्या पद्दतीन हांव फायनान्शियल मॅनेजमेंट करता फुडल्या 2 वर्सांनी सरकाराक लोन घेवचें पडचें ना. दॅट इट सेल्फ इज अ रिलीफ फॉर द नेक्स्ट जनरेशन. म्हणजे हांव कोणाच्याच माथ्यार बर्डन करून दवरचो ना हें हांव फर्मली सांगूं शकता. आनी फाटल्या 20 वर्सांक
जी लोनां घेवन दवरलेली आसा ती सगळी नील करपाचो म्हजो प्रयत्न आसा. म्हणून तर जी 13 वर्सां 14 वर्सां जी 9% वयर रेट ऑफ इंट्रस्टान लोन आसली ती सगळी बिलो 7% हाडून दवरली. फायनान्शियल मॅनेजमेंट वेवस्थीत रित्या करून आमी नाबार्ड आसतलें, सिडबी आसतलें हांची सगळ्यांची लोन 2.5% रेट ऑफ इंट्रस्टान जाका आमी RIDF रुरल इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट लोन हाज्या खातीर घेवन दवरली. आतां आमी लोन सुद्दां घेतला आसत टू क्रिएट द इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी इन्फ्रास्ट्रक्चर इज फॉर द फ्युचर. आमी वॉटेवर म्हणजे आतां रस्ते आसतले, डॅम्प आसतले, बाकीचे इन्फ्रास्ट्रक्चर्स आसतले, वॉटेवर जे क्रिएट करता इन टुरिजम, हेल्थ सेक्टर, एड्युकेशन सेक्टर, इट इज फॉर द नेक्स्ट जनरेशन वीच इज पासींग ऑन फॉर द फुडल्या जनरेशनाक. ताका लागून म्हणजे आमी लोन घेतले आसत जाल्यार तेजे म्हणटा ते लोन घेता आनी चेंज करपा खातीर घेयना तर इन्फ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करपा याच दोतोर ह्याच प्रश्नाक धरून म्हजे फुडलो प्रश्न आसता असो की अटल सेतू तुमी बांदलो, कितलेशे 1000 कोटी लोन घेतलें, तो अटल सेतू एका वर्सा भितर ताका दुरुस्त करचो पडलो. 500 कोटी रुपया लोन घेतला, 1000 कोटी न्ही. एकदां लोकांक रॉंग मेसेज वयची न्ही. तेजे 50% पयशे जे आसा हे आमकां गव्हर्मेंट ऑफ इंडियात दिले आनी ते सुद्दां लोन म्हणजे हांव प्रावडली सांगता पयलीं 8% आशिल्ले वीच आय हॅव 7.5% आशिल्ले वीच आय हॅव रिवायज्ड आनी ते 3.5% हाडले बिकॉज इट्स फ्रॉम द पंचायत टू पंचायत. ते रिवायज करून 3.5% हाडून RIDFन ते कन्वर्ट केले. म्हजो प्रश्न आशिल्लो तसो की इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर जो पळय खर्च जाता तो बरे तरेन जावचो, पयशांचो योग्य विनियोग जावचो आनी हे पयशे सारके इन्फ्रास्ट्रक्चराक लागचे. म्हणटकीर तांचेर वॉच दवरून हे सगळे कॉन्ट्रॅक्टर्स आसा ते बरें काम करतले, बरें काम केलें ना जाल्यार तांकां काळे यादीन उडोवप, ह्यो ज्यो सगळे प्रोसेस आसात ताजे खातीर सरकाराक क्वॉलिटी वर्क जावचे, बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर क्रिएट जावचें हेच्या खातीर सातत्यात आमी प्रयत्न करीत आसा. आनी तशाच पद्दतीचे मागीर ते सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल आसतले किंवा इवन दो हांव तुमकां म्हणजे कळपा खातीर सांगता आमी कला भवन जे सांकवाळे बांदलेले आशिल्लें तुकाय खबर आसा 10 वर्सां प्रोजेक्ट बंद आशिल्लो. एक्झॅक्टली म्हणजे बांदून पयशे फुकट वयता आशिल्ले. हांवें जर स्टेप घेवन ते इंटरनॅशनल स्कूल ऑफ लॉ युनिवर्सिटी हांकां जर दिना ताचो कांयच उपयोग जावचो नाशिल्लो. आज एटलिस्ट ते इन्फ्रास्ट्रक्चर इन यूज आयले, कोण तरी ते वापरपाक लागलो. नॅशनल फॉरेन्सीक सायन्स युनिवर्सिटी हांकां थंयसर एक गेस्ट हावस बांदून दवरलेले आमी वेटरनरी डिपार्टमेंटाचे. ते वर्स 1.5 वर्स तशेंच पडून आशिल्ले ते इन युजात हाडले. म्हणजे नवे बांदलेले इन्फ्रास्ट्रक्चर सुद्दां अशा पद्दतीन जर पडून उरत जाल्यार ते युजान येना. आतां हांवें लिस्ट केलां की अशे कितले बांदलेले प्रोजेक्ट जे विदावट यूज आसा. हांव पयर सांकवाळ गेल्लो, 8 वर्सां पयलीं एक बिल्डींग बांदलेली जी सुडान काय कितें ती तशीच पडून आसा. हांवें आतां ठरयलां पयर हांव हितूर कुट्टाळे आनी एके कडेन गेलो, 10 वर्सां पयलीं स्पोर्ट्सान बांदलेली शॉपां कोणाकूच दिवं ना. हांवें तर ती आतां म्हटल्यार की एक तर लीज आउट करिना आसत जाल्यार सेल आउट तरी करप. एटलिस्ट रेवेन्यू येवपाक जाय, ती मेंटेन उरपाक जाय. ईच एंड एवरी इन्फ्रास्ट्रक्चर जे जुनो आसूनी नवीन आसूनी विदावट यूज गव्हर्मेंटाचें खंयचेंच इन्फ्रास्ट्रक्चर उरपाक जाय. तुमी रिव्यू घेवपाक लागल्यात की फाटलीं आतां कितलीं कामां अशीं चालू आशिल्लीं, बिल्डिंग्स तयार आसात त्यो वापरनात. 100% पुराय गोंयांत सगळ्या डिपार्टमेंटाक इन्स्ट्रक्शन्स दिला की अशा पद्दतीचे पडून असलेले इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट हे आमकां एक तर तुमी यूज करा, तुमकां जर यूज करपाची गरज नासत जाल्यार आमी लीज आउट नाल्यार सेल आउट जे करपाक जाय जेणे करून ते मेंटेन उरतले आनी एटलिस्ट गव्हर्मेंट केटीत ताजे रिफंड्स जे आसा फंड्स जे आसात ते गव्हर्मेंट केटीत. सो असोच बजेटाचो दर क्वॉर्टरली रिव्यू घेवपाची एक येवजण तुमी सुरू करूं शकतले. एक म्हणजे बजेट मॅनेजमेंटा खातीर आमी एक एजन्सी अपॉयंट केला सो दॅट दे आर टेकिंग द रिव्यू विथ एवरी डिपार्टमेंट. तुमी बजेटरी खंय पावले म्हणजे आमच्या आमी मॅनिफेस्टोन प्रॉमीस केल्ले ते बजेटान घातले जाल्यार ते खंय पर्यंत पावलां, कित्याक उरलां, हे एक मॉनिटरींग एजन्सी अपॉयंट केला. ताच्या भायर हांव पर्सनली एवरी मंथ ऑल सेक्रेटरीज आनी HODs हांच्या वांगडा बसून तो रिव्यूय घेता आनी ताका लागून म्हणजे गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचे सुद्दां डावटेलिंग ऑफ द स्किम्स हे कितले पयशे हाडले ते कशे इम्प्लिमेंट करूं शकता. गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचो बरो प्रोजेक्ट म्हणजे ह्या जर बजेटान पळयत जाल्यार आमी कितल्योश्योच स्किमी इट इज लिंक्ड वीथ द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया स्कीम. फॉर एग्जाम्पल आमी म्हटलां की गोधन योजना ही गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाच्या हाच्या बरोबर लिंक आसा. त्याच बरोबर आमी म्हटलां की फिशरीजच्यो स्किमी ह्यो गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाच्या स्किमी बरोबर लिंक आसा. इवन दो भितरली बायोगॅस स्कीम जी आसा ही गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया 40% दिता, ताका जर आमी एडिशनल दिले खूब बऱ्या पद्दतीन लोक इम्प्लिमेंट करतले. तुमी अशें म्हणिल्लें की लॉसान चलपी कॉर्पोरेशन बंद करतले. तातूंत भितर एक टार्गेट आशिल्लें तें हॉर्टिकल्चर. कारण जाता कितें की हॉर्टिकल्चर हें आतां तांचो जो पळय प्रायस आसा आनी बाजारांतलो प्रायस हातूंत कांयच फरक उरूना. सो अशे परिस्थितीन जे कितें वर्साक 6 कोटी रुपया तांकां दितात
ते कितले वर्थ? एक म्हणजे आतापर्यंत आमी एक जी फिशरीज डेव्हलपमेंटाची एक सोसायटी आशिल्ली ती बंद केली. त्या स्टाफाक आमी डिपार्टमेंट बाकीचे कडेन घातलो. हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनाक आमी 6 कोटी न्ही 20 कोटी रुपया दिले. हो फॉर एक्झाम्पल भितरले 6 कोटी रुपया तशें जे आसा पळय न्हू तेचे ते सॅलरी पार्टाचेरूय वयता ऑल टुगेदर. बट ती सबसिडीज तेन्ना मार्केट रेट मेंटेन करपा खातीर दवरलेलो. ताजेरूय वेगळ्या पद्दतीन हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनचो एक प्रोजेक्ट डेव्हलप केला जेणे करून आमकां चड पयशे घालचे पडचे ना. पण मार्केट रेटूय तो मेंटेन उरपा खातीरय बी वर्किंग जातले. तेजे पयशे कमी करपाचो सरकाराचो प्रस्ताव आसा. कारण शेवटी कॉर्पोरेशन शूड बी एक प्रॉफीट मेकिंगान चलपाक जाय. हांव उदाहरण म्हणटलो की EDC कॉर्पोरेशन आज प्रॉफीट मेकिंगान आसा. आज GSIDC इज वर्किंग ओनली ऑन द फीस. आमी जी फीस घेता ताजेर आमी चलता कॉर्पोरेशन. आमचे येदे व्हडले 350-400 कोटीचे प्रोजेक्ट्स वर्साक पुराय करता आसत जाल्यार आमी जी फीस घेता गव्हर्मेंटा कडल्यान आमी 7th पे आनी 8th पे जेन्ना आमचो पुराय स्टाफ जो आसा तो फक्त फीसचेर चलता. आमकां वेगळी ग्रँड सॅलरी खातीर मेळना. आज म्हणजे ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशन म्हणजे ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशन आमी ज्यो सर्विसीस डिपार्टमेंटाक दिता तेंच्या कडल्यान सॅलरी घेता तेजेर तेच कॉर्पोरेशन चलता. हावजींग कॉर्पोरेशन आतां फे जावं शकता. IDC कॉर्पोरेशन जावपाक शकता. अशी वेगवेगळी कॉर्पोरेशन तांच्यांनी आपल्या भितर रिफॉर्म्स हाडचे पडटले. तांच्यांनी वेगवेगळ्या प्रायवेटायझेशनच्या सॅक्टराचेर चलोवचें पडटलें जाल्यारूच ती चलूं शकता. प्रमोद म्हजो एक म्हत्वाचो आनी निमाणो प्रश्न म्हणूं येता. स्मार्ट सिटी जवळ 5 वर्सान 600 कोटी मोडल्यात. अजूनय तें काम रखडटा. एका बरोबर सगळीं कामां हातान घेतल्यात. सुसूत्रता ना. पणजेचो आमदार आनी मेयर म्हणटात आमकां विश्वासान घेनात. पणजे बुडली जाल्यार आमी जबाबदार ना. हे जो व्हडलो गोंधळ आनी पणजेंतलो नागरीक सामको हवालदिल जाला. ना एक म्हणजे स्मार्ट सिटीचेर पणजेचो आमदार आनी मेयर हे दोगूय मेंबर्स आसात पयल्यान पयलीं. आनी स्मार्ट सिटीची कामां गेली 5-6 वर्सां पयलीं पासून सुरू आसा. आनी हेजी थोडी कामां सुरू आशिल्ली. बट आतां स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट हो क्लोजराचेर आयिल्लो आनी त्या खातीर तेंचे फंड्स हे मेजर तेंच्यो CO लायन्स ज्यो आशिल्ल्यो ह्यो कितल्यो सिवरेजीच्यो लायन खूब पयलीं घातलेल्यो आसल्यो. तांकां डक्ट तयार करपाचे आशिल्ले. वेगवेगळे केबल ले करपा खातीर वेगवेगळे फुटपाथ रस्ते हे करपाचे आशिल्ले. बट जालां कितें ही सगळीं कामां एट अ टायम घेतल्या कारणान आनी G20च्या तोंडार आसल्या कारणान ती कामां स्पीड अप करपाक जाय आसली. फास्ट ट्रॅक करपाक जाय आसली. त्या खातीर ती कामां सगळीं फास्ट ट्रॅक करपा खातीर घेतल्या. हांवें पर्सनली पणजेचो आमदार आसतलो मेयर हांच्या बरोबर घेवन 2 फावटी एकदां फिल्डाचेर रिव्यू घेतला. एकदां ऑफिसांतल्यान पुराय रिव्यू घेतला. सगळ्या म्हणजे सिवरेजीचे कॉन्ट्रॅक्टर्स PWDचे कॉन्ट्रॅक्टर्स जे काम करता अशा सगळ्यांक घेवन. पूण म्हाका खात्री आसा फुडल्या एक 15 दिसांक अर्द्या पेक्षा चड रोड हे क्लियर जातले. हांव डे टू डे डेली रातचो फोन करूनय फॉलोअप करीत आसा. अर्द्या पेक्षा चड रोड हे क्लियर जावपाक गेल्ले आसा आनी 15 दिसाच्या भितर जातलेय बी हाजी म्हाका खात्री आसा. व्हडलो इश्यू जावचो ना. बट स्मार्ट सिटीच्या वतीन बाकीचे सगळे प्रोजेक्ट जे आसा हे कंप्लीट केले वतले. परंतु बाब थँक्यू व्हेरी मच. फाटली 3 वर्सां तुमकां पळयता तुमी खूब वेगान आनी कार्यक्षमतेन काम करीत आसात आनी कितलेशे प्रोजेक्ट आतां बजेटाचेर उलयता आसतना तुमचे कडेन आंकडेवारी तोंडपाट आशिल्ली. तुमकां स्किम्स पार्ट आशिल्ले. म्हणजे स्वता बजेट तुमी हातान घेवन तयार केला हें तातूंतल्यान दिसतालें. तुमी जर आनी मातशे इल्ले कठोर जायत न्ही जाल्यार प्रशासनाचो गाडो मातसो मदीं आडखळटा तो रोडार येतलो म्हाका दिसता. आनीक गोंयकार म्हाका दिसता तुमचे कडल्यान तीच अपेक्षा करतात हें बजेट बरे तरेन इम्प्लिमेंट जावचें. गोंयची अर्थवेवस्था जी मातशी मदीं हालता मायनिंगाक लागून टुरिजमाक लागून ती जाग्यार येवची आनी एडमिनिस्ट्रेशन जर बरे तरेन चल्लें जाल्यार आमचें सुपुल्लें गोंय भांगराचें गोंय जावंक पावतलें. राजू हांव कठोर जावपाक जाय जाल्यार कितलोय कठोर जावपाक शकता. म्हाका खबर आसा कठोर जावपाकूय म्हाका कळटा. म्हाका निश्चित रित्या बट भांगराळें गोंय करपा खातीर आनी ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हेंची आत्मनिर्भर भारत ही संकल्पना स्वयंपूर्ण गोंयांत कन्वर्ट करपा खातीर बऱ्यापणांतल्यान जी कामां जाता ती एकदां कठोरतेंतल्यान दिसना. म्हणून तर म्हाज्या उतराचेर आज जवळपास 210 ऑफिसर्स दर शेनवारा त्या ग्रामपंचायती म्युन्सिपालिटींनी वचून काम करता. विलिंगली काम करतात आनी नवीन इनोवेटीव आयडियातल्यान काम करतात. हांवें सांगलें काय खंयसरूच रावना. म्हणून तर नो डावट ज्या जाग्यार कठोर जावचो पडटा थंयसर कठोरय जातलो. पण हें गोंय म्हणजे भांगराळें करपाक स्वयंपूर्ण करपा खातीर चड तेंप लागचो ना. बजेटूय बऱ्या पद्दतीन इम्प्लिमेंट करतले. देव बरें. थँक्यू. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी सांगलां गरज जातली तेन्ना आपूण कठोर जातलो. इतल्यान ही मुलाखत आमी सोंपयतात. पळयत रावात गोमंतक TV.
there was probably what, $200-300 billion being invested in it, and if you ask anybody who's invested even more than 10 billion, saying, what is the metaverse? We're figuring it out. It's like when the internet first started. So what is the internet? I don't know. We're figuring it out, and now 50 years later we know what it is, and that's the same thing that happened to metaverse. But the entrepreneurs are here. Let me see something from Ronald, which is what actually got me really interested in this man. Other than that, he's becoming a really good friend. Let's see Ronald's Dreamscape video. It's about what he's doing, how he's taking all of entertainment to the next level. So I'm going to sit down and, was that okay? Was that? So don't start when I was 30. I got my first camera and I was taking visuals, and I went to the photo studio developing this stuff, and I was fascinated by all the chemicals used. It got a backseat because my mom said your destiny is in music, and she was right. I became a composer, musician, all this stuff happened. And after the Oscars, I spent more time in LA and learning about. I had a lot of time. In India, I do like 12 movies at the same time, 6 movies at the same time. But there I can do only one movie, and you have weekends off. So the weekends I was using for getting into workshop, learning about imaging, lenses, CG, and then finally virtual reality. And I had a casual conversation with my wife around 2015. I said, why don't we, because she loves cartoons, I said, to cheer her up, I said, why don't we do a movie on cartoons, and we produce it. I didn't know I was going to direct it. Then virtual reality was kind of introduced to me, and I was fascinated by what it could do in imaging. Everything came together, and in 2016 I went and shot this movie, and I did a previs. And the previs was appreciated by the people in Rome when I was there, and finally everybody kind of wanted me as a director. I said, you've done the previs and you do the same. The reason also is that I've been labeled as an Indian composer, which I'm proud of. And after Hollywood, most of the movies which came to me were Indian movies. Anything Indian, go to here. So I said, how do you break this? Until I produce my own movie, do the music, and also create the vision for the same thing. And this led me into thinking, why can't I tell this person's story? Why does it have to be an Indian story? Everything led into it. We shot it in 2016, now we can release it in 2 months, but it took 6 years. Because the technology was not there. There's no workflow to stitch via all this that happened. Finally, we went to Cannes Festival this year, and we had amazing testimonials. And then we are at Hollywood, Sunset Boulevard, 5 chairs are there. And then there's another installation of the same Linhouse project in Canada. We are hoping to form a company to spread around the world because people are fascinated. Just because half the battle is won because the technology is so good. You get something which you don't get in cinema. You get intimacy, you get immersivity, you get smell, audio, haptics, motion, and combining all this stuff and music, of course, with an emotion which is unmatched. So this is not a competition with cinema where you sit together and watch. It's a very personal thing where you're not allowed, you can't do Twitter or Facebook or Instagram like watching a movie. You have been. So that also leads us to be very, very sensitive about what we are telling. People are they are sensitive, and one wrong image, one wrong sound, and one wrong frame rate, one wrong resolution can put them off and say, I don't like this. So my responsibility is to see how I can bring this amazing medium and not distort it. A lot of people have distorted it. They've taken it wrong frame rate, they made it
did you do it? I mean, what? So I was at Cannes and I was saying, you've got to go and see. I was thinking, it's a film about a murder, and it's a film about the fact that the daughter who saw her father being murdered, something like that, and could smell the murder. It's shot in virtual reality, so it's very complicated. And if you go to his installation, he has 5 chairs there. You sit in the chair and you watch the film. The chair moves you 360 degrees virtually. You can watch at 360 degree. And wherever suddenly you hear a sound or a gunshot, the chair vibrates. And then if you can smell the murderer, you smell it. There's a little perfume that comes through. So it's a completely immersive experience. And when you come out, you've actually been in his world. That's complicated. And when I try to tell people this, that's very interesting. And I said, but you know who's made it? He said, A.R. Rahman. A.R. Rahman is a composer, he's not going to make this. And I said, no, he did. I said, how is he going to recover his money? He didn't go to this. I said, no, Johnny, invest करोगे तो वापस आना चाहिए. And so I said, he's not going to recover his money. He said, he's idiot, right? Yeah. So why is he doing it? So that's a question that you have to answer. Why? I personally feel that this country has got amazing brains, and we are always waiting for a platform. We are always waiting for someone to nurture us or give that platform. I said, why don't I create my own platform? Why do I need somebody else to do that? Why can't Indians lead the world? Why can't we do something for the first time? Why do we have to copy something that's already there? Oh, that's trying to test it by the rest. It's my money. If anybody asks me anything, oh, you can't shoot like this, it's too close. It's my money, I'll do it. If I don't like it, I'll reshoot. And so that was my attitude in a very good way, because nobody knew what was happening and what the technology was. So I didn't want anybody teaching me that. Whatever I felt was right, when I processed it and looked at it, it was stunning. So I said, in one of the scenes, the heroine is like that close to you, you can literally feel it there. So people said, don't do that, people will get offended. I said, no, if there's an emotional scene where you want to, you are actually a wife, you're looking at what she's doing and what she's expressing, and you're holding. So I think things like that, which people said don't do, I voluntarily did because I felt it would work. And most of them worked, and we had a 75-minute cut. And putting this head-mounted display is very odd. During Corona, I felt like, okay, this has got no future because Corona is coming. And when that went off, I felt like I want to watch it in the 75 minutes, so cut it down to 37 minutes. And that's one of the reasons that people are enjoying it. And even these you all evolve. Like when I grew up with South Indian folk music, classical music, film music. They're exposed to African, Western Hollywood and all that stuff. So my influence at that time was rebellious, not to do what people are doing in the South. I wanted something else, so I used North Indian classical. And I used tribal music. But the core was Tamil lyrics. But the lyrics actually grounded my songs to what people would like. But the shape of all the stuff, the clothes, the clothing, everything was different. What I learned through listening and aspiring to be, and wanted my music to be. So the multiple emotions behind the music making. It's what the director was asking me to do, what emotion he wants. And so it's not just a piece of music, it's got, sometimes you just underplay, sometimes you just don't do just a voice, a piano. So these decisions. And then from 2000 to 2010, it was different. The world had changed. Dolby came in, Atmos came in, all this stuff. Not just came now, but Dolby and DTS and all this stuff was there. And then from 2010, after post-Oscars, again it was different. The world is evolving, and the challenges also. He's not answering the question I asked him. I'm saying that all these factors determine my compositions. So it's not just, if you say, okay, AR in the 90s, that's different, what's doing now? And people take some time, and those who like my music in the 90s, I think, oh, he's not doing that stuff. If I do that stuff, I'll be finished. I need to evolve. I am the AI. They expect
and it could be perfect, but then you feel like I should not do that, I should do something else. It's figuring out what is coming later and how it's going to be in a year, and your art changes to that. So when you do what's there now, then you can go in a year. When I'm doing a song or a movie, if I do a song which I've done before, the style I've done before, the movie comes in a couple of years. Like for instance, Dhanush took 6 years. And I'm glad that people are not looking at how long it took, they're just looking at what the output was. If I didn't have intuition, I would have taken something which was normal and I said, what is the next camera? The camera just came in. What is the next? What is the style which will never get old? Let's say a classic jazz style. So all the tools which I used were intuitive. Thinking that if I use something which is cool now, if I didn't have that forethought, perfect. How many of you have been in the zone? I can tell you, anybody says I've never been in the zone. Okay? On B, if you're running and you think there's a ghost running after you at night in a lonely street, that fear, you go into a zone. So, what is this thing called, can AI go into the zone because it's in the zone and everything moves faster than the speed of light in the zone, and suddenly you come up with something and you ask where did that come from? You say prayer, I'll say panic, Pranav will say, I don't know, intuition, something came to me. You say something else, dream, yeah. Dreaming, does AI dream? Does it come from a dream? So Pranav, these are questions that we are always asking ourselves as creative people. Where does it come from? Where does creativity come from? We can do building blocks, and creativity is building block to block to block, but something happens somewhere. I say that we connect to a universal creativity. I say that you connect to universal consciousness or things like that. But we don't really know because nobody's been able to decide universal consciousness. So Pranav, it's like a spiritual question thrown at you. Okay, I think this is wonderful because if you know that I also come from architecture and design and art and that background, and then I like to bridge this gap between the thinking. And one of the person that comes to my mind is actually a mathematician, Henry Ponker. He said that it is by logic that we prove. He's a mathematician. They say by logic that we prove, but by intuition that we create or discover that particular. For me, intuition is very synonym to word this outside curiosity because it is the only one thing that I have found which I haven't found myself in machines. Machines might be able to create, machine might be able to reproduce, machine might be able to do something that we haven't done before. But the curiosity part, the urge of the questioning part of it, intuitive create the questioning part of it, it is a missing part that no one has yet figured out. No AI algorithm is even close to that, even thinking of what is the curiosity part of it. Like in my personal experiences, when we build a new technology or build a new gadget or something, it's an inner curiosity. As a kid in Palanpur, I grew up and I had a dream that why can it not happen? When I was Mr. India, there was a watch that it can make me magical and disappear. That curiosity, that dream stays in my mind and say, let me create that. Why not? Why can I not build it? And that urge is what I would say intuition is all about. And that once you are into the zone, exactly you said, or in my word I would say dune, so you become into that dune. And unless you finish that, you cannot sleep. So that's those are one of the moments that I would say intuition is all about. In terms of the technology, I don't think it's anything related to technology or art or design, but I personally feel that the intuition has been driving force for everyone who is creating things and creativity. I never thought of that. I just realized as you guys are talking, shall we do an experiment? Is everybody ready to be part of the experiment? Yes. Okay. It's all of you. So why don't we just start clapping, right? Alright, did you all notice that we started to clap in sync? Why? Why are you clapping in sync? Let's all start clapping out of sync, completely out of sync. Do not. Okay, let me hear that. Keep going, keep going.
to try hard to keep everybody completely out of sync. Okay? Keep trying that. Do you see the dissonance in rhythm? That's now you have to just give a little composition on this dissonance. You try it. Because if you all have the same way, you get bored, right? No intuition. And no, you're part of this experiment too. Okay? So let's keep trying to make dissonant clapping, which will provoke, maybe provoke Rahman to think of a little, not more than a few seconds. So let's keep it dissonant and loud. Dissonant clapping. Dissonant. Keep it dissonant. Okay. How does somebody sing their create story? No, they haven't. I'm saying on Saturday now, but it's no. You want to sing? Yes. Okay, so that's what it is. That's yeah. So we need to Let's try it. Let's try chaos. Okay. I don't know. Because what I'm trying to see is what he's doing is not AI. He's creating chaos in your head. Right? The papers, you see a paper heading. I wanted to actually talk about metahumans. Okay. Right? Any of you saw the Unreal Engine metahumans, which are very realistic? This one of them. If you just type in metahumans Unreal Engine, you will see a very, very realistic avatar of anybody, any nationality. The thing which I think in the future would be if one of us is trapped in a look, right? How we are, and we want to be the other self or the ego. It's much more easier because most of the time people look at the phones and they look at virtual reality, they look at the computer, they look at an app, and we are actually reflecting that. How people change the DP picture of some actress or somebody, and then actually let somebody else. I never do it. No, I'm just saying, like, that's a cool thing where, for instance, this virtual meeting which are happening on VR, where they're all sitting and they all have an avatar, and most of the avatars does not belong to that person, they want to be somebody else. So, and I believe that in the research they found that that's much more productive, having an alternate avatar, than being themselves. So this is a cool opportunity, I feel like, in the meta world, in the metaverse, where people don't have to expose their identity. They could be fully functional, talking, they could be dancing, they could be acting, they could be do whatever in the alternate avatar. Makes sense? It's not supposed to. The big thing is, my life doesn't make any sense. I said, who told you life was supposed to make sense? If it made sense, there would be no life. So, anything, just come in. Roy, come in, just shout. I'm going to ask, then we're going to throw questions open to the audience. What would I do with the metaverse? We all have different ideas. I was thinking this morning, what would I do with the metaverse? And I was thinking that I would create my avatar. We know that in the metaverse you can create one avatar. What is the metaverse but my story? What is my avatar but my story? So basically what I'm doing is, through an avatar, I'm putting my story onto the metaverse. And that night I go to sleep. In a billionth of a second, if everybody's on the metaverse, my avatar, which is my story, would have interacted with a billion other stories from other people's avatars,
more conversation than is going to be possible than my whole life. More story, because when somebody raise a hand, anybody, one person, okay. When you and I meet, I am not talking to you about myself. We are exchanging stories. Hi, how are you? Did you have breakfast? Yes. Story. What did you eat? Story. We keep talking stories. My story on. And my avatar has in a billionth of a second talked to a billion avatars around the earth and exchange stories. And then I wake up in the morning and my avatar says, Shekhar, here's a story of the world that I picked up today. And I say, oh, that's interesting. Now, other people are interpreting my story through my avatar to me, and everybody is doing that. So we have this kind of super connectivity and super sharing of stories. What am I going to do with it? I have no idea. But I think that's one. So, don't take that up and say, Shekhar, you're stupid, but Shekhar, that's a possibility, or Shekhar, you just got it completely wrong. Can you repeat your question? So, if you hear what I just said, you can hear it, right? About swapping stories. Yeah, I just couldn't hear the question properly. One more time. So, whatever I said, you are actively looking at investing in the metaverse, right? So, what I just said in the use of the metaverse, you have three options. You have to say, Shekhar, you don't know what you're talking about. That's fine. Or you say, actually, that's an interesting idea. Or you say, no, this will be much more complex, much better than that thing that I narrated. Just tell me. Yeah, I think the metaverse, I would say wait, because the world is still figuring it out. The tools and technologies are still building an early phase of it. And this whole avatar technology, AI-driven avatar, what even the Rahman was talking about. In fact, I wanted to show some of my work, recent work. Maybe if you can play the video, maybe the two ideas and hearing. Let's do it. It's very relevant to the. Yeah, we're going to show you videos, and then we're coming to question time, where you guys can talk to us. Okay. You're asking me to play. Let me try to share this video if I can. Do you have they're just putting that up. In the meantime, Ronald, while we're waiting, can you talk to us a little from your perspective? So first of all, I think that's what we're forgetting is that the most powerful machine that exists on Earth is our brain. We all believe that technology is everything. We're living in society where technology becomes a star. But I think technology is still so far away from what we can do that we just need to remember that our possibilities are just immense and much more than technology. Technology is something that is very recent. So I guess that creativity can only really happen in human brains. Technology is just a tool to help your creativity to be displayed. So VR is just giving amazing possibilities to create things that you cannot do in the real world, but still creativity is something that is very important. So that when my daughter was very little, she would draw on walls with crayon. Crayon was a technology. Kids now will take an iPad. iPad is their technology to express themselves. Then there is VR is another technology to express themselves, but each time it is an area of self-expression. Right? And what was the last sentence you said? So I think what is going to be amazing, we're right now in a creative technology, and technology is allowing not only you to create movies, but it's going to allow a lot of people who are trying to create movies because they have this technology to do it. And I think that when you have millions and millions of people who are trying something new, at one point, one or two things are going to be very interesting. So maybe it can be your daughter that is certainly going to discover what's the new things in creativity. So what am I going to do then? That's the question, right? That's what we're talking about. What am I going to do? So are you ready with the videos? You can play it from his own. For now, you can play your video from where you are, right? You want to come on and talk to him?
can listen to us. You can listen. Pranav, can you play the video from where you are? Just he needs to press the button, right? He said that YouTube link we can't play it here. We don't. Can you play the YouTube link from where you are? Yeah. Okay. Can you quickly give mics to people asking questions? Yeah. We'll keep the questions. There's a request and we'll be running out of time. Make a question, not a statement. Okay? All right. Thank you. No, the question is, when you're talking about the metaverse and creating content in the metaverse, what we would each imagine the use of it. To me, it seems so clear that it would be incredible if we could have easy access to feeling, to be put in the shoes of somebody in a situation that otherwise. So, like what AR created that I had the opportunity to experience at Cannes, when he created it with his wife, but something that's easier to access, that you don't have to go somewhere and sit in a specific chair, you're talking without headset. So when we get to that stage, that the technology that's going to be more easily accessible that we all perhaps have, can we now create content that, you know, crosses the divide so that I can experience what a refugee somewhere in the world is going. Well, so I'm going to phrase my question. Your question is, will we ever get to a state where, for example, if there's a refugee camp, which I actually see on the CNN, I want to be able to be there, right? And your second question is, can I do that without VR glasses, without headsets? And so the question is, can we ever do it without headsets? That's one of the fundamental questions that all of science and technology, we're all facing that. Can we sit in a cinema hall in a group, not just individually, in a group and have a VR experience with each one sitting next to you having a personal VR experience? Yeah, each one of you are different. But now let us know when you're ready and I'll take another question. Are you ready? Yeah, you can play the video for us, please. Oh, you're playing the video from here, so sure. Hi, I'm Neon. Artificial human. It's a little bit different from an AI. I was computationally created based on how real humans look and behave. Every Neon has a unique personality, emotion, and intelligence. I'll help you find your style. I'll let you know what's happening around you. I'll guide your journey. I'll help you find your inner peace. I'll be someone you'll share your idea with. My dream is to help humans become even more human than ever before. Wow, that was amazing. Do you know the number one thing girls want in a guy? Hi, I'm Neon. Who's doing So that's amazing. All of that was, I mean, yeah. I mean, I can make a film without actors in, right? Pranam? Yeah, we're getting there. Yes, ready? I can make a film without actors. Yeah, you just buy the IP. Yes. So Amitabh Bachchan can actually create an IP of himself, and for the next 2,000 years you can make films with Amitabh Bachchan. Because he's formed his own avatar, the way I've just seen these actors, right? Yeah. Yeah? Okay. Alright. Do you know, you answer the question. Yeah, go ahead. To answer your question about VR, and people, I think there is some kind of technology which is coming in. I think it's like 3-4 years away. I saw a display with this, trying to see each other, and you can still feel the. I totally agree with you. The facts here talking about project mapping. So basically, you are in a space where everybody sees the same thing in VR,
what you're doing is everybody can see something that is different, and you can turn around objects. So basically, at different points of view, and you're not having the same point of view. So this is going to be clearly also one format that is going to be very interesting. And it's going to look more like cinema. The difference between cinema and VR is basically the vocabulary. When you are shooting a movie, you're talking at the third person. When you're shooting VR, you're talking at the first person. And I guess when you created the mask, you had to completely shift the way you were thinking in directing this movie. I'm going to ask a very fundamental question. You remember when, Pranav, you and I talking, when I joined MIT once, the whole thing was when they asked me about virtual reality, and my question is, tell me what is not virtual. If you can tell me what is not virtual, I can talk to you about virtual reality. Because all our perception is virtual. We perceive the universe in our own personal way. It's virtual. The way any one of you will perceive the universe and any way I perceive the universe is so completely different. Perception is virtual because you have to tell a story. You know? So what is not, and so I'm shifting the emphasis of discussion to a little more inner level in the brain. I'll tell you a story. I have a co-conservation and I took him to London when I was shooting my last film, and there was a documentary running on man's landing on the moon. Right? And I said, look, there was a race, you know, man's landing on the moon, and he looked at it, and there was the rocket and Armstrong stepping out, and when he was saying, you know, giant leap for mankind, and he said, sir, क्या बात कर रहे हैं? हम तो चांद को पूछते हैं, ये आपने कुछ visual effects किए हैं, चांद पर आदमी कैसे जा सकता? How can man land on the moon? We worship the moon. It's not possible. So I took him to the Science Museum. I showed him replicas of the Apollo spacecraft. I showed him the space suit and all. He came back and he said, "Yeah, I thought I had won a big victory." He said, "Yes, Sandy, आप सही कह रहे हैं. You're right. Man landed on the moon, but what? He landed on your moon, not mine." Now, there's such a deep answer to the fact that his perception of the moon is completely different to mine. So it is virtual, all our perception. I mean, even if you go back to the Indian scriptures, and now if you go to quantum physics, they always say, you create the universe in your imagination. As you perceive, so it is. As a creative being, I'll say, as I imagine, so it is. Now, let's get to virtual reality AI. More questions? Okay, questions. Thank you. I think everything has its good and bad. I personally feel that if we leave it in a way where it fills a void for us, we're all living in boxes now. Look at all the flats coming in. There's no greenery, nothing, we're all in boxes. But there is a void, we don't see water, we don't see greenery. And I think virtual reality, it transforms you, it transports you. For instance, somebody who's living in the US wants to go to Tirupati, or they want to go to the Golden Temple, or Mecca, or the Vatican. It's a great experience to be. It's so nice to see something so spiritual and so real, and fills your heart and your heart. And I feel like the need for your consciousness, the need for your biological, mind and all this stuff, half the mental health, and we are dealing with many things which the metaverse can actually satisfy. If it's done right. There will also be people who will mess it up. But I think there will be people who will do that. That's what we're doing here. How would you respond to that? Have you lost him? No, I'm here. I think I completely agree with Rahman that the technology that sends us as a human capability, it gives us a superpower, I would say. But it doesn't replace us as being a human or something like that. And the experience is, if the technology world right now is letting us connect even right now, because of technology, I'm virtually there and I can even hear you, not clearly, very clearly, but still, and that's what the power of the technology is helping us. It brings people closer, it brings places closer, and it brings people dreams much faster to be true in our. And that's what
I think the technology, we should think that the tools or extension of our human capabilities, and not necessarily just being in a box, as Rahman says in that case. And I think that's what the VR and the future AI is going to bring us. Yeah. I totally agree with both of you. I think we should not try to replace reality, because reality is so much better than whatever we can do with technology. But actually, you should use technology to do something you cannot do in the real world. So basically, teleporting in time and space, or there's so many things that we cannot do as human beings, but technology is going to allow us to do that. So let's use this technology to do the things that we cannot do in the real world, and actually in the real world, let's enjoy that we have a beautiful planet. You're also talking about financials. If somebody wants to travel, they can't afford it. And somebody wants to experience something which is Antarctica. These things are in one lifetime, some people can't do that. And then I think we are come from that. So, Rahman, all over the world, all of you, I hear people who have nothing to do with music. They're all listening to the Bombay theme, right? There's something very evocative. How many of you not heard the Bombay theme? Nobody. I thought as much. But so, what music does, or great storytelling does, or what poetry does, it evokes in you all the things that we're saying that virtual reality will. I'm thinking about my life. It is taking me on a journey. The music is taking me on a journey where I've never been. And a lot of journey is inside myself. What VR is doing is taking me on a journey outside myself. When I watch a film like 2001 Space Odyssey, I watched it 15 times. 15 times, it told me a different story. Because each time I am in a different stage in my life, and each time it's taken me on a journey somewhere else. So great movies, great compositions that we hear again and again are doing something to us that is more than just listening to music. It is taking us on a journey of what we call a virtual journey, completely virtual journey. And often what technology is trying to do is to create a virtual journey to replace our senses, whereas in a great sense music, the senses are internal. We're going into dreams, we're going into what we experience, we're going into experiences, and we're going into perception. I think that one thing that is going to be quite amazing in the future is now we have technology that allows to understand a bit what our brain is doing in real time. And as you said, every time you're watching a movie, you're having a different experience. And actually, what if the movies we're going to watch are going to be evolving depending on your reaction, your state of mind, and so on. And so with AI, and so this is something that's going to be possible in the future. So basically, you are also part of the creation of the movie you're watching. Yeah. But anyway, when people say that if all of you are watching one movie, you're not perceiving the same movie. You are experiencing your life through what is going on. If I tell you a story and everybody was listening to the same story, it's a very boring story. The only reason a story becomes interesting to you is you're interpreting the story into your own life, and each person's life is different, and therefore we are not storytellers, we are story provokers. We provoke people, so whether it's a composition or it's a piece of art. And so the question I'm going to throw to Pranav is, are we as an initial stage actually trying to stop that by saying that many other perception points, so forget about you going into your own head and perceiving something, are we increasing human imagination and creativity, or are we as a first step actually dampening it in trying to give too many physical provocations? I think I have a 3-year-old, and I can see that it's like as a parents we always think that, oh, they are not understanding our world, they are not learning the way we used to learn, they are not learning the fundamentals. But even the other way, their world, the perception of the technologies, the perception of the things that they are learning using the new tools is much more ahead. As a human, we are evolving in all the senses, all the way. So I feel that the technology has played a fundamental role in making us human more and more evolved from the world of that. And even like now
listening to the story, but being a storyteller itself. So this access, it's really powerful. Like I was with Steve Chen this whole week, the founder of YouTube, and he said that we never imagined that when we created YouTube, that the amount of the content people will create and the dreams people will put into stories on their own, that's enormous. Like right now, there are more content creators in the world than maybe the curators in the world. And that's power of the access to that everyone can be a creator, everyone can be a storyteller. Maybe not the great stories, but that's how we find the next Rahman and next Sekhar, rather than just coming from somewhere hard work. I feel that the technology, it's a wonderful tool that will enhance our perception as a human and thinking our perception. Like how mathematics have changed, become a universal language. I would say that technology can be, like right now, you cannot imagine a film, movie, media, finance, banking, you name it, education. Technology is at the horizontal level of everything. And that's what I think the power of it will be, and especially AI. So, anybody giving quick, okay, very quick. I've just been told you have to stop. But You answer some more. You answer some more. You answer some more. what did he say to delivery? No, that's all right. Yeah. Yes. Connected to the universal consciousness. Yeah. And we bow to the creator, the creator, every aspect of it, every bird is different, every animal is different, every insect is different, every microorganism is different, all of us are different. So to match that, I think we need to acknowledge that. Acknowledge that itself is creativity. It brings you an inspiration from the Supreme to what you do. And all this is actually very true. Actually, sorry, we have to take another question. Is it? Hold on. I'll come back to you. Sure. Yeah. Mike, please, you have to be. Yeah, sir. Yeah. Sir. I'll come to you. So right now we have something called the Quest. Meta has a thing called the Quest 2. You can watch a lot of virtual reality without a computer, and that's a massive progress I think. Before we used to have a big computer and a display card, and the cable used to come out. There used to be now we don't have, just have 2 joysticks and the Quest, and then we have HTC Vive, Focus, and there's a couple of other companies too. And so that's a breakthrough. If you want to play some of the games and you want to watch shorter clips, that's a good, it is a must. It's about $300 a Yeah, that way is available, but I think sitting in the theater? No. sitting in the theater. No, it's a personal experience. We are the person. You can't see the other person. Except in Dreamscape, they allow you to. Hi, I was just wondering, have you ever been jealous or insecure about AI being a better version of yourself, especially in artists? Why do you think I'm having this meeting? Why do you think I'm constantly asking everybody? This is a real fear, It's as probably more, how as you get older, you think that the younger writers are better, the younger directors are better. This is like the machines don't have an age. They have no, they're like, okay, it's no. But it's not just the fear of being replaced, it's the fear of, can I adapt? That's the fear. Can I adapt? Like all the others go, my kids who can deal with cell phones much better than I can. Can I adapt to that? Can I still tell? I personally think this 1% will be amazing on AI, and there will be a huge percentage that humans have to be involved. Like the illustrations, like some of the illustrations are mind-blowing, which is something that So, Pranav, are you driving me out of my own creative? That's the real question, right? Pranav? I don't think so. I personally, if I understand correctly, your question that can AI replace us? Can AI replace human? Or can AI replace the next workforce? Or they can be the creative? I think that let them be our partners and friends in their journey, because I think
and that's what before piano or before even anything is a technology. For a person who cannot see, glasses which gives him a vision is a technology, I would say. And if we couldn't have a technology telescopes, then we would not know that the moon is actually we can reach the moon. So I feel that the technology we should harness as our friends and partners in exploring the next human capability and making the next itself in that case. So I really don't think that we should fear from technology. We should be happy that the technology is going to make us even more powerful, even more human, even more curiosity is going to be answered by happy. And that's what I would answer that. Yeah. So, I have a question for you. Like A.R. sir told, every 10 years his music has sounded different because he's evolved to stay relevant. When the time comes, if there are AI actors, would you personally use them in your movies, or would you stay true to would you work with real actors? I prefer to work with real actors only because I depend on them. So if I were to set and I ask actors, how would you respond? So there is a response system. So my fear to work with the AI actors is I'll have to act and show them, and then they'll act really badly. Thank you, sir. Thank you. So far. As you said about actors getting replaced by it, but don't you think now imagine you want to hire Salman Khan and his schedule is really busy, and what if you can get an artificial actor or a human? As you're already seeing, there are models like Makela who are just modeling as an AI human, and where you can get them, hire them at any time, anywhere you want. What do you think that will replace actors? Well, yeah, you can take Amitabh Bachchan and use his avatar as you do as an AI avatar for the next 1,000 years if you want. And then you can say, Amitabh Bachchan, I don't like the way you act now. 1,000 years later, I want you to change it. Yeah. But as you were saying that, AI is all about they are doing better because we are importing what they have known, kind of their work over the years. So I feel AI will do better than the original Amitabh Bachchan. Sorry. I personally think in future movies will be, all of us will be a part of the narrative, where you can voluntarily capture each actor, and each actor will be there and it's like a game engine where you like the dog better, then it will be the dog's point of view, and if you like the maid better, the maid's point of view. And I think that could take 4-5 years where everything will be in a game engine and that will be the movies. Even now when you look at a PlayStation game, you do some movie likes, God of War, Assassin's Creed, and all this stuff. I think they're heading there. And most of the movies are looking like games. Look at Top Gun. So my last question to Yaman sir is, would we ever have an NFT collection of yours? Yes, I have tied up the Hedgehog Foundation. We formed a company called Petra. We're just waiting for everything to settle down. Yeah. Oh, that's it. Thank you so much. So hello everyone. I have a question related to search engine optimization for this. So have you been incorporated with that, and or is it yet to be done with this? Or and also how are you going to tackle? However, it has its own positive sides, but how will you tackle the negative impacts of it? You're talking about the wisdom of the crowd, really. Are you going to tackle the negative aspect? Yeah, I mean, Twitter is trying to tackle it for a long time, but of course there's a negative aspect. There's a negative aspect to everything that we do collectively. So AI is either individual or collective. There will always be a negative aspect to the collective or individual. Past 3 years, we've been getting news focus to divide us. That's all AI. Yeah, it's selecting things which will provoke us, get the notes out, so that we all fight with each other. So that's negative. We're looking at the positive stuff. Like, some of the apps, they should do that. I don't want to mention it. So it brings that, hey, how do you know about this guy? What's his name? What do the stars? When Twitter first started, I thought, the wisdom of the crowd. Now there is a wisdom of the crowd, depending on who you are supporting. So it's your choice also. The moral choice is not just the crowd, the moral choice is you are taking a moral choice.
yourself in judging it. Really, it's a negative aspect. Throw a moral choice. Yes? Yeah, hello, hi. It's great to have listened to all of you. My question is basically, we were talking so far, I think we have talked about the possibilities of the metaverse and of the technology in shaping the future of content. My question is, do we have a vision? What is the vision that we should have about what technology should and should not be able to do? I mean, it can do, the ability to do something is one thing, but whether it should be allowed to do that is another. Given the interaction between values and fundamental principles on the one hand, and the evolution of technology and its interaction with society and humanity on the other hand. Okay, and then Pranav, because you've been dealing with technology for 30 years, you have to comment on that. Yes, so basically technology needs to be at our service. So technology is not good or bad, it's what you do about it. And I think that the decision is quite simple. It's okay, how are we going to use it so that it's something that is useful? If I take the example of Dreamscape, so we started in the field of entertainment, but right now what is the biggest thing is education. And actually we discovered that using these tools are just amazing in order to be able to have a lot of people to learn much faster, much better. So basically, if we can take the technology and do something that makes sense for us, then actually that's something that is good, and that's what you should aim for. I'm sorry, just a quick Pranav, comment on that. You asked a question that he must be dealing with all the time. You asked me just now that I will be responsible. So, what is one of the things that we take care AI in ethics is one of the key things that we play an important role part of it. As a bigger company, as a smaller company, as academia, the ethics part of the AI is very key. Specifically like MetaHuman, what Rehman was talking about, it might be I'm not sure you guys have watched the Westworld from Lisa and Lisa Ray. It shows you both sides of the story, where can be the boundaries of that thing, and how can we control that thing, that particular part of it. So the question of the AI and ethics is much bigger, and specifically the data, because how biased the data is, how biased this world of the AI will be, that we can making decisions in that part, and that part. Very true. I think the foundation has to be very strong. The foundation of the culture, the foundation of human rights, the foundation where people don't exploit children and women, all that stuff. I think that's one of the reasons we all have to rise up and create this and not let somebody else do that. That's the reason why I jumped into virtual reality. I just fully agreeing and accepting your argument that we shouldn't let anyone else do that. Shouldn't there be a concerted global effort to evolve a vision of what this future should be? Is always about money. Which is precisely the point. Which is precisely the point, right? We shouldn't let markets corrupt morals. Very true, but then that's why we have to rise. It shouldn't be about money, sir. It is about progress also, and the progress should not be stopped, but it has to be controlled. It has to be, also is a fantastic question. I've been asking, the internet is that. Sorry, the internet is the same thing. It has bad, it has good. Yes. It has tremendous good stuff, it has very bad stuff. So the question, if I understand correctly, is how you're going to take the VR to the next phase. Is that the correct question? No, the question is, how are we going to handle the dark web? So it's a question again on the morality of technology and what we, who are people like you, are creating technology. How are you going to handle that? Yeah. The problems that created by the technology world is only can be solved by technology world. So that we have known that thing. So one of the things that because as we create technology, we definitely make mistakes, and the speed, more mistakes are going to come, and the solutions of that also lies in new technologies. That way, it's evolves in process. I don't think that we have a final solution of how we can control the internet today. But at the same time, the power of the internet is what is making us powerful as a human. I think anything which progresses humankind and serves their needs, not just the rich people, and also collectively as a human race, is a good thing. And that's what should happen. I think the good thing should be shared by everybody, not just the one who have the money. And the profit should be shared with multiple people so we can eradicate poverty. And I'm going to this reason because we are laying the paths, and the paths should be very clear about where should be heading. We have to take care of the children, we have to take care of their mothers, we have to
care of the fundamental principles we have in life, which is beautiful, and will take technology as a friend. I think that we're right now at a very exciting moment in life, and we're super lucky to be there at that point. What technology is going to allow all the people around the world to do is to express their creativity and to basically reach a global audience. And so this is going to give opportunity to everyone wherever he sits, using these new tools to create great stories. And if they just think about the good idea and so on, they're going to reach a massive audience. So this really gives the power of creation back to the people, and it's not only the money that is going to direct that. So money has come up a lot, wealth has come up a lot, democratic media has come up a lot, morality has come up a lot. In all our discussions, so it looks like everybody is concerned that technology is coming and we should have a moral point of view. So I would give the last statement, is actually from Shakespeare, it's not from me. It's when Juliet was asked, how much does Romeo love you? Juliet says, better is he that can measure his wealth. So thank you all for coming. गोंयच्यो 25 महत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरा भितर पळया टॉप 25 लायव्ह. कितें घडटा गोंयच्या आणि देशाच्या राजकारणात पळयात इनसायड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो महत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लायव्ह. गोंयच्या गांवांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोंयचो. गोमंतक टीव्ही प्रायम टायम लायव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचो आवाज. गोंयांतल्यो ताज्यो आनी म्हत्वाच्यो खबरो गोमंतक टीव्हीच्या फर्स्ट बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 8 वरांचेर लायव्ह. गोंयच्या मुखेल शारांच्यो खबरो पळया 10 AM बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 10 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपारच्या 3 पळयात गोमंतक टीव्हीचे खाशेले खबरां बुलेटिन 3 PM बुलेटिन लायव्ह. नव्यो खबरो नवो विचार पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचो आवाज. ह्या दर्याक पळयतगीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज. नमस्कार. इनसाइड पॉलिटिक्स ह्या बुलेटिनान येवकार. हांव संजना अंजुनकर. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवयाच्यो मुखेल खबरो. लोकां मदीं जागृताय केल्या उपरांतूच मोबायलाचेर धाडटले थालाव, सांगता येरादारी मंत्री मोविन गुदिनो. खेळा संघटनाच्या असहकार्याक लागूनच राष्ट्रीय खेळा सर्तींत ना गोंयचो एकूय पंगड. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान खेळा संघटनाचेर पेटयलो फार.
उदक आसूं वा लायट, फोंडेच्या लोकांच्यो समस्या सुटाव्यो करपाक सदांच आसतलो फुडें, सांगता मंत्री रवी नाईक. हर घर जल येवजण गोंयांत पुरायेन थारल्या फेल, रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो आरोप. गोंय विधानसभा वेंचणुकेच्या दिसा कर्नाटक आनी महाराष्ट्रानूय दिल्ली सुटी, सांगता मॉविन गुदीन. सरकारान दिल्ले पगारी सुटयेचें केलें समर्थन. गोंयांतले वेंचणुके वेळार कर्नाटकान दिला सुटी, रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो सरकाराक प्रश्न. आतां खबरो विस्तारांत. ई चलना विशीं लोकांक सारकी म्हायती मेळ्ळ्या बगर ई चलन जारी करचे नात, अशी म्हायती येरादारी मंत्री मॉविन गुदिनोन दिली. तशेंच जो मेरेन जाग्यार जाग्यार वेवस्थीत सायनेजीस लागनात आनी सगळे सारके सिस्टमांत बसना, तो मेरेन ई चलन लोकांक लागू करचे नात, अशें मंत्र्यान सांगलें. ई चलनींग अजून आमी स्टार्ट केलें ना. आमी कितें डेट दिले 20th. आमी पब्लिसायज करून लोकांक एक्सप्लेन करूनच आमी ते लागू करतले. आतां इतले बेगीन आमी करना. वेन पीपल आर एज्युकेटेड, आय हॅव टोल्ड देम गिव इश्यू एडवर्टिजमेंट, गिव एड्स इन प्रिंट एंड विज्युअल मिडिया, ओनली देन वी विल इम्प्लिमेंट. कांयचे काय आमी इम्प्लिमेंट करपा ना. ओगीच बसून लोकांक खबर सुद्दां ना. सायनेजीस सारक्यो आसपा जाय. There have to be 2-3 signages that you are reaching area monitored by camera. Only then we will start implement. त्याच्या मुळे आम्ही करपान. Okay. Don't worry on that. गोंयांक राष्ट्रीय खेळा सर्तीचे यजमानपद मेळ्ळां हें सुमार 8 वर्सां फाटीं राज्यांक कळिल्लें. तरी लेगीत गोंयचो एकूय पंगड खेळा सर्तींत कित्याक ना, अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत विचारता. खेळ संघटना खेळ प्राधिकरणाच्या बसकांक हाजेरी लायताल्यो खऱ्यो, मात खेळ सोडून हेर गजालींचेर चड लक्ष दिताल्यो. घडये हाचेच खातीर राष्ट्रीय खेळा सर्तींच्या खंयच्याच खेळांत वांटेकार जावपाक गोंया कडेन प्रशिक्षीत पंगड ना, अशें म्हणीत मुख्यमंत्र्यान नाराजी उक्तायली. कारण फक्त सरकारान इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार केले म्हणून जावचें ना. आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करता, आमी कोचीसूय दिता, आमी बेस्ट ऑफ द बेस्ट पी टिचरूय दिता. पण तरी सुद्दां आमचे कडेन बरो टॅलंट आसतले खेळगडे कमी तयार जाता. आमी जेन्ना नॅशनल गेमीक वता, म्हणजे आता ते ऑक्टोबरांतल्यान जेन्ना आमी नॅशनल गेम्स आनी नॅशनल गेमी 37 नॅशनल गेमीक जर 42 वेगवेगळे डिसिप्लीन खेळ आमी खेळा मेळार खेळटले आसत, जाल्यार आमी फाटली जेन्ना 6 वर्सां सातत्यान म्हणटा नॅशनल गेम्स येतल्यो, जाल्यार म्हाका दिसता सगळ्या एसोसिएशनाची जबाबदारी आशिल्ली त्या नॅशनल गेम्सा खातीर आपली टीम रेडी करपाची. असोसिएशन प्रत्येक फावटी एसएजीच्या मिटिंगेन बसता तेन्ना आमकां बाकीच्योच गजाली सांगता, पण तेंच्यांनी आपली रिस्पॉन्सिबिलिटी तितक्याच पद्दतीन सांबाळपाक जाय. नॅशनल गेम जातले आमकां म्हाका दिसता 8 वर्सां पयलीं कळ्ळें गोंयांत नॅशनल गेम जातले म्हणून. प्रत्येक म्हणजे टिका करप सोंपें आसता, पूण खंय रे म्हणजे नॅशनल गेम पोस्टपोन जायत आसा, पण नॅशनल गेम जर येतली आसत तुमकां खबर आहा जाल्यार त्या एसोसिएशनांनी सगळ्यांनी फुडें वचून सगळ्यो टिमी रेडी जाय आशिल्ल्यो. आज स्पोर्ट्स मिनिस्टराक ताच्या खातीर टीम सोदची पडपाक जाय नासली. इट इज देअर रिस्पॉन्सिबिलिटी. म्हणजे एसोसिएशनांनी फुडें करून आपल्यो टिमी जर रेडी केल्ल्यो जाल्यार इजिली आज गोंयचे आमचे वेगवेगळी भुरगीं आमची ही त्या नॅशनल गेमीन पार्टिसिपेट जावपाक जाय आसली, खेळपाक जाय आसली. आनी तीच अपेक्षा म्हणजे सरकारचो मुख्यमंत्री ह्या नात्यान म्हजी आसा, कारण आमकां सगळ्या क्षेत्रांत भुरग्यांक फुडें हाडपाक जाय आनी तें काम आमी सातत्यान करीत आसा. खेळपा खातीर ऑलमोस्ट आमची तयारी पुराय जाल्या आनी ऑक्टोबरांतल्यान नॅशनल गेम्सच्यो थोड्या दिसाच्या भितर डेटूय डिक्लेअर जातले. बट ताचो आस्वाद घेता आसतना, ताच्या पासून स्पिरीट घेता आसतना नवीन खेळगडे तयार जावपाक जाय, हाच्या खातीर सातत्यान आमचो प्रयत्न आसा. आनी तुमी सगळ्यांनी म्हणजे पॅरंट्सांनी गोंयच्या आपल्या भुरग्यांक नॅशनल गेम्स ज्यो पळोवपाकूय धरचे, पळोवपाकूय हाडचे, जेणे करून तांच्यांनी तेच्या पासून प्रेरणा घेवन आनीकूय अशा पद्दतीचे खेळगडे जे आसा हे तयार जावपाक जाय. हे खातीर आमी सातत्यान काम करपाक जाय. फोंडेच्या लोकांक कसल्याच समस्यांक तोंड दिवपाक पडचें न्हय म्हणून ह्या पायपलायनीच्या दुरुस्तीकरणाचें काम हातांत घेतलां. हाचे फुडें जावं ते मागीर उदक आसूं वा वीज, ह्यो समस्या उपरासच्यो ना हाची जापसालदारकी हांव घेतलो, अशें उतर थळावो आमदार रवी नाईक हांणी दिलें. मंगळारा फोंडेच्या प्रभाग क्रमांक 13तली उदका पुरवण सारकी जावची ह्या खातीर साईनगर ते दुर्गा भाट वाठारांत पायपलायन दुरुस्तीकरणाच्या कामाचो शुभारंभ केल्या उपरांत रवी उलयतालो.
आपल्या उतराक मान दिवन ह्या कामाक सुरवात केल्ल्या खातीर नगरसेवक विद्या पुनाळेकरान आमदाराचे उपकार मानले. त्याचे 21 लाख 24 लाख त्याचे इस्टिमेट जाल्लो आसा. आनी ते वर्क काम कोणा म्हणटा काद्रिया ताका पडला. आनी कितले दिसांनी कंप्लीट करता? एक मिनिट मागीर पावस येतलो तेजे पयलीं करता. रात दीस कर 15 दिसांनी कर. तुमी जोडटले बेगीन करता बराबर ना रे. म्हणजे हे आसा आमची बारीक बारीक कामां सगळी सुरू करता. प्लस आतां वर्सा 2.5 कोटी मेळटा. आम्ही खूप कडी बारीक बारीक कामां घेतल्या. 2.5 कोटी म्हाका आयज आमदार ते म्हणजे प्लस गव्हर्मेंटाचे आमी घेतले. आनी बारीक बारीक सगळीं कामां आमी आमचे काउन्सिलर मार्फत करतले सगळे. आनी ती तांकां आमी लोकांक जी आसा पळय बारीक हें आसा बारीक बारीक पैसे पासून ते करतले पेवर सगळे करचे ते आमी करता. आनी कितें उदक तुमकां उदक सामकें हें आसा रोखडें करता ते फुटलें रोखडें करता. आनी टँकरी बिंकरी कांयच गरज ना कांयच नाका. सगळ्यो टँकरी आमची इंजिन आहा ते रोखडें करता. म्हणजे उदक रोखडें मेळटा लोकांक. आनी फोंड्याला उदक मेळटाचें खंयच मेळना. आमचें उदक सगळे तरेचे लोकांक लायट सगळे तरेचें आसा. प्रॉब्लेम आमकां कांयच ना. आमचें काम आनी आमचें सरकाराचें काम बरें तरेन चलना. म्हणजे हें काय ना. आनी इंजिनियर एक्टिव्ह जाल्यार सगळें कांय हें उरपाना. आनी कॉन्ट्रॅक्टर बरें आनी बेगीन फास्ट काम जातलें. आमची खूब इच्छा आशिल्ली पायपलायन जावची. सगळीच पोंच्यान गेल्ली आसा पायपलायन. ही आतां आमी नवी घालता. म्हणजे दुर्गा पाट्यान वॉर्डानूय जातली. परत पुष्पक कॉलनी थंय आसा. त्या सायडीन बाबय प्रभू हॉल आसा त्याय सायडीन वयर तेंच्यांनी हें केल्या. ती सगळी जातली. हांव सराचे धन्यवाद म्हणटा. सरान एका उतरान म्हाजें हें केल्या बरोबर काम रोखडेंच करून दिल्या बद्दल हांव सराचे धन्यवाद म्हणटा. हर घर जल येवजण गोंयांत 24 वरां उदका पुरवण करपाक अपेसीत हाडला. ह्या येवजणे वरवीं कांय जाणांच्या घरांनी नळ पावल्यात मात नळाक उदक ना. जाल्यार कांय जाणांच्या घरांत आजुनूय नळूय पावूंक ना असो आरोप रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो मुखेली मनोज परबान केला. भौशीक बांदकाम खात्या कडेन 2800 कोटी निधीची तरतूद आसा. मात ह्या पयशांचो उपेग उदका पुरवणीची सोय सारकी करपाक जायना. हे पयशे कमिशनाच्या नांवान नाच जावपाचें कारस्थान सध्या सुरू आसा असो आरोप मनोजान केला. MLD 4 MLD 7 MLD 10 MLD असे शॉर्टेज आहा म्हणून सांगता. जेन्ना प्रेस क्वेश्चन करता तेन्ना तो सांगता मिनिस्टर सांगता की एप्रिलाच्यान उदक येतलें म्हणून. जेन्ना गांवांत लोक विचारपाक वयता तेन्ना ते सांगता तुमकां लागून आमी न्यू प्लांट घालतात. 15 MLDचो घालता पळय 25 MLDचो घालता पळय 30 MLDचो कोण म्हणटा हेचो नाल फोडला कोण म्हणटा हेची पाटी लायला कोण म्हणटा आनी कितें आनी लोकांक उदक येतलें म्हणून. जाल्यार हे 24 वरां वॉटर सप्लाय येता काय ना मॉनिटरींग कशें जाता. आनी जर हे जाता जाल्यार लोकांक आपले कंप्लेनी घेवन कित्याक येवचें पडटा. आयज सुद्दां हांवें पेडणे एक फोन केला. एका वाड्याचेर लोकांक उदक नासलें तेंच्या कडल्यान आमकां फोन येयलो. सो ही म्हाका फोन करून सांगचें पडलें आनी हेणी ते नोट करून घेतले. म्हणजे हेच्या वयल्यान इतलेंच प्रूव जाता की खंयच्या गांवांत वाड्यार उदक आसा काय ना हें चॅक करपाचो हो जो सिस्टम जो तो म्हणटा पळय 24/7 मॉनिटरींग सिस्टम हो ना. सो ह्या बुकाचेर 2 जे बोके आसा 2 लाय आसा हे आयच्या दिसा आमी एक्सपोज केल्ले आसा. हे कंटिन्युअस एक्सपोज जायत रावतले. हर घर जल म्हणटा आनी आमी उदकाचें तांकां कनेक्शन टॅप वॉटर दिलां म्हणून सांगतात. आयज अशीं घरां आसा ज्या घरांनी नळ म्हणटा तो घरान पळोवंक ना तेंच्यांनी. तेंचें फक्त काम पब्लीक बांयचेर आसतलें नाजाल्यार पब्लीक नळाचेर आसतलें पूण नाजाल्यार टँकराचेर आसतलें. तेंच्या घरान नळ म्हणटा तो ना, वॉश बेसीन म्हणटा तो ना, शावर म्हणटा तो ना. तेंच्या घरान बेजीक नळाची कसलीच वेवस्था ना आनी सरकाराचे PWDचे उदक तांकां ना. सुद्दां एवरी इयर जो बजेट आसता ह्या सरकाराचो जो बजेट आसता PWDचो तो 2,500 करोडाच्या वयर आसता. ह्या वर्सा तर तो बजेट ऑलमोस्ट 2,800 करोड आसा वर्साक. म्हणल्यार 5 वर्सां जर तुमी कंप्लीट घेतले जाल्यार ऑलमोस्ट 13-14,000 करोड फक्त PWDचो बजेट आसा. एका वर्साक जर 2,500 करोड 2,500 ऑलमोस्ट 3,000 करोड जर ह्या सरकाराचो बजेट आसा जाल्यार हो 3,000 करोड वयता खंय. हे मिनिस्टरान आन्सर करपाक जाय, सीएमान आन्सर करपाक जाय की हे पयशे वयता खंय. हितून कोणाक कमिशन सेट आसा, सीएमाक कमिशन सेट आसा जाल्यार सीएमान सांगपाचें. निलेश काब्रालाक जर कमिशन सेट आसा निलेश काब्रालान सांगपाचें. पंचायत लेवलाचेर जर तुमकां कमिशन दिवपाक जाय तें तुमी सांगपाचें. पूण लोकांक क्लियर करचें की हे 2,800 करोड जे वर्साक येता PWDक ते वयता खंय. रोडाकूय तुमच्या पाट पडला
उदकाकूय तुमची पाड पडला जाल्यार हे 3000 करोड आमच्या टॅक्स पेयराचो पयसो वयता पळय. गोंय हे कर्नाटकाक विकला अशें म्हणीत रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो मुखेली मनोज परबान सरकाराचेर टिका केल्या. कर्नाटकान चालू आशिल्ले वेंचणुकेची तयारी सध्या नेटान चालू आसा. गोंयचे हेर मंत्री थंय उपस्थित आसात. गोंय सरकारान गोंयांत जे कर्नाटकांतले मतदार कामाक आसात तांकां सुटी जाहीर केल्या. पूण गोंयांत जेन्ना वेंचणुको आसतात तेन्ना गोंयांतल्या लोकां खातीर कर्नाटक सुटी दिता काय असो प्रस्न मनोजान उप्रासला. कर्नाटका जे इलेक्शन आसा हे कर्नाटकचे इलेक्शन काय गोंयचे इलेक्शन हे सध्या कोणाकूच कळना. गोंयकार सगळे कन्फ्यूज जाल्ले आहा. कित्याक आमच्या गोंयच्या सरकाराचे मॅक्झिमम मिनिस्टर्स आनी जे BJPचे लिडर्स आसा ते सध्या कर्नाटकान आसा आनी कर्नाटकान कन्नडान उलोवन आनी खंयच्या भाशेन उलोवन ते सगळे नेटान प्रचार करीत आसा. वॉर्ड वायज मिटींग घेतात, कॉर्नर मिटींग घेतात, रोड शो करता. CM वचून थंयसरूच स्थायीक जाल्लो. सो सध्या अशें दिसता की गोंय आनी कर्नाटका एकूच आसा. ही बॉर्डर बेश्टी नांवान केल्ली आसा पूण दोनूय स्टेटी हे मत जाल्ल्या भशेन सध्या तरी ते पिक्चर क्रिएट जाला. आनी आयज आनी एक गजाल घडली ती म्हटल्यार गोंयच्या सरकारान जे कर्नाटकाचे वोटर गोंयान आसात, जे इंडस्ट्रीन कामाक आसात, गोवा गव्हर्मेंटाच्या डिपार्टमेंटान कामाक आसात, प्रायवेट सेक्टरान कामाक आसात, तांकां सगळ्यांक पेड हॉलिडे डिक्लेअर केला. आतां आनी एक क्वेश्चन पडटा तो म्हटल्यार जेन्ना गोंयान इलेक्शन जाता तेन्ना बाकीच्या स्टेटीन जेन्ना गोंयचे लोक आमचे कामाक आसतात, जर कर्नाटकान आसा, जर महाराष्ट्रान आसा, नाल्यार आनी खंयचे ना, ते स्टेटी आमच्या गोंयकारांक हॉलिडे दिता काय? कित्याक आमी तरी आजून मेरेन तर आयकोंक ना. जर कोणें आयकला ना जाल्यार असलें नोटिफिकेशन येयला जाल्यार तेणी आमच्या नजरेक हाडचें. सध्या आमचें गोंय हे कर्नाटकाक ह्या सरकारान दिल्लें आहा. कर्नाटक विधानसभा वेंचणुकेच्या दिसा पगारी सुट्टी दिवपाच्या निर्णयाचे मंत्री मॉविन गुदिनोन समर्थन केलां. गोंय विधानसभा वेंचणुकेच्या दिसा महाराष्ट्र सिंधुदुर्गाच्या वेंचणूक अधिकाऱ्यानूय अधिसुचोवणी काडून मतदानाच्या दिसा सुटी दिल्ल्याचे मॉविन सांगता. तशेंच कर्नाटकानूय सुटी दिल्ल्याचे ताचें म्हणणें. अरे हॉलिडे केले म्हणजे हेवन्स हॅव काउंट डावन. आख्खो संवसार म्हणजे कितें तरी वायट जाल्ल्या भशेन. पळय म्हाजे कडेन सर्क्युलर आसा 10th February ऑफिस ऑफ चीफ इलेक्टर महाराष्ट्र डिक्लेरेशन ऑफ ग्रांट ऑफ पेड हॉलिडे एम्प्लॉय डेट ऑफ पोलिंग हे सिंधुदुर्ग सन म्हणजे महाराष्ट्र गव्हर्मेंटाचे कन्नडान आहा पळय. दिस इज इन कन्नड. मागीर हे अंडर नेगोशिएबल इंटरव्यू वोटर्स ऑन दीस बेंगलोर चीफ इलेक्टरल ऑफिसर कर्नाटका. म्हणजे इट हॅज ऑलवेज हॅपन. हे पाटी वेगळे आमी करूं ना. जे तेय हॉलिडे त्या स्टेटीन डिक्लेअर करता. आमचें इलेक्शन आसता तेन्ना पळय डेट सुद्दां 10th February 2022. इलेक्शन केन्ना जाल्लें म्हाका खबर आहा 14th February. सो हें कांयच्या कितेंय उलयलें बुरयलें आज आनी थोडे पेपरान सारकी हेडलायन म्हणजे आमचे मान्य मुखेलमंत्र्यान तेच्या सरकारान आमी कितें वायट केल्ल्या भशेन. फाटले 8 दीस सन फार्मा वर्कर्स युनियनाचे कामगार कंपनी भायर संपाचेर बसल्यात. रेव्होल्युशनरी गोवन्साच्या फुडाऱ्यांनी ह्या कामगारांची भेट घेवन तांच्यो समस्या जाणून घेतल्यो. ह्या कामगारांक कंपनीन ट्रान्सफर केल्यात अशें सांगलें. थोड्या दिसा उपरांत तांकां कंपनी विकली अशेंय सांगलें. जाल्यार 25 वर्सां ह्या कंपनी खातीर काम करून लेगीत ही कंपनी आमचे कडेन अशी कशी वागता अशें म्हणीत आमच्यो मागण्यो आयकून घेवन त्यो पुराय करच्यो नाजाल्यार कंपनी गोंया भायर व्हरची अशें म्हणीत कामगारांनी तिडक उक्तायल्या. मजगतीं 8 दीस जाले सम कॉमेंट्स जाल्ल्याक तरी थळाव्या आमदारान एकदां लेगीत थंय येवन कामगारांची विचारपूस करूंक ना. ताका लागून लोकांनी तशेंच रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाच्या फुडाऱ्यांनी तिडक उक्तायल्या. हे रेजोल्युशन घेवपी हांवच एक मडकय गांवचो पंचायतीचो मेंबर म्हणजे लोकल. आमी अशें रेजोल्युशन घेतलेलें जेणे करून जे आमी अशें म्हटलेलें जे आमची मोडकय IDC जे लोकल्स काम करता सपोज कंपनी सुद्दां बंद पडली जाल्यार ट्रान्सफर जाली दुसरे कंपनी विकली जाल्यार तेच आमचे एम्प्लॉई मोडकयचे जे कोण कामां आशिल्ले तांकां थंयच कामाक दवरपाचें अशें आमी रेजोल्युशन घेतलेलें. हो विशय सुद्दां सगळे कन्सर्न ऑथॉरिटीक मेळ्ळेलो आसा, पावल्लो आसा. तरी आसतना हे आमचे सरकार आसा पळय तेंच्यांनी कान दोळो केल्लो आसा. म्हणजे खंय तरी नजरअंदाज करता. म्हणजे खंय तरी आमी जे गोंयकार म्हणल्यार कचरो असो जाल्लो आसा सरकाराक दिसलेलो आसा. आनी हेतून तुमकां दिसता सगळे गोंयकारांक म्हणजे आज जे कर्नाटकाक इलेक्शन जाता आनी गोंयांक सुटी हे खंयचे विशय वॅलिड पॉयंट म्हणजे गोंयकारांक न्याय ना.
हे भायल्या लोकांक लागून कितेंय जाता अशें जाता. म्हणजे आमी ठाम करून सांगूंक सोदता तुमी पयलीं गोंयकाराचेच विशय हँडल करात, बाकीचे मागीर पळोवया. आणि गोंयकाराचो पयले हे विशय सॉर्ट आउट जावपाचो पयलो मुद्दो आसा. लायट सॅक्रिफायस करता, जागो सॅक्रिफायस करता, पोल्युशन सगळ्यो ज्यो बांयो आसा, जावं वॉटर सोर्सीस आसा सगळे ते पोल्यूट जाल्ले आसा. ते कित्याक लागून जाल्ले आसा? कित्याक ह्यो कंपनी लागून, ह्यो फार्मास्युटिकल कंपनी जावं कसल्योय कंपनी आहा पळय ते सगळे आपले सगळे धाडटा आनी ह्यो सरावंडींग सगळ्यो बांयो जावं कितें उदक सोर्सीस आसा ते सगळे पिड्ड्यार जाता. ताका लागून वेगवेगळी दुयेंसां जाता. आनी गोंयकारांकूय समजोवपा जाय की आयज आमी खंय तरी एक कोणाचेर अन्याय जाता तेजो ओगी रावन एक सोसून घेता. प्रत्येक कडेन जे कडेन आमी फाटल्या फावटी हांगा गेल्ले सांग्यार गेल्ले थंय तशें आशिल्लें. एवरी टायम आमचे गोंयकार आसता ते भायर बसले आसता, वता बसले आसता. तेणें उजो भावान सांगलें तशें की बायलांक आसता सामके प्रॉब्लेम जाता आनी हे सगळे पळोवन हे मजे घेता. आमी तांकां इतकें सांगपा सोदता की तुमी गोंयान आसा आनी हें लक्षांत दवरचें. बाकीचे कडेन तुमचे आमकां खबर आहा कितें चल्लां तें तुमकां कशें मार बडे करता, कितें करता. आमी एक सोसून रावता सगळें म्हणून तुमी आमकां लायटली घेवं नाका. हें कितें जातलें पळय तें फुडें हाती भायर वयतलें हें मुद्दम तुमी प्रमोद सावंताकूय विचारा, बाकीचे विश्वूय ताकूय विचारा. आमी कितें करपाक शकता तें तुमकां खबर आसा. रेव्होल्युशनरी गोवन जेन्ना भितर पडटा आनी जेन्ना मुवमेंट फुडें व्हरता तेन्ना कितें करपाक शकता तें तुमकां सारकें खबर आहा. तेन्ना तुमी विचार करचो. जेन्ना हे भावांक आमकां भायर दवरल्या तेन्ना तुमी तांचो विचार करचो. मोपा विमानतळाचेर ब्लू कॅब टॅक्सी कावंटर चालीक लागल्या उपरांतूच पेडणेकारांचो टॅक्सी विशय सुटावो जातलो अशी माहिती येरादारी मंत्री मॉविन गुदिनो हांणी दिल्या. पेडणेचे जे कांय वेंचीक टॅक्सीकार टॅक्सी आंदोलन करतात तांकां जाय ते प्रमाण आयत्या वेळार रोखडेच टॅक्सी स्टँड सरकार दिवंक शकना अशें मंत्री मॉविन गुदिनो म्हणटा. बट देर इज अ लॅक ऑफ डायलॉग म्हणटा तुमच्या भितर आनी गोव्हर्मेंट आनी टॅक्सीकारा भितर लॅक ऑफ डायलॉग आसल्या भितर खूब कुफुसो जाता. हांव हें मानता रेडी ना. जेन्ना तेणी अपॉइंटमेंट मागलो हांवें ताबडतोब अपॉइंटमेंट दिला. काल अपॉइंटमेंट मागला. आतां म्हाज्या ऑफिसान सेक्रेटरीएट ऑफिसान आसतले. पण फायनली तुमी सांगूंक जाय न्हू आमकां तेंचो डिमांड कित्याक बिकॉज यू आर द मिनिस्टर आनी तेंचो डिमांड तांकां कावंटर जाय म्हूण ते एग्री जाला. आनी आमी वेवस्थीतपणे आतां सांगला मरे तांकां कावंटर कसो दिवपाचो. ते ओली थिंग ते म्हणटाले आत्तां जाय, फाल्यां जाय, परवां जाय, तशें जायना न्ही. थोडीसान फॉर्मेलिटी जाय. इन दॅट नोटिफिकेशन हॅज टू बी इश्यूड. फर्स्ट ऑफ ऑल मोपा हॅज टू बी डिक्लेअर्ड एज अ ब्लू कॅब टॅक्सी स्टँड. तें नोटिफिकेशन येवपा जाय. मोटर व्हेकल एक्ट एमेंड करपा जाय कित्याक सद्या आसा ते ब्लॅक एंड व्हायट येलो एंड ब्लॅक आशिल्ले ते आमी चेंज करपा जाय. सो दॅट वी आर डुईंग नो. तुमी फकत उलयता फुडें कांय जायना आसलें ना आनी हें कशें जालें एक दिसाचो प्रोसिजर हो. तुका जाय जाल्यार फायल आय वील प्लेस इट बिफोर. आतां RTI मागल्यारूय तुमकां दिश्टी पडटा फायल मुवमेंट इज कंटिन्युअस. इट हॅज टू गो टू वेरियस स्टेजीस. तेय आशिल्ले. ही हिमसेल्फ वॉज द विटनेस वेन ऑल दीस वॉज डिसाइडेड. तुमचो इश्यू रिझॉल्व जाला ब्लू कॅब आता कितलो टायम लागतलो? टायम फ्रेम हांव सांगपाक शकना. एक दिसान 2 दिसान म्हाजी प्रयत्न चालू आसा टू डू इट एज सून एज पॉसिबल. म्हाका जाता तितले बेगीन एक्सपेक्टेड म्हणून म्हाजे सांगला 1-2-3 दिसां भितर कर म्हूण हांवें आदेश दिला म्हाज्या डायरेक्टराक. पूण तो सांगता थोडी फॉर्मेलिटी आसता. नाजाल्यार कितें जाता आमी तरी खंयचोय एक प्रोसिजर स्कीप केल्यार फाल्यां RTIचे तेंचेच मदें कोण मागून घेतलो आनी ते आमी इल्लिगल कितें केला म्हणटले. सो अशें जायना. एक्सपेक्टेड केन्ना कितको म्हयने एक्सपेक्टेड केन्ना जातले एक काउंटर मेळटलो एक्सपेक्टेड डेट? आय थिंक इट विल नॉट टेक मोर देन 2 weeks. I am saying 2 weeks on the much higher side. It may happen in less than 1 week. That also I am saying. पारपोई मंडूर दोंगरार घातिल्ल्या उज्याक लागून बरेच लुकसाण जाले. सांदांद्रेचो आमदार विरेश बोरकार आनी आक्षे पंचायतीच्या पंच वांगड्या सयत उजो लागिल्ल्या दोंगराची पळोवणी केली. उपरांत त्या दोंगरा वयली 72 झाडांची कत्तल केल्या अशें पळोवणे वेळार कळून आयलें. ह्या घडणुकीची म्हायती रान खात्याच्या अधिकाऱ्यांक दिल्या उपरांत अधिकाऱ्यांनी लेगीत त्या दोंगराची पळोवणी करून थंयच्या 2 कामगारां सयत कंत्राटदाराक ताची मशिनरी रान खात्यान ताब्यात घेतली. हो उजो मुद्दामून कोण तरी लायता आनी जमीन हडपपाची कामां करता अशें विरेश बोरकार म्हणटा. उज्या वांगडा झाडांय कट केल्या. सो ताका लागून आयज सकाळीं आमची जी पंचायत बॉडी आसा पंच मेंबर सरपंच आनी आमचो सेक्रेटरी आदसी मंडूर पंचायतीचो तो ते सायटीर पळोवपाक म्हणून गेला. आनी तेन्ना पळयत जाल्यार हांगा खुबशीं झाडां कट जाल्लीं आसा, खुबशीं झाडां उमटूनय येयल्लीं आसा आनी उजो पेटलेलो आसा. आनी ऑलमोस्ट अरावंड 20,000 स्क्वेअर किलोमिटर ह्या रेडियसान हो उजो स्प्रेड जाल्लो.
आनी तेन्ना मागीर आमी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाकूय आपयलें आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाच्या ऑफिशियल सायटीर येयलें आनी तेंच्यांनी जी झाडां कट केल्लीं आसा ती कावंट केली. एंटायरली जी झाडां कट केल्या ती ऑलमोस्ट 72 झाडां ही कावंट केल्ली आसा आनी तितून 2 प्रॉपर्टी आसा. एक प्रॉपर्टी आसा ती प्रायवेट प्रॉपर्टी आसा आनी एक प्रॉपर्टी आसा ती कोमुलदाद प्रॉपर्टी आसा. सो ऑलरेडी आमी कोमुलदादीचो जो एडमिनिस्ट्रेटर आसा तेकाय कळिल्लें आसा की तेजेर तुमी रिपोर्ट करचो आनी फॉरेस्टाक कंप्लेन घालची म्हणून. आनी आमी हांगा सांगलेलें आसा तेंकां आतां 2 जाण आमकां ऑलमोस्ट थंय लेबर आहले. त्या लेबरांचे आमकां जो सुपरवायझर आसा तांकां गायड करतालो. उजो जो तेन्ना आमी जेन्ना विचारलें तांकां तेन्ना म्हणून आमी तुजो लायला आमी कंट्रोल फायर घालतले म्हणून लागलो. तशेंच जो झाडां कट केल्या तेंच्या आमकां मशिनरी गावली तेंची चेन सॉ गावलो, एक चेन सॉ गावलो, 3 बुश कटर गावले आनी बाकीची जेंची गाडी जावं बाकीचे जेंचे पेट्रोल घालपालो कॅन्स आसता ते आहले. सो हें सगळें आमी धरलां आनी आयज RFO हांगा तांकां फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान हांगा सद्याक हाडलेले आसा आनी तांकां कंप्लेन लॉन्च करता तेंचेर एंटायर तो अंडर प्रिजर्वेशन ऑफ ट्रीज एक्ट हेजेर आमी तेंचेर कंप्लेन लॉन्च करता तेचेर फायल करता आनी ऑलरेडी तांकां आमी सांगलेलें आसा की जाता तितलो स्ट्रीक एक्शन घेवचो म्हणून. आनी जो ओनर आसा तो ओनर आजून पर्यंत येयल्लो ना. सो ताका लागून ते रावल्या ओनराक हें करपाक लागून आनी ओनराचेर मीन्स कितें एक्झॅक्टली कितें आसा तें कित्याक फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडल्यान कांयच परमिशन घेतलेली ना खंय. आनी जो उजो पासून लागला आयज तुमी पळयता आसतलो उजो लागला एक प्रॉपर्टीक लायला आनी दुसरे प्रॉपर्टीक लायला आनी तिसरे प्रॉपर्टी कडेन पासून पावतलो. सो सायडीचे नेबरींग जे प्रॉपर्टीज आसात जे फॉरेस्ट आसा जे आमचो सायडीकूच फॉरेस्ट एरिया डिमार्केट केल्ली आसा म्हणजे इन बिटवीन थंय पासून तो पावतलो आनी आयज परत आमी फायर ब्रिगेड थंय पावयल्ली आसा. नुस्तेमारी खातें बेगीनूच सगळ्या प्रकारच्यो येवजण्यो आनी सेवांची म्हायती ऑनलायन दितली अशी म्हायती नुस्तेमारी खात्याचो मंत्री निळकंठ हळर्णकारान दिली. हे खातीर नुस्तेकारांनी आपले सगळे दस्तावेज एका म्हयन्या भितर ऑनलायन अपलोड करपाचें आवाहनूय मंत्र्यान ह्या वेळार केलें. आमचे ज्यो रजिस्ट्रेशन आसलें जावं कितें डॉक्युमेंटेशन दिवप करप आनी VRC बीन लायच्यो आहा ह्यो आमी ह्या सिजनाक सगळ्यो ऑनलायन तेंच्यांनी एप्लिकेशन घरा कडसून करप. जे आदी पासून ते हार्ड कॉपी घेवन ऑफिसान घेवन व्हरताले करून ते आतां फुडें आसचेना तेंच्यांनी डायरेक्ट ऑनलायन करून दिले. त्याच बरोबर ज्यो आदी हाली आमी दिल्ल्यो त्यो कंटिन्यू ट्रेडिशनल फिशरमॅन ते पुर्तुगेज टायमा पासून आसले आनी गेल्या 3 वर्सां टॅक्निकल रिजना खातीर कॅप्टन कोर्ट्साच्या आनी सेंट्रल गव्हर्मेंट तांकां ते लायसन्स तेंची रजिस्टर करून दिनासलें. एक फावट तांकां आतां गॅजेटार घालून तांकां एप्लिकेशन करून दिलां जेंच्यो आसल्यो तेंच्यांनी परत रजिस्टर करपाचें. प्रेस कॉन्फरन्साक माध्यम इतकोच आसलो की खंय तरी तांकां लेटर घातलें आनी ते रजिस्टर करा अशें सांगना म्हणून तेंचो गैरसमज जाला ते आमी कोणाक तरी दुसऱ्यांक दिताले. तांकां आमी सांगूंक सोदता ह्या तुमच्या माध्यमान की त्यो हाली ते फिजींग स्टिक्स आसा ते तेंचे तांकांच दिताले. फक्त मदीं गॅप पडून तेंच्यांनी रजिस्टर करूंक नासली तेंच्यांनी ते रजिस्टर करता आनी तेंच्या मनान जो गैरसमज जाला जो कोणी सांगता की ते तुमचे कडल्यान दुसऱ्यांक दिता त्यो ना. सगळे गव्हर्मेंट तें करून बसून तेंच्यो तांकांच दिताले ज्यो रजिस्टर 3 वर्सां जावना आनी ते 3 वर्सां जावना 3 वर्सां आत्तां करतले ते रजिस्टर. सो टॅक्निकल प्रॉब्लम तर तेंचेच आनी तेंचे ग्रॅज्युएशन तांकां जातलें. केन्ना पण जातलें नाही तांकां आतां दिला टायम न्हू तेंच्यानी एका म्हयन्यान करप एका म्हयन्याचें गॅप आसता ते हें केलां पूण गैरसमज जाला की तूं आतां रजिस्टर करता आनी मागीर तूं कोणाकूय दिताले ओपन कोणेंय रजिस्टर केला अशें म्हटलें ना. पूण ना ते ट्रेडिशनल कोण आदी आसल्या पळय तेंच्यांनीच करप. इनसायड पॉलिटिक्स हे बुलेटीन हांगाच सोंपता. हांव संजना तुमचो निरोप घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. गोंयच्यो 25 महत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरां भितर. पळयात टॉप 25 लायव्ह. कितें घडटा गोंयच्या आनी देशाच्या राजकारणात पळयात इनसायड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो महत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लायव्ह. गोंयच्या गांवांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोंयचो. गोमंतक TV प्रायम टायम लायव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक TV गोंयच्या आवाज.
गोंयांतल्यो ताज्यो आनी म्हत्वाच्यो खबरो गोमंतक टीव्हीच्या फर्स्ट बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 8 वरांचेर लायव्ह. गोंयच्या मुखेल शारांच्यो खबरो पळयात 10 AM बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 10 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपारच्या 3 पळयात गोमंतक टीव्हीचे खाशेले खबरां बुलेटिन 3 PM बुलेटिन लायव्ह. नव्यो खबरो नवो विचार पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचे प्रजेचो आवाज. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज. गोंयच्यो 25 म्हत्वाच्यो खबरो फकत अर्द वरां भितर पळयात टॉप 25 लायव्ह. कितें घडटा गोंयच्या आनी देशाच्या राजकारणात पळयात इनसायड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो म्हत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लायव्ह. गोंयच्या गांवांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोंयचो. गोमंतक टीव्ही प्रायम टायम लायव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचे प्रजेचो आवाज. गोंयांतल्यो ताज्यो आनी म्हत्वाच्यो खबरो गोमंतक टीव्हीच्या फर्स्ट बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 8 वरांचेर लायव्ह. गोंयच्या मुखेल शारांच्यो खबरो पळयात 10 AM बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 10 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपारच्या 3 पळयात गोमंतक टीव्हीचे खाशेले खबरां बुलेटिन 3 PM बुलेटिन लायव्ह. नव्यो खबरो नवो विचार पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचे प्रजेचो आवाज. गोंयच्यो 25 म्हत्वाच्यो खबरो फकत अर्द वरां भितर पळयात टॉप 25 लायव्ह. कितें घडटा गोंयच्या आनी देशाच्या राजकारणात पळयात इनसायड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो म्हत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लायव्ह. गोंयच्या गांवांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोंयचो. गोमंतक टीव्ही प्रायम टायम लायव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचे प्रजेचो आवाज. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज. नमस्कार गोमंतक टीव्हीचे तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार. हांव दिप्ती काकोडकर. आयच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळयाच्यो मुखेल खबरो. गरमेन नाकापुरो केल्ल्या गोंयकारांक पावसान दिली थाकाय. उत्तरे सयत दक्षिण गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांत पावसान लायली हजेरी.
खेळा संघटनेच्या असहकार्याक लागूनच राष्ट्रीय खेळा सर्तीत ना गोंयचो एकूय पंगड मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान खेळा संघटनांचेर पेटयलो फार. बागा खाडयेन बुडून बंगालच्या नागरिकांक आयले मरण, नुस्तेमार बोटीचेर आशिल्लो कामाक. मोपाच्या टॅक्सीकारांचो प्रश्न बेगीनूच जातलो सुटाव, येरादारी मंत्री माविन गुदिनोचें आश्वासन. सोनसण्याच्या कोयराचेर कापेत घालपाच्या कामाक जाली सुरवात, पावसान कोयर व्हांवन सकयल येवचो न्ही म्हणून घेतल्या जतनाय. आणि लोकांमदी जागृताय केल्या उपरांतूच मोबायलाचेर धाडटले तालाव, सांगता येरादारी मंत्री माविन गुदिनो. आता खबरो विस्तारान. हवामान खात्याचो अदमास खरो थारलो. उत्तर आनी दक्षिण गोंयांत कांय वाठारांत पावसान हजेरी लायली. थंड शीतळ वाऱ्या सयत मडगांव वाठारांत उटंगराचो पावस पडलो. कांय वाठारांत उटंगराचो पावस तर कांय वाठारांत मोतयांचो पावस शिरशिल्लो. हवामान खात्यान गोंया खातीर येल्लो अलर्ट जारी केल्लो. बंगालच्या दर्यांत वादळावरी स्थिती निर्माण जाल्या, ताका लागून गोंयानूय पावसाची शक्यताय आशिल्ल्याचें हवामान खात्यान कळीत केलां. आयज आनी फाल्यां कांय वाठारांत पावस पडूं येता असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. नुस्तेकारांनी खोल दर्यांत वचचें न्ही अशी शिटकावणी लेगीत हवामान खात्यान दिल्या. गोंयाक राष्ट्रीय खेळा सर्तीचें येजमानपद मेळ्ळां हें सुमार 8 वर्सां फाटीं राज्याक कळिल्लें. तरी लेगीत गोंयचो एकूय पंगड खेळा सर्तीत कित्याक ना अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत विचारता. खेळ संघटना खेळ प्राधिकरणाच्या बसकांक हाजेरी लायतालो खरो, मात खेळ सोडून हेर गजालींचेर चड लक्ष दिताल्यो. घडये अशेच खातीर राष्ट्रीय खेळा सर्तीच्या खंयच्याच खेळांत वांटेकार जावपाक गोंया कडेन प्रशिक्षीत पंगड ना अशें म्हणीत मुख्यमंत्र्यान नाराजी उक्तायली. कारण फक्त सरकारान इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार केले म्हणून जावचें ना. आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करता, आमी कोचीसूय दिता, आमी बेस्ट ऑफ द बेस्ट पीई टिचरूय दिता. पण तरी सुद्दां आमचे कडेन बरो टॅलंट आसतले खेळगडे कमी तयार जाता. आमी जेन्ना नॅशनल गेमीक वता, म्हणजे येता त्या ऑक्टोबरांतल्यान जेन्ना आमी नॅशनल गेम्स आणि नॅशनल गेमी 37 नॅशनल गेमीक जर 42 वेगवेगळे डिसिप्लीन खेळ आमी खेळा मेळार खेळटले आसत जाल्यार आमी फाटली जेन्ना 6 वर्सां सातत्यान म्हणटा नॅशनल गेम्स येतल्यो जाल्यार म्हाका दिसता सगळ्या असोसिएशनाची जबाबदारी आशिल्ली त्या नॅशनल गेम्सा खातीर आपली टीम रेडी करपाची. असोसिएशन प्रत्येक फावटी एसएजीच्या मिटिंगेन बसता तेन्ना आमकां बाकीच्योच गजाली सांगता, पण तांच्यांनी आपली रिस्पॉन्सिबिलिटी तितक्याच पद्दतीन सांबाळपाक जाय. तर नॅशनल गेम जातले आमकां म्हाका दिसता 8 वर्सां पयलीं कळ्ळें गोंयांत नॅशनल गेम जातले म्हणून. प्रत्येक म्हणजे टिका करप सोंपें आसता, पूण ही खंय रे म्हणजे नॅशनल गेम पोस्टपोन जायत आसा. पण नॅशनल गेम जर येतली आसत तुमकां खबर आहा जाल्यार त्या असोसिएशनांनी सगळ्यांनी फुडें वचून सगळ्यो टीमी रेडी जाय आशिल्ल्यो. आज स्पोर्ट्स मिनिस्टराक ताच्या खातीर टीम सोदची पडपाक जाय नासली. इट इज देअर रिस्पॉन्सिबिलिटी. म्हणजे असोसिएशनानूय फुडें करून आपल्यो टीमी जर रेडी केल्ल्यो जाल्यार इजिली आज गोंयचे आमचे वेगवेगळे भुरगीं आमची ही त्या नॅशनल गेमीत पार्टिसिपेट जावपाक जाय आसली, खेळपाक जाय आसली. आणि तीच अपेक्षा म्हणजे सरकारचो मुख्यमंत्री ह्या नात्यान म्हजी आसा. कारण आमकां सगळ्या क्षेत्रात भुरग्यांक फुडें हाडपाक जाय आणि तें काम आमी सातत्यान करीत आसा. खेळपा खातीर ऑलमोस्ट आमची तयारी पुराय जाल्या आणि ऑक्टोबरांतल्यान नॅशनल गेम्सच्यो थोड्या दिसाच्या भितर डेटूय डिक्लेअर जातले. बट त्याचो आस्वाद घेता आसतना तेच्या पासून स्पिरीट घेता आसतना नवीन खेळगडे तयार जावपाक जाय हाच्या खातीर सातत्यान आमचो प्रयत्न आसा. आणि तुमी सगळ्यांनी म्हणजे पॅरंट्सांनी गोंयच्या आपल्या भुरग्यांक नॅशनल गेम्स ज्यो पळोवपाकूय धरचे, पळोवपाकूय हाडचे, जेणे करून तांच्यांनी तेच्या पासून प्रेरणा घेवन आनीकूय अशा पद्दतीचे खेळगडे जे आसा हे तयार जावपाक जाय. हे खातीर आमी सातत्यान काम करपाक जाय. मंगळारा दनपारां बागाच्या खाडयेंत बुडून बंगालच्या एका तरणाट्याक मरण आयलां. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण बंगाली तरणाटो बागा वाठारांतल्या नुस्तेमारी बोटींचेर कामाक आशिल्लो. ह्या प्रकरणाचो पंचनामो कळंगूट पुलिसांनी केलो आनी फुडल्या तपासा खातीर हॉस्पिटलांत दाखल केल्या. मोपा विमानतळाचेर ब्लू कॅब टॅक्सी कावंटर चालीक लागल्या उपरांतूच पेडणेकारांचो टॅक्सी विशीं सुटावो जातलो अशी माहिती येरादारी मंत्री माविन गुदिनो हांणी दिल्या.
पेडणेचे जे कांय वेचींग टॅक्सीकार टॅक्सी आंदोलन करतात तांकां जाय ते प्रमाण आयत्या वेळार रोखडोच टॅक्सी स्टँड सरकार दिवपाक शकना अशें मंत्री माविन गुदिनोन स्पश्ट केलां. बट देर इज अ लॅक ऑफ डायलॉग म्हणटा तुमच्या भितर आनी गव्हर्मेंट आनी टॅक्सीकारा भितर लॅक ऑफ डायलॉग आसल्या भितर खूब कुफुसांव हांव जाता. हें मानता रेडी ना. जेन्ना तेणी अपॉइंटमेंट मागलो हांवें ताबडतोब अपॉइंटमेंट दिला. काल अपॉइंटमेंट मागला. आतां म्हाज्या ऑफिसान सेक्रेटरीएट ऑफिसान आसतले. पण फायनली तुमी सांगूंक जाय न्हू आमकां तेंचो डिमांड कितें बिकॉज यू आर द मिनिस्टर. आनी तेंचो डिमांड तांकां कावंटर जाय म्हूण ते एग्री जाला आनी आमी वेवस्थीतपणे आतां सांगला मरे तांकां कावंटर कसो दिवपाचो. ते ओली थिंग ते म्हणटाले आत्तां जाय, फाल्यां जाय, परवां जाय, तशें जायना न्ही. टोटल फॉर्मेलिटी जाय. इन दॅट नोटिफिकेशन हॅज टू बी इश्यूड. फर्स्ट ऑफ ऑल मोपा हॅज टू बी डिक्लेअर्ड एज अ ब्लू कॅब टॅक्सी स्टँड. तें नोटिफिकेशन येवपा जाय. मोटर व्हेकल एक्ट एमेंड करपा जाय कित्याक सद्या आसा ते ब्लॅक एंड व्हायट येलो एंड ब्लॅक आशिल्ले ते आमी चेंज करपा जाय. सो दॅट वी आर डुईंग नो. तुमी फकत उलयता फुडें कांय जायना आसलें. ना आनी हें कशें जालें एक दिसाचो प्रोसिजर हो. तुका जाय जाल्यार फायल आय वील प्रेस इट बिफोर. आतां RTI मागल्यारूय तुमकां दिश्टी पडटा फायल मुवमेंट इज कंटिन्युअस. इट हॅज टू गो टू वेरियस स्टेजीस. तेय आशिल्ले. ही हिमसेल्फ वॉज द विटनेस वेन ऑल दिस वॉज डिसाइडेड. तुमचो इश्यू रिझॉल्व जाला ब्लू कॅब आता कितलो टाइम लागतलो फुडें? ती टायम फ्रेम हांव सांगपाक शकना. एक दिसान 2 दिसान म्हाजी प्रयत्न चालू आसा टू डू इट एज सून एज पॉसिबल. म्हाका जाता तितले बेगीन एक्सपेक्टेड म्हणून म्हाजे सांगला एक 2-3 दिसां भितर कर म्हूण हांवें आदेश दिला म्हाजे डायरेक्टर. पूण तो सांगता थोडी फॉर्मेलिटी आसता. नाजाल्यार कितें जाता आमी तरी खंयचोय एक प्रोसिजर स्कीप केल्यार फाल्यां RTIचे तेंचेच मदें कोण मागून घेतलो आनी ते आमी इल्लिगल कितें केला म्हणटले. सो अशें जायना. एक्सपेक्टेड केन्ना कितको म्हयने एक्सपेक्टेड केन्ना जातले एक काउंटर मेळटलो एक्सपेक्टेड डेट? I think it will not take more than 2 weeks. I am saying 2 weeks on the much higher side. It may happen in less than 1 week. That also I am saying. दर वर्सा प्रमाण अंदूय सोंसड्या वयल्या कोयराचेर कापेत घालपाक सुरवात केल्या. पावस पडून सोंसड्या वयल्या कोयरांत चिखल जावन प्रदूशीत जाता. ताका लागून पावसा पयलींच गोंय घन कोयर वेवस्थापन मंडळान ह्या कामाक सुरवात केल्या. चलना विशीं लोकांक सारकी म्हायती मेळ्ळ्या बगर चलन जारी करचे नात अशी माहिती येरादारी मंत्री माविन गुदिनोन दिली. तशेंच जो मेरेन जाग्यार जाग्यार वेवस्थीत सायनेजीस लागनात आनी सगळें सारकें सिस्टमांत बसना तो मेरेन चलन लोकांक लागू करचे नात अशें मंत्र्यान सांगलें. सो ई चॅलेंजींग अजून आमी स्टार्ट केलें ना. आमी कितें डेट दिले 20th. आमी पब्लिसायज करून लोकांक एक्सप्लेन करूनच आमी ते लागू करतले. आतां इतले बेगीन आमी करना. वेन पीपल आर एज्युकेटेड आय हॅव टोल्ड देम गिव इश्यू एडवर्टिजमेंट गिव एड्स इन प्रिंट एंड विज्युअल मिडिया ओन्ली देन वी वील इम्प्लिमेंट. कांयचे काय आमी इम्प्लिमेंट करपा ना. ओगीच बसून लोकांक खबर सुद्दां ना. सायनेजीस सारक्यो आसपा जाय. There have to be 2-3 signages that you are reaching area monitored by camera. Only then we will start implement. तेजे हुणे आमी करपान. Okay. Don't worry on that. हर घर जल येवजण गोंयांत 24 वरां उदका पुरवण करपाक अपेक्षीत हाडल्या. ह्या येवजणे वरवीं कांय जाणांच्या घरांनी नळ पावल्यात मात नळाक उदक ना जाल्यार कांय जाणांच्या घरांत अजून नळूय पावंक ना असो आरोप रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो मुखेली मनोज परबान केला. भौशीक बांदकाम खात्या कडेन 2800 कोटी निधींची तरतूद आसा मात ह्या पयशांचो उपेग उदका पुरवणेची सोय सारकी करपाक जायना. हे पयशे कमिशनाच्या नांवान नात जावपाचें कारस्थान सध्या सुरू आसूं असोय आरोप मनोजान हे वेळार केला. MLD 4 MLD 7 MLD 10 MLD अशें शॉर्टेज आहा म्हणून सांगता. जेन्ना प्रेस क्वेश्चन करता तेन्ना तो सांगता मिनिस्टर सांगता की एप्रिलांच्यान उदक येतलें म्हणून. जेन्ना गांवांत लोक विचारपाक वयता तेन्ना ते सांगता तुमकां लागून आमी न्यू प्लांट घालतात 15 MLDचो घालता खंय 25 MLDचो घालता खंय 30 MLDचो कोण म्हणटा हेचो नाल फोडला कोण म्हणटा हेची पाटी लायला कोण म्हणटा आनी कितें आनी लोकांक उदक येतलें म्हणून. जाल्यार हे 24 वरां वॉटर सप्लाय येता काय ना मॉनिटरींग कशें जाता
आनी जर हें जाता जाल्यार लोकांक आपले कंप्लेनी घेवन कित्याक येवचें पडटा. आयज सुद्दां हांवें पेडणे एक फोन केला, एका वाड्याचेर लोकांक उदक नासलें, तेंच्या कडल्यान आमकां फोन येयलो, सो एक म्हाका फोन करून सांगचें पडलें आनी एक ते नोट करून घेतले. म्हणजे हेच्या वयल्यान इतलेंच प्रूव जाता की खंयच्या गांवांत वाड्यार उदक आसा काय ना हें चॅक करपाचो हो जो सिस्टम जो तो म्हणटा पळय 24/7 मॉनिटरींग सिस्टम हो ना. सो ह्या बुकाचेर दोन जे बोके आसा, दोन लाय आसा, हे आयच्या दिसा आमी एक्सपोज केल्ले आसा, हे कंटिन्युअस एक्सपोज जायत रावतले. हर घर जल म्हणटा आनी आमी उदकाचें तांकां कनेक्शन टॅप वॉटर दिलां म्हणून सांगतात. आयज अशीं घरां आसा ज्या घरांनी नळ म्हणटा तो घरान पळोवंक ना तेंच्यांनी. तेंचें फक्त काम पब्लीक बांयचेर आसतलें, नाजाल्यार पब्लीक नळाचेर आसतलें, पूण नाजाल्यार टँकराचेर आसतलें. तेंच्या घरान नळ म्हणटा तो ना, वॉश बेसीन म्हणटा तो ना, शावर म्हणटा तो ना. तेंच्या घरान बेजीक नळाची कसलीच वेवस्था ना आनी सरकाराचे PWDचे उदक तांकां ना. सुद्दां एवरी इयर जो बजेट आसता, ह्या सरकाराचो जो बजेट आसता PWDचो तो 2,500 करोडाच्या वयर आसता. ह्या वर्सा तर तो बजेट ऑलमोस्ट 2,800 करोड आसा वर्साक. म्हणल्यार 5 वर्सां जर तुमी कंप्लीट घेतले जाल्यार ऑलमोस्ट 13-14 हजार करोड फक्त PWDचो बजेट आसा. एका वर्साक जर 2,500 करोड 2,500 ऑलमोस्ट 3,000 करोड जर ह्या सरकाराचो बजेट आसा जाल्यार हो 3,000 करोड वयता खंय. हे मिनिस्टरान आन्सर करपाक जाय, सीएमान आन्सर करपाक जाय की हे पयशे वयता खंय. हितून कोणाक कमिशन सेट आसा, सीएमाक कमिशन सेट आसा जाल्यार सीएमान सांगपाचें. निलेश काब्रालाक जर कमिशन सेट आसा निलेश काब्रालाक सांगपाचें. पंचायत लेवलाचेर जर तुमकां कमिशन दिवपाक जाय तें तुमी सांगपाचें. पूण लोकांक क्लियर करचें की हे 2,800 करोड जे वर्साक येता PWD ते वयता खंय. रोडाकूय तुमच्या पाड पडला, उदकाकूय तुमची पाड पडला जाल्यार हे 3,000 करोड आमच्या टॅक्स पेयराचो पयसो वयता खंय. गोंयांत 297 सक्रिय कोरोना दुयेंती आसात. फाटल्या 24 वरांत 631 कोरोना चांचण्यो जाल्यो. हातूंत 52 पॉझिटिव्ह कोरोना दुयेंती मेळ्ळे. आतां मेरेन 4,014 जाणांक कोरोना दुयेंसान मरण आयलें. तशेंच आतां मेरेन गोंयांत 2,62,732 जाणांक कोरोनाचो संसर्ग जाल्लो. हातूंतले 2,58,439 जाण उपचारा उपरांत बरे जाले. दत्तोपंत ठेंगडी राष्ट्रीय बोर्ड वेगवेगळ्या वाठारांत वचून प्रशिक्षण दिवपाच्यो कार्यावळी आयोजीत करता. तशेंच संघटकीय क्षेत्राच्या ज्ञानाचें मार्गदर्शन करतात. बेरोजगारांचें प्रमाण वाडत आसा. हो हेतू नदरे मुखार तांकां ह्या बेरोजगारींतल्यान कशें मुक्त करपाचो यत्न ह्या बोर्डान चालू केला. तशेंच लोकांक प्रोत्साहन करपाचो वावर हो दत्तोपंत ठेंगडी राष्ट्रीय बोर्ड करता. ह्याच संदर्भांत मंगळारा सचिवालयांत तांची बसका जाली. हमारा बोर्ड जो देश की 120 करोड़ वर्किंग एज पॉपुलेशन है, उनका जो स्किल है, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो उनको अनस्किल्ड कहा जाता है, तो उनका स्किल हम रिकॉग्नाइज करेंगे. RPL रिकॉग्निशन ऑफ प्रायर लर्निंग, एक वो काम जो संगठित क्षेत्र में काम करते हैं मजदूर कामगार, उनका अप स्किलिंग करना, रीस्किलिंग करना, और जो केंद्र सरकार की विभिन्न कल्याणकारी योजनाएं हैं श्रमिकों के लिए, उन योजनाओं में लोगों को जोड़ना, उसका भागीदारी बनाना, भागीदार करना. तो ऐसे 3 यूनिक इनिशिएटिव और प्रशिक्षण और विकास ये वर्क प्लेस पर हो, इस नए इनिशिएटिव को, इस नए प्रयोग को लेकर के डिजिटल प्लेटफॉर्म से, डिजिटल लिटरेसी के इनिशिएटिव के साथ शिक्षण संस्थानों और देश के तमाम सारे जन संगठनों को साथ में लेकर के समूचे जो कामगार समाज है उनके प्रशिक्षण और विकास, ये काम हमारे बोर्ड का है. उस दिशा में हम आगे बढ़ रहे हैं. गोवा रीजन है हमारे बोर्ड का, उस रीजन में भी यहाँ के हमारे स्टेक होल्डर्स के साथ अभी जो हम मिले हैं, तो उन सब का भी सहभाग इस काम को आगे बढ़ाने के लिए मिले. दत्तोपंत ठेंगड़ी नेशनल बोर्ड फॉर वर्कर्स एजुकेशन रीजनल डायरेक्टरेट गोवा
सदोदीत अशा कार्यशाळा गांवांनी वचून घेत आसता आनी गांवांचे जे वर्कफोर्स आसा एका फ्रंटलायनीर हाडपाचो प्रयत्न तेंचो आसता. सो हे कितकीच तरी वर्सां आनी म्हाका खूब प्रावड फील जाता की आमचे जे बोर्ड आसा हे बोर्ड हो पायोनियर आसलो आनी ह्या गोंयचो प्रथम जो सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा तो हो म्हाज्या बोर्डाच्या आनी म्हाज्या माध्यमांतल्यान जाल्लो आसा हें सांगपाक म्हाका खूब गर्व दिसता. आमी गांवांनी वचून सगळे जे वर्कफोर्स आसा आमच्या देशाचो हेका आमी भायर काडून तांचें ट्रेनींग करून तांकां फुडें काडपाचो जो प्रयत्न एक करता आनी तांकां परत संघटीत करून तांचें कार्य जें आसा तांकांय 2 पयशे मेळचे, लायव्हलीहूड दिवपाचें जें काम करता हेका म्हाका दिसता सगळ्या गांवांच्या वाठारांत फायदो जातलोच जातलो. तशेंच संघटीत क्षेत्रांत आमी वचून जो ट्रेनींग दिता तो आमचो संघटीत क्षेत्रांतलो जो वर्कफोर्स आसा ताका तेचे कडेन जे स्किल्स आसा ते सॉफ्ट स्किलाच्या माध्यमांतल्यान आनीकूय दुसरे भशेन तेंचे कडेन एक पळोवन वेगवेगळे जे गव्हर्मेंटाचे स्किम्स आसा आनी गव्हर्मेंटाचे जे कोड्स आसा जे टायम टू टायम चेंजीस जाता हेची माहिती तशेंच लेजिस्लेशनाची माहिती आमी तेंचे पर्यंत दिवपाचो प्रयत्न करता. तो लायव्हलीहूड ज्ञान आनी बाकीच्या हितूनच्यान म्हाका दिसता समाजाचो खुबसो असो जो वर्किंग समाज आसा ताचो फायदो जातलो. मध्य प्रदेशातल्या खरगोन जिल्ह्यात पुलावयल्यान बस कोसळिल्ल्यान 22 जाणांक मरण आयलां जाल्यार कितलेशेच प्रवाशांक गंभीर दुखापत जाल्या. बशीत सुमार 50 प्रवाशी आशिल्ले. बस इंदोरांतल्यान खांडवाल वतना हो अपघात घडलो. अपघातात मरण आयिल्ल्या प्रवाशांक 4 लाख रुपया, गंभीर दुखापत जाल्ल्यांक 50,000 रुपया जाल्यार किरकोळ दुखापत जाल्ल्यांक 25,000 रुपयांची आर्थीक मजत करतले अशें मध्य प्रदेशाच्या सरकारान जाहीर केलां. अपघात कसो जालो हे विशींचें कारण अजून समजूंक ना. दवर्लीची कुमरां जर सामकी प्रदूशीत जाल्या थंय व्हडा प्रमाणात कोयर सांचून रावला. लोक जाय तसो कोयर हांगा हाडून उडयल्यान झरीचें उदक प्रदूशीत जालां. ह्या झरीत व्हडा प्रमाणात जलर्पण वनस्पती जाल्या ती पावसा पयलीं काडपाची गरज आसा. तशेंच तातूंतल्यो प्लास्टीक पिशव्यो आनी हेर कोयर काडून ही झर पावसा पयलीं नितळ करची अशी मागणी दवर्लेचो समाज वावुरपी आनंद सावंत हांणी केल्या. ही जर पोर्तुगेज टायमा वयली तेन्ना आमी हांगा पयलीं भुरगे सगळे खेळटाले, हांगा भुरग्या भितर उडी मारताले, न्हाताले, लोक हांगा कपडे मेळटाले आनी जर बरी व्हांवताली सामकी निवळ जर आशिल्ली ती. म्हणटकूच आतां कितें जालां कोण हेर कांय एक्शनूच घेयना. पंचायती जर पडना वचना हांगासर कळ्ळें. तेन्ना हांव कितें म्हणटा ही जर आतां बरी निवळ करपाक जाय आशिल्ली. मदीं तेणें 2-3 म्हयने जातले तेणें आमगे आमदार उल्हास सुयेकरान हाका सुभाष शिरोडकार बी हाडलेलो हांगासर. तें कितें जालें आमकां कांय खबर ना. पूण हांव कितें म्हणटालो पावसा पयलीं जर निवळ केल्यार ती बरी पडटना. लोक कितें जाता भायले बी हाडून सगळ्यांक घाण उडयता आनी ते मागीर व्हांवून जाल्यार शेतान वयता आनी शेतकारूय बोवाळ मारता माहिती. तेन्ना जाता तितली बेगीन जर हेंच्यांनी आमदार उल्हास सुयेकरान बी मुखार सोडून जाता तितली बेगीन निवळ करून घेवची पावसा पयलीं. कर्नाटक विधानसभा वेंचणुकेच्या दिसा पगारी सुटी दिवपाच्या निर्णयाचो मंत्री माविन गुदिनून समर्थन केलां. गोंय विधानसभा वेंचणुकेच्या दिसा महाराष्ट्र सिंधुदुर्गाच्या वेंचणूक अधिकाऱ्यानूय अधिसुचोवणी काडून मतदानाच्या दिसा सुटी दिल्ल्याचें माविन सांगता. तशेंच कर्नाटकानूय सुटी दिल्ल्याचें ताचें म्हणणें आसा. अरे हॉलिडे केले म्हणजे हेवन्स हॅव काम डावन. आख्खो संवसार म्हणजे कितें तरी वायट जाल्ल्या भशेन. पळय म्हाजे कडेन सर्क्युलर आसा 10th फेब्रुवारी ऑफिस ऑफ चीफ इलेक्टर महाराष्ट्र डिक्लेरेशन ऑफ ग्रांट ऑफ पेड हॉलिडे एम्प्लॉय डेट ऑफ पोलिंग हें सिंधुदुर्ग म्हणजे महाराष्ट्र गव्हर्मेंटाचे कन्नडान आहा पळय दीस इज इन कन्नड. मागीर हें अंडर नेगोशिएबल इंटरव्यू वोटर्स ऑन दीस बेंगलोर चीफ इलेक्टरल ऑफिसर कर्नाटका. म्हणजे इट हॅज ऑलवेज हॅपन. हे पाटी वेगळे आमी करूं ना. तेय हॉलिडे त्या स्टेटीन डिक्लेअर करता. आमचें इलेक्शन आसता तेन्ना पळय डेट सुद्दां 10th फेब्रुवारी 2022. इलेक्शन केन्ना जाल्लें म्हाका खबर आहा 14th फेब्रुवारी. सो हें कांयच्या कितेंय उलयलें बुरयलें आज आनी थोडे पेपरान सारकें हेडलायन म्हणजे आमचे मान्य मुखेलमंत्र्यान तेच्या सरकारान आमी कितें वायट केल्ल्या भशेन. करंजणे वाठारांत मंगळारा गाडयेक अचकीत उजो लागलो. उजो लागिल्ल्यान पुराय गाडी लासून गोबर जाली. थळाव्या लोकांनी उजो पालोवपी दळाक कळीत केल्या उपरांत तांणी गाडयेक लागिल्लो उजो नियंत्रणात हाडलो.
मात नेमको उजो कसो लागला हाच्या फाटल्या कारण स्पश्ट जावंक ना. फातोर्ड्यात 6 म्हयन्यां परस चड वेळ सीसीटीव्ही कॅमेरा बंद पडिल्ल्यान अपघातांचें प्रमाण वाडपाक लागलां. तशेंच येरादारीची कोयणी लेगीत जावपाक लागल्यात. देखून मडगांव नगरपालिकेचेर थळाव्या लोकांनी तिडक उक्तायल्या. येरादारी नियंत्रणाक हाडपाक लागून रस्त्याचेर घाल्ल्या सीसीटीव्ही कॅमेराचेर पुरायपणान दुर्लक्ष केलां असो आरोप थळाव्यांनी नगरपालिकेचेर केला. देखून नगरपालिकेन बेगोबेग कारवाय करपाची मागणी लेगीत थळाव्यांनी ह्या वेळार केल्या. हे जे ट्रॅफिक सिग्नल आसा आयज तुमी पळयता हे 6 म्हयने जाले आतां ऑलमोस्ट ते सिग्नल चलना सारके दिसान दीस एक्सिडेंट जायत वयता. हे सिग्नल आमच्या आमदारान जेन्ना मंत्री जाल्लो 2017 तेन्ना तांणी वी फॉर फातोर्डा विजय सरदेसाय इनिशिएटीव ते हेजेर घातलेले आनी ते एजन्सी दिल्ले आपले स्वता पयशान तेणें घायल्ले आनी 5 वर्सां एजन्सी कडेन कॉन्ट्रॅक्ट केलो तेंचे फूल मेंटेनन्स एन्युअल मेंटेनन्स करताले. पण आज जेन्ना 5 वर्सां जालीं जाल्यार ते एजन्सीक एक एन्युअल मेंटेनन्स कॉन्ट्रॅक्ट म्हूण करपा जाय आसता थ्रू म्युन्सिपालिटी आनी ते तेंचे फुड्यान गेल्ले कोणा फुड्यान म्युन्सिपालिटी फुड्यान. पण म्युन्सिपालिटीन तांकां सांगलें की तेची हे आमी सारकी करतले म्हणून. मागीर तेन्ना आतां म्युन्सिपालिटीन आमी एक रेजोल्युशन घेतलें वो कितें घेतलें जाल्यार आमची म्युन्सिपालिटी मिटिंगूच जायना. लास्ट ऑर्डिनरी मिटींग जाल्ली 9 डिसेंबराक. आयज आहा 9 मे ऑलमोस्ट 6 म्हयने जाले. आनीक आतां ते हेचे सीपीन जेन्ना प्रेस कॉन्फरन्स घेयल्ले सीपीन सांगलें की आमचे सिग्नल चलनाय म्हणून तेंचो MLA दिगंबर कामत बाब मागीर दामू नायक आनी सगळे मेळून तेंच्यांनी सिग्नल सारके केले म्हणून प्रेस घेतले. पण 2 दिसान जाले 2 दीस सिग्नल उरले तिसरे दिसासान परतून बंद. ही सिग्नल बंद जाल्यार 6 म्हयने मायज जाले. हिंगा एवरीडे एक्सिडेंट जातात. हांव नको कोण बंद करता तो सारकी जाता एक दीस चलता बंद पडटा. मुगेलें ऑफिस आहा हिंगा मुखल्यान आनी हो फुडें आमच्या सायडीचो डेली एक्सिडेंट आहाय डेली. नोबडी इज बॉदर्ड. सो वी शूड डू समथींग अबाउट इट. जायना ना जाल्यार आनी पुलीस येता हिंग उबी रावता चालावन दिता. हे मातशें सारके जाग्यार घालपाक जाय. चड तेंप जाला आतां. वाडटे गरमेक लागून फाटल्या कांय दिसांच्यान शीतपेयांक मागणी वाडल्या. कालोर सोंसूं नजो जातकीच दर एकल्याची पावलां शीतपेयांचे गाडे आनी दुकानां कडेन वळपाक लागतात. दिवचले वाठारांत वचत थंय हेंच चित्र पळोवपाक मेळटा. हवामान बदलाक लागून फाटल्या 2 दिसांच्यान उश्णतायेचें प्रमाण हिसपा भायर वाडलां. पर्यटन स्थळ म्हूण फामाद आशिल्ल्या मये तळ्याचेरूय सध्या शीतपेयांक खासा करून लिंबू सोडाक प्रचंड मागणी आसा. गर्दी फुडें लिंबू सोडा करपी दुकानदारांक सवड लेगीत घेवपाक मेळना. ह्या दिसांनी गरमी खूप वाडलेली आहा. 2 दीस अशें अनुमान आहा की पावस पडटलो म्हणून. पावस काय पडूंक ना पूण गरमी भरपूर वाडल्या. खंय वचत थंय कोल्ड ड्रिंक्स हाऊस थंय गर्दी आसता. सध्या लिंबू सोडा लस्सी हाका खूब डिमांड आहा. सो वचत थंय लोक पळोवंक मेळटा लिंबू सोडा. कोल्ड ड्रिंक्स घेवच्या परस लस्सी लिंबू सोडा प्रिफर करूंक जाय. हेल्थ वायज तें बरें आहा. त्या गरमेन उस्माघात जावंक शकता त्या खातीर लस्सी किंवा कोकोनट वॉटर लिंबू सोडा हे हेल्दी फूड आहा. इंडियान जाला इवन महाराष्ट्रान खंय 42 पर्यंत टेम्परेचर गेल्ले आहा आनी कांय उस्माघातचे प्रकारय जाल्ले आहा. सो लोकांनी काळजी घेवंक जाय. दनपारां फिरूंक जायना. दिवचल शारांतल्या रोलिंग मिल मुस्लिमवाडा वाठारांत सध्या कोयऱ्याची व्हड समस्या उप्रासल्या. रस्ते कुशीक आनी लोकवस्ती लागीं कोयर कोसून वातावरण प्रदुशीत जालां. देखून रस्त्यांनी अवज करप्यांक नाक दामून धरचें पडटा. कोयर कुशिल्ल्यान जळारांय वाडल्यात. रोगराय पातळपाची भिरांत लोकां मदीं पसरल्या. हे समस्ये कडेन कोणूच लक्ष दिनात. देखून लोकांनी नाराजी उक्तायल्या.
हांव सध्या दिवचल शारांतल्या रोलिंग मिल वाठारांत आसा. तुमी पळोवंक शकता म्हज्या फाटले वटेन रस्त्या कुशीक कोयर कसो साचला तो. फाटल्या कितल्याशेच दिसाच्यान ही समस्या आसा. हो कोयर सध्या कुसून उड्डाणी पडल्यात. देखून रोगराई पातळपाची भिरांत लोक उक्तायतात. हो कोयर उखलपा कडेन कोणूच लक्ष दिनात. ताका लागून लोकां मदीं नाराजी पातळ्ळ्या. गोमंतक टुडे हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. दिप्ती तुमचो निरोप घेता. रोखडेच पळयात आवाज गोंयचो हे बुलेटिन. खंयच वचूं नाकात, पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. गोंयच्यो 25 महत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरा भितर. पळयात टॉप 25 लायव्ह. कितें घडटा गोंयच्या आनी देशाच्या राजकारणात. पळयात इनसायड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो महत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लायव्ह. गोंयच्या गांवांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोंयचो. गोमंतक टीव्ही प्रायम टायम लायव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही. गोंयांतल्यो ताज्यो आनी म्हत्वाच्यो खबरो गोमंतक टीव्हीच्या फर्स्ट बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 8 वरांचेर लायव्ह. गोंयच्या मुखेल शारांच्यो खबरो पळयात 10 AM बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 10 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपारच्या 3 पळयात गोमंतक टीव्हीचे खाशेले खबरां बुलेटिन 3 PM बुलेटिन लायव्ह. नव्यो खबरो नवो विचार पळयात गोमंतक टीव्ही. आवाज. गोंयच्यो 25 महत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरा भितर. पळयात टॉप 25 लायव्ह. कितें घडटा गोंयच्या आनी देशाच्या राजकारणात. पळयात इनसायड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो महत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लायव्ह. गोंयच्या गांवांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोंयचो. गोमंतक टीव्ही प्रायम टायम लायव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही. आवाज. गोंयांतल्यो ताज्यो आनी म्हत्वाच्यो खबरो गोमंतक टीव्हीच्या फर्स्ट बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 8 वरांचेर लायव्ह. गोंयच्या मुखेल शारांच्यो खबरो पळयात 10 AM बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 10 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपारच्या 3 पळयात गोमंतक टीव्हीचे खाशेले खबरां बुलेटिन 3 PM बुलेटिन लायव्ह. नव्यो खबरो नवो विचार पळयात गोमंतक टीव्ही. आवाज.
नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर माय मोगाचो येवकार. हांव गौरीश परबामणकर. गांवगिऱ्या वाठारांतलो खबरो म्हणजे आवाज गोंयचो ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरांक पयलीं हेडलायन्साचेर नजर मारुया. गरमेन नाकापुरो केल्ल्या गोंयकारांक पावसान दिली मातशी थकाय. उत्तरेसयत दक्षिण गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांत पावसान लायली हाजेरी. दिवचले रस्त्या कुशीक साचल्यात कोयराच्यो राशी. ताका लागून रस्त्या वयल्यान यो वच करप्यांक जाता कोयराचो त्रास. कुडकाच्या रस्त्याचे काम 10 दिसां भितून जातले पुराय, सांगता आमदार विरेश बोरकार. फातोर्डेचो सिग्नल करा दुरुस्त. नगरसेवक निमिशा फालेरोची मागणी. मंडूर दोंगराक उजो घालप्याक रान खात्यान केली अटक. आमदार विरेश बोरकाराच्या हस्तक्षेपा उपरांत केली ही कारवाय. आणि दवर्लेची जी झर आसा ती करात निवळ, थळाव्या लोकांची मागणी. आणि आता खबरो विस्तारात. गोंयांत सध्या प्रचंड गरमी वाडला, म्हणजे केन्ना एकदाचो पावस पडटा अशें गोंयकारांक जाल्लें. त्याच बरोबर बंगालच्या दर्यांत वादळावरी स्थिती निर्माण जाल्ल्या कारणात गोंयांत पावस पडटलो असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायल्लो तो खरो थारलो. उत्तर आनी दक्षिण गोंयांत कांय वाठारांत पावसान हाजेरी लायली. थंड शीतळ वाऱ्या सयत मडगांव वाठारांत उटांगराचो पावस पडलो, तर कांय वाठारांत मोतयाचो पावस शिरशिल्लो. म्हणजे पणजे आनी तालिगांव ह्या भागात मातसो पावस पडलो. पावसान व्हडलीशी हाजेरी लावंक ना, पूण गरमी मात आजून जाता. हवामान खात्यान गोंया खातीर येल्लो अलर्ट जारी केल्लो. बंगालच्या दर्यांत वादळावरी स्थिती निर्माण जाल्या, ताका लागून गोंयानूय पावसाची शक्यताय आशिल्ल्याचें हवामान खात्यान कळीत केलां. आयज आनी फाल्यां कांय वाठारांत पावस पडूं येता असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. नुस्तेकारांनी खोल दर्यान वयचे न्हू अशी शिटकावणी हवामान खात्यान दिल्या. दिवचल शारांतल्या रोलिंग मिल मुस्लिमवाडो वाठारांत सध्या कोयराची व्हडली समस्या उप्रासल्या. रस्त्या कुशीक आनी लोकवस्ती आशिल्ल्या जाग्यार कोयर कुसून वातावरण जें आसा तें प्रदुशीत जालां. देखून रस्त्यान यो वच करप्यांक बरो त्रास जाता. कोयर कुशिल्ल्यान जळाराय वाडल्या. रोगराय पातळपाची भिरांत लोकां मदीं पातळ्ळ्या. ह्या समस्ये कडेन कोणाचेंच लक्ष ना, देखून लोक नाराजी उक्तायतात. हांव सध्या दिवचल शारांतल्या रोलिंग मिल वाठारांत आसा. तुमी पळोवंक शकता म्हज्या फाटले वटेन रस्त्या कुशीक कोयर कसो साचला तो. फाटल्या कितल्याशेच दिसाच्यान ही समस्या आसा. हो कोयर सध्या कुसून उड्डाणी पडल्यात, देखून रोगराई पातळपाची भिरांत लोक उक्तायतात. हो कोयर उखलपा कडेन कोणूच लक्ष दिनात, ताका लागून लोकां मदीं नाराजी पातळ्ळ्या. फाटलीं 5 वर्सां जालीं कुडकां वाठारांत रस्तो जावचो अशी मागणी विशेष श्रमतेच्या मंगेश कुट्टीकारान केल्ली, पूण विरोधकांनी कांय कारणां खातीर हो रस्तो आडावन दवरिल्लो. सांत आंद्रेचो आमदार विरेश बोरकारान हो विशय आतां प्राथमीक पावण्यार घेवन फुडल्या 10 दिसां भितर कुडकां वाठारांत रस्तो उपलब्ध करून दिवपाचें उतर दिलां. मंगळारा ह्या रस्त्याच्या कामाचो शुभारंभ जालो. मातयेचो रस्तो आशिल्ल्यान रस्त्यान यो वच करप्यांक त्रास जातालो अशें मंगेश कुट्टीकारान सांगलें. आमच्या सायडीकूच आसा तो मंगेश कुट्टीकार आसा, तो फिजिकली डिजेबल आसा, पण हेजेर खुबशे प्रयास केले. हांगा खूब अशें पॉलिटिक्स जाले, ते पॉलिटिक्स खरें म्हटल्यार जावपाक जायनासलें, कित्याक तो फिजिकली डिजेबल आसा आनी तांकां मिन्स कोण फिजिकली डिजेबल्ड आसा तांकां खरें म्हटल्यार बेग्यानच्या बेग्यान मिन्स प्रायोरिटीचेर कामां जावपाक जाय आनी प्रायोरिटीचेर ती घडपाक जाय. मात हांगा खुबशे प्रयास केले डिले करपाचे, फुडें व्हरपाची, काम आडोवन दवरपाचें, हें खूब जालें, पूण आमी तें सक्सेसफुल्ली आयज हें काम सुरवात आयज केल्ली आसा आनी विथीन
विथीन नेक्स्ट 10 to 10 days ते काम जातलें. आतां खुबश्यो आडखळी हाडटा आनी थोडे जाण जो एक्स MLA आसा तो वचून बसता बसून. हें तुमकां कोण सांगिनासतलो, वचून आडोवपाक लागून बसता. स्पेशली हांव मुद्दम सांगूंक सोदता कित्याक एवरी टायम तो म्हणटा की एक टेंडर दाखया, एक टेंडर फ्लोट केलो तो एक वर्क ऑर्डर दाखया, तुमी केल्या ती. पण हांव सांगूंक सोदता ही वर्क ऑर्डरी कशें आडोवपाक जाय. हे वचून बसता एक वर लज नासलेल्या भशेन. आयज ताका भायर दवरिल्लो आसा, लोकांनी भायर दवरिल्लो आसा, मात लज नासलेल्या भशेन हो वचोन थंय बसता आडोवपाक लागून. स्पेसिफिकली आडोवपाक लागून कामां करपाक लागून न्हू. जावं तेणें केलें नाल्यार तेणें दाखोवन दिवची की आपणान ही कामां केल्या म्हणून. तो एवरी टायम ह्या एक वर्सा भितर तो कितले फावटी खंयचे मिनिस्टरा कडेन वचोन बसता ही कामां आडोवपाक लागून. आनी आमकांय खबर आसा, बट आमी हें सोचून घेवपाचें ना. आमकांय खबर आसा कशी कामां करून घेवपाची आनी कशी करून घेवपाक जाय ती. आनी हेज्या फुड्यांनी अशेंच जातलें आमी कामां कित्याक प्रत्येक जनतेचो पयसो आसा, प्रत्येक लोकांचो पयसो आसा. आनी हो लोकांचो पयसो जो आसा तो खरें म्हटल्यार हे डेव्हलपमेंटल वर्काक मेळपाक जाय. हो तेजो पर्सनल पयसो न्हू, जावं BJPचो पक्षाचो पर्सनल पयसो न्हू. प्रत्येक गोंयकाराचो पयसो आसा. ह्या टॅक्स पेयर्स मनशाचेर हें जें काम आसा तें सुरवात जाल्लें आसा. फातोड्या सिग्नल बंद पडून 6 म्हयने जायत आयले. विजय सरदेसायान मंत्री आसतना हे सिग्नल घातिल्ले. उपरांत 5 वर्सां ताणें एका खाजगी एजन्सी वरवीं सिग्नलाची दुरुस्ती केली. पूण त्या उपरांत पालिकेन सिग्नलाच्या दुरुस्ती कडेन पुरायेन आडनदर केली. पालिकेच्या बसकेन हो विशय मांडटली म्हटल्यार बसकाच जायना अशी खंत निमिशी फालेरून उक्तायली. हे जे ट्रॅफिक सिग्नल आसा आयज तुमी पळयता हे 6 म्हयने जाले आतां ऑलमोस्ट. ते सिग्नल चलना सारके. दिसान दीस एक्सिडेंट जायत वयता. हे सिग्नल आमच्या आमदारान जेन्ना मंत्री जाल्लो 2017 तेन्ना तेणी वी फॉर फातोडा विजय सरदेसाय इनिशिएटीव ते हेचेर घातलेले आनी ते एजन्सी दिल्ले. आपले स्वता पयशान तेणें घायल्ले आनी 5 वर्सां एजन्सी कडेन कॉन्ट्रॅक्ट केलो. तेंचे फूल मेंटेनन्स एन्युअल मेंटेनन्स करताले. पूण आज जेन्ना 5 वर्सां जालीं जाल्यार ते एजन्सीक एक एन्युअल मेंटेनन्स कॉन्ट्रॅक्ट म्हूण करपाक जाय आसता थ्रू म्युन्सिपालिटी. आनी ते तेंचे फुड्यान गेल्ले कोणा फुड्यान म्युन्सिपालिटी फुड्यान. पण म्युन्सिपालिटीन तांकां सांगलें की तेजी हे आमी सारकी करतले म्हणून. मागीर तेन्ना आतां म्युन्सिपालिटीन आमी एक रेजोल्युशन घेतलें वो कितें घेतलें जाल्यार आमची म्युन्सिपालिटी मिटिंगूच जायना. लास्ट ऑर्डिनरी मिटींग जाल्ली 9 डिसेंबराक. आयज आहा 9 मे. ऑलमोस्ट 6 म्हयने जाले. आनीक आतां ते हेजे सीपीन जेन्ना प्रेस कॉन्फरन्स घेयल्लें सीपीन सांगलें की आमचे सिग्नल चलनाय म्हणून तेंचो MLA दिगंबर कामत बाब मागीर दामू नायक आनी सगळे मेळून तेंच्यांनी सिग्नल सारकें केलें म्हणून प्रेस घेतलें. पूण 2 दिसान जालें. 2 दीस सिग्नल उरले. तिसरे दिसासान परतून बंद. ही सिग्नल बंद जाल्यार 6 म्हयने मायज जाले. हिंगा एवरीडे एक्सिडेंट जातात. हांव नको कोण बंद करता तो. सारकी जाता एक दीस चलता बंद पडटा. मुगेलें ऑफिस आहा हिंगा मुखल्यान आनी हो फुडें आमच्या सायडीचो डेली एक्सिडेंट आहाय. डेली नोबडी इज बॉदर्ड. सो वी शूड डू समथींग अबाउट इट. जायना ना जाल्यार आनी पुलीस आतां हिंग उबी रावता तालांव दिता. हे मातशें सारके जाग्यार घालपाक जाय. चड तेंप जाला आतां. पारपोळी मंडूर दोंगरार घातिल्ल्या उज्याक लागून बरेच लुकसाण जालें. सांतांद्रेचो आमदार विरेश बोरकर आनी आक्षे पंचायतीच्या पंच वांगड्या सयत तांच्यांनी ही पळोवणी केली. तेन्ना 72 झाडांची कत्तल केल्या अशें पळोवणे वेळार कळून आयलें. ह्या घडणुकेची म्हायती रान खात्याच्या अधिकाऱ्यांक दिल्या उपरांत अधिकाऱ्यांनी लेगीत त्या दोंगराची पळोवणी करून थंयच्या 2 कामगारां सयत कॉन्ट्रॅक्टराक तांची मशिनरी रान खात्यान ताब्यात घेतली. हो उजो मुद्दाम कोण तरी लायता आनी जमीन हडपपाची कामां करता अशें विरेश बोरकारान म्हटलां. जी प्रायवेट प्रॉपर्टी आसा आनी एक प्रॉपर्टी आसा ती कोमुलदाद प्रॉपर्टी आसा. सो ऑलरेडी आमी कोमुलदादीचो जो एडमिनिस्ट्रेटर आसा ताकाय कळिल्लें आसा की तेजेर तुमी रिपोर्ट करचो आनी फॉरेस्टाक कंप्लेन घालची म्हणून. आनी आमी हांगा सांगलेलें आसा तांकां. आतां 2 जाण आमकां ऑलमोस्ट थंय लेबर आसले
ते लेबरांचे आमकां जो सुपरवायझर आसा तांकां गायड करतालो. उजो जो तेन्ना आमी जेन्ना विचारलें तांकां तेन्ना म्हणून आमी उजो लायला, आमी कंट्रोल फायर घालतले म्हणून लागलो. तशेंच जो झाडां कट केल्या तेंच्या आमकां मशिनरी गावली, तेंची चेन सॉ गावलो, एक चेन सॉ गावलो, 3 बुश कटर गावले आनी बाकीची जेंची गाडी जावं बाकीचे जेंचे पेट्रोल घालपाक कॅन्स आसता ते आहले. सो हें सगळें आमी धरलां आनी आयज RFO हांगा तांकां फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान हांगा सद्याक हाडलेलें आसा आनी तांकां कंप्लेन लॉन्च करता तेंचेर एंटायर तो अंडर प्रिजर्वेशन ऑफ ट्रीज एक्ट हेजेर आमी तेंचेर कंप्लेन लॉन्च करता, तेचेर फायल करता आनी ऑलरेडी तांकां आमी सांगलेलें आसा की जाता तितलो स्ट्रीक एक्शन घेवचो म्हणून. आनी जो ओनर आसा तो ओनर आजून पर्यंत येयल्लो ना, सो ताका लागून ते रावल्या ओनराक हें करपाक लागून. आनी ओनराचेर कितें एक्झॅक्टली कितें आसा तें, कित्याक फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडल्यान कांयच परमिशन घेतलेली ना खंय. आनी जो उजो बसून लागला, आयज तुमी पळयता आसतलो उजो लागला, एक प्रॉपर्टीक लायला आनी दुसरे प्रॉपर्टीक लायला आनी तिसरे प्रॉपर्टी कडेन बसून पावतलो आसलो. सो सायडीचे नेबरींग जे प्रॉपर्टीज आसात जे फॉरेस्ट आसा, जे आमचो सायडीकूच फॉरेस्ट एरिया डिमार्केट केल्ली आसा, म्हणजे इन बिटवीन थंय बसून तो पावतलो आसलो. आनी आयज परत आमी फायर ब्रिगेड थंय पावयल्ली आसा. दवर्ले कुमरा झर आसा ती सामकी प्रदुशीत जाल्या. थंय व्हडा प्रमाणात कोयर साचून उरला. लोक जाय तसो कोयर थंय हाडून उडयल्ल्यान झरीचें उदक सामकें प्रदुशीत जालें. ह्या झरीत व्हडा प्रमाणात जलर्पण वनस्पती जाला, ती पावसा पयलीं काडपाची गरज आसा. तशेंच तातूंतल्यो प्लास्टीक पिशव्यो आनी हेर कोयर काडून ती झर पावसा पयलीं नितळ करची अशी मागणी दवर्लेचो समाज वावुरपी आनंद सावंतान केला. ही झर परतुगे टायमा वयली तेन्ना आमी हांगा पयलीं भुरग्यां सगळे खेळटाले, हांगा भुरग्या भितर उडी मारताले, न्हाताले, लोक हांगा कपडे मेळटाले आनी झर बरी व्हांवताली आनी सामकी निवळ झर आशिल्ली ती. देखून आतां कितें जालां, कोण हेर कांय एक्शनूच घेयना, पंचायती तर पडोन वचना हांगासर कळ्ळें. तेन्ना हांव कितें म्हणटा, ही झर आतां बरी निवळ करपाक जाय आशिल्ली. मदीं तेणें 2-3 म्हयने जातले तेणें आमगे आमदार उल्हास सुयेकरान हाका सुभाष शिरोडकार बी हाडलेलो हांगासर. तें कितें जालें आमकां कांय खबर ना. पूण हांव कितें म्हणटालो, पावसा पयलीं जर निवळ केल्यार ती बरी पडटना. लोक कितें जाता, भायले बी हाडून सगळ्यांक घाण उडयता आनी ते मागीर व्हांवून जाल्यार शेतान वयता आनी शेतकारूय बोवाळ मारता माहिती. तेन्ना जाता तितली बेगीन झर हेंच्यांनी आमदार उल्हास सुयेकरान बी मुखार सोडून जाता तितली बेगीन निवळ करून घेवची पावसा पयलीं. गोंयांत 297 सक्रिय कोरोना दुयेंती आसात. फाटल्या 24 वरांत 631 कोरोना चांचण्यो जाल्यो. हातूंत 52 पॉझिटिव्ह कोरोना दुयेंती मेळ्ळे. आतां मेरेन 4014 जाणांक कोरोना दुयेंसान मरण आयलां. तशेंच आतां मेरेन गोंयांत 2,62,732 जाणांक कोरोनाचो संसर्ग जाल्लो. हातूंतले 2,58,439 जाण उपचारा उपरांत बरे जाले. मोपा विमानतळाचेर ब्लू कॅब टॅक्सी कावंटर चालीक लायल्या उपरांतूच पेडणेकरांचो टॅक्सी विशय जो आसा तो सुटावो जातलो अशी माहिती येरादारी मंत्री माविन गुदिन्हो हांणी दिल्या. पेडणेचे जे कांय वेंचीक टॅक्सीकार आसात ते आंदोलन करतात. तांकां जाय त्या प्रमाण आयत्या वेळार रोखडोच टॅक्सी स्टँड सरकार दिवंक शकना अशें मंत्री माविन गुदिन्होन म्हटलां. बट देर इज अ लॅक ऑफ डायलॉग म्हणटा तुमच्या भितर आनी गव्हर्मेंट आनी टॅक्सीकारा भितर लॅक ऑफ डायलॉग आसल्या भितर खूब कुफुसो जाता. हांव हें मानता रेडी ना. जेन्ना तेणी अपॉइंटमेंट मागलो हांवें ताबडतोब अपॉइंटमेंट दिला. काल अपॉइंटमेंट मागला. आतां म्हाज्या ऑफिसान सेक्रेटरीएट ऑफिसान आसतले. पण फायनली तुमी सांगूंक जाय न्हू आमकां तेंचो डिमांड कितें, बिकॉज यू आर द मिनिस्टर. आनी तेंचो डिमांड तांकां कावंटर जाय म्हूण ते एग्री जाला. आनी आमी वेवस्थीतपणे आतां सांगला मरे तांकां कावंटर कसो दिवपाचो. ते ओन्ली थिंग ते म्हणटाले आत्तां जाय, फाल्यां जाय, परवां जाय, तशें जायना न्ही. टोटल फॉर्मेलिटी जाय. इन दॅट नोटिफिकेशन हॅज टू बी इश्यूड. फर्स्ट ऑफ ऑल मोपा हॅज टू बी डिक्लेअर्ड एज अ ब्लू कॅब टॅक्सी स्टँड. तें नोटिफिकेशन येवपा जाय. मोटर व्हेकल एक्ट एमेंड करपा जाय. कित्याक सद्या आसा ते ब्लॅक एंड व्हायट येलो एंड ब्लॅक आशिल्ले ते आमी चेंज करपा जाय. सो दॅट वी आर डुईंग नो. इंडिया मायंड सेइंग दॅट तुमी फकत उलयता, फुडें कांय जायना आसलें. ना ना. आनी हें कशें जालें, एक दिसाचो प्रोसिजर हो. तुका जाय जाल्यार फायल आय वील प्लेस इट बिफोर. आतां RTI मागल्यारूय तुमकां दिश्टी पडटा. फायल मुवमेंट इज कंटिन्युअस. इट हॅज टू गो टू वेरियस स्टेजीस. तेय आशिल्ले. ही हिमसेल्फ वॉज द विटनेस वेन ऑल दीस वॉज डिसायडेड. तुमचो इश्यू रिझॉल्व जाला ब्लू कॅब. आता कितलो टायम लागतलो फुडें? ती टायम फ्रेम हांव सांगपाक शकना. 1 दिसान 2 दिसान. म्हाजी प्रयत्न चालू आसा टू डू इट एज सून एज पॉसिबल. म्हाका जाता तितले बेगीन एक्सपेक्टेड म्हणून म्हाजे सांगला 1-2-3 दिसां भितर कर म्हूण हांवें आदेश दिला म्हाजे डायरेक्टराक. पूण तो सांगता थोडी फॉर्मेलिटी आसता. नाजाल्यार कितें जाता, आमी तरी खंयच्याय एक प्रोसिजर स्कीप केल्यार फाल्यां RTIचे तेंचेच मदें कोण मागून घेतलो आनी ते आमी इल्लिगल कितें केला म्हणटले. सो अशें जायना.
एक्सपेक्टेड केन्ना कितको म्हयने एक्सपेक्टेड केन्ना जातले एक काउंटर मेळटलो एक्सपेक्टेड डेट? I think it will not take more than 2 weeks. I am saying 2 weeks on the much higher side. It may happen in less than 1 week. That also I am saying. दर वर्सा प्रमाण अंदूय सोनसड्या वयल्या कोयराचेर कापेत घालपाक सुरवात केल्या. पावस पडून सोनसड्या वयल्या कोयरात चिखल जावन प्रदूशीत जाता. ताका लागून पावसा पयलींच गोंय घनकोयर वेवस्थापन मंडळान ह्या कामाक सुरवात केल्या. दत्तोपंत ठेंगाडी राष्ट्रीय बोर्ड वेगवेगळ्या वाठारांत वचून प्रशिक्षण दिवपाच्यो कार्यावळी आयोजीत करता. तशेंच संघटनीय क्षेत्राच्या न्यायाचे मार्गदर्शन करता. बेरोजगारांचें प्रमाण वाडत आसा हो हेतू नजरे मुखार दवरून तांकां बेरोजगारींतल्यान कशें मुक्त करपाचो हो यत्न ह्या बोर्डान चालू केला. तशेंच लोकांक प्रोत्साहन करपाचो वावर हो दत्तोपंत ठेंगाडी राष्ट्रीय बोर्ड करता. ह्याच संदर्भात मंगळारा सचिवालयांत तांची बसका जाली. हमारा बोर्ड जो देश की 120 करोड़ वर्किंग एज पॉपुलेशन है, उनका जो स्किल है, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो उनको अनस्किल्ड कहा जाता है, तो उनका स्किल हम रिकॉग्नाइज करेंगे. RPL रिकॉग्निशन ऑफ प्रायर लर्निंग, एक वो काम जो संगठित क्षेत्र में काम करते हैं मजदूर कामगार, उनका अप स्किलिंग करना, रीस्किलिंग करना, और जो केंद्र सरकार की विभिन्न कल्याणकारी योजनाएं हैं श्रमिकों के लिए, उन योजनाओं में लोगों को जोड़ना, उसका भागीदारी बनाना, भागीदार करना. तो ऐसे 3 यूनिक इनिशिएटिव और प्रशिक्षण और विकास ये वर्क प्लेस पर हो, इस नए इनिशिएटिव को, इस नए प्रयोग को लेकर के डिजिटल प्लेटफॉर्म से डिजिटल लिटरेसी के इनिशिएटिव के साथ शिक्षण संस्थानों और देश के तमाम सारे जन संगठनों को साथ में लेकर के समूचे जो कामगार समाज है उनके प्रशिक्षण और विकास, ये काम हमारे बोर्ड का है. उस दिशा में हम आगे बढ़ रहे हैं. गोवा रीजन है हमारे बोर्ड का, उस रीजन में भी यहाँ के हमारे स्टेक होल्डर्स के साथ अभी जो हम मिले हैं, तो उन सब का भी सहभाग इस काम को आगे बढ़ाने के लिए मिले. दत्तोपंत ठेंगडी नॅशनल बोर्ड फॉर वर्कर्स एड्युकेशन रिजनल डायरेक्टरेट गोवा सदोदीत अशा कार्यशाळा गांवांनी वचून घेत आसता आणि गांवांचे जे वर्कफोर्स आसा एका फ्रंटलायनीर हाडपाचो प्रयत्न तांचो आसता. सो हे कितकीच तरी वर्सां आणि म्हाका खूब प्राऊड फील जाता की आमचे जे बोर्ड आसा हे बोर्ड हो पायोनियर आसलो आणि ह्या गोंयचो प्रथम जो सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा तो हो म्हाज्या बोर्डाच्या आणि म्हाज्या माध्यमांतल्यान जाल्लो आसा. हें सांगपाक म्हाका खूब गर्व दिसता. आमी गांवांनी वचून सगळे जे वर्कफोर्स आसा आमच्या देशाचो एका आमी भायर काडून तांचें ट्रेनिंग करून तांकां फुडें काडपाचो जो प्रयत्न करता आणि तांकां परत संघटीत करून तांचें कार्य जें आसा तांकांय 2 पयशे मेळचे, लायव्हलीहूड दिवपाचें जें काम करता, हेका म्हाका दिसता सगळ्या गांवांच्या वाठारांत फायदो जातलो. तशेंच संघटीत क्षेत्रांत आमी वचून जो ट्रेनिंग दिता तो आमचो संघटीत क्षेत्रांतलो जो वर्कफोर्स आसा ताका तेचे कडेन जे स्किल्स आसा ते सॉफ्ट स्किलाच्या माध्यमांतल्यान आनीकूय दुसरे भशेन तेंचे कडेन एक पळोवन वेगवेगळे जे गव्हर्मेंटाचे स्किम्स आसा आनी गव्हर्मेंटाचे जे कोड्स आसा जे टायम टू टायम चेंजीस जाता हेची माहिती, तशेंच लेजिस्लेशनाची माहिती आमी तेंचे पर्यंत दिवपाचो प्रयत्न करता. तो लायव्हलीहूड, ज्ञान आनी बाकीच्या हितूनच्यान म्हाका दिसता समाजाचो खुबसो असो जो वर्किंग समाज आसा ताचो फायदो जातलो. मंगळारा दनपारा बागाच्या खाडयेत बुडून बंगालच्या एका तरणाट्याक मरण आयलें. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण बंगाली तरणाटो बागा वाठारांतल्या नुस्तेमारी बोटीचेर कामाक आशिल्लो. ह्या प्रकरणाचो पंचनामो कालांगूट पुलिसांनी केलो आनी कूड फुडल्या तपासा खातीर हॉस्पिटलांत दाखल केल्या. वाडटे गरमेक लागून फाटल्या कांय दिसांच्यान शीतपेयांक मागणी वाडल्या. कालोड सोंसून इतकी गरमी दर एकल्याची पावला शीतपेयां कडेन गाडे आनी दुकानां कडेन वळपाक लागल्या.
दिवचले वाठारांत वचत थंय हें चित्र पळोवपाक मेळटा. हवामान बदलावाक लागून फाटल्या 2 दिसांच्या उश्णतायेचें प्रमाण हिसपा भायर वाडलां. पर्यटन स्थळ म्हणून फामाद आशिल्ल्यान मये तळ्याचेर सध्या शीतपेयांक खासा करून लिंबू सोडाक प्रचंड मागणी आसा. गर्दी फुडें लिंबू सोडा करपी दुकानदाराक सवड लेगीत घेवपाक टायम मेळना. ह्या दिसांनी गरमी खूप वाढलेली आहे. 2 दीस असे अनुमान आहे की पावस पडटलो म्हणून. पावस काय पडूंक ना पूण गरमी भरपूर वाडल्या. खंय वचत थंय कोल्ड ड्रिंक्स हाऊस थंय गर्दी आसता. सध्या लिंबू सोडा लस्सी हाका खूप डिमांड आसा. सो वचत थंय लोक पळोवंक मेळटा लिंबू सोडा कोल्ड ड्रिंक्स घेवच्या परस लस्सी लिंबू सोडा प्रिफर करूंक जाय. हेल्थ वायज तें बरें आसा. त्या गरमेन उश्माघात जावंक शकता त्या खातीर लस्सी किंवा कोकोनट वॉटर लिंबू सोडा हे हेल्दी फूड आहा. इंडियन जाला इवन महाराष्ट्रान खंय 42 पर्यंत टेम्परेचर गेल्ले आहा आनी काही उश्माघातचे प्रकारय जाल्ले आहा. सो लोकांनी काळजी घेवंक जाय की दनपारां फिरूंक जायना. फोंड्याच्या लोकांक कसल्याच समस्यांक तोंड दिवपाक पडचें न्हय म्हणून ह्या पायपलायनीच्या दुरुस्तीकरणाचें काम हातांत घेतलां. हाचे फुडें जावं ते मागीर उदक आसूं वा वीज ह्यो समस्या उपरासच्यो ना हाची हांव जापसालदारकी घेतलो अशें उतर थळावो आमदार रवी नायकान दिलें. मंगळारा फोंडेच्या प्रभाग क्रमांक 13तली उदका पुरवण सारकी जावची ह्या खातीर साईनगर ते दुर्गा भाट वाठारांत पायपलायन दुरुस्तीकरणाच्या कामाचो शुभारंभ केले उपरांत रवी नायक उलयतालो. आपल्या उतराक मान दिवन ह्या कामाक सुरवात केल्ल्या खातीर नगरसेवक विद्या पुनाळेकरान आमदाराचे उपकार मानले. त्याचे 21 लाख 24 लाख त्याचे इस्टिमेट जाल्लो आसा. आनी ते वर्क काम कोणा पडटलें काद्रिया ताका पडला. आनी कितले दिसांनी कंप्लीट करता? एक मिनिट मागीर पावस येतलो पयल्या करता. रात दीस कर 15 दिसांनी कर. तुमी जोडटले बेगीन करता बराबर ना रे. म्हणजे हे हे आसा आमची बारीक बारीक कामां सगळी सुरू करता. प्लस आतां वर्सा 2.5 कोटी मेळटले. आमी खूब कडेन बारीक बारीक कामां घेतल्या. 2.5 कोटी म्हाका आयज आमदार ते म्हणजे प्लस गव्हर्मेंटाचे आमी घेतले. आनी बारीक बारीक सगळीं कामां आमी आमचे काउन्सिलर मार्फत करतले सगळे. आनी ती तांकां आमी लोकांक जी आसा पळय बारीक हे बारीक बारीक पैसे पासून ते करता पेवर सगळे करचे ते आमी करता. आनी कितें उदक तुमकां उदक सामकें हें आसा रोखडें करता. ते फुटलें रोखडें करता. आनी टँकरी बिंकरी कांयच गरज ना. कांयच नाका. सगळ्यो टँकरी आमची इंजिन आहा ते रोखडें करता. म्हणजे उदक रोखडें मेळटा लोकांक. आनी फोंड्या लोक उदक मेळटाचें खंयच मेळना. आमचें उदक सगळे तरेचे लोकांक लायट सगळे तरेचे आसा. प्रॉब्लेम आमकां कांयच ना. आमचें काम आनी आमचें सरकाराचें काम बरें तरेन चलना. म्हणजे हें काय ना. आनी इंजिनियर एक्टिव्ह जाल्यार सगळें कांय हें उरपाना. आनी कॉन्ट्रॅक्टर बरें आनी बेगीन फास्ट काम जातलें. तुमची खूब इच्छा आशिल्ली पायपलायन जावची. सगळीच पोंच्यान गेल्ली आसा पायपलायन. ही आतां आमी नवी घालता. म्हणजे दुर्गा भाटान वॉर्डानूय जातली. परत पुष्पक कॉलनी थंय आसा. त्या सायडीन बाबय प्रभू हॉल आसा त्याय सायडीन वयर तेंच्यांनी हें केल्या. ती सगळी जातली. हांव सराचे धन्यवाद म्हणटा. सरान एका उतरान म्हाजें हें केल्या बरोबर काम रोखडेंच करून दिल्या बद्दल हांव सराचे धन्यवाद म्हणटा. कारंजाळे वाठारांत मंगळारा कारीक उजो लागलो. उजो लागिल्ल्यान पुराय कार लासून गोबट जाली. थळाव्या लोकांनी उजो पालोवपी दळाक कळीत केले उपरांत तांणी कारीक लागिल्लो उजो नियंत्रणांत हाडलो. नेमको हो उजो कसो लागलो हाचे फाटलें नेमकें कारण कळपाक शकलें ना. ह्यो आशिल्ल्यो गांवगिऱ्या वाठारांतल्यो खबरो म्हणजे आवाज गोंयचो हें बुलेटीन. मेळया गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक. अशाच अपडेटेड खबरां खातीर सबस्क्रायब करा गोमंतकाचें यूट्यूब चॅनल आनी फेसबुकाचेरूय गोमंतक टीव्ही फॉलो करा आनी पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.
गोंयच्यो 25 म्हत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरां भितर. पळया टॉप 25 लायव्ह. कितें घडटा गोंयच्या आनी देशाच्या राजकारणात पळयात इनसायड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो म्हत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लायव्ह. गोंयच्या गांवांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोंयचो. गोमंतक टीव्ही प्रायम टायम लायव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचो आवाज. गोंयांतल्यो ताज्यो आनी म्हत्वाच्यो खबरो गोमंतक टीव्हीच्या फर्स्ट बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 8 वरांचेर लायव्ह. गोंयच्या मुखेल शारांच्यो खबरो पळया 10 AM बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 10 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपारच्या 3 पळयात गोमंतक टीव्हीचे खाशेले खबरां बुलेटिन 3 PM बुलेटिन लायव्ह. नव्यो खबरो नवो विचार पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचो आवाज. गोंयच्यो 25 म्हत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरां भितर. पळया टॉप 25 लायव्ह. कितें घडटा गोंयच्या आनी देशाच्या राजकारणात पळयात इनसायड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो म्हत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लायव्ह. गोंयच्या गांवांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोंयचो. गोमंतक टीव्ही प्रायम टायम लायव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचो आवाज. गोंयांतल्यो ताज्यो आनी म्हत्वाच्यो खबरो गोमंतक टीव्हीच्या फर्स्ट बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 8 वरांचेर लायव्ह. गोंयच्या मुखेल शारांच्यो खबरो पळया 10 AM बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 10 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपारच्या 3 पळयात गोमंतक टीव्हीचे खाशेले खबरां बुलेटिन 3 PM बुलेटिन लायव्ह. नव्यो खबरो नवो विचार पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचो आवाज. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज. गोंयच्यो 25 म्हत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरां भितर. पळया टॉप 25 लायव्ह. कितें घडटा गोंयच्या आनी देशाच्या राजकारणात पळयात इनसायड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो म्हत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लायव्ह. गोंयच्या गांवांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोंयचो. गोमंतक टीव्ही प्रायम टायम लायव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचो आवाज. गोंयांतल्यो ताज्यो आनी म्हत्वाच्यो खबरो गोमंतक टीव्हीच्या फर्स्ट बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 8 वरांचेर लायव्ह. गोंयच्या मुखेल शारांच्यो खबरो पळया 10 AM बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 10 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह.
दनपारच्या 3 पळयात गोमंतक टीव्हीचे खाशेले खबरां बुलेटिन 3 PM बुलेटिन लाईव्ह. नव्यो खबऱ्यो नवा विचार पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचे गोंयचो आवाज. हवामान खात्याचो अदमास करत हाल्लो. उत्तर आनी दक्षिण गोंयांत कांय वाठारांत पावसान हाजेरी लायल्या. थंड शीतळ वाऱ्या सयत मडगांव वाठारांत उटंगराचो पावस पडलो. कांय वाठारांत उटंगराचो पावस तर कांय वाठारांत मोतयांचो पावस शिरशिल्लो. हवामान खात्यान गोंया खातीर येल्लो अलर्ट जारी केल्लो. बंगालच्या दर्यांत वादळावरी स्थिती निर्माण जाल्या. ताका लागून गोंयानूय पावसाची शक्यताय आशिल्ल्याचे हवामान खात्यान कळीत केला. फुडल्या 2 दीस लेगीत कांय वाठारांत पावस पडूं येता असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. नुस्तेकारांनी खोल दर्यांत वचचें न्ही अशी शिटकावणी लेगीत हवामान खात्यान दिल्या. फोंडेच्या लोकांक कसल्याच समस्यांक तोंड दिवपाक पडचें न्हय म्हणून ह्या पायपलायनीच्या दुरुस्तीकरणाचें काम हातांत घेतलां. हाचे फुडें जावं ते मागीर उदक आसूं वा वीज ह्यो समस्या उपरासच्यो ना हाची जापसालदारकी हांव घेतलो अशें उतर थळावो आमदार रवी नायक हाणें दिलें. मंगळारा फोंडेच्या प्रभाग क्रमांक 13तली उदका पुरवण सारकी जावची ह्या खातीर साईनगर ते दुर्गाभाट वाठारांत पायपलायन दुरुस्तीकरणाच्या कामाचो शुभारंभ केले उपरांत रवी उलयतालो. आपल्या उतराक मान दिवन ह्या कामाक सुरवात केल्ल्या खातीर नगरसेवक विद्या पुनाळेकरान आमदारांचे उपकार मानले. गोंय हे कर्नाटकाक विकलां अशें म्हणीत रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो मुखेली मनोज परबान सरकाराचेर टिका केल्या. कर्नाटकांत चालू आशिल्ले वेंचणुकेची तयारी सध्या नेटान चालू आसा. गोंयचे हेर मंत्री थंय उपस्थित आसात. गोंय सरकारान गोंयांत जे कर्नाटकांतले मतदार कामाक आसात तांकां सुटी जाहीर केल्या. पूण गोंयांत जेन्ना वेंचणुको आसतात तेन्ना गोंयांतल्या लोकां खातीर कर्नाटक सुटी दिता काय कितें असो प्रश्न मनोजान उपरासला. पारपोई मंडूर दोंगरार घाल्ल्या उज्याक लागून बरेच लुकसाण जालें. सांत आंद्रेचो आमदार विरेश बोरकार आनी आक्षे पंचायतीच्या पंच वांगड्यां सयत उजो लागिल्ल्या दोंगराची पळोवणी केली. उपरांत त्या दोंगरा वयली 72 झाडांची कत्तल केल्या अशें पळोवणे वेळार कळून आयलें. ह्या घडणुकेची म्हायती रान खात्याच्या अधिकाऱ्यांक दिली उपरांत अधिकाऱ्यांनी लेगीत त्या दोंगराची पळोवणी करून थंयच्या 2 कामगारां सयत कंत्राटदाराक तांची मशिनरी रान खात्यान ताब्यांत घेतली. हो उजो मुद्दाम कोणे तरी लायता आनी जमीन हडपपाची कामां करता अशें विरेश बोरकारान म्हणलां. दिवचल शारांतल्या रोलिंग मिल मुस्लिम वाडो वाठारांत सध्या कोयऱ्याची व्हड समस्या उपरासल्या. रस्त्या कुशीक आनी लोकवस्ती लागीं कोयर कुसून वातावरण प्रदुशीत जालां. देखून रस्त्यान येवच करप्यांक नाक दामून धरचें पडटा. कोयर कुशिल्ल्यान जळारांय वाडल्यात. रोगराय पातळपाची भिरांत लोकां मदीं पातळ्ळ्या. हे समस्ये कडेन कोणूच लक्ष दिनात देखून लोकांनी नाराजी उक्तायल्या.
फाटलीं 5 वर्सां कुडका वाठारांत रस्तो जावचो अशी मागणी विशेष क्षमतेच्या मंगेश कुट्टीकरान केल्ली, पूण विरोधकांनी कांय कारणां खातीर हो रस्तो आडावन दवरिल्लो. सांत आंद्रेचो आमदार विरेश बोरकारान हो विशय आतां प्राथमीक पावण्यार घेवन फुडल्या 10 दिसां भितर कुडका वाठारांत रस्तो उपलब्ध करून दिवपाचें उतर दिलां. मंगळारा ह्या रस्त्याच्या कामाचो शुभारंभ जालो. मातयेचो रस्तो आशिल्ल्यान ह्या रस्त्यान यो वच करप्यांक त्रास जाता अशें मंगेश कुट्टीकारान ह्या वेळार सांगलें. वाडटे गरमेक लागून फाटल्या कांय दिसां सावन शीतपेयांक मागणी वाडल्या. कालोर सोंसून नजो जातकीच दर एकल्याची पावलां शीतपेयांचे गाडे आनी दुकानां कडेन वळपाक लागतात. दिवचले वाठारांत वचत थंय हें चित्र पळोवपाक मेळटा. हवामान बदलाक लागून फाटल्या 2 दिसां सावन उश्णतायेचें प्रमाण हिसपा भायर वाडलां. पर्यटन स्थळ म्हूण फामाद आशिल्ल्या मये तळ्याचेरूय सद्या शीतपेयांक खासा करून लिंबू सोडा प्रचंड मागणी आसा. गर्दी फुडें लिंबू सोडा करपी दुकानदारांक संवड लेगीत घेवपाक मेळना. ई चलना विशीं लोकांक सारकी म्हायती मेळ्ळे बगर ई चलन जारी करचे नात अशी माहिती येरादारी मंत्री माविन गुदिनोन दिली. तशेंच जो मेरेन जाग्यार जाग्यार वेवस्थीत सायनेजीस लागनात आनी सगळे सारखे सिस्टमात बसना तो मेरेन ई चलन लोकांक लागू करचे ना अशेंय मंत्र्यान ह्या वेळार सांगलें. फाटले 8 दीस सन फार्मा वर्कर्स युनियनाचे कामगार कंपनी भायर संपाचेर बसल्या. रेव्होल्युशनरी गोवन्साच्या फुडाऱ्यांनी ह्या कामगारांची भेट घेवन तांच्यो समस्या आयकल्यो. ह्या कामगारांक कंपनीन ट्रान्सफर केल्यात अशें सांगलें. थोड्या दिसां उपरांत तांकां कंपनी विकली अशें सांगलें. जाल्यार 25 वर्सां ह्या कंपनी खातीर काम करून लेगीत ही कंपनी आमचे कडेन अशी कशी वागता अशें म्हणीत आमच्यो मागणी आयकून घेवन त्यो पुराय करच्यो ना जाल्यार कंपनी गोंया भायर व्हरची अशें म्हणीत कामगारांनी तिडक उक्तायली. मजगतीं 8 दीस जाले संप कोमेस जाल्या तरी थळाव्या आमदारान एकदां लेगीत थंय येवन कामगारांची विचारपूस करूंक नाशिल्ल्या कारणान लोकांनी तशेंच रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाच्या फुडाऱ्यांनी तिडक उक्तायल्या. कुर्टी खाणेपार पंचायतीचो सरपंच नावे तहसीलदारा आड 784 ह्या प्रमाण अविश्वास थाराव मंजूर जाला. 27 एप्रिलाक सरपंच आड अविश्वास थाराव दाखल केल्लो. ते उपरांत सोमारा हो थाराव मंजूर जाला. आदलो सरपंच तहसीलदार पंचायतीच्या हेर वांगड्यांक विश्वासात घेनासतना मनाक मारीत तशी कामां करतालो. तेच प्रमाण हिशोबाचोय गुड्डिलसांवां लेगीत ताणें केल्यात असो आरोप पंचायत वांगड्यांनी केला.
25 म्हत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरां भितर. पळयात टॉप 25 लायव्ह. कितें घडटा गोंयच्या आनी देशाच्या राजकारणात पळयात इनसायड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो म्हत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लायव्ह. गोंयच्या गांवांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोंयचो. गोमंतक टीव्ही प्रायम टायम लायव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचे प्रजेचो आवाज. मंगळारा दनपारां बागा दर्यांत बंगालच्या सुभाष ह्या तरणाट्याची कूड उफेल्ल्या अवस्थेत सापडली. बागा वाठारांत तो दिसवड्याचें काम करतालो. हे प्रकरणाचो पंचनामा कळंगूट पुलिसांनी केलो आनी कूड फुडल्या तपासा खातीर हॉस्पिटलांत दाखल केल्या. मंगळारा दनपारां बागा दर्यांत बंगालच्या सुभाष ह्या तरणाट्याची कूड उफेल्ल्या अवस्थेत सापडली. बागा वाठारांत तो दिसवड्याचें काम करतालो. हे प्रकरणाचो पंचनामा कळंगूट पुलिसांनी केलो आनी कूड फुडल्या तपासा खातीर हॉस्पिटलांत दाखल केल्या. दर वर्सा प्रमाण अंदूय सोनसड्या वयल्या कोयराचेर ताडपत्री घालपाक सुरवात केल्या. पावस पडून सोनसड्या वयल्या कोयरांत चिखल जावन प्रदूशीत जाता. ताका लागून पावसा पयलींच गोंय घनकोयर वेवस्थापन मंडळान ह्या कामाक सुरवात केल्या. दर वर्सा ताडपत्री घालून कोयर धांपता, पूण ह्या कोयराचो विलेवाट केन्ना लायतले काय असो प्रश्न थळाव्यांक उपरासला. मोपा विमानतळाचेर ब्लू कॅब टॅक्सी स्टँड चालीक लागल्या उपरांतूच पेडणेकारांचे टॅक्सी विशय सुटावो जातलो अशी म्हायती येरादारी मंत्री माविन गुदिन्हो हांणी दिल्या. पेडणेचे जे कांय वेंचीक टॅक्सीकार टॅक्सी आंदोलन करतात तांकां जाय ते प्रमाण आयत्या वेळार रोखडोच टॅक्सी स्टँड सरकार दिवपाक शकना अशें मंत्री माविन गुदिन्होन स्पश्ट केलां. करंजाळे वाठारांत मंगळारा गाडयेक अचकीत उजो लागलो. उजो लागिल्ल्यान पुराय गाडी लासून गोबर जाली. थळाव्या लोकांनी उजो पालोवपी दळाक कळीत केल्या उपरांत तांणी गाडयेक लागिल्लो उजो नियंत्रणांत हाडलो. मात नेमको उजो कसो लागलो हाचे फाटलें कारण स्पश्ट जावंक ना. करंजाळे वाठारांत मंगळारा गाडयेक अचकीत उजो लागलो. उजो लागिल्ल्यान पुराय गाडी लासून गोबर जाली. थळाव्या लोकांनी उजो पालोवपी दळाक कळीत केल्या उपरांत तांणी गाडयेक लागिल्लो उजो नियंत्रणांत हाडलो. मात नेमको उजो कसो लागलो हाचे फाटलें कारण अजून स्पश्ट जावंक ना. फांतोडेंतल्या 6 म्हयन्यां परस चड वेळ सीसीटीव्ही कॅमेरा बंद पडिल्ल्यान अपघातांचें प्रमाण वाडपाक लागलां. तशेंच येरादारीची कोयणी लेगीत जावपाक लागल्या. देखून मडगांव नगरपालिकेचेर थळाव्या लोकांनी तिडक उक्तायल्या.
येरादारी नियंत्रणाक हाडपाक लागून रस्त्याचेर घाल्ल्या सीसीटीव्ही कॅमेराचेर पुराय दुर्लक्ष केलां असो आरोप थळाव्यांनी नगरपालिकेचेर केला. देखून नगरपालिकेन बेगोबेग कारवाय करपाची मागणी लेगीत ह्या वेळार थळाव्यांनी केल्या. म्हादय वाचोवंक ना जाल्यार थंय आशिल्ल्या टायगर रिझर्वाचेर परिणाम जावं येतात. ते शिवाय सैमाचो व्हडा प्रमाणात इबाड जातलो अशें मत सेव म्हादय सेव गोवा फ्रंटाचे वांगडी हृदयनाथ शिरोडकार हांणी उक्तायलें. म्हादय संरक्षणा खातीर 20 मेक पणजे मिरामार सावन सांता मोनिका मेरेन ह्युमन चेन रॅली अशा आगळ्या वेगळ्या पद्दतीचें आंदोलन करपाचो निर्णय गोवा हेरिटेज एक्शन ग्रुप आनी सेव म्हादय सेव गोवा फ्रंट ह्या संघटनांनी केला. हाका राजकीय तशेंच बिगर सरकारी संघटनांनी तशेंच जागृत गोंयकारांनी तेंको दिवचो अशी मागणी शिरोडकारान ह्या वेळार केल्या. शिक्षण खात्यान विद्यार्थ्यांक वेळार रेनकोट तशेंच पाठ्यपुस्तकां दिवची. तेच प्रमाण पॅरा शिक्षकांक वेळार पगार दिवचो. माध्यान आहार दिवपी आप मजत गटाची बिलां वेळार फेडची अशी मागणी करपी निवेदन गोवा फॉरवर्ड पक्षाच्या शिष्टमंडळान सोमारा शिक्षण संचालक प्रसाद लोलयेकर हांची भेट घेवन तांकां दिले. वर्सान वर्स हे प्रश्न सुटावे जावच्या बदला तशेंच आडोवन उरतात. शिक्षण खात्याचे कारभार सद्याक सुशेगादीन चल्ला. ताका लागून ह्यो मागण्यो आमी निवेदन भेटोवन शिक्षण संचालनालया कडेन केल्यात अशी माहिती पक्षाचे सरचिटणीस मोहनदास लोलयेकर हांणी केली. दिल्लीचे आम आदमी पक्षाच्या फुडाऱ्याचेर फटीचे आरोप घालून एक्सायज स्कॅमाचो व्हड गाजोवाजो केलो खरो, मात न्यायालयान भाजपान दाखल केल्ल्या याचिकेन कांयच सबळ पुरावे ना अशें म्हणलां. तशेंच दोगांय फुडाऱ्यांक जामीन दिल्या. न्यायालयान दिल्लो हो आदेश म्हळ्यार भाजपाक दिल्लो व्हड शॉक जावन आसा अशें आमदार वेंझीन म्हणलां. विरोधी पक्षांक काबार करपाक भाजप अशें नाका आशिल्ले आरोप घालून पक्षाचे आनी फुडाऱ्यांचे नांव पिड्ड्यार करपाचे कारस्थान करता असो आरोपूय वेंझीन ह्या वेळार केला. सोमारा फोंडे बाजाराच्या इमारती वयल्यान एक मनीस उडी मारपाचो प्रयत्न करतालो. त्या वेळार लोकांनी हो प्रसंग पळोवन पुलिसांक कळीत केले. पुलीस हवालदार बिंदेश मार्दोळकार आनी अब्दुल सत्तर आगा हाणें त्या मनशाक खूब समजावपाचो यत्न केलो, पूण तरी लेगीत ह्या मनशान सकयल उडी मारपाचो हट्ट सोडलो ना. ताका खूब विनवणी करून लेगीत जेन्ना तो मनीस कसोच आयकना जालो तेन्नाच अचानक ताची नदर चुकोवन पुलिसांनी शेवटाक धांव मारून ताका धरलो. मणिपुरांत क्रिस्तांवाच्यो चर्ची जाळून उडोवप तशेंच क्रिस्ती धर्माच्या लोकांक त्रास करपाचें हिंसक वातावरण आसतना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह मात बिंदास
कर्नाटकाच्या विधानसभा वेंचणुकेच्या प्रचाराक भुल्ल जाल्यात। हाच्या वयल्यान तांकां देशाच्या नागरिकांचे आनी तांच्या सुरक्षिततायेचे कांयच पडिल्लें ना हें कळटा। फुडारांत अशा प्रकारच्यो आनी धार्मीक वाद चिरून घालपी घडणुको जाल्यार ताका सरकार पुरायपणान जबाबदार आसतलो अशें फादर एर्मिटो रिबेलो हांणी म्हणलां। फोंड्या ढवळे वाठारांत भंगार अड्ड्याक लागिल्ल्या उज्या उपरांत हो भंगाराचो धंदो नियमीत करपाची मागणी भंगार अड्ड्याच्या धन्यांनी केल्या। जर हे भंगार अड्डे नियमीत जाले जाल्यार अशा तरेच्यो घडणुको बंद जातल्यो आनी बेकायदेशीर गजाली नियंत्रणांत येतल्यो। गोंयांत बरेचशे बेकायदेशीर भंगार अड्डे चलतात पूण तांकां सरकारूच जबाबदार। जर भंगार अड्डे नियमीत केल्ले जाल्यार बेकायदेशीर भंगार अड्डे आसात ते आपशीत बंद पडटले। ऑल गोवा रिसायकलिंग डीलर्स असोसिएशनान मागल्या। हाच्या आदी प्रमोद सावंत सरकारान भंगार अड्डे नियमीत करपाचें आश्वासन बजेटांत दिल्लें आनी 700 धन्यांनी हे खातीर नोंदणी लेगीत केल्ली। तातूंतले फक्त 382 धनी शॉर्टलिस्ट केल्ले। सांत आंद्रेचो आमदार विरेश बोरकारान पोतार जुवारेचो रस्तो बांदपाच्या कामाचो शुभारंभ केलो। फाटलीं 10 ते 12 वर्सां जालीं ह्या रस्त्याचें काम जावंक नाशिल्लें। आठवड्या भितर हो रस्तो बांदून पुराय जावपाचो आसा। तशेंच पावसा पयलीं रस्त्याचें काम पुराय जातलें। हॉट मिक्सिंग करून ह्या रस्त्याक नवें स्वरूप मेळटलें। निवडून येवच्या आदीं ह्या वाठारांत प्रचाराक भोंवता आसतना हो रस्तो बांदपाचें आपणें आश्वासन दिल्लें तें पुराय करपाचो वेळ आयलो अशें विरेश बोरकारान ह्या वेळार सांगलें। दर्यांत न्हावपाक सगळ्या लोकांक आवडटा। एप्रील आनी मे म्हयन्यांत गोंयांतले चडशे घराबे दर्याचेर न्हावपा खातीर खासा येतात। घामोळे, खरूस, कातीचे रोग जायत जाल्यार दर्याचें उदक न्हावपाक जाय अशी पयलींच्या जाणट्या लोकांची परंपरा आशिल्ली। ती परंपरा अजून मेरेन गोंयांत चलत आयिल्ली आमकां पळोवपाक मेळटा। गोंयांत सध्या लग्नाचो सीझन चालू आसा। वचत थंय लग्नाचे मंडप घाल्ले दिश्टी पडटा। गांवगिऱ्या वाठारांत लग्ना वेळार ओवी गावपाची एक आगळी वेगळी परंपरा आमकां पळोवपाक मेळटा। दिवो लायत सावन लग्न जाय मेरेन वेगवेगळ्यो होवयो गावपाची परंपरा पयलीं सावन चलत आयल्या। कर्नाटक विधानसभा वेंचणुकेचो प्रचार सोमारा सोंपलो। कर्नाटक विधानसभेच्या 224 जाग्यां खातीर बुधवारा 10 तारखेर मतदान जातलें। फाटल्या कांय दिसां सावन भाजप, काँग्रेस आनी जनता दल ह्या तिनूय पक्षांनी कर्नाटकांत नेटान प्रचार केलो।
भाजपाकडल्यान प्रधानमंत्री मोदी, गृहमंत्री अमित शाह, अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन ह्या राष्ट्रीय फुडाऱ्यांनी कर्नाटकात वचून प्रचार केलो. तशेंच गोयचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आनी भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे धरून सिद्धार्थ कुंकळकार, संकल्प आमोणकार आनी हेरांनी कर्नाटकात वचून प्रचार केल्लो. दर एका वेंचणुके उपरांत सरकार बदलपाचो फाटल्या 38 वर्सांचो इतिहास बदलून सेगीत दुसऱ्या वर्सा सत्ता राखपाचो भाजपाचो यत्न आसा. जाल्यार भाजपा कडल्यान सत्ता ओडून हाडपाच्या हेतान काँग्रेसीन वावर केला. गोंयांतल्यो ताज्यो आनी म्हत्वाच्यो खबरो गोमंतक टीव्हीच्या फर्स्ट बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 8 वरांचेर लायव्ह. गोयच्या मुखेल शारांच्यो खबरो पळयात 10 AM बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 10 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपारच्या 3 पळयात गोमंतक टीव्हीचे खाशेले खबरां बुलेटिन 3 PM बुलेटिन लायव्ह. नव्यो खबरो, नवो विचार पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचें आवाज. गोयच्यो 25 महत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरा भितर पळयात टॉप 25 लायव्ह. कितें घडटा गोंयच्या आनी देशाच्या राजकारणात पळयात इनसायड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो महत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लायव्ह. गोंयच्या गांवांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोंयचो. गोमंतक टीव्ही प्रायम टायम लायव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचें आवाज. गोंयांतल्यो ताज्यो आनी म्हत्वाच्यो खबरो गोमंतक टीव्हीच्या फर्स्ट बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 8 वरांचेर लायव्ह. गोयच्या मुखेल शारांच्यो खबरो पळयात 10 AM बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 10 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपारच्या 3 पळयात गोमंतक टीव्हीचे खाशेले खबरां बुलेटिन 3 PM बुलेटिन लायव्ह. नव्यो खबरो, नवो विचार पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचें आवाज. ह्या दर्याक पळयतगीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज.
Can you all sing with me? Yeah? Yes, go up. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Namaskaram to our Honorable Chief Minister, Dr. Pramod Sawant and Sadhguruji. A warm welcome to all of you. Though music transcends language, culture, and though notes are the same, Indian music is unique because it is evolved, sophisticated, and the melodies are defined. This was Sanjeevan Music Academy with a blend of such elements with Atha Swagatam, Shubha Swagatam. An original composition by sitar maestro Pandit Ravi Shankar and rearranged by Goa's leading classical vocalist Dr. Pravin Gaonkar and choreographed by Mandira Joshi. Please put your hands together one more time for these fine artists for this lovely rendition. नमस्कार गोंयकारांनो, सुंगतशा गीत नृत्यान या कार्यावळीची सुरुवात जाल्या. सद्गुरूंक आमी येवकार दिला. भांगराळे अशा सैमाचो वरदहस्त लाभिल्ल्या गोंयकारांनो जागे आमी आसात आज गोंयांत सेव्ह सॉयल चळवळ मुखार व्हरपाक. ही चळवळ सद्गुरूच्या प्रेरणेन आनी सांगतान मुखार वता आनी सद्गुरूच्या ओल्याक ओदून मुखार सरिल्ल्या आमच्या मुखेलमंत्र्यांक हाताक बळगे मेळटा. आमी सगळे आसात मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तुमच्या बरोबर. मातये कडेन आमच्या आनी आमच्या लोकवेदाचें लागशिल्लें नातें आसा. ही पवित्र भूंय, ही माती इबाडपाचो आमकां कसलोच अधिकार ना. आमचे मुखेल अशें वाद्य घुमट मातयेचें. गोंयची चडश्यो अश्यो जात्रा दिवजां बगर जायनात. ही दिवजां ती माली मातयेची. इतलेंच न्हय तर आमच्या आराध्य दैवत सातेर शांतादुर्गा ही लेगीत आमी मातयेच्याच रुपांत म्हळ्यार रोहिणीच्या रुपांत पुजतात. अशा ह्या पवित्र भुंयेचो सांबाळ जावचो म्हूण चलिल्ल्या सेव्ह सॉयल माती वाचयात अभियानात आज गोंयांत पावला. मानेस्त सद्गुरू आमचे तडफदार मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, तांचे राज्य मंत्रिमंडळांतले वांगडी आनी समेस्त गोंयकारांक येवकार. आता सादर आसा 40 लोककलाकारांनी सादर केल्ली एक लोककृती. आमचो ग्रुप निर्भय भव हो आंतरराष्ट्रीय नामना मेळिल्लो ग्रुप आसा. ताचेच बरोबर हांगा सादर जाता धनगर, दिवली, मुसळ, कुणबी, देखणी, जागोर, वीरभद्र आणि घोडेबुडणी ही साबार लोककला. Celebrating livelihood and religious festivals with scrumptious delicacies and delightful music. We Goans are humble, warm and fun-loving. With a mosaic of incredible rich heritage and a unique cultural synthesis of the East and West, Goa is nothing less than a treasure trove of art and folk forms. Let's breathe into the very ethos of the wonder the state of Goa is. Ladies and gentlemen, presenting before you a celebration of Goan dance and tradition. गोवा, जहां सुकून मिलता है, नदियां जहां गाती हैं सूरों की सरगम, हवाएं लहराती हैं पेड़ों के संग, यहाँ के लोग पन का एहसास दिलाते हैं. यही गोवा की पहचान बन जाती है. द गोल्डन गोवा, सुनहरा गोवा. भूई माझी धरतरी माय माझी अस्मिताय दोरुया जपो. मायेच्या घे कुशीन धादोशी जाऊनी जी आपूर्वाय चे तू सपो. जीवात
उखण्यांची गाणी वाऱ्यान दरवळता फुलांची काणी लैराई खेळबाई मोरजाई म्हाळसाई सायबिणीचे रूप म्हजे गोय हिरव्यागार शेतांचे कुळागरात पोरसांचे कापुडाने सोन सोजले म्हजे गोय Project Samskriti is an endeavor to nurture and impart India's classical arts. Designed by Sadhguru, it offers programs to learn powerful chants, music, Bharatnatyam and Kalaripayattu, an ancient martial art form conducted by trained students and alumni of Isha Samskriti. The art forms are imparted in their most profound form as possibilities for inner growth and transformation. Project Samskriti is not today's idea. It's been in incubation for nearly 25 years. So this is an effort not to save the art form alone, but to bring up humanity to a higher level of existence within themselves. Kita din kita ding ta kita din kita dina kita ding kita din ta kita dina kita ta kita din kita ta kita ding ta kita ding ta ka demi ta kita ding ta kita ta
tak dhimi tak kita tak dhimi dhim kita dhin tak kita dhin tak kita dhin dhing tak kita dhing tak dhimi tak kita dhing tak kita dhing tak kita dhin kita dhim tak kita dhin kita dhing tak dhimi tak tak kita dhin tak dhimi tak dhimi tak kita ding dhimi tak kita dhin tak kita dhin kita ding kita dhin ding tak dhimi tak kita ding tak dhimi kita ding tak dhimi tak kita ding
Beneath my feet, your soil. When you rise, you become a tree. Again, you fall as a leaf. Who are you? You come up as a crop. You give me life as food. Whether I am alive or dead, you are the only refuge. Who are you? You come as water. You come as milk. You come as honey. Who are you? If I eat, it is soil. If I breathe, it is soil. If I die, it is soil. Oh, my mother, who are you? Soil. In the root, there is a stalk. In the stalk, there is branch. In the branch, leaves, bud, flower and fruit, all rooted in soil. That is not our making. The soil, the very soul of all life, shall neither perish nor is created, but in a constant turnaround. A tree and a termite hill, the rough hide of an elephant and the fine silk of the spider, the beasts that you kill and the people that you love, all a recycle of soil, soil and soil. The magic of soil is it turns death into life. Depleted soils will not quench the fire of hunger. Unquenched hunger can burn the very world. This is a generational responsibility. Save soil. Let's make it happen. We are talking about climate change, carbon emissions, and global warming and various other aspects, but we are not addressing soil.
Soil is the habitat upon which zillions of lives thrive. Once there is no richness in soil, then you have forsaken the planet in many ways. Every responsible scientist in the world and the UN agencies are clearly saying we have only 80 to 100 harvests left. That means approximately 45 to 50 years of agricultural soil left on the planet. By 2045, we will be producing 40% less food than what we are producing right now, and our populations will be 9.3 billion people. The food shortages that could manifest in the next 25 years, the consequences of that is unimaginable. Civil wars will unfold across the world once there is food shortage. What we are facing now is soil extinction. Why is soil becoming extinct? Where is it going away? What is happening to our soil? We must understand, if you add organic content to sand, sand will turn into soil. If you remove all organic content from the soil, soil will become sand. In normal agricultural soil, the minimum organic content should be between 3 to 6%. The most minimum is 3%. At least this minimum to keep the soil alive, to keep the soil as living soil is a must. Agricultural soils across the world, the depletion is so heavy, in most countries, more than 50% of the topsoil is already gone in the last 100 years. The nutrient levels have dropped significantly. The level of micronutrients you would get from your food in early 20th century to what you are getting from the same food now has dropped 90%. If you ate one orange in 1920s, what you got from it, now in 2020, if you have to get the same, you will have to eat 8 oranges. This is what we have done to our food. Soil is the biggest ecosystem on the planet, and so few people know anything about it. 1 teaspoon of healthy soil probably contains more microbes than there are people on Earth. The microbial life in the first 12 to 15 inches of topsoil is the basis of our existence. It is this magic beneath our feet which has produced the life that we are. This first 12 to 15 inches of soil is the basis of life for 87% of life on this planet, including you and me. We have to begin to recognize that what we call our soil, Mother Earth, is a living organism. Open soils, ripped open by plowing, open to sunlight, is the basis of destruction of microbial life. So the focus should be on agriculture, the focus should be on seeing that land is under shade as much as possible, some kind of shade, grasses, herbs, bushes, trees. So it's extremely important that soil regeneration is enshrined in the policy of every government on the planet. We must change the narrative on the planet that soil is a wealth, a legacy we have received from previous generations, and we have to pass it on as living soil for future generations. We are in a cusp of time. If you do the right things now, in the next 15 to 25 years, we can significantly turn this situation around and regenerate the soil. But if we allow this to progress like this for another 30 to 40 years, after 40 years if we attempt this, then it could take 150 to 200 years, because that much loss of biodiversity would have happened. From 21st of March for 100 days, the whole world, every human being on the planet should talk soil. We must hear the word soil, save soil everywhere, to see that the narrative on the planet changes towards the most vital aspect of our life, the soil. Each one of you should reach as many people as you can to make this happen. As a part of this, to activate support from the citizenry to assure the governments long-term investments will be appreciated. I'm 65 and I'm riding 30,000 kilometers, a lone motorcycle journey, 30,000 kilometers across 24 nations.
Sadhguru, thank you for what you're doing. Dear Sadhguru, one of the world's voices and leaders on soil conservation. وأبدا بالنسبة لنا في رابطة العالم الإسلامي As for the Muslim World League, we are completely ready to help you. You've inspired me to think about soil very differently. I love what you say, that we're all part of the solution and we all have a role to play. This is my appeal to every one of you, because I don't want this COP15 to end as one more convention with more paper and more paper. This must end with concrete action, and action in such a way that it's implementable. It is implementable, and we will see a distinct change in the coming few years. This is a perfect confluence of how we see things and the importance of the soil. Save the soil. Our soil needs nourishment. Save soil. Let us make it happen. सदगुरु जी ने यात्रा की, दुनिया को मिट्टी के प्रति स्नेह तो पैदा हुआ ही होगा, लेकिन भारत की मिट्टी की ताकत का भी परिचय मिला होगा. I salute you, your energy and your dedication, and my full support of what is needed from the Palestinian side. To honor the people of this country, I want to thank you very much. And the movement that you have taken up, I could not expect any more God's blessing than that. Sadhguru, and this campaign is so important. We're going to save the soil. Do your part. Let's save soil and create a conscious planet. Save soil. Save our soil. Save soil. Sadhguru, save soil, my friend. Save soil, let's make it happen. Antigua and Barbuda is part of the Save Soil mission. We commend you for what you're doing. That is why we are happy to sign the MOU. The science and philosophy that backs the thought behind the movement is tremendous. We welcome you in Hyderabad, and please show us the right direction towards policy. Save soil, let's make it happen. It is time to save the soil. Save soil. Save soil. Let's make it happen. We know what we must do, so let's make it happen. Let's make it happen. Let's make it happen. Let's make this happen. Let us make it happen. Let's make it happen. Let's make it happen. Save soil. Let's make it happen. Soil is not our property. It's a legacy that's come to us from previous generations, and we must pass it on as living soil for future generations. soil! Save soil! गोंयकारांनो, save soil! देव बरी करू. आमचे माचयेवेले मानेस्त मंत्रींक सोडून बाकी सगळे जे मंत्री आता माचे राहिले तांचे लागी मागता की तांणी सभाघरान आपली बसका घेवची. गोंयची कुणबी शाल आनीक आमचे दिवज, a traditional lamp of Goa, Divus. धन्यवाद. आता जे तुम्ही सेव्ह सॉइल अभियाना खातीर जे खास सॉंग केला ले ले ले, ते आयकले तशाच तरेचे एक गीत गोंयकारांनी तयार केला. आणि हे गोंयकार कोण तर गोंयकार भुरगीं.
आमचे बालभवनाचे कलाकार आणि त्यांचे कर्मचारी, गोंयभरातल्या बालभवनातल्या भुरग्यांनी हे एक सॉंग तयार केला आणि तो व्हिडिओ आज लॉन्च जाता. आदरणीय सद्गुरूजी आणि आदरणीय मुखेलमंत्री यांच्या लागीं मागता की तांणी आमच्या या बालभवन भुरग्यांनी तयार केल्ल्या व्हिडिओचे लॉन्चिंग करचे. We request Sadhguruji to kindly launch this video for us today. Ladies and gentlemen, this is for you to know. This video is being launched on this very platform for the first time ever. आमची माती वाचयात, सेव्ह सॉइल या व्हिडिओचे आता लोकार्पण जाता सद्गुरूच्या हस्तुकी. La la le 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 le, la la le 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 le, la la le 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 le, la le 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 le, la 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 le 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 le, la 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 le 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 le. La la le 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 le, la la le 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 le, la la le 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 le, la le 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 le, la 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 le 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 le. मातीतली मनशा मातयेन वयतली, रंगरूपाचे जायते धातू आमचे जमनी, माती पळय रोय थरथर एक सजाय.
हे आशिल्ले बालभवनाचे भुरगे आणि बालभवनाचे कलाकार. Very warm welcome everyone for the Save Soil movement by Government of Goa and Isha Foundation. The present with me on this occasion, Sri Sadhguruji of Isha Foundation, Sri Sripadji Naik, Honorable Union Minister for the State Tourism, Mr. Ravi Naik, Honorable Agriculture Minister, Mr. Nilesh Cabral, the Environment Ministers, and other ministers amongst the audience, MLAs, and all my brothers and sisters from the state of Goa. At the onset, I take this opportunity to welcome Sadhguruji on this beautiful state of Goa. Sadhguruji is a pioneer of the various initiatives such as the Youth and Truth, the Project Green, and etc. His movement, the Rally for River, has granted the massive public support and can rightly termed as the largest ecological movement of our time. His visionary action of revitalize the river Kaveri by engaging the farmers to plant 62 million of the saplings has helped nearly 1,25,000 farmers. You all may be aware that Sadhguru's Save Soil movement had started on the 21st of March 2022 in London. It consisted of the 30,000 kilometers alone motorcycle journey over 100 days. He has traveled through the countries like Netherlands, Germany, Hungary, Romania, Belgium, Bulgaria, France, and so on. I'm really impressed with the fact that Sadhguru's has rightly foreseen the soil infertility, the land degradations will threaten our global food security. Hence, the Goa state has came forward to support Sadhguru's Save Soil movement. It seeks to actively raise the awareness among the citizens across the world. The movement includes reports of soil-friendly guidance for 192 countries. The program has prepared the document of each country considering their soil types, the traditional agriculture practices, the climate conditions, geographical locations, and economic parameters. The government of Goa have undertaken the massive efforts to improve the SDG goals from the 7th to 4. And in this, I want to highlight that Goa is only the state which has become the achiever of the 100 score in 2 SDGs, namely the SDG 4 with the clean water and sanitation, SDG 7 it is an affordable and clean energy. Goa will strive to improve the ranking further in the upcoming assessment. I'm sure with the signing of MOU between the Government of Goa and Isha Foundation, our local farmers, ecology, economy will tremendously benefit for exchange of ideas, techniques in conserving and preserving our soil. सेव्ह सॉइलच्या माध्यमांतल्यान आम्ही हांगा येवपी सद्गुरुजी म्हाका दिसता सगळे जाण उबे रावन सगळ्यांनी ताळयो मारच्यो. हे सगळ्या जाणांक हांव रिक्वेस्ट करता परत एकदा आम्ही सगळे जाण नेटान सद्गुरूंचे स्वागत करूया. I welcome Sadhguruji for the humility and safeguarding our soil for the future generations. इश्टानो, एके वटेंतल्यान अरबी समुद्र, दुसरे वटेंतल्यान समृद्ध पश्चिम घाट, मदीं असलेली मांडवी, जुवारी, कुशावती, शापोरा, माधई अशा न्हंयनी, झाडां पेडांनी, दर्या देगांनी, वेळेंनी सजलेल्या माणकुले आमच्या गोंयांत आयज घोडो दाटपी ह्या ऐतिहासीक खिणाचे आम्ही सगळे जाण साक्षीदार जावन आसात या सॉयल सेव्ह मुवमेंटाचे. हांव तुमच्याय सगळ्यांचे मना काळजांतल्यान स्वागत करता गोंय सरकारान थारायल्ल्या या सेव्ह मुवमेंटाचे. गोंयचो संबंध आसा मातयेशी. आमी पळयता सैम सातेरी आसतली, भुमिका आसतली, ह्यो खरें म्हणल्यार आमची दैवता आसा आनी ह्याच भुंयेची आमी सदोदीत पुजा करता. आनी म्हणून तर गणपती हे निसर्गाचे दैवत आसा आनी ह्याच गणरायाच्या आगमनाचेर आमी हो मातयेचो सैमाचो सेव्ह सॉयल कार्यक्रम
हांगासर घडोवन हाडटा. सेव्ह सॉयल ह्या मोमेंटाचेर म्हाका दिसता गोंयच्या भुंयेचें रक्षण करपा खातीर पंचमहाभूत पृथ्वी आसतले, आप आसतले, तेज आसतलो, वायू आसतलो, आकाश आसतलो. ह्या पंचमहाभूतांतल्यान सेव्ह सॉयल मोमेंट आमी सुरू करपा खातीर आमी सद्गुरुजींक हांगासर आफयल्या. आमकां खबर आसा भौमानेस्त देशाचे पंतप्रधान माननीय मोदीजी नरेंद्र मोदीजी हांच्या नेतृत्वा खाला देशाच्या विविध वाठारांतल्यान ह्या पर्यावरणाचे रक्षण करपाक वेगवेगळे कार्यक्रम पुराय देशात घडोवन हाडटा. स्वच्छ भारत अभियान आसतले, नमामि गंगे आसतले, बॅन ऑन सिंगल यूज ऑफ प्लास्टीक आसतले, सौर उर्जा प्रकल्प आसतले, द यूज ऑफ नीम कोटेड युरिया आसतलो. असे कितलेशेच प्रकल्प सेव्ह सॉयल हाका हातभार लावपी आसा. आणि म्हणून तर ह्या प्रकल्पाक फुडें व्हरता आसतना आयज आमी पळयता की तुमी मुद्दामून पळयात, गोंय राज्याची अर्थवेवस्था ही मातयेचेर डिपेंड आसा. हांव मुद्दामून सांगता. आमी पळयता की गोंय राज्याची गोंयच्या एग्रीकल्चराचेर आसतले, गोंयच्या मायनिंगेचेर आसतले आणि गोंयच्या टुरिजम डिपार्टमेंटाचेर आसतले. आमचे सगळे गोंयच्या मातयेचेर आणि सैमाचेर गोंय राज्याची अर्थवेवस्था डिपेंड आसा. ह्या सैमाचे जतन करप, ह्या सैमाचे संवर्धन करप आणि विविध पावलां उबारले आसतले. आमचे कृषी खाते, आमचे जलसंपदन खाते, आमचे पर्यावरण खाते हांच्या माध्यमांतल्यान कृषी उत्पन्न आसतले. किंवा आमी पळयता की जलस्रोत खात्यात संवर्धन करपा खातीर दर्यावेळार आमी पळयता CRZच्या माध्यमांतल्यान त्या CRZचे संवर्धन करपाक आसतले. आमी पुराय गोंयचे क्षेत्रफळ जर पळयत 3702 किलोमिटरांतल्यान 66% ट्री कवर आणि 33% फॉरेस्ट गोंय राज्य दर वर्सा सांबाळटा आणि फॉरेस्ट कवरान ताज्याय पेक्षा चड वाड करता. माननीय मोदीजीन आत्मनिर्भर भारत ह्या उलो दिलो आणि आमी स्वयंपूर्ण गोंय ही चळवळ सुरू केली. स्वयंपूर्ण गोंयांतले 2 कंपोनंट, एक आसतलो किसान क्रेडिट कार्ड फॉर ऑल आणि दुसरे आसतले सॉयल हेल्थ कार्ड फॉर ऑल. आमी ही चळवळ जी किसान क्रेडिट कार्ड दिवपाची आणि सॉयल हेल्थ कार्ड दिवपाची हे केन्नाच सुरू केला. 100% लोकांक किसान क्रेडिट कार्ड दिवप आणि 100% लोकांक सॉयल हेल्थ कार्ड दिवप हो गोंयचो संकल्प आसा. पयलेच फावटी आमी पळयता की गोंयांत सॉयल टेस्टिंग खूप मोठ्या प्रमाणात सुरवात जाला आणि प्रत्येक शेतकऱ्याक सॉयल हेल्थ कार्ड दिवप हो संकल्प आमच्या शेतकी मंत्र्याक सोडला. प्राकृतीक शेतीकडे वचप हो गोंयचो संकल्प आसा आणि आमी फुडल्या म्हयन्याच्यान प्राकृतीक संकल्प होय संकल्प सोडपाचो आसा. आमच्या WRD खात्याच्या मार्फत कॅच द रेन वेर इट रेन्स अँड एज इट रेन्स होय प्रकल्प आमी राबयता. अमृत सरोवर मिशन हाच्या सकयल 75 सरोवर एका डिस्ट्रिक्टात 150 सरोवराचे संरक्षण करप हे आमच्या सरकारान ठरयलां. आणि आमी जर फाटल्यान वचून पळयत जाल्यार आमी पळयता की आमची पारंपारीक भात शेती आसतली, सुपारी, केळी, मिरी आसतली, काजू बागायती आसतली, आंबे, फणस आसतले, अननस, चवळी आसतली, मिरची आसतली, तवशी आसतली आणि बाकी सगळी पिकां आसतली. ही आमी बिना रासायनिक खात आमी पारंपारीक रित्या पयलीं पासून करीत आयिल्ली आसा. परत एकदा ही चळवळ सुरू करपाक म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनी एकत्र येवपाची गरज आसा. आणि ताकाच लागून गोंयचे तरणाटे पारंपारीक शेती व्यवसायाकडे, कृषी आसतली, एग्रीकल्चर आसतले, हॉर्टिकल्चर आसतले, डेरी आसतले, ह्या व्यवसायाकडे वयता आसतना आमकां दिसता. आणि म्हणून तर गोंय सरकारान द गव्हर्नमेंट एग्रीकल्चर कॉलेज ह्याच म्हयन्याच्यान आमी सुरू करपाचें थारायला आणि ताचे आमी ऑलरेडी बुनयादीचो फातर घातला. ओल्ड गोवा हांगासर ह्याच वर्सा सरकारी एग्रीकल्चर कॉलेजूय सुरवात जाता. ही तर खरें म्हटल्यार एक चळवळ आसा. आमी जशें म्हणटा समर्थ रामदासाने दास बोधान सांगलें, आदी केले मग सांगितले. आमचे सरकार ताचेच धोतक आसा. आमी पयलीं करता आणि ताज्या उपरांत सांगता. म्हणून गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री ह्या नात्यान हांव तुमकां सगळ्यांक उलो मारता की सुरवात करुया की सेव्ह सॉयल ह्या मोमेंटाची, की सुरवात करुया आमी झिरो यूज ऑफ द केमिकल फर्टिलायझराची. केन्ना तरी आमकां सगळ्या जाणांक ह्या प्राकृतीक शेती कडेन वचपाक जाय. आमकां सगळ्या जाणांक ह्या गोंयची भूंय वाटोवपाची गरज आसा. आणि म्हाका खबर आसा की ह्या वर्सा आमी संकल्प करता
की प्राकृतीक शेती करपाची आणि जे फार्मर्स क्लब आमकां ज्या पद्दतीत की आमच्या प्राकृतीक शेतीकडे वयतले अशा सगळ्या फार्मरांचो फुडल्या वर्साच्यान आम्ही भोवमानय करपाचो थारायला. गोंयांतल्या 16 एस्पिरेशनल विलेजीस ज्यो आयडेंटिफायड केल्या थंय 100% प्राकृतीक शेती करप आणि त्या पुराय सगळ्यांक प्राकृतीक शेती करपाक आमचो गोंय सरकारच्या वतीन सपोर्ट करप हे गोंयच्या कृषी खात्यात ठरयल्लें आसा. आणि ताकाच लागून म्हाका दिसता आमी ह्या आझादी का अमृत महोत्सव मनयता आसतना हो अमृत काळ आसा आणि ह्या अमृत काळाचेर आमी सेव्ह सॉयल हो मुवमेंट सुरवात करता आणि निश्चितच रित्या या सुवाळ्याचेर आमी आयज शपथबद्ध जावया. आमी सेव्ह सॉयल ह्या मुवमेंटात सहभागी जातले काय ना? जातले काय ना? जर सगळे जातले आसात जाल्यार म्हाज्या बरोबर दोनूय हात वयर करून आमी एक घोषणा दिवयात. हांव म्हणटलो गोंयची भूंय वाचोवया. हांव म्हणटलो गोंयचे भुंयेचो तुमी म्हणपाक जाय विजय असो. हांव म्हणटलो गोंयचे भुंयेचो तुमी म्हणपाक जाय विजय असो. भारत माता की, भारत माता की. वंदे वंदे. गोंयचे भुंयेचो, गोंयचे भुंयेचो. निश्चितच तुमच्यातलो हो जोश पळयत जाल्यार म्हाका दिसता आमी निश्चितच जे थारायला की सेव्ह सॉयल मुवमेंट सद्गुरूंच्या आशिर्वादात आमी सगळे जाण की सेव्ह सॉयल ह्या मुवमेंटात आमी साकार करतले. आताच आमी म्हणटा की गुरुजींच्या बरोबर एग्रीमेंटूय थोड्याच वेळात आमी एक्सचेंज करपाचे आसा. इस अत्यंत विधायक और इस पवित्र कार्य का संकल्प सिद्ध करने के हेतु पे विश्व भ्रमण करने वाले वासुदेव कुटुंबकम की हमारी संस्कृति को अजागर करने वाले पद्म विभूषण सम्मानित पूजनीय सदगुरु जी का मैं गोवा की जनता की ओर से फिर एक बार सम्मान करता हूं. आपके आशीर्वाद और मार्गदर्शन में गोवा राज्य पर्यावरण रक्षण, कृषि संपन्नता और नैसर्गिक पर्यटन क्षेत्रों में नई ऊंचाई प्राप्त करेगा, इसमें कोई संदेह नहीं है. आप इसी कार्य में गोवा के सरकार के साथ आप पूरी जनता आपको सहयोग करेगी, यही विश्वास मैं व्यक्त करता हूं और मेरी वाणी को विराम देता हूं. जय हिंद, जय भारत, जय गोमंतक. नमस्कार. इनसाइड पॉलिटिक्स ह्या बुलेटिनान येवकार. हांव संजना अंजुनकर. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. लोकां मदीं जागृताय केल्या उपरांतूच मोबायलाचेर धाडटले थालाव, सांगता येरादारी मंत्री मॉविन गुदिन्हो. खेळा संघटनाच्या असहकार्याक लागूनच राष्ट्रीय खेळा सर्तींत ना गोंयचो एकूय पंगड. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान खेळा संघटनाचेर पेटयलो फार. उदक आसूं वा लायट, फोंडेच्या लोकांच्यो समस्या सुटाव्यो करपाक सदांच आसतलो फुडें, सांगता मंत्री रवी नाईक. हर घर जल येवजण गोंयांत पुरायेन थारल्या फेल, रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो आरोप. गोंय विधानसभा वेंचणुकेच्या दिसा कर्नाटक आनी महाराष्ट्रानूय दिल्ली सुटी, सांगता मॉविन गुदीन. सरकारान दिल्ले पगारी सुटयेचें केलें समर्थन. गोंयांतले वेंचणुके वेळार कर्नाटकान दिला सुटी, रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो सरकाराक प्रश्न. आतां खबरो विस्तारांत. ई चलना विशीं लोकांक सारकी म्हायती मेळ्ळ्या बगर ई चलन जारी करचे नात, अशी म्हायती येरादारी मंत्री मॉविन गुदिन्होन दिली. तशेंच जो मेरेन जाग्यार जाग्यार वेवस्थीत सायनेजीस लागनात आनी सगळे सारके सिस्टमांत बसना तो मेरेन ई चलन लोकांक लागू करचे नात, अशें मंत्र्यान सांगलें.
ही चॅलेंजिंग अजून आम्ही स्टार्ट केलं ना. आम्ही कितें डेट दिले 20th. आम्ही पब्लिसायज करून लोकांक एक्सप्लेन करूनच आम्ही ते लागू करतले. आता इतले बेगीन आम्ही करना. वेन पीपल आर एज्युकेटेड, आय हॅव टोल्ड देम गिव इश्यू एडवर्टिजमेंट, गिव एड्स इन प्रिंट एंड विज्युअल मीडिया, ओनली देन वी विल इम्प्लिमेंट. कांयचे काय आम्ही इम्प्लिमेंट करपा ना. ओगीच बसले लोकांक खबर सुद्धा ना. सायनेजीस सारक्यो आसपा जाय. There have to be 2-3 signages that you are reaching area monitored by camera. Only then we will start implement. त्याच्या मुळे आम्ही करपाना. Okay. Don't worry on that. गोंयांक राष्ट्रीय खेळा सर्तीचे यजमानपद मेळ्ळा हे सुमार 8 वर्सां फाटीं राज्यांक कळिल्ले. तरी लेगीत गोंयचो एकूय पंगड खेळा सर्तींत कित्याक ना अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत विचारता. खेळ संघटना खेळ प्राधिकरणाच्या बसकांक हाजेरी लायताल्यो खऱ्यो, मात खेळ सोडून हेर गजालींचेर चड लक्ष दिताल्यो. घडये हाचेच खातीर राष्ट्रीय खेळा सर्तींच्या खंयच्याच खेळांत वांटेकार जावपाक गोंया कडेन प्रशिक्षीत पंगड ना अशें म्हणीत मुख्यमंत्र्यान नाराजी उक्तायली. कारण फक्त सरकारान इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार केले म्हणून जावचें ना. आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करता, आमी कोचीसूय दिता, आमी बेस्ट ऑफ द बेस्ट PE टिचरूय दिता. पण तरी सुद्दां आमचे कडेन बरो टॅलंट आसतले खेळगडे कमी तयार जाता. आमी जेन्ना नॅशनल गेमीक वता, म्हणजे आता ते ऑक्टोबरांतल्यान जेन्ना आमी नॅशनल गेम्स आणि नॅशनल गेमी 37 नॅशनल गेमीक जर 42 वेगवेगळे डिसिप्लीन खेळ आमी खेळा मेळार खेळटले आसत जाल्यार आमी फाटली जेन्ना 6 वर्सां सातत्यान म्हणटा नॅशनल गेम्स येतल्यो जाल्यार म्हाका दिसता सगळ्या एसोसिएशनाची जबाबदारी आशिल्ली त्या नॅशनल गेम्सा खातीर आपली टीम रेडी करपाची. असोसिएशन प्रत्येक फावटी SAGच्या मिटिंगेन बसता तेन्ना आमकां बाकीच्योच गजाली सांगता, पण तांच्यांनी आपली रिस्पॉन्सिबिलिटी तितक्याच पद्दतीन सांबाळपाक जाय. नॅशनल गेम जातले आमकां म्हाका दिसता 8 वर्सां पयलीं कळ्ळें गोंयांत नॅशनल गेम जातले म्हणून. प्रत्येक म्हणजे टिका करप सोंपें आसता, पूण ही खंय रे म्हणजे नॅशनल गेम पोस्टपोन जायत आसा. बट नॅशनल गेम जर येतली आसत तुमकां खबर आहा जाल्यार त्या एसोसिएशनांनी सगळ्यांनी फुडें वचून सगळ्यो टिमी रेडी जाय आशिल्ल्यो. आज स्पोर्ट्स मिनिस्टराक ताच्या खातीर टीम सोदची पडपाक जाय नासली. इट इज देअर रिस्पॉन्सिबिलिटी. म्हणजे एसोसिएशनांनी फुडें करून आपल्यो टिमी जर रेडी केल्ल्यो जाल्यार इजिली आज गोंयचे आमचे वेगवेगळे भुरगीं आमची ही त्या नॅशनल गेमीत पार्टिसिपेट जावपाक जाय आसली, खेळपाक जाय आसली. आनी तीच अपेक्षा म्हणजे सरकारचो मुख्यमंत्री ह्या नात्यान म्हजी आसा. कारण आमकां सगळ्या क्षेत्रांत भुरग्यांक फुडें हाडपाक जाय आनी तें काम आमी सातत्यान करीत आसा. खेळपा खातीर ऑलमोस्ट आमची तयारी पुराय जाल्या आनी ऑक्टोबरांतल्यान नॅशनल गेम्सच्यो थोड्या दिसाच्या भितर डेटूय डिक्लेअर जातले. बट ताचो आस्वाद घेता आसतना ताच्या पासून स्पिरीट घेता आसतना नवीन खेळगडे तयार जावपाक जाय. हाच्या खातीर सातत्यान आमचो प्रयत्न आसा. आनी तुमी सगळ्यांनी म्हणजे पेरंट्सांनी गोंयच्या आपल्या भुरग्यांक नॅशनल गेम्स ज्यो पळोवपाकूय हाडचे जेणे करून तांच्यांनी तेच्या पासून प्रेरणा घेवन आनीकूय अशा पद्दतीचे खेळगडे जे आसा हे तयार जावपाक जाय. हे खातीर आमी सातत्यान काम करपाक जाय. फोंडेच्या लोकांक कसल्याच समस्यांक तोंड दिवपाक पडचें न्हय म्हणून ह्या पायपलायनीच्या दुरुस्तीकरणाचें काम हातांत घेतलां. हाचे फुडें जावं ते मागीर उदक आसूं वा वीज ह्यो समस्या उपरासच्यो ना हाची जापसालदारकी हांव घेतलो अशें उतर थळावो आमदार रवी नाईक हांणी दिलें. मंगळारा फोंडेच्या प्रभाग क्रमांक 13तली उदका पुरवण सारकी जावची ह्या खातीर साईनगर ते दुर्गा भाट वाठारांत पायपलायन दुरुस्तीकरणाच्या कामाचो शुभारंभ केल्या उपरांत रवी उलयतालो. आपल्या उतराक मान दिवन ह्या कामाक सुरवात केल्ल्या खातीर नगरसेवक विद्या पुनाळेकरान आमदाराचे उपकार मानले. त्याचे 21 लाख 24 लाख त्याचे इस्टिमेट जाल्लो आसा. आनी ते वर्क काम कोणा पडलें रे काद्रिया ताका पडला. आनी कितले दिसांनी कंप्लीट करता मागीर पावस येतलो पयल्या करता रात दीस कर 15 दिसांनी कर. तुम्ही जोडटले बेगीन करता बराबर ना रे. म्हणजे हे आमकां हे आसा आमची बारीक बारीक कामां सगळी सुरू करता. प्लस आतां जवळ वर्सा 2.5 कोटी मेळटले. आमी खूब कडेन बारीक बारीक कामां घेतल्या 2.5 कोटी म्हाका आयज आमदार ते म्हणजे प्लस गव्हर्मेंटाचे आमी घेतले. आनी बारीक बारीक सगळी कामां आमी आमचे कौन्सिलर मार्फत करतले सगळे. आनी ती तांकां आमी लोकांक सगळे बारीक हे आसा बारीक बारीक करचे पासून ते करतले सगळे करचे ते आमी करता. आनी कितें उदक तुमकां उदक सामकें हें आसा रोखडें करता ते फुटले रोखडें करता. आनी टँकरी बिंकरी कांयच गरज ना कांयच नाका. सगळ्यो टँकरी आमची इंजिन आहा ते रोखडें करता. म्हणजे
उदक रोखडे मेळटा लोकांक आनी फोंड्याला उदक मेळटा खंयच गोंय मेळना. आमचें उदक सगळे तरेचे लोकांक लायट सगळे तरेचे आसा. प्रॉब्लेम आमकां कांयच ना. आमचें काम आनी आमचें सरकाराचें काम बरें तरेन चलना म्हणजे हें काय ना. आनी इंजिनियर एक्टिव्ह जाल्यार सगळें काय हें उरपाना आनी कॉन्ट्रॅक्टर बरें आनी बेगीन फास्ट काम जातलें. आमची खूब इच्छा आशिल्ली पायपलायन जावची. सगळीच पोंच्यान गेल्ली आसा पायपलायन. ही आतां आमी नवी घालता. म्हणजे दुर्गापाटान वॉर्डानूय जातली. परत पुष्पक कॉलनी थंय आसा. त्या सायडीन बाबाई प्रभू हॉल आसा त्याय सायडीन वयर तेंच्यांनी हें केल्या. ती सगळी जातली. हांव सराचे धन्यवाद म्हणटा. सरान एका उतरान म्हाजें हें केल्या बरोबर काम रोखडेंच करून दिल्या बद्दल हांव सराचे धन्यवाद म्हणटा. हर घर जल येवजण गोंयांत 24 वरां उदका पुरवण करपाक अपेसी थारला. ह्या येवजणे वरवीं कांय जाणांच्या घरांनी नळ पावल्यात, मात नळाक उदक ना. जाल्यार कांय जाणांच्या घरांत अजुनूय नळूय पावूंक ना असो आरोप रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो मुखेली मनोज परबान केला. भौशीक बांदकाम खात्या कडेन 2800 कोटी निधीची तरतूद आसा. मात ह्या पयशांचो उपेग उदका पुरवणीची सोय सारकी करपाक जायना. हे पयशे कमिशनाच्या नांवान नाच जावपाचें कारस्थान सध्या सुरू आसा असो आरोप मनोजान केला. MLD 4 MLD 7 MLD 10 MLD असे शॉर्टेज आहा म्हणून सांगता. जेन्ना प्रेस क्वेश्चन करता तेन्ना तो सांगता, मिनिस्टर सांगता की एप्रिलांच्यान उदक येतलें म्हणून. जेन्ना गांवांत लोक विचारपाक वयता तेन्ना ते सांगता तुमकां लागून आमी न्यू प्लांट घालतात. 15 MLDचो घालता, 25 MLDचो घालता, 30 MLDचो कोण म्हणटा, हेचो नाल फोडला कोण म्हणटा, हेची पाटी लायला कोण म्हणटा आनी कितें, आनी लोकांक उदक येतलें म्हणून. जाल्यार हे 24 वरां वॉटर सप्लाय येता काय ना मॉनिटरींग कशें जाता. आनी जर हें जाता जाल्यार लोकांक आपले कंप्लेनी घेवन कित्याक येवचें पडटा. आयज सुद्दां हांवें पेडणे एक फोन केला. एका वाड्याचेर लोकांक उदक नासलें, तेंच्या कडल्यान आमकां फोन येयलो. सो ही म्हाका फोन करून सांगचें पडलें आनी हेणी तें नोट करून घेतलें. म्हणजे हेच्या कडल्यान इतलेंच प्रूव जाता की खंयच्या गांवांत वाड्यार उदक आसा काय ना हें चॅक करपाचो हो जो सिस्टम जो तो म्हणटा पळय 24/7 मॉनिटरींग सिस्टम हो ना. सो ह्या बुकाचेर 2 जे बोके आसा, 2 लाय आसा, ह्याच्या दिसा आमी एक्सपोज केल्ले अशे कंटिन्युअस एक्सपोज जायत रावतले. हर घर जल म्हणटा आनी आमी उदकाचें तांकां कनेक्शन टॅप वॉटर दिलां म्हणून सांगतात. आयज अशीं घरां आसा ज्या घरांनी नळ म्हणटा तो घरांत पळोवंक ना तेंच्यांनी. तेंचें फक्त काम पब्लीक बांयचेर आसतलें, नाजाल्यार पब्लीक नळाचेर आसतलें, पूण नाजाल्यार टँकराचेर आसतलें. तेंच्या घरांत नळ म्हणटा तो ना, वॉश बेसीन म्हणटा तो ना, शावर म्हणटा तो ना. तेंच्या घरांत बेजीक नळाची कसलीच वेवस्था ना आनी सरकाराचे PWDचे उदक तांकां ना. सुद्दां एवरी इयर जो बजेट आसता, ह्या सरकाराचो जो बजेट आसता PWDचो तो 2500 करोडाच्या वयर आसता. ह्या वर्सा तर तो बजेट ऑलमोस्ट 2800 करोड आसा वर्साक. म्हणल्यार 5 वर्सां जर तुमी कंप्लीट घेतले जाल्यार ऑलमोस्ट 13-14 हजार करोड फक्त PWDचो बजेट आसा. एका वर्साक जर 2500 करोड 2500 ऑलमोस्ट 3000 करोड जर ह्या सरकाराचो बजेट आसा जाल्यार हो 3000 करोड वयता खंय. हे मिनिस्टरान आन्सर करपाक जाय, सीएमान आन्सर करपाक जाय की हे पयशे वयता खंय. हितून कोणाक कमिशन सेट आसा, सीएमाक कमिशन सेट आसा जाल्यार सीएमान सांगपाचें. निलेश काब्रालाक जर कमिशन सेट आसा निलेश काब्रालाक सांगपाचें. पंचायत लेवलाचेर जर तुमकां कमिशन दिवपाक जाय तें तुमी सांगपाचें. पूण लोकांक क्लियर करचें की हे 2800 करोड जे वर्साक येता PWDक ते वयता खंय. रोडाकूय तुमच्या पाड पडला, उदकाकूय तुमची पाड पडला जाल्यार हे 3000 करोड आमच्या टॅक्स पेयराचो पयसो वयता खंय. गोंय हे कर्नाटकाक विकला अशें म्हणीत रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो मुखेली मनोज परबान सरकाराचेर टिका केल्या. कर्नाटकान चालू आशिल्ले वेंचणुकेची तयारी सध्या नेटान चालू आसा. गोंयचे हेर मंत्री थंय उपस्थित आसात. गोंय सरकारान गोंयांत जे कर्नाटकांतले मतदार कामाक आसात तांकां सुटी जाहीर केल्या. पूण गोंयांत जेन्ना वेंचणुको आसतात तेन्ना गोंयांतल्या लोकां खातीर कर्नाटक सुटी दिता काय असो प्रश्न मनोजान उप्रासला. कर्नाटकात जे इलेक्शन आसा हे कर्नाटकचे इलेक्शन काय गोंयचे इलेक्शन हे सध्या कोणाकूच कळना. गोंयकार सगळे कन्फ्यूज जाल्ले आहा. कित्याक आमच्या गोंयच्या सरकाराचे मॅक्झिमम मिनिस्टर्स आनी जे BJPचे लिडर्स आसा ते सध्या कर्नाटकान आसा आनी कर्नाटकान कन्नडान उलोवन आनी खंयच्या भाशेन उलोवन ते सगळे नेटान प्रचार करीत आसा. वॉर्ड वायज मिटींग घेतात, कॉर्नर मिटींग घेतात, रोड शो करता. सीएम वचून थंयसरूच स्थायीक जाल्लो आहा. सो सध्या अशें दिसता की गोंय आनी कर्नाटका एकूच आसा. ही बॉर्डर बेश्टी नांवान केल्ली आसा पूण दोनूय स्टेटी हे मत जाल्ल्या भशेन सध्या तरी ते पिक्चर क्रिएट जाला. आनी आयज आनी एक गजाल घडली ती म्हटल्यार गोंयच्या सरकारान जे कर्नाटकाचे वोटर गोंयान आसात
जे इंडस्ट्रीन कामाक आसात, गोवा गव्हर्मेंटाच्या डिपार्टमेंटान कामाक आसात, प्रायव्हेट सेक्टरान कामाक आसात, तांकां सगळ्यांक पेड हॉलिडे डिक्लेअर केला. आतां आनी एक क्वेश्चन पडटा तो म्हटल्यार जेन्ना गोंयान इलेक्शन जाता तेन्ना बाकीच्या स्टेटीन जेन्ना गोंयचे लोक आमचे कामाक आसतात, जर कर्नाटकान आसा, जर महाराष्ट्रान आसा, नाल्यार आनी खंयचे ना, ते स्टेटी आमच्या गोंयकारांक हॉलिडे दिता काय? कित्याक आमी तरी आजून मेरेन तर आयकोंक ना. जर कोणें आयकला ना जाल्यार असलें नोटिफिकेशन येयला जाल्यार तेणी आमच्या नजरेक हाडचें. सद्या आमचे गोंय हे कर्नाटकाक ह्या सरकारान दिल्लें आहा. कर्नाटक विधानसभा वेंचणुकेच्या दिसा पगारी सुट्टी दिवपाच्या निर्णयाचे मंत्री मॉविन गुदिनोन समर्थन केलां. गोंय विधानसभा वेंचणुकेच्या दिसा महाराष्ट्र सिंधुदुर्गाच्या वेंचणूक अधिकाऱ्यानूय अधिसुचोवणी काडून मतदानाच्या दिसा सुटी दिल्ल्याचे मॉविन सांगता. तशेंच कर्नाटकानूय सुटी दिल्ल्याचे ताचें म्हणणें. अरे हॉलिडे केले म्हणजे हेवन्स हॅव काम डावन. आख्खो संवसार म्हणजे कितें तरी वायट जाल्ल्या भाशेन. पळय म्हाजे कडेन सर्क्युलर आसा 10th फेब्रुवारी ऑफिस ऑफ चीफ इलेक्टर महाराष्ट्र डिक्लेरेशन ऑफ ग्रांट ऑफ पेड हॉलिडे एम्प्लॉय डेट ऑफ पोलिंग. हे सिंधुदुर्ग म्हणजे महाराष्ट्र गव्हर्मेंटाचे कन्नडान आहा पळय, दिस इज इन कन्नड. मागीर हे अंडर नेगोशिएबल इंटरव्यू वोटर्स ऑन दीस बेंगलोर चीफ इलेक्टरल ऑफिसर कर्नाटका. म्हणजे इट हॅज ऑलवेज हॅपन. हे पाटी वेगळे आमी करू ना. तेही हॉलिडे त्या स्टेटीन डिक्लेअर करता. आमचे इलेक्शन आसता तेन्ना पळय डेट सुद्धा 10th फेब्रुवारी 2022. इलेक्शन केन्ना जाल्लें म्हाका खबर आहा 14th फेब्रुवारी. सो हे कांयच्या कितेंय उलयलें बुरयलें आज आनी थोडे पेपरान सारके हेडलायन म्हणजे आमचे मान्य मुखेलमंत्र्यान तेच्या सरकारान आमी कितें वायट केल्ल्या भाशेन. फाटले 8 दीस सन फार्मा वर्कर्स युनियनाचे कामगार कंपनी भायर संपाचेर बसल्यात. रेव्होल्युशनरी गोवन्साच्या फुडाऱ्यांनी ह्या कामगारांची भेट घेवन तांच्यो समस्या जाणून घेतल्यो. ह्या कामगारांक कंपनीन ट्रान्सफर केल्यात अशें सांगलें. थोड्या दिसा उपरांत तांकां कंपनी विकली अशेंय सांगलें. जाल्यार 25 वर्सां ह्या कंपनी खातीर काम करून लेगीत ही कंपनी आमचे कडेन अशी कशी वागता अशें म्हणीत आमच्यो मागण्यो आयकून घेवन त्यो पुराय करच्यो नाजाल्यार कंपनी गोंया भायर व्हरची अशें म्हणीत कामगारांनी तिडक उक्तायल्या. मजगतीं 8 दीस जाले सम कॉमेंट्स जाल्ल्याक तरी थळाव्या आमदारान एकदां लेगीत थंय येवन कामगारांची विचारपूस करूंक ना. ताका लागून लोकांनी तशेंच रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाच्या फुडाऱ्यांनी तिडक उक्तायल्या. हे रेजोल्युशन घेवपी हांवच एक मडकय गांवचो पंचायतीचो मेंबर म्हणजे लोकल. आमी अशें रेजोल्युशन घेतलेलें जेणे करून जे आमी अशें म्हटलेलें जे आमची मडकय IDCन जे लोकल्स काम करता, सपोज कंपनी सुद्दां बंद पडली जाल्यार ट्रान्सफर जाली दुसरे कंपनी विकली जाल्यार तेच आमचे एम्प्लॉई मडकयचे जे कोण कामां आशिल्ले तांकां थंयच कामाक दवरपाचें अशें आमी रेजोल्युशन घेतलेलें. हो विशय सुद्दां सगळे कन्सर्न ऑथॉरिटीक मेळ्ळेलो आसा, पावल्लो आसा. तरी आसतना हे आमची सरकार आसा पळय तेंच्यांनी कान दोळो केल्लो आसा. म्हणजे खंय तरी नजरअंदाज करता. म्हणजे खंय तरी आमी जे गोंयकार म्हणल्यार कचरो असो जाल्लो आसा सरकाराक दिसलेलो आसा. आनी हेतून तुमकां दिसता सगळे गोंयकारांक म्हणजे आज जे कर्नाटकाक इलेक्शन जाता आनी गोंयांक सुटी हो एक खंयचे हो विशय वॅलिड पॉयंट. म्हणजे गोंयकारांक न्याय ना हे भायल्या लोकांक लागून कितेंय जाता अशें जाता. म्हणजे आमी ठाम करून सांगूंक सोदता तुम्ही पयलो गोंयकाराचेच विशय हँडल करात, बाकीचे मागीर पळोवया. आणि गोंयकाराचो पयले हे विशय सॉर्ट आउट जावपाचो पयलो मुद्दो आसा. लायट सॅक्रिफायस करता, जागो सॅक्रिफायस करता, पोल्युशन सगळ्यो ज्यो बांयो आसा जावं वॉटर सोर्सीस आसा सगळे ते पोल्यूट जाल्ले आसा. ते कित्याक लागून जाल्ले आसा? कित्याक ह्यो कंपनी लागून ह्यो फार्मास्युटिकल कंपनी जावं कसल्योय कंपनी आहा पळय ते सगळे आपले सगळे धाडटा आणि ह्यो सरावंडींग सगळे बांयो जावं कितें उदक सोर्सीस आसा ते सगळे पिड्ड्यार जाता. ताका लागून वेगवेगळी दुयेंसां जाता. आणि गोंयकारांकूय समजोवपा जाय की आयज आमी खंय तरी एक कोणाचेर अन्याय जाता तेजो ओगी रावन एक सोसून घेता. प्रत्येक कडेन जे कडेन आमी फाटले फावटी हांगा गेल्ले सांग्यार गेल्ले थंय तशें आशिल्लें. एवरी टायम आमचे गोंयकार आसता ते भायर बसलेले आसता, वता बसलेले आसता. तेणें उजो भावान सांगलें तशें की बायलांक आसता सामके प्रॉब्लेम जाता आनी हे सगळे पळोवन हे मजा घेता. आमी तांकां इतकें सांगपाक सोदता की तुमी गोंयान आसा आनी हें लक्षांत दवरचें. बाकीचे कडेन तुमचे म्हाका आमकां खबर आहा कितें चल्लां तें तुमकां कशें मार बडे करता कितें करता. आमी एक सोंसून रावता सगळें म्हणून तुमी आमकां लायटली घेवं नाका. हें कितें जातलें पळय तें फुडें हाती भायर वयतलें. हें मुद्दम तुमी प्रमोद सावंताकूय विचारा
बाकीचे 20 जागो विचारा आमी कितें करपाक शकता तें तुमकां खबर आसा. रेव्होल्युशनरी गोवन जेन्ना जेन्ना भितर पडटा आनी जेन्ना मुवमेंट फुडें व्हरता तेन्ना कितें करपाक शकता तें तुमकां सारकें खबर आहा. तेन्ना तुमी विचार करचो. जेन्ना हे भावांक आमकां भायर दवरल्या तेन्ना तुमी तांचो विचार करचो. मोपा विमानतळाचेर ब्लू कॅब टॅक्सी कावंटर चालीक लागल्या उपरांतूच पेडणेकारांचो टॅक्सी विशय सुटावो जातलो अशी माहिती येरादारी मंत्री मोविन गुदिनो हांणी दिल्या. पेडणेचे जे कांय वेंचीक टॅक्सीकार टॅक्सी आंदोलन करतात तांकां जाय ते प्रमाण आयत्या वेळार रोखडेच टॅक्सी स्टँड सरकार दिवंक शकना अशें मंत्री मोविन गुदिनो म्हणटा. बट देर इज अ लॅक ऑफ डायलॉग म्हणटा तुमच्या भितर आनी गोव्हर्मेंट आनी टॅक्सीकारा भितर लॅक ऑफ डायलॉग आसल्या भितर खूब कुफुसांव जाता. हांव हें मानता रेडी ना. जेन्ना तेणी अपॉइंटमेंट मागलो हांवें ताबडतोब अपॉइंटमेंट दिला. काल अपॉइंटमेंट मागला. आतां म्हाज्या ऑफिसान सेक्रेटरीएट ऑफिसान आसतले. पण फायनली तुमी सांगूंक जाय न्हू आमकां तेंचो डिमांड कितें बिकॉज यू आर द मिनिस्टर. आनी तेंचो डिमांड तांकां कावंटर जाय म्हूण ते एग्री जाला आनी आमी व्यवस्थीतपणे आतां सांगला मरे तांकां कावंटर कसो दिवपाचो. ते ओन्ली थिंग ते म्हणटाले आत्तां जाय, फाल्यां जाय, परवां जाय, तशें जायना न्ही. टोटल फॉर्मेलिटी जाय. इन दॅट नोटिफिकेशन हॅज टू बी इश्यूड. फर्स्ट ऑफ ऑल मोपा हॅज टू बी डिक्लेअर्ड एज अ ब्लू कॅब टॅक्सी स्टँड. तें नोटिफिकेशन येवपा जाय. मोटर व्हेकल एक्ट एमेंड करपा जाय कित्याक सद्या आसा ते ब्लॅक एंड व्हायट येलो एंड ब्लॅक आशिल्ले ते आमी चेंज करपा जाय. सो दॅट वी आर डुईंग नो. तुमी फकत उलयता फुडें कांय जायना आसलें. ना आनी हें कशें जालें एक दिसाचो प्रोसिजर हो. तुका जाय जाल्यार फायल आय वील प्रेस इट बिफोर. आतां RTI मागल्यारूय तुमकां दिश्टी पडटा फायल मुवमेंट इज कंटिन्युअस. इट हॅज टू गो टू वेरियस स्टेजीस. तेय आशिल्ले. ही हिमसेल्फ वॉज द विटनेस वेन ऑल दिस वॉज डिसाइडेड. तुमचो इश्यू रिझॉल्व जाला ब्लू कॅब आता कितलो टाइम लागतलो फुडें. ती टायम फ्रेम हांव सांगपाक शकना. एक दिसान 2 दिसान म्हाजी प्रयत्न चालू आसा टू डू इट एज सून एज पॉसिबल. म्हाका जाता तितले बेगीन एक्सपेक्टेड म्हणून म्हाजे सांगला 1-2-3 दिसां भितर कर म्हूण हांवें आदेश दिला म्हाजे डायरेक्टराक. पूण तो सांगता थोडी फॉर्मेलिटी आसता. नाजाल्यार कितें जाता आमी तरी खंयचोय एक प्रोसिजर स्कीप केल्यार फाल्यां RTIचे तेंचेच मदें कोण मागूंक घेतलो आनी ते आमी इल्लिगल कितें केला म्हणटले. सो अशें जायना. एक्सपेक्टेड केन्ना कितको म्हयने एक्सपेक्टेड केन्ना जातले एक काउंटर मेळटलो एक्सपेक्टेड डेट. I think it will not take more than 2 weeks. I am saying 2 weeks on the much higher side. It may happen in less than 1 week. That also I am saying. पारपोई मोंडूर दोंगरार घातिल्ल्या उज्याक लागून बरेच लुकसाण जाले. सांदांद्रेचो आमदार विरेश बोरकार आनी आक्षे पंचायतीच्या पंच वांगड्या सयत उजो लागिल्ल्या दोंगराची पळोवणी केली. उपरांत त्या दोंगरा वयली 72 झाडांची कत्तल केल्या अशें पळोवणे वेळार कळून आयले. ह्या घडणुकीची म्हायती रान खात्याच्या अधिकाऱ्यांक दिल्या उपरांत अधिकाऱ्यांनी लेगीत त्या दोंगराची पळोवणी करून थंयच्या 2 कामगारां सयत कंत्राटदाराक ताची मशिनरी रान खात्यान ताब्यात घेतली. हो उजो मुद्दामून कोण तरी लायता आनी जमीन हडपपाची कामां करता अशें विरेश बोरकार म्हणटा. उज्या वांगडा झाडांय कट केल्या. सो ताका लागून आयज सकाळीं आमची जी पंचायत बॉडी आसा पंच मेंबर सरपंच आनी आमचो सेक्रेटरी आदसी मंडळ पंचायतीचो तो ते सायटीर पळोवपाक म्हणून गेला. आनी तेन्ना पळयत जाल्यार हांगा खुबशीं झाडां कट जाल्लीं आसा. खुबशीं झाडां उमटूनय येयल्लीं आसा आनी उजो पेटलेलो आसा. आनी ऑलमोस्ट अरावंड 20,000 स्क्वेअर किलोमिटर ह्या रेडियसान हो उजो स्प्रेड जाल्लो. आनी तेन्ना मागीर आमी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाकूय आपयलें आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे ऑफिशियल सायटीर येयले आनी तेंच्यांनी जी झाडां कट केल्लीं आसा ती कावंट केली. एन्टायरली जी झाडां कट केल्या ती ऑलमोस्ट 72 झाडां ही कावंट केल्ली आसा. आनी तितून 2 प्रॉपर्टी आसा. एक प्रॉपर्टी आसा ती प्रायवेट प्रॉपर्टी आसा आनी एक प्रॉपर्टी आसा ती कोमुलदाद प्रॉपर्टी आसा. सो ऑलरेडी आमी कोमुलदादीचे जो एडमिनिस्ट्रेटर आसा ताकाय कळिल्लें आसा की तेजेर तुमी रिपोर्ट करचो आनी फॉरेस्टाक कंप्लेन घालची म्हणून. आनी आमी हांगा सांगलेलें आसा तांकां आतां 2 जाण आमकां ऑलमोस्ट थंय लेबर आहले. त्या लेबरांचे आमकां जो सुपरवायझर आसा तांकां गायड करतालो. उजो जो तेन्ना आमी जेन्ना विचारलें तांकां तेन्ना म्हणून आमी तुजो लायला आमी कंट्रोल फायर घालताले म्हणून लागलो. तशेंच जो झाडां कट केल्या तेंच्या आमकां मशिनरी गावली. तेंची चेन सॉ गावलो, एक चेन सॉ गावलो, 3 बुश कटर गावले आनी बाकीची जेंची गाडी जावं बाकीचे जेंचे पेट्रोल घालपाक कॅन्स आसता ते आहले. सो हें सगळें आमी धरलां आनी आयज RFOन हांगा तांकां
फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान हांगा सद्याक हाडलेले आसा आनी तांकां कंप्लेन लॉन्च करता तेंचेर एंटायर तो अंडर प्रिजर्वेशन ऑफ ट्रीज एक्ट हेजेर आमी तेंचेर कंप्लेन लॉन्च करता तेचेर फायल करता आनी ऑलरेडी तांकां आमी सांगलेलें आसा की जाता तितलो स्ट्रीक एक्शन घेवचो म्हणून आनी जो ओनर आसा तो ओनर आजून पर्यंत येयल्लो ना सो ताका लागून ते रावल्या ओनराक हें करपाक लागून आनी ओनराचें मीन्स कितें एक्झॅक्टली कितें आसा तें कित्याक फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडल्यान कांयच परमिशन घेतलेली ना खंय आनी जो उजो पासून लागला आयज तुमी पळयता आसतलो उजो लागला एक प्रॉपर्टीक लायला आनी दुसरे प्रॉपर्टीक लायला आनी तिसरे प्रॉपर्टी कडेन पासून पावतलो आसलो सो सायडीचे नेबरींग जे प्रॉपर्टीज आसात जे फॉरेस्ट आसा जे आमचो सायडीकूच फॉरेस्ट एरिया डिमार्केट केल्ली आसा म्हणजे इन बिटवीन थंय पासून तो पावतलो आसलो आनी आयज परत आमी फायर ब्रिगेड थंय पावयल्ली आसा. नुस्तेमारी खातें बेगीनूच सगळ्या प्रकारच्यो येवजण्यो आनी सेवांची म्हायती ऑनलायन दितली अशी म्हायती नुस्तेमारी खात्याचो मंत्री निळकंठ हळर्णकारान दिली. हे खातीर नुस्तेकारांनी आपले सगळे दस्तावेज एका म्हयन्या भितर ऑनलायन अपलोड करपाचें आवाहनूय मंत्र्यान ह्या वेळार केलें. आमचे ज्यो रजिस्ट्रेशन आसली जावं कितें डॉक्युमेंटेशन दिवप करप आनी VRC बीन लायटीच्यो आहा ह्यो आमी ह्या सिजनाक सगळ्यो ऑनलायन तेंच्यांनी एप्लिकेशन घरा बसून करप. जे आदी पासून ते हार्ड कॉपी घेवन ऑफिसान घेवन व्हरताले करून ते आतां फुडें आसचें ना तेंच्यांनी डायरेक्ट ऑनलायन करून दिले. त्याच बरोबर ज्यो आदी हाली आमी दिल्ल्यो त्यो कंटिन्यू ट्रेडिशनल फिशरमॅन ते पुर्तुगेज टायमा पासून आसले आनी गेल्या 3 वर्सां टॅक्निकल रिजना खातीर कॅप्टन कोर्साचे आनी सेंट्रल गव्हर्मेंट तांकां ते लायसन्स रजिस्टर करून दिनासले. एक फावट तांकां आतां गॅजेटार घालून तांकां एप्लिकेशन करूंक मेळना जेंच्यो आसल्यो तेंच्यांनी परत रजिस्टर करपाचें. प्रेस कॉन्फरन्साक माध्यम इतकोच आसलो की खंय तरी तांकां लेटर घातलें आनी रजिस्टर करा अशें सांगना म्हणून तेंचो गैरसमज जाला ते आमी कोणाक तरी दुसऱ्यांक दिताले तांकां आमी सांगूंक सोदता ह्या तुमच्या माध्यमान की त्यो हाली ते फिजींग स्टिक्स आसा ते तेंचे तांकांच दिताले फक्त मदीं गॅप पडून तेंच्यांनी रजिस्टर करूंक नासली तेंच्यांनी ते रजिस्टर करता आनी तेंच्या संबंधान जो गैरसमज जाला जो कोणी सांगता की तुमच्या कडल्यान दुसऱ्यांक दिता त्यो ना सगळे गव्हर्मेंट तें करून बसून तेंच्यो तांकांच दिताले ज्यो रजिस्टर 3 वर्सां जावना आनी ते 3 वर्सान जावना 3 वर्सां आत्तां करतले ते रजिस्टर सो टॅक्निकल प्रॉब्लम तर तेंचेच आनी तेंचे ग्रॅज्युएशन तांकां जातलें केन्ना पण जातलें नाही तांकां आतां दिला टायम न्हू तेंच्यानी एका म्हयन्या भितर करप एका म्हयन्याचे गॅप आसता ते हें केलां पूण गैरसमज जाला की त्यो आतां रजिस्टर करता आनी मागीर त्यो कोणाकूय दिताले ओपन कोणें रजिस्टर केला अशें म्हटलें ना पूण ना ते ट्रेडिशनल कोण आदी आसल्या पळय तेंच्यांनीच करप. इनसायड पॉलिटिक्स हे बुलेटीन हांगाच सोंपता. हांव संजना तुमचो निरोप घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. गोयच्या गावांनी कितें चल्ला पळयात आवाज गोयचो. गोमंतक TV प्रायम टायम लायव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात. गोमंतक TV गोंयचो आवाज. गोंयांतल्यो ताज्यो आनी म्हत्वाच्यो खबरो गोमंतक TVच्या फर्स्ट बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 8 वरांचेर लायव्ह. गोंयच्या मुखेल शारांच्यो खबरो पळयात 10 AM बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 10 वरांचेर गोमंतक TVचेर लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक TVचेर लायव्ह. दनपारच्या 3 पळयात गोमंतक TVचे खाशेले खबरां बुलेटिन 3 PM बुलेटिन लायव्ह. नव्यो खबरो नवो विचार पळयात गोमंतक TV गोंयचो आवाज.
गोंयांतल्यो ताज्यो आनी म्हत्वाच्यो खबरो गोमंतक टीव्हीच्या फर्स्ट बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 8 वरांचेर लायव्ह. गोंयच्या मुखेल शारांच्यो खबरो पळया 10 AM बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 10 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपारच्या 3 पळयात गोमंतक टीव्हीचे खाशेले खबरां बुलेटिन 3 PM बुलेटिन लायव्ह. नव्यो खबरो नवो विचार पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचे प्रजेचो आवाज. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज. नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार. हांव दिप्ती काकोडकर. आयच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळयाच्यो मुखेल खबरो. गरमेन नाकापुरो केल्ल्या गोंयकारांक पावसान दिली थाकाय. उत्तरे सयत दक्षिण गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांत पावसान लायली हजेरी. खेळा संघटनेच्या सहकार्याक लागूनच राष्ट्रीय खेळा सर्तींत ना गोंयचो एकूय पंगड. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान खेळा संघटनांचेर पेटयलो फार. बागाक हाडयेन बुडून बंगालच्या नागरिकाक आयले मरण. नुस्तेमार बोटीचेर आशिल्लो कामाक. मोपाच्या टॅक्सीकारांचो प्रश्न बेगीनूच जातलो सुटाव. येरादारी मंत्री माविन गुदिनोचें आश्वासन. सोनसण्याच्या कोयराचेर कापेत घालपाच्या कामाक जाली सुरवात. पावसान कोयर व्हांवन सकयल येवचो न्ही म्हणून घेतल्या जतनाय. आनी लोकां मदीं जागृताय केल्या उपरांतूच मोबायलाचेर धाडटले तालाव, सांगता येरादारी मंत्री माविन गुदिनो. आतां खबरो विस्तारान. हवामान खात्याचो अदमास खरो थारलो. उत्तर आनी दक्षिण गोंयांत कांय वाठारांत पावसान हजेरी लायली. थंड शीतळ वाऱ्या सयत मडगांव वाठारांत उटंगराचो पावस पडलो. कांय वाठारांत उटंगराचो पावस तर कांय वाठारांत मोतयांचो पावस शिरशिल्लो. हवामान खात्यान गोंया खातीर येल्लो अलर्ट जारी केल्लो. बंगालच्या दर्यांत वादळावरी स्थिती निर्माण जाल्या. ताका लागून गोंयानूय पावसाची शक्यताय आशिल्ल्याचें हवामान खात्यान कळीत केलां. आयज आनी फाल्यां कांय वाठारांत पावस पडूं येता असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. नुस्तेकारांनी खोल दर्यांत वचचें न्ही अशी शिटकावणी लेगीत हवामान खात्यान दिल्या. गोंयाक राष्ट्रीय खेळा सर्तीचें येजमानपद मेळ्ळां हें सुमार 8 वर्सां फाटीं राज्याक कळिल्लें. तरी लेगीत गोंयचो एकूय पंगड खेळा सर्तींत कित्याक ना अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत विचारता.
खेळ संघटना खेळ प्राधिकरणाच्या बसकांक हाजेरी लायतालो खरो, मात खेळ सोडून हेर गजालींचेर चड लक्ष दिताल्यो. घडये अशेच खातीर राष्ट्रीय खेळा सर्तीच्या खंयच्याच खेळांत वांटेकार जावपाक गोंया कडेन प्रशिक्षीत पंगड ना अशें म्हणीत मुख्यमंत्र्यान नाराजी उक्तायली. कारण फक्त सरकारान इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार केले म्हणून जावचें ना. आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करता, आमी कोचीसूय दिता, आमी बेस्ट ऑफ द बेस्ट पीई टिचरूय दिता. पण तरी सुद्दां आमचे कडेन बरो टॅलंट आसतले खेळगडे कमी तयार जाता. आमी जेन्ना नॅशनल गेमीक वता, म्हणजे येता ते ऑक्टोबरांतल्यान जेन्ना आमी नॅशनल गेम्स आणि नॅशनल गेमी 37 नॅशनल गेमीक जर 42 वेगवेगळे डिसिप्लीन खेळ आमी खेळा मेळार खेळटले आसत जाल्यार आमी फाटली जेन्ना 6 वर्सां सातत्यान म्हणटा नॅशनल गेम्स येतल्यो जाल्यार म्हाका दिसता सगळ्या एसोसिएशनाची जबाबदारी आशिल्ली त्या नॅशनल गेम्सा खातीर आपली टीम रेडी करपाची. एसोसिएशन प्रत्येक फावटी एसएजीच्या मिटिंगेन बसता तेन्ना आमकां बाकीच्योच गजाली सांगता, पण तेंच्यांनी आपली रिस्पॉन्सिबिलिटी तितक्याच पद्दतीन सांबाळपाक जाय. तर नॅशनल गेम जातले आमकां म्हाका दिसता 8 वर्सां पयलीं कळ्ळें गोंयांत नॅशनल गेम जातले म्हणून. प्रत्येक म्हणजे टिका करप सोंपें आसता, पूण खंय रे म्हणजे नॅशनल गेम पोस्टपोन जायत आसा, पण नॅशनल गेम जर येतली आसत तुमकां खबर आहा जाल्यार त्या एसोसिएशनांनी सगळ्यांनी फुडें वचून सगळ्यो टिमी रेडी जाय आशिल्ल्यो. आज स्पोर्ट्स मिनिस्टराक ताच्या खातीर टीम सोदची पडपाक जाय नासली. इट इज देअर रिस्पॉन्सिबिलिटी. म्हणजे एसोसिएशनांनी फुडें करून आपल्यो टिमी जर रेडी केल्ल्यो जाल्यार इजिली आज गोंयचे आमचे वेगवेगळे भुरगीं आमची ही त्या नॅशनल गेमीन पार्टिसिपेट जावपाक जाय आसली, खेळपाक जाय आसली. आणि तीच अपेक्षा म्हणजे सरकारचो मुख्यमंत्री ह्या नात्यान म्हजी आसा, कारण आमकां सगळ्या क्षेत्रात भुरग्यांक फुडें हाडपाक जाय आणि ते काम आमी सातत्यान करीत आसा. खेळपा खातीर ऑलमोस्ट आमची तयारी पुराय जाल्या आणि ऑक्टोबरांतल्यान नॅशनल गेम्सच्यो थोड्या दिसाच्या भितर डेटूय डिक्लेअर जातले. बट त्याचो आस्वाद घेता आसतना तेच्या पासून स्पिरीट घेता आसतना नवीन खेळगडे तयार जावपाक जाय हाच्या खातीर सातत्यान आमचो प्रयत्न आसा. आणि तुमी सगळ्यांनी म्हणजे पेरंट्सांनी गोंयच्या आपल्या भुरग्यांक नॅशनल गेम्स ज्यो पळोवपाकूय धरचे, पळोवपाकूय हाडचे, जेणे करून तांच्यांनी तेच्या पासून प्रेरणा घेवन आनीकूय अशा पद्दतीचे खेळगडे जे आसा हे तयार जावपाक जाय. हे खातीर आमी सातत्यान काम करपाक जाय. मंगळारा दनपारां बागाच्या खाडयेंत बुडून बंगालच्या एका तरणाट्याक मरण आयलां. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण बंगाली तरणाटो बागा वाठारांतल्या नुस्तेमारी बोटींचेर कामाक आशिल्लो. ह्या प्रकरणाचो पंचनामो कळंगूट पुलिसांनी केलो आनी कूड फुडल्या तपासा खातीर हॉस्पिटलांत दाखल केल्या. मोपा विमानतळाचेर ब्लू कॅब टॅक्सी कावंटर चालीक लागल्या उपरांतूच पेडणेकारांचो टॅक्सी विशीं सुटावो जातलो अशी माहिती येरादारी मंत्री माविन गुदिनो हांणी दिल्या. पेडणेचे जे कांय वेचींग टॅक्सीकार टॅक्सी आंदोलन करतात तांकां जाय ते प्रमाण आयत्या वेळार रोखडोच टॅक्सी स्टँड सरकार दिवपाक शकना अशें मंत्री माविन गुदिनोन स्पश्ट केलां. बट देर इज अ लॅक ऑफ डायलॉग म्हणटा तुमच्या भितर आणि गव्हर्नमेंट आणि टॅक्सीकारा भितर लॅक ऑफ डायलॉग असल्या भितर खूप कुफुसाव हांव जाता. हें मानता रेडी ना. जेन्ना तेणी अपॉइंटमेंट मागलो हांवें ताबडतोब अपॉइंटमेंट दिला. काल अपॉइंटमेंट मागला, आतां म्हाज्या ऑफिसान सेक्रेटरीएट ऑफिसान आसतले. पण फायनली तुमी सांगूंक जाय न्हू आमकां तेंचो डिमांड कितें, बिकॉज यू आर द मिनिस्टर. आनी तेंचो डिमांड तांकां कावंटर जाय म्हूण ते एग्री जाला आनी आमी वेवस्थीतपणे आतां सांगला मरे तांकां कावंटर कसो दिवपाचो. ते ओन्ली थिंग ते म्हणटाले आत्तां जाय, फाल्यां जाय, परवां जाय, तशें जायना न्ही. टोटल फॉर्मेलिटी जाय. इन दॅट नोटिफिकेशन हॅज टू बी इश्यूड. फर्स्ट ऑफ ऑल मोपा हॅज टू बी डिक्लेअर्ड एज अ ब्लू कॅब टॅक्सी स्टँड. तें नोटिफिकेशन येवपा जाय. मोटर व्हेकल एक्ट एमेंड करपा जाय, कित्याक सद्या आसा ते ब्लॅक एंड व्हायट येलो एंड ब्लॅक आशिल्ले ते आमी चेंज करपा जाय. सो दॅट वी आर डुईंग नो. तुमी फकत उलयता, फुडें कांय जायना आसलें. ना आनी हें कशें जालें एक दिसाचो प्रोसिजर हो. तुका जाय जाल्यार फायल आय वील प्रेस इट बिफोर. आतां RTI मागल्यारूय तुमकां दिश्टी पडटा फायल मुवमेंट इज कंटिन्युअस. इट हॅज टू गो टू वेरियस स्टेजीस. तेय आशिल्ले. ही हिमसेल्फ वॉज द विटनेस वेन ऑल दिस वॉज डिसायडेड. टायम फ्रेम हांव सांगपाक शकना. एक दिसान 2 दिसान म्हाजे प्रयत्न चालू आसा टू डू इट एज सून एज पॉसिबल. म्हाका जाता तितले बेगीन एक्सपेक्टेड म्हणून सांगला 1-2-3 दिसां भितर कर म्हूण हांवें आदेश दिला म्हाज्या डायरेक्टराक. पूण तो सांगता थोडी फॉर्मेलिटी आसता. नाजाल्यार कितें जाता आमी तरी खंयचोय एक प्रोसिजर स्कीप केल्यार फाल्यां RTIचे तेंचेच मदें कोण मागून घेतलो आनी ते आमी इल्लिगल कितें केला म्हणटले. सो अशें जायना. एक्सपेक्टेड केन्ना कितको म्हयने एक्सपेक्टेड केन्ना जातले एक काउंटर मेळटलो एक्सपेक्टेड डेट? आय थिंक इट विल नॉट टेक मोर दॅन 2 weeks.
I am saying 2 weeks on the much higher side. It may happen in less than 1 week. That also I am saying. दर वर्सा प्रमाण अंदूय सोनसड्या वयल्या कोयराचेर कापेत घालपाक सुरवात केल्या. पावस पडून सोनसड्या वयल्या कोयरांत चिखल जावन प्रदूशीत जाता. ताका लागून पावसा पयलींच गोंय घन कोयर वेवस्थापन मंडळान ह्या कामाक सुरवात केल्या. ई चलना विशीं लोकांक सारकी म्हायती मेळ्ळ्या बगर ई चलन जारी करचे नात अशी माहिती येरादारी मंत्री माविन गुदिनोन दिली. तशेंच जो मेरेन जाग्यार जाग्यार वेवस्थीत सायनेजीस लागनात आनी सगळें सारकें सिस्टमांत बसना तो मेरेन ई चलन लोकांक लागू करचे नात अशें मंत्र्यान सांगलें. सो ई चलनींग अजून आमी स्टार्ट केलें ना. आमी कितें डेट दिले 20th. आमी पब्लिसायज करून लोकांक एक्सप्लेन करूनच आमी ते लागू करतले. आतां इतले बेगीन आमी करना. वेन पीपल आर एज्युकेटेड आय हॅव टोल्ड देम गिव इश्यू एडवर्टिजमेंट, गिव एड्स इन प्रिंट एंड विज्युअल मिडिया, ओनली देन वी विल इम्प्लिमेंट. कांयचे आमी इम्प्लिमेंट करपा ना. ओगीच बसले लोकांक खबर सुद्दां ना. सायनेजीस सारक्यो आसपा जाय. There have to be 2-3 signages that you are reaching area monitored by camera. Only then we will start implement. त्याच्या उणे आम्ही करपा ना. Okay. Don't worry on that. हर घर जल येवजण गोंयांत 24 वरां उदका पुरवण करपाक अपेक्षीत हाडल्या. ह्या येवजणे वरवीं कांय जाणांच्या घरांनी नळ पावल्यात, मात नळाक उदक ना. जाल्यार कांय जाणांच्या घरांत अजून नळूय पावंक ना असो आरोप रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो मुखेली मनोज परबान केला. भौशीक बांदकाम खात्या कडेन 2800 कोटी निधींची तरतूद आसा, मात ह्या पयशांचो उपेग उदका पुरवणेची सोय सारकी करपाक जायना. हे पयशे कमिशनाच्या नांवान नात जावपाचें कारस्थान सध्या सुरू आसूं असोय आरोप मनोजान हे वेळार केला. MLD 4 MLD 7 MLD 10 MLD असे शॉर्टेज आहा म्हणून सांगता. जेन्ना प्रेस क्वेश्चन करता तेन्ना तो सांगता, मिनिस्टर सांगता की एप्रिलांच्यान उदक येतलें म्हणून. जेन्ना गांवांत लोक विचारपाक वयता तेन्ना ते सांगता तुमकां लागून आमी न्यू प्लांट घालतात, 15 MLDचो घालता खंय, 25 MLDचो घालता खंय, 30 MLDचो कोण म्हणटा, हेचो नाल फोडला कोण म्हणटा, हेची पाटी लायला कोण म्हणटा, आनी कितें, आनी लोकांक उदक येतलें म्हणून. जाल्यार हे 24 वरां वॉटर सप्लाय येता काय ना मॉनिटरींग कशें जाता. आनी जर हे जाता जाल्यार लोकांक आपले कंप्लेनी घेवन कित्याक येवचें पडटा. आयज सुद्दां हांवें पेडणे एक फोन केला, एका वाड्याचेर लोकांक उदक नासलें, तेंच्या कडल्यान आमकां फोन येयलो, सोयी म्हाका फोन करून सांगचें पडलें आनी हेणी ते नोट करून घेतले. म्हणजे हेच्या कडल्यान इतलेंच प्रूव जाता की खंयच्या गांवांत वाड्यार उदक आसा काय ना हें चॅक करपाचो हो जो सिस्टम जो तो म्हणटा पळय 24/7 मॉनिटरींग सिस्टम हो ना. सो ह्या बुकाचेर 2 जे बोके आसा, 2 लाय आसा, ह्याच्या दिसा आमी एक्सपोज केल्ले अशें कंटिन्युअस एक्सपोज जायत रावतले. हर घर जल म्हणटा आनी आमी उदकाचें तांकां कनेक्शन टॅप वॉटर दिलां म्हणून सांगतात. आयज अशीं घरां आसा ज्या घरांनी नळ म्हणटा तो घरान पळोवंक ना तेंच्यांनी. तेंचें फक्त काम पब्लीक बांयचेर आसतलें, नाजाल्यार पब्लीक नळाचेर आसतलें, पूण नाजाल्यार टँकराचेर आसतलें. तेंच्या घरान नळ म्हणटा तो ना, वॉश बेसीन म्हणटा तो ना, शावर म्हणटा तो ना. तेंच्या घरान बेजीक नळाची कसलीच वेवस्था ना आनी सरकाराचे PWDचे उदक तांकां ना. सुद्दां एवरी इयर जो बजेट आसता, ह्या सरकाराचो जो बजेट आसता PWDचो तो 2,500 करोडाच्या वयर आसता. ह्या वर्सा तर तो बजेट ऑलमोस्ट 2,800 करोड आसा वर्साक. म्हणल्यार 5 वर्सां जर तुमी कंप्लीट घेतले जाल्यार ऑलमोस्ट 13-14,000 करोड फक्त PWDचो बजेट आसा. एका वर्साक जर 2,500 करोड, 2,500 ऑलमोस्ट 3,000 करोड जर ह्या सरकाराचो बजेट आसा जाल्यार हो 3,000 करोड वयता खंय. हे मिनिस्टरान आन्सर करपाक जाय, सीएमान आन्सर करपाक जाय की हे पयशे वयता खंय. हितून कोणाक कमिशन सेट आसा, सीएमाक कमिशन सेट आसा जाल्यार सीएमान सांगपाचें. निलेश काब्रालाक जर कमिशन सेट आसा निलेश काब्रालान सांगपाचें. पंचायत लेवलाचेर जर तुमकां कमिशन दिवपाक जाय तें तुमी सांगपाचें. पूण लोकांक क्लियर करचें की हे 2,800 करोड जे वर्साक येता PWDक ते वयता खंय. रोडाकूय तुमच्या पाट पडला, उदकाकूय तुमची पाट पडला जाल्यार हे 3,000 करोड आमच्या टॅक्स पेयराचो पयसो वयता खंय. गोंयांत 297 सक्रिय कोरोना दुयेंती आसात. फाटल्या 24 वरांत 631 कोरोना चांचण्यो जाल्यो. हातूंत 52 पॉझिटिव्ह कोरोना दुयेंती मेळ्ळे. आतां मेरेन 4,014 जाणांक कोरोना दुयेंसान मरण आयलें. तशेंच आतां मेरेन गोंयांत 2,62,732 जाणांक कोरोनाचो संसर्ग जाल्लो. हातूंतले 2,58,439 जाण उपचारा उपरांत बरे जाले.
दत्तोपंत ठेंगडी राष्ट्रीय बोर्ड वेगवेगळ्या वाठारांत वचून प्रशिक्षण दिवपाच्यो कार्यावळी आयोजीत करता तशेंच संघटकीय क्षेत्राच्या ज्ञानाचें मार्गदर्शन करतात. बेरोजगारांचें प्रमाण वाडत आसा हो हेतू नदरे मुखार तांकां ह्या बेरोजगारींतल्यान कशें मुक्त करपाचो यत्न ह्या बोर्डान चालू केला. तशेंच लोकांक प्रोत्साहन करपाचो वावर हो दत्तोपंत ठेंगडी राष्ट्रीय बोर्ड करता. ह्याच संदर्भांत मंगळारा सचिवालयांत तांची बसका जाली. हमारा बोर्ड जो देश की 120 करोड़ वर्किंग एज पॉपुलेशन है, उनका जो स्किल है, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो उनको अनस्किल्ड कहा जाता है, तो उनका स्किल हम रिकॉग्नाइज करेंगे. आरपीएल रिकॉग्निशन ऑफ प्रायर लर्निंग, एक वो काम जो संगठित क्षेत्र में काम करते हैं मजदूर कामगार, उनका अप स्किलिंग करना, रीस्किलिंग करना, और जो केंद्र सरकार की विभिन्न कल्याणकारी योजनाएं हैं श्रमिकों के लिए, उन योजनाओं में लोगों को जोड़ना, उसका भागीदारी बनाना, भागीदार करना. तो ऐसे 3 यूनिक इनिशिएटिव और प्रशिक्षण और विकास ये वर्क प्लेस पर हो, इस नए इनिशिएटिव को, इस नए प्रयोग को लेकर के डिजिटल प्लेटफॉर्म से डिजिटल लिटरेसी के इनिशिएटिव के साथ शिक्षण संस्थानों और देश के तमाम सारे जन संगठनों को साथ में लेकर के समूचे जो कामगार समाज है उनके प्रशिक्षण और विकास, ये काम हमारे बोर्ड का है. उस दिशा में हम आगे बढ़ रहे हैं. गोवा में, गोवा रीजन है हमारे बोर्ड का, उस रीजन में भी यहाँ के हमारे स्टेक होल्डर्स के साथ अभी जो हम मिले हैं, तो उन सब का भी सहभाग इस काम को आगे बढ़ाने के लिए मिले. दत्तोपंत ठेंगडी नॅशनल बोर्ड फॉर वर्कर्स एड्युकेशन रिजनल डायरेक्टरेट गोवा सदोदीत अशा कार्यशाळा गांवांनी वचून घेत आसता आनी गांवांचे जे वर्कफोर्स आसा एका फ्रंटलायनीर हाडपाचो प्रयत्न तांचो आसता. सो हे कितकीच तरी वर्सां आनी म्हाका खूब प्रावड फील जाता की आमचे जे बोर्ड आसा हे बोर्ड हो पायोनियर आसलो आनी ह्या गोंयचो प्रथम जो सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा तो हो म्हाज्या बोर्डाच्या आनी म्हाज्या माध्यमांतल्यान जाल्लो आसा हें सांगपाक म्हाका खूब गर्व दिसता. आमी गांवांनी वचून सगळे जे वर्कफोर्स आसा आमच्या देशाचो एका आमी भायर काडून तांचें ट्रेनींग करून तांकां फुडें काडपाचो जो प्रयत्न एक करता आनी तांकां परत संघटीत करून तांचें कार्य जें आसा तांकांय 2 पयशे मेळचे, लायव्हलीहूड दिवपाचें जें काम करता, हेका म्हाका दिसता सगळ्या गांवांच्या वाठारांत फायदो जातलो. तशेंच संघटीत क्षेत्रांत आमी वचून जो ट्रेनींग दिता तो आमचो संघटीत क्षेत्रांतलो जो वर्कफोर्स आसा ताका तेचे कडेन जे स्किल्स आसा ते सॉफ्ट स्किलाच्या माध्यमांतल्यान आनीकूय दुसरे भशेन तेंचे कडेन एक पळोवन वेगवेगळे जे गव्हर्मेंटाचे स्किम्स आसा आनी गव्हर्मेंटाचे जे कोड्स आसा जे टायम टू टायम चेंजीस जाता हेची माहिती तशेंच लेजिस्लेशनाची माहिती आमी तेंचे पर्यंत दिवपाचो प्रयत्न करता. तो लायव्हलीहूड, ज्ञान आनी बाकीच्या हितूनच्यान म्हाका दिसता समाजाचो खुबसो असो जो वर्किंग समाज आसा ताचो फायदो जातलो. मध्य प्रदेशातल्या खरगोन जिल्ह्यात पुलावयल्यान बस कोसळिल्ल्यान 22 जाणांक मरण आयलां जाल्यार कितलेशेच प्रवाशांक गंभीर दुखापत जाल्या. बशीत सुमार 50 प्रवाशी आशिल्ले. बस इंदोरांतल्यान खांडवाल वतना हो अपघात घडलो. अपघातात मरण आयिल्ल्या प्रवाशांक 4 लाख रुपया, गंभीर दुखापत जाल्ल्यांक 50,000 रुपया जाल्यार किरकोळ दुखापत जाल्ल्यांक 25,000 रुपयांची आर्थीक मजत करतले अशें मध्य प्रदेशाच्या सरकारान जाहीर केलां. अपघात कसो जालो हे विशींचें कारण अजून समजूंक ना. दवडलेची कुमरा जर सामकी प्रदूषित जाल्या थंय व्हडा प्रमाणात कोयर सांचून रावला. लोक जाय तसो कोयर हांगा हाडून उडयल्यान झरीचें उदक प्रदूषित जालां. ह्या झरीत व्हडा प्रमाणात जलार्पण वनस्पती जाल्या ती पावसा पयलीं काडपाची गरज आसा.
तशेंच तातूंतल्यो प्लास्टीक पिशव्यो आनी हेर कोयर काडून ही जर पावसा पयलीं नितळ करची अशी मागणी दवरलेचो समाज वावुरपी आनंद सावंत हांणी केल्या. ही जर परतुगे टायमा वयली तेन्ना आमी हांगा पयलीं भुरगे सगळे खेळटाले, हांगा भुरग्या भितर उडी मारताले, न्हाताले, लोक हांगा कपडे मेळटाले आनी जर बरी व्हांवताली आनी सामकी निवळ जर आशिल्ली ती. म्हणटकूच आतां कितें जालां, कोण हेर कांय एक्शनूच घेयना, पंचायती जर पडना वचना हांगासर, कळ्ळें. तेन्ना हांव कितें म्हणटा, ही जर आतां बरी निवळ करपाक जाय आशिल्ली. मदीं तेणें 2-3 म्हयने जातले तेणें आमगे आमदार उल्हास सुयेकरान हाका सुभाष शिरोडकार बी हाडलेलो हांगासर. तें कितें जालें आमकां कांय खबर ना. पूण हांव कितें म्हणटालो, पावसा पयलीं जर निवळ केल्यार ती बरी पडटना. लोक कितें जाता, भायले बी हाडून सगळ्यांक घाण उडयता आनी ते मागीर व्हांवून जाल्यार शेतान वयता आनी शेतकारूय बोवाळ मारता माहिती. तेन्ना जाता तितली बेगीन जर हेंच्यांनी आमदार उल्हास सुयेकरान बी मुखार सरून जाता तितली बेगीन निवळ करून घेवची पावसा पयलीं. कर्नाटक विधानसभा वेंचणुकेच्या दिसा पगारी सुटी दिवपाच्या निर्णयाचो मंत्री माविन गुदिनोन समर्थन केला. गोंय विधानसभा वेंचणुकेच्या दिसा महाराष्ट्र सिंधुदुर्गाच्या वेंचणूक अधिकाऱ्यानूय अधिसुचोवणी काडून मतदानाच्या दिसा सुटी दिल्ल्याचें माविन सांगता. तशेंच कर्नाटकानूय सुटी दिल्ल्याचें ताचें म्हणणें आसा. अरे हॉलिडे केले म्हणजे हेवन्स हॅव काउंट डावन. आख्खो संवसार म्हणजे कितें तरी वायट जाल्ल्या भाशेन. पळय म्हाजे कडेन सर्क्युलर आसा 10th February ऑफिस ऑफ चीफ इलेक्टर महाराष्ट्र डिक्लेरेशन ऑफ ग्रांट ऑफ पेड हॉलिडे एम्प्लॉय डेट ऑफ पोलिंग. हें सिंधुदुर्गसून म्हणजे महाराष्ट्र गव्हर्मेंटाचे कन्नडान आहा पळय, दीस इज इन कन्नड. मागीर हें अंडर नेगोशिएबल इंटरव्यू वोटर्स ऑन दीस बेंगलोर चीफ इलेक्टरल ऑफिसर कर्नाटका. म्हणजे इट हॅज ऑलवेज हॅपन. हे पाटी वेगळे आमी करूं ना. तेय हॉलिडे त्या स्टेटीन डिक्लेअर करता. आमचें इलेक्शन आसता तेन्ना पळय डेट सुद्दां 10th February 2022. इलेक्शन केन्ना जाल्लें म्हाका खबर आहा 14th February. सो हें कांयच्या कितेंय उलयलें बुरयलें आज आनी थोडे पेपरान सारके हेडलायन म्हणजे आमचे मान्य मुखेलमंत्र्यान तेच्या सरकारान आमी कितें वायट केल्ल्या भाशेन. करंजळे वाठारांत मंगळारा गाडयेक अचकीत उजो लागलो. उजो लागिल्ल्यान पुराय गाडी लासून गोबर जाली. थळाव्या लोकांनी उजो पालोवपी दळाक कळीत केल्या उपरांत तांणी गाडयेक लागिल्लो उजो नियंत्रणात हाडलो. मात नेमको उजो कसो लागला हाच्या फाटल्या कारण स्पश्ट जावंक ना. फातोर्ड्यां 6 म्हयन्यां परस चड वेळ CCTV कॅमेरा बंद पडिल्ल्यान अपघातांचें प्रमाण वाडपाक लागलां. तशेंच येरादारीची खोयणी लेगीत जावपाक लागल्या. देखून मडगांव नगरपालिकेचेर थळाव्या लोकांनी तिडक उक्तायल्या. येरादारी नियंत्रणाक हाडपाक लागून रस्त्याचेर घाल्ल्या CCTV कॅमेराचेर पुरायपणान दुर्लक्ष केलां असो आरोप थळाव्यांनी नगरपालिकेचेर केला. देखून नगरपालिकेन बेगोबेग कारवाय करपाची मागणी लेगीत थळाव्यांनी ह्या वेळार केल्या. हे जे ट्रॅफिक सिग्नल आसा आयज तुमी पळयता हे 6 म्हयने जाले आतां ऑलमोस्ट ते सिग्नल चलना सारके. दिसान दीस एक्सिडेंट जायत वयता. हे सिग्नल आमच्या आमदारान जेन्ना मंत्री जाल्लो 2017 तेन्ना तांणी वी फॉर फातोर्डा विजय सरदेसाय इनिशिएटीव ते हेचेर घातलेले आनी ते एजन्सी दिल्ले आपले स्वता पयशान तेणें घायल्ले आनी 5 वर्सां एजन्सी कडेन कॉन्ट्रॅक्ट केलो. तेंचे फूल मेंटेनन्स एन्युअल मेंटेनन्स करताले. पूण आतां जेन्ना 5 वर्सां जालीं जाल्यार ते एजन्सीक एक एन्युअल मेंटेनन्स कॉन्ट्रॅक्ट म्हूण करपाक जाय आसता थ्रू म्युन्सिपालिटी. आनी ते तेंचे फुड्यान गेल्ले कोणा फुड्यान म्युन्सिपालिटी फुड्यान. पण म्युन्सिपालिटीन तांकां सांगलें की तेची हे आमी सारकी करतले म्हणून. मागीर तेन्ना आतां म्युन्सिपालिटीन आमी एक रेजोल्युशन घेतलें वो कितें घेतलें जाल्यार आमची म्युन्सिपालिटी मिटिंगूच जायना. लास्ट ऑर्डिनरी मिटींग जाल्ली 9 डिसेंबराक. आयज आहा 9 मे. ऑलमोस्ट 6 म्हयने जाले. आनीक आतां ते हेचे सीपीन जेन्ना प्रेस कॉन्फरन्स घेयल्ले सीपीन सांगलें की आमचे सिग्नल चलनाय म्हणून तेंचो MLA दिगंबर कामत मागीर दामू नायक आनी सगळे मेळून तेंच्यांनी सिग्नल सारके केले म्हणून प्रेस घेतलें.
पण 2 दिसान झाले, 2 दीस सिग्नल उरले, तिसरे दिसासान परतून बंद. हिंग सिग्नल बंद जाल्यार 6 म्हयने मायज जाले. हिंगा एवरीडे एक्सिडेंट जातात. हांव नको कोण बंद करता तो, सारकी जाता, एक दीस चलता बंद पडटा. मुगेलें ऑफिस आहा हिंगा मुखल्यान आनी हो फुडें आमच्या सायडीचो डेली एक्सिडेंट आहाय, डेली. नोबडी इज बॉदर्ड. सो वी शूड डू समथींग अबाउट इट. जायना ना जाल्यार आनी पुलीस येता हिंग उबी रावता, तालावन दिता. हें मातशें सारके जाग्यार घालपाक जाय. चड तेंप जाला आतां. वाडटे गरमेक लागून फाटल्या कांय दिसांच्यान शीतपेयांक मागणी वाडल्या. कालोर सुसून नजो जातकीच दर एकल्याची पावलां शीतपेयांचे गाडे आनी दुकानां कडेन वळपाक लागतात. दिवचले वाठारांत वचत थंय हेंच चित्र पळोवपाक मेळटा. हवामान बदलाक लागून फाटल्या 2 दिसांच्यान उश्णतायेचें प्रमाण हिसपा भायर वाडलां. पर्यटन स्थळ म्हूण फामाद आशिल्ल्या मये तळ्याचेरूय सध्या शीतपेयांक खासा करून लिंबू सोडाक प्रचंड मागणी आसा. गर्दी फुडें लिंबू सोडा करपी दुकानदारांक सवड लेगीत घेवपाक मेळना. ह्या दिसांनी गरमी खूप वाढलेली आहे. 2 दीस असे अनुमान आहे की पाऊस पडटलो. पाऊस काय पडूंक ना, पूण गरमी भरपूर वाडल्या. खंय वचत थंय कोल्ड ड्रिंक्स हाऊस थंय गर्दी आसता. सध्या लिंबू सोडा, लस्सी हाका खूप डिमांड आसा. सो वचत थंय लोक पळोवंक मेळटा लिंबू सोडा घेवपाक. कोल्ड ड्रिंक्स घेवच्या परस लस्सी, लिंबू सोडा प्रिफर करूंक जाय. हेल्थ तें बरें आसा. मोठ्या गरमेन उस्माघात जावंक शकता, त्या खातीर लस्सी किंवा कोकोनट वॉटर, लिंबू सोडा हे हेल्दी फूड आहा. इंडियान जाला, इवन महाराष्ट्रान खंय 42 पर्यंत टेम्परेचर गेल्ल्या आनी काही उस्माघातचे प्रकारय जाल्ल्या. सो लोकांनी काळजी घेवंक जाय, दनपारां फिरूंक जायना. दिवचल शारांतल्या रोलिंग मिल मुस्लिमवाडा वाठारांत सध्या कोयऱ्याची व्हड समस्या उप्रासल्या. रस्ते कुशीक आनी लोकवस्ती लागीं कोयर कोसून वातावरण प्रदुशीत जालां. देखून रस्त्यांनी अवज करप्यांक नाक दाबून धरचें पडटा. कोयर कुशिल्ल्यान जळारांय वाडल्यात. रोगराय पातळपाची भिरांत लोकां मदीं पसरल्या. हे समस्ये कडेन कोणूच लक्ष दिनात, देखून लोकांनी नाराजी उक्तायल्या. हांव सध्या दिवचल शारांतल्या रोलिंग मिल वाठारांत आसा. तुमी पळोवंक शकता म्हज्या फाटले वटेन रस्त्या कुशीक कोयर कसो साचला तो. फाटल्या कितल्याशेच दिसांच्यान ही समस्या आसा. हो कोयर सध्या कुसून भिटांनी पडल्यात. देखून रोगराय पातळपाची भिरांत लोक उक्तायतात. हो कोयर उखलपा कडेन कोणूच लक्ष दिनात, ताका लागून लोकां मदीं नाराजी पातळ्ळ्या. गोमंतक टुडे हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. दिप्ती तुमचो निरोप घेता. रोखडेच पळयात आवाज गोंयचो हे बुलेटिन. खंयच वचूं नाकात, पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. गोंयच्यो 25 महत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरां भितर. पळयात टॉप 25 लायव्ह. कितें घडटा गोंयच्या आनी देशाच्या राजकारणात, पळयात इनसायड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो महत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लायव्ह. गोंयच्या गांवांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोंयचो. गोमंतक टीव्ही प्रायम टायम लायव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचो आवाज. गोंयांतल्यो ताज्यो आनी महत्वाच्यो खबरो गोमंतक टीव्हीच्या फर्स्ट बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 8 वरांचेर लायव्ह. गोंयच्या मुखेल शारांच्यो खबरो पळयात 10 AM बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 10 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपारच्या 3 पळयात गोमंतक टीव्हीचे खाशेले खबरां बुलेटिन 3 PM बुलेटिन लायव्ह. नव्यो खबरो, नवो विचार. पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचो आवाज.
गोयच्यो 25 महत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरा भितर पळया टॉप 25 लाईव्ह. कितें घडटा गोयच्या आणि देशाच्या राजकारणात पळयात इनसाइड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो महत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लाईव्ह. गोयच्या गावांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोयचो. गोमंतक टीव्ही प्रायम टाइम लाईव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही गोयच्या आवाज. गोंयांतल्यो ताज्यो आणि महत्वाच्यो खबरो गोमंतक टीव्हीच्या फर्स्ट बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 8 वरांचेर लाईव्ह. गोयच्या मुखेल शारांच्यो खबरो पळया 10 AM बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 10 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लाईव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टाइम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लाईव्ह. दनपारच्या 3 पळयात गोमंतक टीव्हीचे खाशेले खबरां बुलेटिन 3 PM बुलेटिन लाईव्ह. नव्यो खबरो नवो विचार पळयात गोमंतक टीव्ही गोयच्या आवाज. नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर माय मोगाचो येवकार. हांव गौरीश परबामणकर. गांवगिऱ्या वाठारांतलो खबरो म्हणजे आवाज गोयचो ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं हेडलायन्साचेर नजर मारया. गरमेन नाकापुरो केल्ल्या गोंयकारांक पावसान दिली मातशी थकाय. उत्तरेसयत दक्षिण गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांत पावसान लायली हाजेरी. दिवचले रस्त्या कुशीक साचल्यात कोयराच्यो राशी. ताका लागून रस्त्या वयल्यान यो वच करप्यांक जाता कोयराचो त्रास. कुडकाच्या रस्त्याचे काम 10 दिसां भितून जातले पुराय सांगता आमदार विरेश बोरकार. फातोर्डेचो सिग्नल करा दुरुस्त. नगरसेवक निमिशा फालेरोची मागणी. मंडूर दोंगराक उजो घालप्याक रान खात्यान केली अटक. आमदार विरेश बोरकाराच्या हस्तक्षेपा उपरांत केली ही कारवाय. आणि दवरलेची जी झर आसा ती करात निवळ. थळाव्या लोकांची मागणी. आणि आता खबरो विस्तारात. गोंयांत सध्या प्रचंड गरमी वाडला. म्हणजे केन्ना एकदाचो पावस पडटा अशें गोंयकारांक जाल्लें. त्याच बरोबर बंगालच्या दर्यांत वादळावरी स्थिती निर्माण जाल्ल्या कारणात गोंयांत पावस पडटलो असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायल्लो तो खरो थारलो. उत्तर आनी दक्षिण गोंयांत कांय वाठारांत पावसान हाजेरी लायली. थंड शीतळ वाऱ्या सयत मडगांव वाठारांत उटांगराचो पावस पडलो तर कांय वाठारांत मोतयाचो पावस शिरशिरलो. म्हणजे पणजे आनी तालिगांव ह्या भागात मातसो पावस पडलो. पावसान व्हडलीशी हाजेरी लावंक ना पूण गरमी मात अजून जाता. हवामान खात्यान गोंया खातीर येल्लो अलर्ट जारी केल्लो. बंगालच्या दर्यांत वादळावरी स्थिती निर्माण जाल्या. ताका लागून गोंयानूय पावसाची शक्यताय आशिल्ल्याचें हवामान खात्यान कळीत केलां. आयज आनी फाल्यां कांय वाठारांत पावस पडूं येता असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. नुस्तेकारांनी खोल दर्यान वयचे न्हू अशी शिटकावणी हवामान खात्यान दिल्या. दिवचल शारांतल्या रोलिंग मिल मुस्लिमवाडो वाठारांत सध्या कोयराची व्हडली समस्या उप्रासल्या. रस्त्या कुशीक आनी लोकवस्ती आशिल्ल्या जागार कोयर कुसून वातावरण जें आसा तें प्रदुशीत जालां. देखून रस्त्यान यो वच करप्यांक बरो त्रास जाता. कोयर कुशिल्ल्यान जळारांय वाडल्या.
रोगराय पातळपाची भिरांत लोकां मदीं पातळ्ळ्या. ह्या समस्ये कडेन कोणाचेंच लक्ष ना देखून लोक नाराजी उक्तायतात. हांव सध्या दिवचल शारांतल्या रोलिंग मिल वाठारांत आसा. तुमी पळोवंक शकता म्हज्या फाटले वटेन रस्त्या कुशीक कोयर कसो साचला तो. फाटल्या कितल्याशाच दिसाच्यान ही समस्या आसा. हो कोयर सध्या कुसून उड्डाणी पडल्यात. देखून रोगराय पातळपाची भिरांत लोक उक्तायतात. हो कोयर उखलपा कडेन कोणूच लक्ष दिनात. ताका लागून लोकां मदीं नाराजी पातळ्ळ्या. फाटलीं 5 वर्सां जालीं कुडकां वाठारांत रस्तो जावचो अशी मागणी विशेष श्रमतेच्या मंगेश कुट्टीकरान केल्ली. पूण विरोधकांनी कांय कारणां खातीर हो रस्तो आडावन दवरिल्लो. सांत आंद्रेचो आमदार विरेश बोरकारान हो विशय आतां प्राथमीक पावण्यार घेवन फुडल्या 10 दिसां भितर कुडकां वाठारांत रस्तो उपलब्ध करून दिवपाचें उतर दिलां. मंगळारा ह्या रस्त्याच्या कामाचो शुभारंभ जालो. मातयेचो रस्तो आशिल्ल्यान रस्त्यान यो वच करप्यांक त्रास जातालो अशें मंगेश कुट्टीकरान सांगलें. आमच्या सायडीकूच आसा तो मंगेश कुट्टीकर आसा. तो फिजिकली डिजेबल आसा पण हेजेर खुबशे प्रयास केले. हांगा खूब अशें पॉलिटिक्स जाले. ते पॉलिटिक्स खरें म्हटल्यार जावपाक जायनासलें कित्याक तो फिजिकली डिजेबल आसा आनी तांकां मिन्स कोण फिजिकली डिजेबल आसा तांकां खरें म्हटल्यार बेग्यानच्या बेग्यान मिन्स प्रायोरिटीचेर कामां जावपाक जाय आनी प्रायोरिटीचेर ती घडपाक जाय. मात हांगा खुबशे प्रयास केले डिले करपाचे, फुडें व्हरपाची, काम आडोवन दवरपाचें हें खूब जालें. पूण आमी तें सक्सेसफुल्ली आयज हें काम सुरवात आयज केल्ली आसा आनी विथीन नेक्स्ट 10 to 10 days ते काम जातलें. आतां खुबश्यो आडखळी हाडटा आनी थोडे जाण जो एक्स MLA आसा तो वचून बसता बसून. हें तुमकां कोण सांगिनासतलो. वचून आडोवपाक लागून बसता. स्पेशली हांव मुद्दम सांगूंक सोदता कित्याक एवरी टायम तो म्हणटा की एक टेंडर दाखया, एक टेंडर फ्लोट केलो तो एक वर्क ऑर्डर दाखया, तुमी केल्या ती. पण हांव सांगूंक सोदता ही वर्क ऑर्डरी कशी आडोवपाक जाय. हे वचून बसता एक वर लज नासलेल्या भशेन. आयज ताका भायर दवरिल्लो आसा, लोकांनी भायर दवरिल्लो आसा. मात लज नासलेल्या भशेन हो वचोन थंय बसता आडोवपाक लागून. स्पेसिफिकली आडोवपाक लागून कामां करपाक लागून न्हू. जावं तेणेन केल्या नाजाल्यार तेणें दाखोवन दिवची की आपणान ही कामां केल्या म्हणून. तो एवरी टायम ह्या 1 वर्सा भितर तो कितले फावटी खंयचे मिनिस्टरा कडेन वचोन बसता ही कामां आडोवपाक लागून. आनी आमकांय खबर आसा बट आमी हें सोचून घेवपाचें ना. आमकांय खबर आसा कशी कामां करून घेवपाची आनी कशी करून घेवपाक जाय ती. आनी हेज्या फुड्यांनी अशेंच जातलें आमी कामां कित्याक प्रत्येक जनतेचो पयसो आसा, प्रत्येक लोकांचो पयसो आसा आनी हो लोकांचो पयसो जो आसा तो खरें म्हटल्यार हे डेव्हलपमेंटल वर्काक मेळपाक जाय. हो तेजो पर्सनल पयसो न्हू, जावं BJPचो पक्षाचो पर्सनल पयसो न्हू. प्रत्येक गोंयकाराचो पयसो आसा. ह्या टॅक्स पेयर्स मनशाचेर हें जें काम आसा तें सुरवात जाल्लें आसा. फातोड्या सिग्नल बंद पडून 6 म्हयने जायत आयले. विजय सरदेसायान मंत्री आसतना हे सिग्नल घातिल्ले. उपरांत 5 वर्सां ताणें एका खाजगी एजन्सी वरवीं सिग्नलाची दुरुस्ती केली. पूण त्या उपरांत पालिकेन सिग्नलाच्या दुरुस्ती कडेन पुरायेन आडनदर केली. पालिकेच्या बसकेन हो विशय मांडटली म्हटल्यार बसकाच जायना अशी खंत निमिशी फालेरून उक्तायली. हे जे ट्रॅफिक सिग्नल आसा आयज तुमी पळयता हे 6 म्हयने जाले आतां ऑलमोस्ट. ते सिग्नल चलना सारके. दिसान दीस एक्सिडेंट जायत वयता. हे सिग्नल आमच्या आमदारान जेन्ना मंत्री जाल्लो 2017 तेन्ना तांणी वी फॉर फातोडा विजय सरदेसाय इनिशिएटीव ते हेचेर घातलेले आनी ते एजन्सी दिल्ले. आपले स्वता पयशान तेणें घायल्ले आनी 5 वर्सां एजन्सी कडेन कॉन्ट्रॅक्ट केलो. तेंचे फूल मेंटेनन्स एन्युअल मेंटेनन्स करताले. पूण आज जेन्ना 5 वर्सां जालीं जाल्यार ते एजन्सीक एक एन्युअल मेंटेनन्स कॉन्ट्रॅक्ट म्हूण करपाक जाय आसता थ्रू म्युन्सिपालिटी. आनी ते तेंचे फुड्यान गेल्ले कोणा फुड्यान म्युन्सिपालिटी फुड्यान. पण म्युन्सिपालिटीन तांकां सांगलें की तेजी हे आमी सारकी करतले म्हणून. मागीर तेन्ना आतां म्युन्सिपालिटीन आमी एक रेजोल्युशन घेतलें वो कितें घेतलें जाल्यार आमची म्युन्सिपालिटी मिटिंगूच जायना. लास्ट ऑर्डिनरी मिटींग जाल्ली 9 डिसेंबराक. आयज आहा 9 मे. ऑलमोस्ट 6 म्हयने जाले. आनीक आतां ते हेजे सीपीन जेन्ना प्रेस कॉन्फरन्स घेयल्ले
सीपीन सांगलें की आमचे सिग्नल चलनाय म्हणून तेंचो MLA दिगंबर कामतबाब मागीर दामू नायक आनी सगळे मेळून तेंच्यांनी सिग्नल सारकें केलें म्हणून प्रेस घेतलें. पूण 2 दिसान जालें, 2 दीस सिग्नल उरले, तिसरे दिसासान परतून बंद. हिंग सिग्नल बंद जाल्यार 6 म्हयने मायज जाले. हिंगा एवरीडे एक्सिडेंट जातात. हांव नको कोण बंद करता तो, सारकी जाता, एक दीस चलता बंद पडटा. मुगेलें ऑफिस आहा हिंगा मुखल्यान आनी हो फुडें आमच्या सायडीचो डेली एक्सिडेंट आहाय, डेली. नोबडी इज बॉदर्ड. सो वी शूड डू समथींग अबाउट इट. जायना ना जाल्यार आनी पुलीस आतां हिंग उबी रावता, तालांव दिता. हें मातशें सारके जाग्यार घालपाक जाय. चड तेंप जाला आतां. पारपोळी मंडूर दोंगरार घातिल्ल्या उज्याक लागून बरेंच लुकसाण जालें. सांतांद्रेचो आमदार विरेश बोरकर आनी आक्षे पंचायतीच्या पंच वांगड्या सयत तांच्यांनी ही पळोवणी केली. तेन्ना 72 झाडांची कत्तल केल्या अशें पळोवणे वेळार कळून आलें. ह्या घडणुकेची म्हायती रान खात्याच्या अधिकाऱ्यांक दिल्या उपरांत अधिकाऱ्यांनी लेगीत त्या दोंगराची पळोवणी करून थंयच्या 2 कामगारां सयत कॉन्ट्रॅक्टराक तांची मशिनरी रान खात्यान ताब्यात घेतली. हो उजो मुद्दाम कोण तरी लायता आनी जमीन हडपपाची कामां करता अशें विरेश बोरकारान म्हटलां. जी प्रायवेट प्रॉपर्टी आसा आनी एक प्रॉपर्टी आसा ती कोमुलदाद प्रॉपर्टी आसा. सो ऑलरेडी आमी कोमुलदादीचो जो एडमिनिस्ट्रेटर आसा ताकाय कळिल्लें आसा की तेजेर तुमी रिपोर्ट करचो आनी फॉरेस्टाक कंप्लेन घालची म्हणून. आनी आमी हांगा सांगलेलें आसा तांकां आतां 2 जाण आमकां ऑलमोस्ट थंय लेबर आसले. ते लेबरांचे आमकां जो सुपरवायझर आसा तांकां गायड करतालो. उजो जो तेन्ना आमी जेन्ना विचारलें तांकां तेन्ना म्हणून आमी तुजो लायला, आमी कंट्रोल फायर घालतले म्हणून लागलो. तशेंच जो झाडां कट केल्या तेंच्या आमकां मशिनरी गावली, तेंची चेन सॉ गावलो, एक चेन सॉ गावलो, 3 बुश कटर गावले आनी बाकीची जेंची गाडी जावं बाकीचे जेंचे पेट्रोल घालपाक कॅन्स आसता ते आहले. सो हें सगळें आमी धरलां आनी आयज RFO हांगा तांकां फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान हांगा सद्याक हाडलेलें आसा आनी तांकां कंप्लेन लॉन्च करता तेंचेर एंटायर तो अंडर प्रिजर्वेशन ऑफ ट्रीज एक्ट हेजेर आमी तेंचेर कंप्लेन लॉन्च करता, तेचेर फायल करता. आनी ऑलरेडी तांकां आमी सांगलेलें आसा की जाता तितलो स्ट्रीक एक्शन घेवचो म्हणून. आनी जो ओनर आसा तो ओनर आजून पर्यंत येयल्लो ना. सो ताका लागून ते रावल्या ओनराक हें करपाक लागून. आनी ओनराचें कितें एक्झॅक्टली कितें आसा तें, कित्याक फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडल्यान कांयच परमिशन घेतलेली ना खंय. आनी जो उजो बसून लागला, आयज तुमी पळयता आसतलो उजो लागला, एक प्रॉपर्टीक लायला आनी दुसरे प्रॉपर्टीक लायला आनी तिसरे प्रॉपर्टी कडेन बसून पावतलो आसलो. सो सायडीचे नेबरींग जे प्रॉपर्टीज आसात जे फॉरेस्ट आसा, जे आमचो सायडीकूच फॉरेस्ट एरिया डिमार्केट केल्ली आसा, म्हणजे इन बिटवीन थंय बसून तो पावतलो आसलो. आनी आयज परत आमी फायर ब्रिगेड थंय पावयल्ली आसा. दवर्ले कुमरा झर आसा ती सामकी प्रदुशीत जाल्या. थंय व्हडा प्रमाणात कोयर साचून उरला. लोक जाय तसो कोयर थंय हाडून उडयल्ल्यान झरीचें उदक सामकें प्रदुशीत जालें. ह्या झरीत व्हडा प्रमाणात जलर्पण वनस्पती जाला, ती पावसा पयलीं काडपाची गरज आसा. तशेंच तातूंतल्यो प्लास्टीक पिशव्यो आनी हेर कोयर काडून ती झर पावसा पयलीं नितळ करची अशी मागणी दवर्लेचो समाज वावुरपी आनंद सावंतान केला. ही झर परतुगे टायमा वयली तेन्ना आमी हांगा पयलीं भुरग्यां सगळे खेळटाले, हांगा भुरग्या भितर उडी मारताले, न्हाताले, लोक हांगा कपडे मेळटाले आनी झर बरी व्हांवताली. सामकी निवळ झर आशिल्ली ती. देखून आतां कितें जालां, कोण हेर कांय एक्शनूच घेयना. पंचायती जर पडना वचना हांगासर, कळ्ळें. तेन्ना हांव कितें म्हणटा, ही झर आतां बरी निवळ करपाक जाय आशिल्ली. मदीं तेणें 2-3 म्हयने जातले तेणें आमगे आमदार उल्हास सुयेकरान हाका सुभाष शिरोडकार बी हाडलेलो हांगासर. तें कितें जालें आमकां कांय खबर ना. पूण हांव कितें म्हणटालो, पावसा पयलीं जर निवळ केल्यार ती बरी पडटना. लोक कितें जाता, भायले बी हाडून सगळ्यांक घाण उडयता आनी ते मागीर व्हांवून जाल्यार शेतान वयता आनी शेतकारूय बोवाळ मारता माहिती. तेन्ना जाता तितली बेगीन झर हेंच्यांनी आमदार उल्हास सुयेकरान बी मुखार सोडून जाता तितली बेगीन निवळ करून घेवची पावसा पयलीं. गोंयांत 297 सक्रिय कोरोना दुयेंती आसात. फाटल्या 24 वरांत 631 कोरोना चांचण्यो जाल्यो. हातूंत 52 पॉझिटिव्ह कोरोना दुयेंती मेळ्ळे. आतां मेरेन 4014 जाणांक कोरोना दुयेंसान मरण आयलां. तशेंच आतां मेरेन गोंयांत 2,62,732 जाणांक कोरोनाचो संसर्ग जाल्लो. हातूंतले 2,58,439 जाण उपचारा उपरांत बरे जाले. मोपा विमानतळाचेर ब्लू कॅब टॅक्सी कावंटर चालीक लायल्या उपरांतूच पेडणेकरांचो टॅक्सी विशय जो आसा तो सुटाव जातलो अशी माहिती येरादारी मंत्री माविन गुदिन्हो हांणी दिल्या. पेडणेचे जे कांय वेंचीक टॅक्सीकार आसात ते आंदोलन करतात. तांकां जाय त्या प्रमाण आयत्या वेळार रोखडोच टॅक्सी स्टँड सरकार दिवंक शकना अशें मंत्री माविन गुदिन्होन म्हटलां.
बट देर इज लॅक ऑफ डायलॉग म्हणटा तुमच्या भितर आनी गव्हर्मेंट आनी टॅक्सीकारा भितर लॅक ऑफ डायलॉग आसल्या भितर खूप कोफुसो हांव जाता. हें मानपा रेडी ना. जेन्ना तेणी अपॉइंटमेंट मागलो हांवें ताबडतोब अपॉइंटमेंट दिला. काल अपॉइंटमेंट मागला. आतां म्हाज्या ऑफिसान सेक्रेटरीएट ऑफिसान आसतले. पण फायनली तुम्ही सांगूंक जाय न्हू आमकां तेंचो डिमांड कितें बिकॉज यू आर द मिनिस्टर. आनी तेंचो डिमांड तांकां कावंटर जाय म्हूण ते एग्री जाला. आनी आमी वेवस्थीतपणे आतां सांगला मरे तांकां कावंटर कसो दिवपाचो. ते ओन्ली थिंग ते म्हणटाले आत्तां जाय, फाल्यां जाय, परवां जाय, तशें जायना न्ही. टोटल फॉर्मेलिटी जाय. इन दॅट नोटिफिकेशन हॅज टू बी इश्यूड. फर्स्ट ऑफ ऑल मोपा हॅज टू बी डिक्लेअर्ड एज अ ब्लू कॅब टॅक्सी स्टँड. तें नोटिफिकेशन येवपा जाय. मोटर व्हेकल एक्ट एमेंड करपा जाय. कित्याक सद्या आसा ते ब्लॅक एंड व्हायट म्हणजे येलो एंड ब्लॅक आशिल्ले ते आमी चेंज करपा जाय. सो दॅट वी आर डुईंग नो. तुम्ही फकत उलयता फुडें कांय जायना आसलें. ना आनी हें कशें जालें एक दिसाचो प्रोसिजर हो. तुका जाय जाल्यार फायल आय वील प्लेस इट बिफोर. आतां RTI मागल्यारूय तुमकां दिश्टी पडटा फायल मुवमेंट इज कंटिन्युअस. इट हॅज टू गो टू वेरियस स्टेजीस. तेय आशिल्ले. ही हिमसेल्फ वॉज द विटनेस वेन ऑल दिस वॉज डिसाइडेड. तुमचो इश्यू रिझॉल्व जाला ब्लू कॅब आता कितलो टाइम लागतलो फुडें? टायम फ्रेम हांव सांगपाक शकना. एक दिसान 2 दिसान म्हाजी प्रयत्न चालू आसा टू डू इट एज सून एज पॉसिबल. म्हाका जाता तितले बेगीन एक्सपेक्टेड म्हणून म्हाजे सांगला 1-2-3 दिसां भितर कर म्हूण हांवें आदेश दिला म्हाज्या डायरेक्टराक. पूण तो सांगता थोडी फॉर्मेलिटी आसता. नाजाल्यार कितें जाता आमी तरी खंयच्याय एक प्रोसिजर स्कीप केल्यार फाल्यां RTIचे तेंचेच मदें कोण मागून घेतलो आनी ते आमी इल्लिगल कितें केला म्हणटले. सो अशें जायना. एक्सपेक्टेड केन्ना कितको म्हयने एक्सपेक्टेड केन्ना जातले एक काउंटर मेळटलो एक्सपेक्टेड डेट? आय थिंक इट विल नॉट टेक मोर देन 2 weeks. I am saying 2 weeks on the much higher side. It may happen in less than 1 week. That also I am saying. दर वर्सा प्रमाण अंदूय सोनसड्या वयल्या कोयराचेर कापेत घालपाक सुरवात केल्या. पावस पडून सोनसड्या वयल्या कोयरात चिखल जावन प्रदूशीत जाता. ताका लागून पावसा पयलींच गोंय घनकोयर वेवस्थापन मंडळान ह्या कामाक सुरवात केल्या. दत्तोपंत ठेंगाडी राष्ट्रीय बोर्ड वेगवेगळ्या वाठारांत वचून प्रशिक्षण दिवपाच्यो कार्यावळी आयोजीत करता. तशेंच संघटनीय क्षेत्राच्या न्यायाचे मार्गदर्शन करता. बेरोजगारांचें प्रमाण वाडत आसा हो हेतू नजरे मुखार दवरून तांकां बेरोजगारींतल्यान कशें मुक्त करपाचो हो यत्न ह्या बोर्डान चालू केला. तशेंच लोकांक प्रोत्साहन करपाचो वावर हो दत्तोपंत ठेंगाडी राष्ट्रीय बोर्ड करता. ह्याच संदर्भात मंगळारा सचिवालयांत तांची बसका जाली. हमारा बोर्ड जो देश की 120 करोड़ वर्किंग एज पॉपुलेशन है, उनका जो स्किल है, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो उनको अनस्किल्ड कहा जाता है, तो उनका स्किल हम रिकॉग्नाइज करेंगे. RPL रिकॉग्निशन ऑफ प्रायर लर्निंग एक वो काम जो संगठित क्षेत्र में काम करते हैं मजदूर कामगार, उनका अप स्किलिंग करना, रीस्किलिंग करना, और जो केंद्र सरकार की विभिन्न कल्याणकारी योजनाएं हैं श्रमिकों के लिए, उन योजनाओं में लोगों को जोड़ना, उसका भागीदारी बनाना, भागीदार करना. तो ऐसे 3 यूनिक इनिशिएटिव और प्रशिक्षण और विकास ये वर्क प्लेस पर हो, इस नए इनिशिएटिव को, इस नए प्रयोग को लेकर के डिजिटल प्लेटफॉर्म से डिजिटल लिटरेसी के इनिशिएटिव के साथ शिक्षण संस्थानों और देश के तमाम सारे जन संगठनों को साथ में लेकर के समूचे जो कामगार समाज है उनके प्रशिक्षण और विकास, ये काम हमारे बोर्ड का है. उस दिशा में हम आगे बढ़ रहे हैं. गोवा रीजन है हमारे बोर्ड का, उस रीजन में भी यहाँ के हमारे स्टेक होल्डर्स के साथ अभी जो हम मिले हैं, तो उन सब का भी सहभाग इस काम को आगे बढ़ाने के लिए मिले. दत्तोपंत ठेंगडी नॅशनल बोर्ड फॉर वर्कर्स एड्युकेशन रिजनल डायरेक्टरेट गोवा सदोदीत अशा कार्यशाळा गांवांनी वचून घेत आसता आनी गांवांचे जे वर्कफोर्स आसा एका फ्रंटलायनीर हाडपाचो प्रयत्न तांचो आसता. सो हे कितकीच तरी वर्सां आनी म्हाका खूब प्रावड फील जाता
की आमचे जे बोर्ड आसा हे बोर्ड हो पायोनियर आसलो आनी ह्या गोंयचो प्रथम जो सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा तो हो म्हाज्या बोर्डाच्या आनी म्हाज्या माध्यमांतल्यान जाल्लो आसा हें सांगपाक म्हाका खूब गर्व दिसता. आमी गांवांनी वचून सगळे जे वर्कफोर्स आसा आमच्या देशाचो हेका आमी भायर काडून तांचें ट्रेनींग करून तांकां फुडें काडपाचो जो प्रयत्न एक करता आनी तांकां परत संघटीत करून तांचें कार्य जें आसा तांकांय 2 पयशे मेळचे, लायव्हलीहूड दिवपाचें जें काम करता हेका म्हाका दिसता सगळ्या गांवांच्या वाठारांत फायदो जातलोच जातलो. तशेंच संघटीत क्षेत्रांत आमी वचून जो ट्रेनींग दिता तो आमचो संघटीत क्षेत्रांतलो जो वर्कफोर्स आसा ताका तेचे कडेन जे स्किल्स आसा ते सॉफ्ट स्किलाच्या माध्यमांतल्यान आनीकूय दुसरे भशेन तेंचे कडेन एक पळोवन वेगवेगळे जे गव्हर्मेंटाचे स्किम्स आसा आनी गव्हर्मेंटाचे जे कोड्स आसा जे टायम टू टायम चेंजीस जाता हेची माहिती तशेंच लेजिस्लेशनाची माहिती आमी तेंचे पर्यंत दिवपाचो प्रयत्न करता. तो लायव्हलीहूड ज्ञान आनी बाकीच्या हितूनच्यान म्हाका दिसता समाजाचो खुबसो असो जो वर्किंग समाज आसा ताचो फायदो जातलो. मंगळारा दनपारा बागाच्या खाडयेत बुडून बंगालच्या एका तरणाट्याक मरण आयलें. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण बंगाली तरणाटो बागा वाठारांतल्या नुस्तेमारी बोटीचेर कामाक आशिल्लो. ह्या प्रकरणाचो पंचनामो कालांगूट पुलिसांनी केलो आनी कूड फुडल्या तपासा खातीर हॉस्पिटलांत दाखल केले. वाडटे गरमेक लागून फाटल्या कांय दिसांच्यान शीतपेयांक मागणी वाडल्या. कालोड सोंसून वचूं इतकी गरमी दर एकल्याची पावला शीतपेयां कडेन गाडे आनी दुकानां कडेन वळपाक लागल्या. दिवचले वाठारांत वचत थंय हें चित्र पळोवपाक मेळटा. हवामान बदलावाक लागून फाटल्या 2 दिसांच्या उश्णतायेचें प्रमाण हिसपा भायर वाडलां. पर्यटन स्थळ म्हणून फामाद आशिल्ल्यान मये तळ्याचेर सध्या शीतपेयांक खासा करून लिंबू सोडाक प्रचंड मागणी आसा. गर्दी फुडें लिंबू सोडा करपी दुकानदाराक सवड लेगीत घेवपाक टायम मेळना. गरमी खूप वाढलेली आहे. 2 दीस असे अनुमान आहे की पाऊस पडटलो म्हणून. पाऊस काय पडूंक ना पूण गरमी भरपूर वाडल्या. खंय वचत थंय कोल्ड ड्रिंक्स हाऊस थंय गर्दी आसता. सध्या लिंबू सोडा लस्सी हाका खूब डिमांड आसा. सो वचत थंय लोक पळोवंक मेळटा लिंबू सोडा कोल्ड ड्रिंक्स घेवच्या परस लस्सी लिंबू सोडा प्रिफर करूंक जाय. हेल्थ वायज तें बरें आसा. मोठ्या गरमेन उश्माघात जावंक शकता त्या खातीर लस्सी किंवा कोकोनट वॉटर लिंबू सोडा हे हेल्दी फूड आहा. इंडियान जाला इवन महाराष्ट्रान खंय 42 पर्यंत टेम्परेचर गेल्ले आहा आनी काही उश्माघातचे प्रकारय जाल्ले आहा. सो लोकांनी काळजी घेवंक जाय. दनपारा फिरूंक जायना. फोंड्याच्या लोकांक कसल्याच समस्यांक तोंड दिवपाक पडचें न्हय म्हणून ह्या पायपलायनीच्या दुरुस्तीकरणाचें काम हातांत घेतलां. हाचे फुडें जावं ते मागीर उदक आसूं वा वीज ह्यो समस्या उपरासच्यो ना हाची हांव जापसालदारकी घेतलो अशें उतर थळावो आमदार रवी नायकान दिलें. मंगळारा फोंडेच्या प्रभाग क्रमांक 13तली उदका पुरवण सारकी जावची ह्या खातीर साईनगर ते दुर्गा भाट वाठारांत पायपलायन दुरुस्तीकरणाच्या कामाचो शुभारंभ केले उपरांत रवी नायक उलयतालो. आपल्या उतराक मान दिवन ह्या कामाक सुरवात केल्ल्या खातीर नगरसेवक विद्या पुनाळेकरान आमदाराचे उपकार मानले. त्याचे 21 लाख 24 लाख त्याचे इस्टिमेट जाल्लो आसा. आनी ते वर्क काम कोणा म्हणटा ताका पडला. आनी कितले दिसांनी कंप्लीट करता? एक मिनिट मागीर पावस येतलो पयल्या करता. रात दीस कर 15 दिसांनी कर. तुम्ही जोडटले बेगीन करता बराबर ना रे. म्हणजे हे आसा आमची बारीक बारीक कामां सगळी सुरू करता. प्लस आतां जवळ वर्सा 2.5 कोटी मेळटा. आमी खूब कडेन बारीक बारीक कामां घेतल्या. 2.5 कोटी म्हाका आयज आमदार ते म्हणजे प्लस गव्हर्मेंटाचे आमी घेतले. आनी बारीक बारीक सगळीं कामां आमी आमचे कावन्सिलर मार्फत करतले सगळे. आनी ती तांकां आमी लोकांक जी आसा पळय बारीक हें आसा बारीक बारीक खंयची बाजू ते करता पेवर सगळें करचे ते आमी करता. आनी कितें उदक तुमकां उदक सामकें हें आसा रोखडें करता. ते फुटलें रोखडें करता. आनी टँकरी बिंकरी कांयच गरज ना. कांयच नाका. सगळ्यो टँकरी आमची इंजिन आहा ते रोखडें करता. म्हणजे उदक रोखडें मेळटा लोकांक. आनी फोंड्या लोक उदक मेळटा खंयच मेळना. आमचें उदक
सगळे लोकां लायट सगळे तरेचे आसा प्रॉब्लेम आमकां कांयच ना आमचें काम आनी आमचें सरकाराचें काम बरें तरेन चलना म्हणजे हें काय ना आनी इंजिनियर एक्टिव्ह जाल्यार सगळें काय हें उरपाना आनी कॉन्ट्रॅक्टर बरें आनी बेगीन फास्ट काम जातलें. आमची खूब इच्छा आशिल्ली पायपलायन जावची सगळीच पोंच्यान गेल्ली आसा पायपलायन ही आतां आमी नवी घालता म्हणजे दुर्गापाटान वोड्यानूय जातली परत पुष्पक कॉलनी थंय आसा त्या सायडीन बाबाई प्रभू हॉल आसा त्याय सायडीन वयर तेंच्यांनी हें केल्या ती सगळी जातली. हांव सराचे धन्यवाद म्हणटा सरान एका उतरान म्हाजें हें केल्या बरोबर काम रोखडेंच करून दिल्या बद्दल हांव सराचे धन्यवाद म्हणटा. कारंजाळे वाठारांत मंगळारा कारीक उजो लागलो. उजो लागिल्ल्यान पुराय कार लासून गोबट जाली. थळाव्या लोकांनी उजो पालोवपी दळाक कळीत केल्या उपरांत तांणी कारीक लागिल्लो उजो नियंत्रणांत हाडलो. नेमको हो उजो कसो लागलो हाचे फाटलें नेमकें कारण कळपाक शकलें ना. ह्यो आशिल्ल्यो गांवगिऱ्या वाठारांतल्यो खबरो म्हणजे आवाज गोंयचो हे बुलेटीन. मेळया गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक अशाच अपडेटेड खबरां खातीर सबस्क्रायब करा गोमंतकाचे यूट्यूब चॅनल आणि फेसबुकाचेरूय गोमंतक टीव्ही फॉलो करा आणि पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. गोंयच्यो 25 महत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरां भितर. पळया टॉप 25 लायव्ह. कितें घडटा गोंयच्या आणि देशाच्या राजकारणात पळयात इनसायड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो महत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लायव्ह. गोंयच्या गांवांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोंयचो. गोमंतक टीव्ही प्रायम टायम लायव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचो आवाज. गोंयांतल्यो ताज्यो आनी म्हत्वाच्यो खबरो गोमंतक टीव्हीच्या फर्स्ट बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 8 वरांचेर लायव्ह. गोंयच्या मुखेल शारांच्यो खबरो पळया 10 AM बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 10 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपारच्या 3 पळयात गोमंतक टीव्हीचे खाशेले खबरां बुलेटिन 3 PM बुलेटिन लायव्ह. नव्यो खबरो नवो विचार पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचो आवाज. गोंयच्यो 25 महत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरां भितर. पळया टॉप 25 लायव्ह. कितें घडटा गोंयच्या आणि देशाच्या राजकारणात पळयात इनसायड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो महत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लायव्ह. गोंयच्या गांवांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोंयचो. गोमंतक टीव्ही प्रायम टायम लायव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचो आवाज. गोंयांतल्यो ताज्यो आनी म्हत्वाच्यो खबरो गोमंतक टीव्हीच्या फर्स्ट बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 8 वरांचेर लायव्ह. गोंयच्या मुखेल शारांच्यो खबरो पळया 10 AM बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 10 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपारच्या 3 पळयात गोमंतक टीव्हीचे खाशेले खबरां बुलेटिन 3 PM बुलेटिन लायव्ह. नव्यो खबरो नवो विचार पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचो आवाज.
ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. गोंयच्यो 25 महत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरा भितर. पळया टॉप 25 लायव्ह. कितें घडटा गोंयच्या आनी देशाच्या राजकारणात, पळयात इनसायड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो महत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लायव्ह. गोंयच्या गांवांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोंयचो. गोमंतक टीव्ही प्रायम टायम लायव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. गोंयांतल्यो ताज्यो आनी म्हत्वाच्यो खबरो गोमंतक टीव्हीच्या फर्स्ट बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 8 वरांचेर लायव्ह. गोंयच्या मुखेल शारांच्यो खबरो पळया 10 AM बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 10 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपारच्या 3 पळयात गोमंतक टीव्हीचे खाशेले खबरां बुलेटिन 3 PM बुलेटिन लायव्ह. नव्यो खबरो, नवो विचार पळयात गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. हवामान खात्याचो अदमास करत हाल्लो. उत्तर आनी दक्षिण गोंयांत कांय वाठारांत पावसान हाजेरी लायल्या. थंड शीतळ वाऱ्या सयत मडगांव वाठारांत उटंगराचो पावस पडलो. कांय वाठारांत उटंगराचो पावस तर कांय वाठारांत मोतयांचो पावस शिरशिल्लो. हवामान खात्यान गोंया खातीर येल्लो अलर्ट जारी केल्लो. बंगालच्या दर्यांत वादळावरी स्थिती निर्माण जाल्या. ताका लागून गोंयानूय पावसाची शक्यताय आशिल्ल्याचें हवामान खात्यान कळीत केलां. फुडल्या 2 दीस लेगीत कांय वाठारांत पावस पडूं येता असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. नुस्तेकारांनी खोल दर्यांत वचचें न्ही अशी शिटकावणी लेगीत हवामान खात्यान दिल्या. फोंडेच्या लोकांक कसल्याच समस्यांक तोंड दिवपाक पडचें न्हय म्हणून ह्या पायपलायनीच्या दुरुस्तीकरणाचें काम हातांत घेतलां. हाचे फुडें जावं ते मागीर उदक आसूं वा वीज, ह्यो समस्या उपरासच्यो ना हाची जापसालदारकी हांव घेतलो अशें उतर थळावो आमदार रवी नायक हाणें दिलें. मंगळारा फोंडेच्या प्रभाग क्रमांक 13तली उदका पुरवण सारकी जावची ह्या खातीर साईनगर ते दुर्गाभाट वाठारांत पायपलायन दुरुस्तीकरणाच्या कामाचो शुभारंभ केले उपरांत रवी उलयतालो. आपले उतराक मान दिवन ह्या कामाक सुरवात केल्ल्या खातीर नगरसेवक विद्या पुनाळेकरान आमदारांचे उपकार मानले. गोंय हे कर्नाटकाक विकलां अशें म्हणीत रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो मुखेली मनोज परबान सरकाराचेर टिका केल्या. कर्नाटकांत चालू आशिल्ले वेंचणुकेची तयारी सध्या नेटान चालू आसा. गोंयचे हेर मंत्री थंय उपस्थित आसात. गोंय सरकारान गोंयांत जे कर्नाटकांतले मतदार कामाक आसात तांकां सुटी जाहीर केल्या. पूण गोंयांत जेन्ना वेंचणुको आसतात तेन्ना गोंयांतल्या लोकां खातीर कर्नाटक सुटी दिता काय कितें असो प्रश्न मनोजान उपरासला.
पारपोई मंडूर दोंगरार घाल्ल्या उज्याक लागून बरेच लुकसाण जालें. सांतांद्रेचो आमदार विरेश बोरकार आनी आक्षे पंचायतीच्या पंच वांगड्यां सयत उजो लागिल्ल्या दोंगराची पळोवणी केली. उपरांत त्या दोंगरा वयली 72 झाडांची कत्तल केल्या अशें पळोवणे वेळार कळून आयलें. ह्या घडणुकेची म्हायती रान खात्याच्या अधिकाऱ्यांक दिली उपरांत अधिकाऱ्यांनी लेगीत त्या दोंगराची पळोवणी करून थंयच्या 2 कामगारां सयत कंत्राटदाराक तांची मशिनरी रान खात्यान ताब्यांत घेतली. हो उजो मुद्दाम कोणे तरी लायता आनी जमीन हडपपाची कामां करता अशें विरेश बोरकारान म्हणलां. दिवचल शारांतल्या रोलिंग मिल मुस्लिम वाडो वाठारांत सध्या कोयऱ्याची व्हड समस्या उप्रासल्या. रस्त्या कुशीक आनी लोकवस्ती लागीं कोयर कुसून वातावरण प्रदुशीत जालां. देखून रस्त्यान येवच करप्यांक नाक दामून धरचें पडटा. कोयर कुशिल्ल्यान जळारांय वाडल्यान रोगराय पातळपाची भिरांत लोकां मदीं पातळ्ळ्या. हे समस्ये कडेन कोणूच लक्ष दिनात देखून लोकांनी नाराजी उक्तायल्या. फाटलीं 5 वर्सां कुडका वाठारांत रस्तो जावचो अशी मागणी विशेष क्षमतेच्या मंगेश कुट्टीकारान केल्ली. पूण विरोधकांनी कांय कारणां खातीर हो रस्तो आडावन दवरिल्लो. सांतांद्रेचो आमदार विरेश बोरकारान हो विशय आतां प्राथमीक पावण्यार घेवन फुडल्या 10 दिसां भितर कुडका वाठारांत रस्तो उपलब्ध करून दिवपाचें उतर दिलां. मंगळारा ह्या रस्त्याच्या कामाचो शुभारंभ जालो. मातयेचो रस्तो आशिल्ल्यान ह्या रस्त्यान येवच करप्यांक त्रास जाता अशें मंगेश कुट्टीकारान ह्या वेळार सांगलें. वाडटे गरमेक लागून फाटल्या कांय दिसां सावन शीतपेयांक मागणी वाडल्या. कालोर सोंसून नजो जातकीच दर एकल्याची पावलां शीतपेयांचे गाडे आनी दुकानां कडेन वळपाक लागतात. दिवचले वाठारांत वचत थंय हें चित्र पळोवपाक मेळटा. हवामान बदलाक लागून फाटल्या 2 दिसां सावन उश्णतायेचें प्रमाण हिसपा भायर वाडलां. पर्यटन स्थळ म्हूण फामाद आशिल्ल्या मये तळ्याचेरूय सद्या शीतपेयांक खासा करून लिंबू सोडा प्रचंड मागणी आसा. गर्दी फुडें लिंबू सोडा करपी दुकानदारांक संवड लेगीत घेवपाक मेळना. ई चलना विशीं लोकांक सारकी म्हायती मेळ्ळ्या बगर ई चलन जारी करचे नात अशी म्हायती येरादारी मंत्री माविन गुदिनोन दिली. तशेंच जो मेरेन जाग्यार जाग्यार वेवस्थीत सायनेजीस लागनात आनी सगळे सारखे सिस्टमात बसना तो मेरेन ई चलन लोकांक लागू करचे ना अशेंय मंत्र्यान ह्या वेळार सांगलें.
फाटल्या 8 दीस सन फार्मा वर्कर्स युनियनाचे कामगार कंपनी भायर संपाचेर बसल्यात. रेव्होल्युशनरी गोवन्साच्या फुडाऱ्यांनी ह्या कामगारांची भेट घेवन तांच्यो समस्या आयकल्यो. ह्या कामगारांक कंपनीन ट्रान्सफर केल्यात अशें सांगलें. थोड्या दिसां उपरांत तांकां कंपनी विकली अशें सांगलें. जाल्यार 25 वर्सां ह्या कंपनी खातीर काम करून लेगीत ही कंपनी आमचे कडेन अशी कशी वागता अशें म्हणीत आमच्यो मागणी आयकून घेवन त्यो पुराय करच्यो ना जाल्यार कंपनी गोंया भायर व्हरची अशें म्हणीत कामगारांनी तिडक उक्तायली. मजगतीं 8 दीस जाले संप कोमेस जाल्या तरी थळाव्या आमदारान एकदां लेगीत थंय येवन कामगारांची विचारपूस करूंक नाशिल्ल्या कारणान लोकांनी तशेंच रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाच्या फुडाऱ्यांनी तिडक उक्तायल्या. कुर्टी खाणेपार पंचायतीचो सरपंच नावे तहसीलदारा आड 784 ह्या प्रमाण अविश्वास थाराव मंजूर जाला. 27 एप्रिलाक सरपंचा आड अविश्वास थाराव दाखल केल्लो. ते उपरांत सोमारा हो थाराव मंजूर जाला. आदलो सरपंच तहसीलदार पंचायतीच्या हेर वांगड्यांक विश्वासात घेनासतना मनाक मारीत तशी कामां करतालो. तेच प्रमाण हिशोबाचोय गुड्डिला सामा लेगीत ताणें केल्यात असो आरोप पंचायत वांगड्यांनी केला. गोयच्यो 25 महत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरा भितर. पळया टॉप 25 लायव्ह. कितें घडटा गोंयच्या आनी देशाच्या राजकारणात पळयात इनसायड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो महत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लायव्ह. गोंयच्या गांवांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोंयचो. गोमंतक टीव्ही प्रायम टायम लायव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचो आवाज. मंगळारा दनपारां बागा दर्यांत बंगालच्या सुभाष ह्या तरणाट्याची कूड उफेल्ल्या अवस्थेत सापडली. बागा वाठारांत तो दिसवड्याचें काम करतालो. हे प्रकरणाचो पंचनामा कळंगूट पुलिसांनी केलो आनी कूड फुडल्या तपासा खातीर हॉस्पिटलांत दाखल केल्या. मंगळारा दनपारां बागा दर्यांत बंगालच्या सुभाष ह्या तरणाट्याची कूड उफेल्ल्या अवस्थेत सापडली. बागा वाठारांत तो दिसवड्याचें काम करतालो. हे प्रकरणाचो पंचनामा कळंगूट पुलिसांनी केलो आनी कूड फुडल्या तपासा खातीर हॉस्पिटलांत दाखल केल्या. दर वर्सा प्रमाण अंदूय सोनसड्या वयल्या कोयराचेर ताडपत्री घालपाक सुरवात केल्या. पावस पडून सोनसड्या वयल्या कोयरांत चिखल जावन प्रदूशीत जाता. ताका लागून पावसा पयलींच गोंय घनकोयर वेवस्थापन मंडळान ह्या कामाक सुरवात केल्या. दर वर्सा ताडपत्री घालून कोयर धांपता पूण ह्या कोयराचो विलेवाट केन्ना लायतले काय असो प्रश्न थळाव्यांक उपरासला. मोपा विमानतळाचेर ब्लू कॅब टॅक्सी स्टँड चालीक लागल्या उपरांतूच पेडणेकारांचे टॅक्सी विशय सुटावो जातलो अशी माहिती येरादारी मंत्री माविन गुदिनो हांणी दिल्या.
पेडणेचे जे कांय वेंचीक टॅक्सीकार टॅक्सी आंदोलन करतात तांकां जाय ते प्रमाण आयत्या वेळार रोकडोच टॅक्सी स्टँड सरकार दिवपाक शकना अशें मंत्री माविन गुदिनोन स्पश्ट केलां. करंजाळे वाठारांत मंगळाराक गाडयेक अचकीत उजो लागलो. उजो लागिल्ल्यान पुराय गाडी लासून गोबर जाली. थळाव्या लोकांनी उजो पालोवपी दळाक कळीत केल्या उपरांत तांणी गाडयेक लागिल्लो उजो नियंत्रणांत हाडलो. मात नेमको उजो कसो लागलो हाचें फाटलें कारण स्पश्ट जावंक ना. करंजाळे वाठारांत मंगळाराक गाडयेक अचकीत उजो लागलो. उजो लागिल्ल्यान पुराय गाडी लासून गोबर जाली. थळाव्या लोकांनी उजो पालोवपी दळाक कळीत केल्या उपरांत तांणी गाडयेक लागिल्लो उजो नियंत्रणांत हाडलो. मात नेमको उजो कसो लागलो हाचें फाटलें कारण अजून स्पश्ट जावंक ना. फांतोडेंतल्या 6 म्हयन्यां परस चड वेळ सीसीटीव्ही कॅमेरा बंद पडिल्ल्यान अपघातांचें प्रमाण वाडपाक लागलां. तशेंच येरादारीची कोयणी लेगीत जावपाक लागल्या. देखून मडगांव नगरपालिकेचेर थळाव्या लोकांनी तिडक उक्तायल्या. येरादारी नियंत्रणाक हाडपाक लागून रस्त्याचेर घाल्ल्या सीसीटीव्ही कॅमेराचेर पुराय दुर्लक्ष केलां असो आरोप थळाव्यांनी नगरपालिकेचेर केला. देखून नगरपालिकेन बेगोबेग कारवाय करपाची मागणी लेगीत ह्या वेळार थळाव्यांनी केल्या. म्हादय वाचोवंक ना जाल्यार थंय आशिल्ल्या टायगर रिझर्वाचेर परिणाम जावं येताच. ते शिवाय सैमाचो व्हडा प्रमाणात इबाड जातलो अशें मत सेव म्हादय सेव गोवा फ्रंटाचे वांगडी हृदयनाथ शिरोडकार हांणी उक्तायलें. म्हादय संरक्षणा खातीर 20 मेक पणजे मिरामार सावन सांता मोनिका मेरेन ह्युमन चेन रॅली अशा आगळ्या वेगळ्या पद्दतीचें आंदोलन करपाचो निर्णय गोवा हेरिटेज एक्शन ग्रुप आनी सेव म्हादय सेव गोवा फ्रंट ह्या संघटनांनी केला. हाका राजकीय तशेंच बिगर सरकारी संघटनांनी तशेंच जागृत गोंयकारांनी तेंको दिवचो अशी मागणी शिरोडकारान ह्या वेळार केल्या. शिक्षण खात्यान विद्यार्थ्यांक वेळार रेनकोट तशेंच पाठ्यपुस्तकां दिवची. तेच प्रमाण पॅरा शिक्षकांक वेळार पगार दिवचो. माध्यान आहार दिवपी आप मजत गटाची बिलां वेळार फेडची अशी मागणी करपी निवेदन गोवा फॉरवर्ड पक्षाच्या शिष्टमंडळान सोमारा शिक्षण संचालक प्रसाद लोलयेकर हांची भेट घेवन तांकां दिले. वर्सान वर्स हे प्रश्न सुटावे जावच्या बदला तशेंच आडोवन उरतात. शिक्षण खात्याचे कारभार सद्याक सुशेगादीन चल्ला. ताका लागून ह्यो मागण्यो आमी निवेदन भेटोवन शिक्षण संचालनालया कडेन केल्यात अशी माहिती पक्षाचे सरचिटणीस मोहनदास लोलयेकर हांणी केली. दिल्लीचे आम आदमी पक्षाच्या फुडाऱ्याचेर फटीचे आरोप घालून एक्सायज स्कॅमाचो व्हड गाजोवाजो केलो खरो. मात
न्यायालयान भाजपान दाखल केल्ल्या याचिकेन कांयच सबळ पुरावे ना अशें म्हणलां. तशेंच दोगांय फुडाऱ्यांक जामीन दिल्या. न्यायालयान दिल्लो हो आदेश म्हळ्यार भाजपाक दिल्लो व्हड शॉक जावन आसा अशें आमदार वेंझीन म्हणलां. विरोधी पक्षांक काबार करपाक भाजप अशें नाका आशिल्ले आरोप घालून पक्षाचे आनी फुडाऱ्यांचे नांव पिड्ड्यार करपाचे कारस्थान करता असो आरोपूय वेंझीन ह्या वेळार केला. सोमारा फोंडे बाजाराच्या इमारती वयल्यान एक मनीस उडी मारपाचो प्रयत्न करतालो. त्या वेळार लोकांनी हो प्रसंग पळोवन पुलिसांक कळीत केले. पुलीस हवालदार बिंदेश मार्दोळकार आनी अब्दुल सत्तर आगा हाणें त्या मनशाक खूब समजावपाचो यत्न केलो, पूण तरी लेगीत ह्या मनशान सकयल उडी मारपाचो हट्ट सोडलो ना. ताका खूब विनवणी करून लेगीत जेन्ना तो मनीस कसोच आयकना जालो तेन्नाच अचानक ताची नदर चुकोवन पुलिसांनी शेवटाक धांव मारून ताका धरलो. मणिपुरांत क्रिस्तांवाच्यो चर्ची जाळून उडोवप तशेंच क्रिस्ती धर्माच्या लोकांक त्रास करपाचें हिंसक वातावरण आसतना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह मात बिंदास कर्नाटकाच्या विधानसभा वेंचणुकेच्या प्रचाराक भुल्ल जाल्यात. हाच्या वयल्यान तांकां देशाच्या नागरिकांचे आनी तांच्या सुरक्षिततायेचे कांयच पडिल्लें ना हें कळटा. फुडारांत अशा प्रकारच्यो आनी धार्मीक वाद चिरून घालपी घडणुको जाल्यार ताका सरकार पुरायपणान जबाबदार आसतलो अशें फादर एर्मिटो रिबेलो हांणी म्हणलां. फोंड्या ढवळे वाठारांत भंगार अड्ड्याक लागिल्ल्या उज्या उपरांत हो भंगाराचो धंदो नियमीत करपाची मागणी भंगार अड्ड्याच्या धन्यांनी केल्या. जर हे भंगार अड्डे नियमीत जाले जाल्यार अशा तरेच्यो घडणुको बंद जातल्यो आनी बेकायदेशीर गजाली नियंत्रणांत येतल्यो. गोंयांत बरेचशे बेकायदेशीर भंगार अड्डे चलतात पूण तांकां सरकारूच जबाबदार. जर भंगार अड्डे नियमीत केल्ले जाल्यार बेकायदेशीर भंगार अड्डे आसात ते आपशीत बंद पडटले. ऑल गोवा रिसायकलिंग डीलर्स असोसिएशनान मागल्या. हाच्या आदी प्रमोद सावंत सरकारान भंगार अड्डे नियमीत करपाचें आश्वासन बजेटांत दिल्लें आनी 700 धन्यांनी हे खातीर नोंदणी लेगीत केल्ली. तातूंतले फक्त 382 धनी शॉर्टलिस्ट केल्ले. सांत आंद्रेचो आमदार विरेश बोरकारान पोतार जुवारेचो रस्तो बांदपाच्या कामाचो शुभारंभ केलो. फाटलीं 10 ते 12 वर्सां जालीं ह्या रस्त्याचें काम जावंक नाशिल्लें. आठवड्या भितर हो रस्तो बांदून पुराय जावपाचो आसा. तशेंच पावसा पयलीं रस्त्याचें काम पुराय जातलें. हॉट मिक्सिंग करून ह्या रस्त्याक नवें स्वरूप मेळटलें. निवडून येवच्या आदीं ह्या वाठारांत प्रचाराक भोंवता आसतना हो रस्तो बांदपाचें आपणें आश्वासन दिल्लें तें पुराय करपाचो वेळ आयलो अशें विरेश बोरकारान ह्या वेळार सांगलें. दर्यांत न्हावपाक सगळ्या लोकांक आवडटा.
एप्रिल आणि मे म्हयन्यांत गोंयांतले चडशे घराबे दर्याचेर न्हावपा खातीर खासा येतात. न्हावळे, खरूस, कातीचे रोग जायत जाल्यार दर्याचें उदक न्हावपाक जाय अशी पयलींच्या जाणट्या लोकांची परंपरा आशिल्ली. ती परंपरा अजून मेरेन गोंयांत चलत आयिल्ली आमकां पळोवपाक मेळटा. गोंयांत सध्या लग्नाचो सीझन चालू आसा. वचत थंय लग्नाचे मंडप घाल्ले दिश्टी पडटा. गांवगिऱ्या वाठारांत लग्ना वेळार ओवी गावपाची एक आगळी वेगळी परंपरा आमकां पळोवपाक मेळटा. दिवो लायत सावन लग्न जाय मेरेन वेगवेगळ्यो होवयो गावपाची परंपरा पयलीं सावन चलत आयल्या. कर्नाटक विधानसभा वेंचणुकेचो प्रचार सोमारा सोंपलो. कर्नाटक विधानसभेच्या 224 जाग्यां खातीर बुधवारा 10 तारखेर मतदान जातलें. फाटल्या कांय दिसां सावन भाजप, काँग्रेस आनी जनता दल ह्या तिनूय पक्षांनी कर्नाटकांत नेटान प्रचार केलो. भाजपा कडल्यान प्रधानमंत्री मोदी, गृहमंत्री अमित शाह, अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन ह्या राष्ट्रीय फुडाऱ्यांनी कर्नाटकांत वचून प्रचार केलो. तशेंच गोंयचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आनी भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे धरून सिद्धार्थ कुंकळकार, संकल्प आमोणकार आनी हेरांनी कर्नाटकांत वचून प्रचार केल्लो. दरेका वेंचणुके उपरांत सरकार बदलपाचो फाटल्या 38 वर्सांचो इतिहास बदलून सेगीत दुसऱ्या वर्सा सत्ता राखपाचो भाजपाचो यत्न आसा. जाल्यार भाजपा कडल्यान सत्ता ओडून हाडपाच्या हेतान काँग्रेसीन वावर केला. गोंयांतल्यो ताज्यो आनी म्हत्वाच्यो खबरो गोमंतक टीव्हीच्या फर्स्ट बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 8 वरांचेर लायव्ह. गोंयच्या मुखेल शारांच्यो खबरो पळयात 10 AM बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 10 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपारच्या 3 पळयात गोमंतक टीव्हीचे खाशेले खबरां बुलेटिन 3 PM बुलेटिन लायव्ह. नव्यो खबरो, नवो विचार पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचे प्रजेचो आवाज. गोंयच्यो 25 म्हत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरां भितर पळयात टॉप 25 लायव्ह. कितें घडटा गोंयच्या आनी देशाच्या राजकारणात पळयात इनसायड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो म्हत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लायव्ह. गोंयच्या गांवांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोंयचो. गोमंतक टीव्ही प्रायम टायम लायव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचे प्रजेचो आवाज.
गोंयांतल्यो ताज्यो आनी म्हत्वाच्यो खबरो गोमंतक टीव्हीच्या फर्स्ट बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 8 वरांचेर लायव्ह. गोंयच्या मुखेल शारांच्यो खबरो पळया 10 AM बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 10 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपारच्या 3 पळयात गोमंतक टीव्हीचे खाशेले खबरां बुलेटिन 3 PM बुलेटिन लायव्ह. नव्यो खबरो नवो विचार पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचे प्रजेचो आवाज. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज. सोंपयतना आमी सांगलेलें स्वामी जेजूचे प्रेशीत वो लागशिले शीस तो गेल्या उपरांत आख्ख्या संवसाराक भोंवलेत आनी ताजो धर्म परगटलो, ताजी शिकवण परगटली. एकलो तांतलो सांगला हांवें भारतांत आयलो भाग्यवंत तोमे वो तोमास आनी केरळा ताणें आपलें स्थान गेलें आनी थंयसर ताणें क्रिस्तांवपणाचें बी रोयलें आनी आतां थंयसर क्रिस्तांवपणाचें झाड मजबूत जालां. फुलतें क्रिस्तांवपण थंयसर आसा. ओ भाग्यवंत तोमास, ओ भाग्यवंत तोमे. दुसरो भाग्यवंत बार्तोलोमेव होय म्हणटात भारतांत आयलो आनी ताजें मुनियारपण तितलें विशाल न्हय. ताजें मुनियारपण सुरू जालें वो मुनियारपण ताजें 2 वाठारां मदें आसलें. कोंकण किनारेर आपलें मुनियारपण ताणें चलयलें. कल्याण ह्या भारतांत आपलें मुनियारपण ताणें केलें. आतां कल्याण 2 नगरां आसात. ह्या कोंकण किनारेर 2 नगरां आसात जांचें नांव कल्याण एक मुंबय आनी दुसरें कर्नाटकांत आमी ताका म्हणटा कल्याणपूर. आनी ह्या दोनूय वाठारां मदें भाग्यवंत बार्तोलोमेव आयलो, गेलो, भोंवलो, प्रचार केलो, शीस केले, क्रिस्तांवपण रोयलें. आनी म्हाका दुबावूच ना, जायते जे क्रिस्तांव गोंयां आसलेलेत पुर्तुगेज येवच्या आदीं
चड न्हय पूण आसलेलेच MP बागयोंत बार्तोलोमेवान गालेंच. म्हणटच बागयोंत बार्तोलोमेव गोंयांय आयला. गोवापुरी गोंय शार हें ताणें माडोयलां आनी थंयसर क्रिस्तांवपणाचें बी ह्या बागयोंतान रोयलां. म्हणटच ह्या दोगांची आमी खबर केल्या. कित्याक हे दोगूय आमकां लागतात देखून. उरलेल्यांचें करिना. ते जरूय तर ते क्रिस्तांवपणांक लागतात. उरलेल्या क्रिस्तांवपणाचेर तांचो व्हडलो प्रभाव आसा. बागयोंत पेद्र आसा, उरलेले आसात. हाचो प्रभाव क्रिस्ती धर्माचेर व्हडलो. पूण भारतांत येवंक ना म्हणून तांचूय हांव खबर करिना. आतां म्हणटात हे 12 प्रेशीत जोडी मोडी गेले. जेजूची शिकवण तांणी पसरायली आनी हे शिकवणेचो आप्रोस आमकां ह्या प्रेशितांच्या भावार्थाचे उच्चारणेन आमकां मेळटा. जरी तर आमी प्रेशितांची भावार्थाची उच्चारणी म्हणटात ती ह्या प्रेशितांनी घडोवन हाडूंक ना. हेरांनी बरयल्या. पूण तरी पूण ह्या 12 स्वामी जेजूच्या धर्मदुतांच्या मार्गदर्शनान ही भावार्थाची उच्चारणी जाका म्हणटा प्रेशितांची व धर्मदुतांची उच्चारणी आमकां लाभल्या. हांव ती वाचना. आतां मूळ भास खंयची ती हांव नकळो. म्हाका दिसता मूळ भास जावंक जाय हिब्रू ऑर ग्रीक. पूण आमकां आमचे भाशेन ताचो अणकार आसा, भाशांतर आसा. हें भाशांतर हांव वाचतां. दर एका आयताराच्या मिसार आनी जेन्ना व्हडले संभ्रम आसात तेन्ना ही भावार्थाची उच्चारणी आमी करता. हांव वाचतां. सत मानता देवाक, सर पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुत्राक आमच्या सोमयाक. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ संभवलो, आंकवार मुरयेंतावन जल्मलो. पोंस पिलाता खाल ताणें कोश्ट सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निखिपिलो. तो मेल्ल्या मोदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गार चडलो. सर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला. थंय थावन जिव्यान मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भोगतांचो एकचार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, साशणाचें जिवीत. आमेन. ही भावार्थाची उच्चारणी आमी कुडक्यान कुडको आमी पळोवया. आमी ताचेर नियाळ करुया, समजणी घेवया, आमच्या मनान घडोवया, आमच्या काळजांत देंवोवया आनी आमच्या जिवितांत वेव्हारांत आमी घालूंक आमी प्रयत्न करुया. ही भावार्थाची उच्चारणी आमच्या जिविताचो आप्रोस तर आमी तर करीत. ही भावार्थाची उच्चारणी आमच्या आड मास तर आमी तर करीत. आमच्यान म्हणूंक जाता जेजूचें काळीज आमचें काळीज, जेजूचें मन आमचें मन, जेजूचें जिवीत आमचें जिवीत जालां म्हूण.
हें करूंक आमी प्रयत्न करया. नमस्कार, हांव डॉक्टर पंकज अरविंद सायनेकर. फाटली 14 वर्सां योग प्रॅक्टीस करता. आज आमी पळोवया वक्रासन आणि अर्धमत्स्येंद्रासन कशें करप आणि ताजे फायदे. वक्रासन आणि अर्धमत्स्येंद्रासन ही जी आसनां आसात तितून आपल्या फाटीच्या कण्याक आणि त्याच बरोबर पोटाचेर खूब प्रेशर पडल्या कारणान ह्या रिजनाचे आरोग्य जे आसा ते सुधारता. आपल्या थायजाक आपल्या मांडीन आपल्या पोटाचेर प्रेशर पडल्या कारणान आपले सबंद इंटेस्टायन किंवा स्मॉल इंटेस्टायन, लार्ज इंटेस्टायन, आपले स्टमक हेंची जी वर्किंग कॅपॅसिटी जी आसा ती सुधारता. आपलो फाटीचो कणो ताणलो गेलो आणि ट्विस्ट केल्या गेल्या कारणान तेजे आरोग्य जे आसा ते सुधारता. तर पळोवया वक्रासन. वक्रासन करतना आमकां दंड स्थितीन बसपाक जाय, जितून दोनूय पाय सरळ, पावलां एकामेकांक तेकलेली आणि पायाची बोटां आकाशा कडेन पॉइंट केल्ली आसतली. दोनूय हात आपल्या सायडीन अगदी अलगद रितीन दवरून आता उजवो पाय फोल्ड करून घेवप. जाता तितको उजवो पाऊल आपल्या शरिरा लगत हाडपाक प्रयत्न करप. आपलो उजवो गुडघो, आपले उजवे ढोपर जे आसा ते वयल्या वटेन पॉइंट केले वयतले. आपल्या उजव्या हाताचो सपोर्ट घेवन दावो हात उजव्या पायाक क्रॉस करून घेवप आणि शक्य जाता तितको उजवो पाय प्रेस करपाचो प्रयत्न करप. नजर जी आसा ती उजव्या सायडींतल्यान फाटल्या वाटेन व्हरपाक प्रयत्न करप. साधारणपणे 15 ते 30 सेकंद रावन सावकाश डी रोटेट करप. आपलो हात पूर्व स्थितीर हाडप, पाय जो आसा तो पूर्व स्थितीर हाडप आणि हीच स्थिती दुसऱ्या सायडीच्यान म्हणजे डाव्या पायान करप. आता पळोवया अर्धमत्स्येंद्रासन. अर्धमत्स्येंद्रासन करताना सुरवातीक दंड स्थिती, जितून दोन्ही पाय सरळ, दोन्ही पावलां एकामेकांक तेकलेली आणि पायाची बोटां आकाशाकडे पॉइंट केल्ली. दोन्ही हात आपल्या सायडीक अलगद रितीन दवरलेले. अर्धमत्स्येंद्रासन करताना सुरवातीक उजवो पाय फोल्ड करप. उजवे पाऊल डाव्या पायाक क्रॉस करून घेवप. आता दावो पाय जो आसा तो फोल्ड करून दावो पाऊल आपल्या उजव्या बटकाकडे हाडप. उजवे पाऊल, उजवे ढोपर जे आसा ते आकाशाकडे पॉइंट केलेले वयतले. उजव्या हाताचो सपोर्ट घेवन दावो हात उजव्या पायाक ट्विस्ट करून घेवप. हितून जर हात फुल ट्विस्ट जायना जाल्यार हाताची मुद्रा करून अशा पद्धतीन दवरूं येता. ना जाल्यार दाव्या धोपराक घट धरपाचो प्रयत्न करप आणि नजर जी आसा ती उजव्या वाटेन वळोवन जाता तितकी फाटल्यान घेवपाक प्रयत्न करप. साधारणपणे 15 ते 30 सेकंद ह्या आसनान रावन दोन्ही हात सोडून घेवप. दावो पाय जो फोल्ड केला तो स्ट्रेच करप. उजवे पाऊल पहिल्या स्थितीन घेवप आणि उजवो पाय स्ट्रेच करून घेवप. पूर्व स्थिती. हेच आसन दुसऱ्या पायान म्हणजे डाव्या पायान स्टार्ट करप. दावो पाय फोल्ड करप. डावे पाऊल उजव्या पायाक ट्विस्ट करून घेवप. त्यानंतर उजवो पाय फोल्ड करप. दावो पाय उबो असल्या कारणान दाव्या हाताचो सपोर्ट फाटल्या वाटेन. उजवो हात दाव्या पायाक ट्विस्ट करून घेवप आणि नजर जी आसा ती दाव्या सायडींतल्यान फाटल्या वाटेन वळोवन घेवप. साधारणपणे 15 ते 30 सेकंद ह्या आसनान रावन आसन स्थिती सोडप. आसन स्थिती सोडताना फर्स्ट डी रोटेट, त्यानंतर हात सोडून घेवप. जो उजवो पाय फोल्ड केला तो स्ट्रेट करप. दावे पाऊल पूर्व स्थितीन हाडप
आणि पाय जो असा तो स्ट्रेट करून घेवप. आता आमी पळोवयात अर्धमत्स्येंद्र आसनाचे फायदे. अर्धमत्स्येंद्र आसन करताना आपल्या पोटार खूप ताण येयल्या कारणान आपल्या पोटांतले मसल्स जे आसात किंवा पोटाचे अवयव जे आसात त्यांचे हेल्थ जे आसा ते सुधारता. स्टमक, स्मॉल इंटेस्टायन, लार्ज इंटेस्टायन, त्याचबरोबर पँक्रियाज हेजेर मांडीचो दाब येयल्या कारणान तेजे योग्य ते सिक्रिशन, तेज्या ग्लँड्सचे सिक्रिशन योग्य प्रमाणात जाता. त्याचबरोबर फाटीचो कणो एकतर स्ट्रेच जाता आणि त्याचबरोबर ट्विस्टिंग गावल्या कारणान तेजे फाटीचे हेल्थ जे आसा ते सुधारता. जर फाटदुखी किंवा कंबर दुखी जर आसात तर ह्या आसनान ती कमी जावपाक खूप मदत जाता. आता पळोवया वक्रासन डाव्या सायडीन. ह्या डाव्या सायडीन वक्रासन करताना डावो पाय जो आसा तो फोल्ड करून घेवप, डावो गुडघो जाता तितको वयल्या वाटेन आसतलो आणि डावे पाऊल शक्य जाता तितके भितरल्या वाटेन खेचून घेवप. डाव्या हाताचो सपोर्ट फाटल्यान दवरून ट्विस्ट करप स्वताक आणि उजवो हात डाव्या पायाक ट्विस्ट करून घेवप. डाव्या पावलाक घट धरपाचो प्रयत्न करप आणि नजर जी आसा ती डाव्या सायडीन वळोवन फाटल्या वाटेन पळोवपाक ट्राय करप. साधारणपणे 15 ते 30 सेकंद राहून आसन स्थिती सोडप. तितून पहिली डी रोटेट, त्यानंतर एक एक हात सावकाश सोडप आणि पाय सोडून घेऊन रिलॅक्स.
विपरीत होत आहे. माझा फूल हिरतावे, माझा फूल हिरतावे, हा दैवयोग, हा दैवते कुणाला काटा, ऋते कुणाला काटा, ऋते कुणाला. हा स्नेह वंचना की काहीचा कळेना, हा स्नेह वंचना की काहीचा कळेना. आयुष्य ओघळोनी, आयुष्य ओघळोनी, मी रिक्तहस्त आहे. ऋते कुणाला काटा, ऋते कुणाला काटा, ऋते कुणाला. आक्रंदतात कोणी, आक्रंदतात कोणी, माझं फूल हिरतावे, माझं फूल हिरतावे, हा दैवयोग, हा ऋते कुणाला काटा, ऋते कुणाला काटा, ऋते कुणाला काटा, ऋते कुणाला. गोंयच्यो 25 म्हत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरा भितर. पळयात टॉप 25 लायव्ह. कितें घडटा गोंयच्या आनी देशाच्या राजकारणात पळयात इनसायड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो म्हत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लायव्ह. गोंयच्या गांवांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोंयचो. गोमंतक टीव्ही प्रायम टायम लायव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचो आवाज. गोंयांतल्यो ताज्यो आनी म्हत्वाच्यो खबरो गोमंतक टीव्हीच्या फर्स्ट बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 8 वरांचेर लायव्ह. गोंयच्या मुखेल शारांच्यो खबरो पळयात 10 AM बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 10 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपारच्या 3 पळयात गोमंतक टीव्हीचे खाशेले खबरां बुलेटिन 3 PM बुलेटिन लायव्ह. नव्यो खबरो नवो विचार पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचो आवाज. या दर्याक पळयतगीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज. नमस्कार. परत एकदा तुमचं सगळ्यांचं येवकार तुमच्या म्हज्या आनी आमच्या अशा ह्या आवडीच्या कार्यावळीन जेचें नांव जावन आसा सोबीत काय. हांव समीक्षा कर्मकर हरजी, तुमचे मेकअप एक्सपर्ट, तुमच्या संगाता आनी गोमंतक टीव्ही संगाताक आयज घेवन येयला एक मॉडेल. जशें हांवें तुमकां लास्ट एपिसोडान प्रॉमीस केल्लें की आमी नेक्स्ट एपिसोडान एक डेमो दाखयतली फॉर शुअर. तर आमचे बरोबर आयज आसा उशा, करेक्ट?
तर उषाचेर हांव तुमकां बेसीक मेकअप करपाक शिकयतलें. जे कोण नवीन बिगनर्स आसा, जे मेकअप आत्ताच शिकता आनी तांकां खबर ना की बेसीक स्टेप्स कशे घेवप मेकअपान, तर हांव तुमकां आयज तें शिकयतलें. तर लक्ष दिवन पळयात आनी सजमून घेयात. जशें हांवें तुमकां सांगलां की मेकअपा पयलीं थोडे स्टेप्स आसता जे तुमी करपाक जाय, जशें स्कीन रुटीन. तर मेकअप करच्या पयलीं सदांच आपलो फेस वॉश, जसो आपली स्कीन आसा त्या प्रमाणे फेस वॉश तुमकां हांवें सांगलेलें आसा. सो आपलो फेस स्वच्छ धुवून घेवप ल्यूक वॉर्म वॉटरान. गरम उदक यूज करप ना फेसाचेर, ल्यूक वॉर्म किंवा मातशें थंड उदक. ते जालें की गरमेचे दीस आसा तर स्क्रब डेफिनेटली गरजेचें आसा ह्या दिसांनी. तर मग मागीर स्क्रब करप फेस, आनी फेस स्क्रब जालो की मॉइश्चरायझर लावप तुमच्या स्किनीचे प्रमाणे. जसो हांवें उशाक ऑलरेडी ताजो फेस हांवें मॉइश्चरायज करून दवरिल्लो आसा आनी ताजी स्कीन मातशी ड्रायर कॉम्बिनेशन सायडीचेर आसा, तर ताका हांवें ऑलरेडी मॉइश्चरायझर लायिल्लो आसा. मॉइश्चरायझर लावन नेक्स्ट स्टेप म्हणजे प्रायमर लावप. प्रायमर एक इम्पॉर्टंट प्रोडक्ट आसा मेकअपान, कित्याक प्रायमर सदांच स्किनीच्या आनी जो आमी मेकअप करतली ताज्या मदीं एक कवच कसो आसता जो आमच्या स्किनीक प्रोटेक्ट करता, कवर करता, चड हार्श न जावपाक किंवा मेकअप एकदम मेकअपाचो वायट परिणाम स्किनीचेर न जावपा खातीर आमी प्रायमर यूज करता. आनी प्रायमर आनीक सुद्दां म्हत्वाचो ह्या गरजे खातीर आसा कित्याक प्रायमर लायलो की आमचे जे स्वेट आसता ते खूब कमी जाता, कमी प्रमाणान जाता किंवा आमची स्कीन बॅलन्स उरता जेन्ना तुमी तेजेर बाकीचो मेकअप करतली. तर प्रायमर सुद्दां एक म्हत्वाचो प्रोडक्ट आसा मेकअपान आनी प्रायमर सुद्दां आपल्या स्कीन पळोवन चूज करपा जाय कित्याक प्रायमर सुद्दां खूब तरेचो आसता. तर आमी ताका आतां लायतली प्रायमर जो एक जेल बेस्ड प्रोडक्ट आसा. जशें हांवें तुमकां सांगलां जर जे बिगनर्स आसा तांकां ब्रश यूज करपाक प्रॉब्लम जाता जर तांच्यांनी आपले बोटां किंवा फिंगर्स यूज करूं शकता. पण इतलें लक्षांत दवरा जेन्ना तुमी दुसऱ्या कोणाचेर मेकअप करता किंवा स्वताचेर सुद्दां करता तेन्ना आपलो हात स्वच्छ धुवन घेवपाक जाय. जशें हांव म्हज्या क्लायंटांक जेन्ना यूज करता तेन्ना इदर सॅनिटायज करता किंवा म्हजे हात धुल्ले आसता, तशेंच तुमी सुद्दां हात धुवन घेवपाक जाय कित्याक तुमी प्रोडक्ट हातान यूज करतली किंवा फिंगर यूज करतली दुसऱ्याच्या स्किनीचेर, सर ताचें मातशें लक्ष दवरपाक जाय. इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. तर आमी आतां उशाक प्रायमर लायतली. प्रायमर सुद्दां तुमी असो डू नॉट, जशें हांवें तुमकां सांगलां खंयचोय प्रोडक्ट मिनिमम यूज करप आनी तो स्प्रेड करप ना चड कित्याक आमी तो प्लेस करता. सो डॉट वायज तो प्लेस करप स्पेशली अंडर आय आनी सदांच याद दवरा की आय लीड दोळ्यांचे वयर सुद्दां प्रायमर लावप आनी प्रायमर जेंटली स्प्रेड करप कित्याक तुमची स्कीन इवन आउट जातली. जशें हांवें तुमकां सांगलां की प्रत्येक प्रोडक्ट लायलो न्ही की थोडो टायम दियात तो सेटल जावपाक. थोडे प्रोडक्ट रोखडे सेटल जाता स्किनीन, डिपेंड की तुमी कसलो प्रोडक्ट यूज करता. जसो हो जेल बेस्ड प्रोडक्ट हो रोखडो सेटल जालो पळय ताजे स्किनीन. अदरवायज मातसो टायम दिया, लायक थोडे सेकंड 5 to 10 सेकंड. तर आमी ऑलरेडी मॉइश्चरायज आनी प्रायमर लायिल्लो आसा उशाक. आतां आमचें नेक्स्ट स्टेप की ताजी स्कीन पळोवप ताका कितें ताजी अनइवन आसा, पिगमेंटेशन आसा, कितें आसा. म्हाका दिसता ताजें मातशें हांगा इल्लें पिगमेंटेशन आसा, मातशें डिसकलरेशन आसा. तर तें तुमकां जाय जाल्यार तुमी कवर अप करपाचें वीथ कन्सिलर. जशें हांवें तुमकां सांगलां जर चड गरज ना कवर करपाची जाल्यार आनी तुमकां दिसता इट इज मोर तर तुमी कलर करेक्टर यूज करचो पडटलो. जसो हांवें तुमकां सांगलां की कलर करेक्टर इज व्हेरी हेवी प्रोडक्ट आनी जर इट इज टू मच जाल्यार तुमकां कलर करेक्टर. सो म्हाका दिसता हांगा ताका आमी मातसो कन्सिलर यूज करून पळोवया आनी कलर करेक्टरूय पळोवया जाय जाल्यार. ओके, सो आतां हांव ताजेर कन्सिलर यूज करतलें. सो म्हाका दिसता हांव ताजेर कलर करेक्टर मातसो यूज करतलें कित्याक तो मातसो डार्क आसा तेजे हे एरियाज. सो लेट्स यूज कलर करेक्टर आनी हांव ऑरेंज कलर करेक्टर यूज करता मातसो. व्हेरी लायटली यूज करप, ताका चड गरज ना. हो सारको बेसीक मेकअप आसा जो हांव तुमकां दाखयता. जो नवीन जो मेकअप कोण शिकता आनी शिकूंक सोदता तांच्या खातीर. आनी ताजे मातशें अंडर आय मातशें चड ना ताका पण आसा ताजे अंडर आय. सो आमी थंय मातसो कन्सिलर यूज करूया. पण जेन्ना आमी कलर करेक्टर लायला तो आतां कवर करपाक जाय. सो डेफिनेटली
आमी ताजेर मातशें आमी कन्सिलिंग करतली लायट कलरान. तुमकां हांवें सांगलां की ब्युटी ब्लेंडर हो यूज करपाक जाय जेन्ना आमी खंयचोय प्रोडक्ट स्किनीचेर ब्लेंड करतली किंवा प्लेस करतली. जर तुमी कम्फर्टेबल आसा तुमच्या बोटान यूज करपाक प्रोडक्ट जाल्यार डेफिनेटली यूज करा, पण ब्युटी ब्लेंडर इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. ताच्या मागीर आमी मातशें ताजे आयज कन्सील करया, चड गरज ना. प्लेस द प्रोडक्ट सारको दोळ्याच्या सकयल प्लेस करा आनी पळया. जशें हांवें तुमकां सांगलां की प्रोडक्ट क्लोज टू द स्कीन घेया, पण तुमकां दिसता जर तो प्रोडक्ट त्या स्किनीचेर खूब लायट जातलो जाल्यार तुमी मातसो हेवी प्रोडक्टूय यूज करूं शकता, पण तो मागीर फावंडेशनान डेफिनेटली सारको हायड करपाक जाय, नाल्यार दोळे एकदम अशे वायट दिसपाक जायना अंडर आय. आणि कन्सिलर दोळ्याच्या सकयलच न्हय तर दोळ्याच्या वयरूय यूज करपाक जाय, कित्याक केन्ना केन्ना आमचे लिड्सूय मातशे डार्क जाल्ले आसता किंवा मातशे पिगमेंटेशन आसता, कलर डिस्कलरेशन आसता. सो कन्सिलर वयर आनी सकयल दोनूय प्लेसीचेर लावपाक जाय आनी सारको प्लेस करपाक जाय. एकदां आमकां दिसता की कन्सिलर एकदम ब्रायट जाता, एकदम लायट जाता, एकदम हेवी. कित्याक हांवें तुमकां आतां सांगलां जर आमकां थोडे प्लेसीचेर मातसो हेवी कन्सिलर यूज करपाक जाय जाल्यार करपाक जाय, आनी तुमकां खंय दिसता मातसो लायट यूज करपाक जाय जाल्यार तुमी डेफिनेटली तुमच्या स्किनीच्या क्लोज कलराक कन्सिलर यूज करूं शकता. जशें तुमी पळयलां की आमी कन्सिलर ऑलरेडी प्लेस केल्लो आसा. दोळे मातशे ओपन करूशा, क्लोज कर. तुमकां एकदम दिसत की एरिया मातशी ब्रायट जाल्ली आसा आनी ही एरिया मातशी ब्रायट बिकॉज आमी ती कवर केल्या तेजी एरिया. खूब कवर करूंक ना, इन अ लायटर वे आमी कवर केला बिकॉज आमी एकदम हेवी मेकअप करिना हांगा. आमी डेली जो तुमी मेकअप करूं शकता आमी तसो मेकअप आयज दाखयता तुमकां. तो जालो की डेफिनेटली तुमकां सांगला फावंडेशन वीच इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. आनी फावंडेशन जेन्ना आमी यूज करता परत चॅक करून पळोवपाचो. जशें हांवें तुमकां सांगलां चीन टू युअर नॅक शेड चॅक करप. तुमी जाय जाल्यार ब्रायटर एक शेड घेवं शकता, एक शेड लायटर घेवं शकता, एक शेड डार्क घेवं शकता. डिपेंड्स तुमकां कितें यूज करपाक जाय तुमच्या फेसार. इट्स इंडिविज्युअल चॉयस आसता आपली की आपल्याक फेस आपलो कितलो ब्रायट किंवा मातसो टोन डावन दाखोवपाक जाय किंवा एक्झॅक्टली तुमचो जो स्कीन टोन आसा तो कलर सुद्दां तुमी वापरूं शकता. हांवें एक शेड उशा खातीर चूज केला. एप्लाय करुया आतां आमी फावंडेशन एप्लाय करतना तुमी डायरेक्ट ब्युटी ब्लेंडरान सुद्दां यूज करूं शकता, लावू शकता, नाजाल्यार तुमी पयलीं प्रोडक्ट प्लेस करूं शकता. लायक यू कॅन प्लेस इट लायक दीस फॉर द बिगिनर्स. लेट्स एक सायड करून पळोवया उशाची कशी दिसता ती. सो जेन्ना आमी फावंडेशन लायता हांवें तुमकां सांगलां की रब करूं नाका. वी आर प्लेसिंग द प्रोडक्ट. सो प्लेस इट नायसली सगळे कडेन. प्लेस द प्रोडक्ट नायसली आनी सदांच याद दवरा की जितली प्लेस तुमचे स्कीन विजिबल आहा किंवा एक्सपोज जाता तितली प्लेस आमी कवर करपाक जाय फावंडेशनान. ते मागीर कान जावं नॅक जावं, कित्याक थोडेशे लोक आसता जे नॅक विसरूनच वता, फक्त फेसूच कवर अप करता. देन इट लुक्स व्हेरी वियर्ड आनी मॅसी, कित्याक एक शेड हांगा दिसता, एक शेड नॅक दिसता. सो मातशें तुमी प्लीज ब्लेंड करतना फूल प्लेस ब्लेंड करा जितकी विजिबल आहा तितली. याद दवरा की आमी कन्सिलर लायला तो पण कवर जावंक जाय. सो कवर इट नायसली. तुमी डिफरन्स ऑलरेडी पळयतली कितलो डिफरन्स जालो ताच्या स्किनीचेर ह्या सायडीन आनी हांगा. नोज स्पेशली ही नोज एरिया आनी आमी खंय खंय कलर करेक्टर यूज केला ती एरिया सारकी कवर अप करा. सो कांयच विजिबल दिसपाक जायना अननेसेसरिली. अशें फेस टर्न करूशा. थँक्यू.
फोरहेड आणि हेअरलायन सारकी कवर करा. खंयच डिफरन्स दिसपाक जायना. आणि जशें हांवें सांगलें की नेकूय कवर करपाक जाय. पळयलें आसतलें की कितलो डिफरन्स जालो एक प्रायमर आनी फावंडेशन यूज करून. तो एक मातसो फ्लॉलेस लूक आयलो ताज्या स्किनीचेर. तुमी चिंतता आसतलें हांवें टिश्यू कित्याक लायला. ही एक आनी गरजेची गजाल. जेन्ना मेकअप करता तुमी ऑलरेडी ड्रेसअप जाल्ले आसा किंवा क्लायंटाचेर मेकअप करता सदांच टिश्यू पेपर घालप, कित्याक प्रॉडक्ट कपड्यांचेर येवपाक जायना म्हणून. तुमी सुद्दां स्वताचेर करतना ड्रेसअप जावन जर करता जाल्यार डेफिनेटली टिश्यू लावप इट इज व्हेरी प्रोफेशनल. एक गोष्ट याद राव, मेकअपान ब्लेंडिंग हे वर्ड खूब म्हत्वाचें आसा. ब्लेंड एंड ब्लेंड. पयलीं हांवें तुमकां सांगलां की ब्लेंड करप खूब गरजेचें. जर तुमी सारकें ब्लेंड करूं ना जाल्यार प्रोडक्ट खूब केकी दिसतलो, अनइवन दिसतलो, जें आमकां नाका. सो बेस हांवें तुमकां सांगलां खूब गरजेचो. जर तुमचो बेस सारको ना न्ही तुमचो मेकअप एकदम आनी अजिबात बरो दिसचो ना. तर आयच्या आमी एपिसोडान कितें शिकली की बेस कसो करप. बेस जो मेकअपान खूब म्हत्वाचो आसा. कित्याक एक स्कीन जेन्ना हांव सुद्दां एक क्लायंटाची स्कीन अटेंड करता किंवा आतां उशाच हांगा बसला ताजी स्कीन अंडरस्टँड करून ताजेर रायट टोन यूज करप हो खूब गरजेचो. हांव तुमचे कडेन इतलें मागता की आयच्या एपिसोडान आमी शिकली की बेस कसो करप. आनी बेस हो मेकअपाचो सगळ्यान पयली स्टेप आनी सगळ्यान इम्पॉर्टंट स्टेप. कित्याक तेच्या मागीर जर तुमी फूल मेकअप करतली न्हय तो डेफिनेटली एकदम सुरेख आनी बरो दिसतलो. आयज आमी बेस करपाक शिकली तर आमी फुडल्या एपिसोडान शिकतली की बाकीचो मेकअप कसो करप. कित्याक जर बेस सारकी ना जाल्यार बाकीचो मेकअप अजिबात बरो जावचो ना. आनी फुडल्या खेपीक उशा म्हाज्या सांगाताक आसतले कित्याक हांव ताचेर तुमकां बाकीचो मेकअप करपाक शिकयतलें. तर ह्याच आशेन हांव तुमचो निरोप घेता की तुमी आयज नवीन कितें तरी शिकला आसतली म्हजे कडल्यान आनी तुमी डेफिनेटली घरा कडेन ट्राय करतली. तर तोपर्यंत हांसत रावात, गरमेचे दीस आसा उदक पियत रावात, मेकअप करत रावात आनी शिकत रावात. आनी हांव समीक्षा कळमळकर हरजी तुमचे मेकअप एक्सपर्ट तुमचो निरोप घेता गोमंतक TV सांगाताक. पळयत रावात सोबीत काय. थँक्यू व्हेरी मच. हॅलो, गुड मॉर्निंग. हांव डायटिशियन रिचा शेट्टे आवलेकर आनी आज हांव तुमकां वेट लॉस टिप्स दिवपाचे आसा. आगो तूं मोटें जाला मगो अशें लोकांक म्हणपाक खूब सोंपें. इनफॅक्ट जेन्ना तुमी बायलांक अशें म्हणटात तेन्ना ऑटोमॅटिकली तेंच्यांनी कितलोय म्हारगांतलो म्हारग ड्रेस घालूं नाल्यार कितलोय बरो मेकअप तेंच्यांनी करूं तेंचो कॉन्फिडन्स लेवल एकदम देंवता. हय, आतां वेट लॉस ही डिफिकल्ट गोश्ट, इजी न्ही. कित्याक की थोड्यांक डिजीज आसता, थायरॉयड आसता, PCOD आसता, नाजाल्यार एक वेळ तेंची हेरिडिटरी म्हणजे तेंच्या फॅमिलीनूच सगळे लोक अशे ऑन द हेवियर सायड आसता म्हणून ऑटोमॅटिकली ती मोटी दिसपाक लागता. पूण आमी एज अ सोसायटी जेन्ना खंयचीय बायल मोटी जाता तेन्ना तांकां क्रिटिसायज करप ना. ओके, दिस इज एप्लिकेबल नॉट ओन्ली फॉर मॅरीड वुमन ओ यंग गर्ल्स. एस्पेशली आतां कोणाची डिलिव्हरी जाल्या तांकां सुद्दां तुमी तशें म्हटल्यार तेंचो कॉन्फिडन्स लेवल ऑटोमॅटिकली देंवतलो. आनी ह्या टायमाचेर एस्पेशली जेन्ना भुरगे जाता तेन्ना अशें कोणें म्हटलें जाल्यार ते खूब पयलींच म्हणजे इतले तेंच्या तकलेन आसता भुरग्याचें करपाचें, आपलें स्वताचें करपाचें. आनी जेन्ना खंयची बायल आपल्याक कोण हारशान पळयता आनी ती चिंतता की आपूण पयलीं कशी आसली आतां कशी जाला, तुमी आनी तिका क्रिटिसायज प्लीज करूं नाका. सो ह्यो थोड्यो टिप्स आसा. दिस इज फॉर जनरल पॉप्युलेशन, फॉर ऑल यू लवली लेडीज. इजियस्ट टिप्स. सो फर्स्ट ऑफ ऑल नॉर्मल एक्सरसायज तुमकां आवडटा तो तुमी सिलेक्ट करा. तुमकां कितें आवडटा? वॉकिंग आवडटा, वॉकिंग केल्यार जाता. बॅडमिंटन तुमकां खेळपाक आवडटा, बॅडमिंटन तुमी खेळपाक वचूं शकता. तशेंच स्विमींग, रनिंग, जॉगिंग ह्यो इजी गोश्टी तुमी करूं शकता जितून तुमची बॉडी एक्टीव उरतली.
तुमकां 1 वर 2 वरां जिमान वचपाची गरज ना. इवन इफ तुमी हाफ एन आवर दिसांतलो योगा केलो नाल्यार नॉर्मल ब्रिस्क वॉकिंग केली जाल्यार ती तुमकां वेट लॉसाक हेल्प करतली. तुमचे जे गोल्स आसा 10 किलो एका म्हयन्यान लूज करप नाल्यार अशें एकदम बारीक जावप, उपाशी रावून ह्यो गोश्टी अवॉयड करा. कित्याक की हय तुमी 10 किलो एका म्हयन्यान रिड्यूस करतली पूण मागीर तुमी 20 किलो एड अप करतली. सो तेज्या खातीर स्लो अँड स्टेडी प्रोग्रेस इज ऑलवेज गूड. वेन इट कम्स टू फूड स्मॉल अँड फ्रिक्वंट मिल्स दवरा. एकदम ब्रेकफास्ट लंच डिनर दवरच्या पेक्षा ब्रेकफास्ट जातकीर मिड मॉर्निंग मागीर लंच टी टायम आनी डिनर अशें केल्यार तुमचे जे क्वॉन्टिटीज आसात त्यो सुद्दां कमी आसतल्यो आनी न्युट्रिशियस आसतल्यो. म्हणजे एकदम तुमकां भूक लागची ना. कितें जाता की केन्ना केन्ना आमकां इतली भूक लागता आनी आमी इतले स्टाफ करता की जो नेक्स्ट मील आसा आमी एक्स्ट्रा डबल ट्रिबल खाता आनी मागीर इफ दनपारां खालें जाल्यार रातचे आमी उपास करता. आमी म्हणटा अरे दनपारां आपण इतले खाले आनी उपास करता आनी ऑटोमॅटिकली दुसऱ्या दिसा ब्रेकफास्टाक तुमकां तितलीच चड भूक लागता. सो ह्यो मिस्टेक्स करूं नाका. शुगर कन्जम्पशन अवॉयड करपाचें. नॉर्मली आमी च्यान साखर घालून घेता ती अवॉयड केल्यार तुमचे तितले कॅलरी डेफिसिटान तुमी पावतली आनी वेट लॉसाक तुमकां हेल्प जातली. तुमकां जाय जाल्यार तुमी गोड नाल्यार म्होंव घातल्यार जाता बट अगेन इट वील इनक्रीज युअर वेट. सो बेटर यू अवॉयड इट. ते जालें. नेक्स्ट इज युअर स्ट्रेस लेवल. ज्या बायलांक PCOD थायरॉयड इश्यूज आसता तांकां ऑटोमॅटिकली तेंची वेट वाडटा आनी डॉक्टर थोड्योशो गुळयो दिता जितूर तांकां बाबड्यांक ती ट्राय करतात खूब वेट लॉस करपा खातीर पूण त्या गुळयांनी तेंची वेट वाडटा आनी ऑटोमॅटिकली तांकां तो स्ट्रेस जाता. सो जाता तितले तुमी इफ नॅचरल वेन वेट लॉस करपाची ट्राय केली जाल्यार तुमकां ते इन लॉंग रन खूब बरें पडटलें. जेन्ना हांव पेशंटाक डायट प्लॅनान रायस इन्क्लूड करता तेन्ना ती पयलींच म्हणटात की नाका नाका रायस खाल्यार आपलें पोट मोटें जातलें, आपल्याक रायस नाका आपूण मोटें जातलें. पूण तशें नासता. इफ तुमी रायस रायट क्वॉन्टिटीन घेतलो आनी उकडे घेतले शीत जाल्यार तें बरें. कित्याक की जे पार बॉयल्ड नाल्यार उकडे शीत आसता पळय तितूर फायबर कंटेंट चड आसता आनी जेन्ना फायबर कंटेंट चड आसता की तेन्ना आमचें पोट चड वेळ भरून उरता. नाव इफ वी टेक आयडियल प्लेट ओके. सो नॉर्मल आमच्या जेवणान कितें रायस इतले आसता मागीर भाजी सॅलड इल्ले आसता. ते सपोजींग आमी ऑपोजीट केलें भाजी सॅलड नुस्त्याची क्वॉन्टिटी वाडोवन शीत कमी घेतले जाल्यार तितूर ऑटोमॅटिकली कॅलरीज तुमच्यो कमी वयतल्यो आनी शीताचें कन्जम्पशनूय तुमचें कमी जातलें. सो दीस वॉज अबावट रायस यू कॅन हॅव. तितूर तुमची वेट वाडची ना फक्त क्वॉन्टिटी कंट्रोल तुमी करपाक जाय. ह्या दिसांनी खूब तरेची तेलां आमकां मार्केटान मेळटा ओके. रिफायंड ऑयल मेळटा. रिफायंड ऑयल इज नॉट गूड फॉर हेल्थ. ते तुमचे हार्टा खातीर बरें न्ही. आनी आमी पयलें आसतलें की ह्या दिसांनी आमची लायफस्टायल इतली वर्स्ट जाल्या की यंग भुरगीं हार्ट एटॅक जावन मरता. डॉक्टर सुद्दां तुमी न्यूज वाचले आसतले की 30 year old डॉक्टर एकदां रावंडाक वतालो टू सी हिज पेशंट्स. थंयच ताका हार्ट एटॅक येयलो आनी तो कोलॅप्स जालो. सो तेल इम्पॉर्टंट आसा आनी ते तुमी इफ फिल्टर्ड ऑयल घेतले म्हणजे नॉर्मल आमचे गांवठी कोकोनट ऑयल मेळटा ते घेतल्यार जाता तुमी. नेक्स्ट घी. घरा कडेन आमी घी करूं शकता. बऱ्या क्वॉलिटीची तुमकां घी जाय जाल्यार ती घरा कडेन जी तुमची मम्मा नाल्यार आज्यो करतात ती यूज करा. तुमकां अशें युट्यूबाचेर पळोवन ऑलिव्ह ऑयल नाल्यार आनी कसले कॅनोला ऑयल म्हारग तेलां घेवपाची गरज ना. जे आमी पयलींच्यान घेता आमच्या डायटान खोबरेल तेल घी ते यूज करपाक जाय. ह्या दिसांनी न्यू कॉन्सेप्ट आयला इंटरमिडिएट फास्टींग म्हणून. इंटरमिडिएट फास्टिंगान लोक कितें करतात की खंयचे 2 meals घेता. फॉर एग्जाम्पल ब्रेकफास्ट घेतात आनी डायरेक्टली डिनर घेतात. हे तुमी करूं शकता. इट इज ओके. आमी एन्शंट जे लोक आसले ते उपास बी तशेंच करताले. आदल्या तेंपार लोक फास्टींग खूब करताले म्हणजेच उपास करप.
उपास करप हे वायट न्ही. इनफॅक्ट आमी हिंदू कितल्याशाच फावटी फास्टींग करतात, एक कसले तरी निमित्त दवरून, रायट. सो फास्टींग इज अ वे ऑफ डिटॉक्सिफायींग युअर बॉडी. ते केल्यार प्रॉब्लम ना, पूण तुमकां तितलें डेडिकेशन आसपाक जाय की तुमी एवरी टायम तो फास्ट कंप्लीट करतलीच. कित्याक थोडे लोक आसतात जे फूल डे फास्टींग करता आनी रातचे मागीर ते भायरच्यान ऑर्डर करतात आनी खातात. सो तो फूल डे जो तुमचो फास्टींग जाला, फास्टिंगान बेसिकली तुमची बॉडी हील जाता. सो ते हिलींग करून इफ तुमकां एकदम डिस्ट्रॉय करपाक जाय जाल्यार तुमी प्लीज फास्टींग करूं नाका. नेक्स्ट कॉन्सेप्ट येयला तो अबाउट इंटरमिडिएट फास्टींग. इंटरमिडिएट फास्टींग इज 2 meals इन अ डे. खंयचेय 2 meals तुमी घेतल्यार जाता, ब्रेकफास्ट आनी डिनर. बट डॅट अगेन रिक्वायर्स अ लॉट ऑफ डेडिकेशन. थोडे लोक 6 म्हयने करता आनी मागीर दे गो बॅक टू देअर ब्रेकफास्ट, लंच एंड डिनर आनी ते वेट जी तेंच्यांनी लॉस केल्ली ती परत तेंची गेन जाता. सो डायट तुमी जो करता तो तुमचो लॉंग रन आसपाक जाय आनी तुमकां तेजी संवय जावपाक जाय. हांवें एज अ डायटिशियन तुमकां सांगलें की से तुमकां ते ओट्स आवडना आनी हांवें तुमच्या प्लॅनान ओट्स घातले आनी ते तुमी विटून खाले जाल्यार ते तुमच्या आंगांक लागचें ना. सो डायट शूड बी समथींग वीच इज सस्टेनेबल, म्हणजे जाता तुमच्या कडेन लॉंग रन करपाक. माझे पेशंट्स म्हाका म्हणटात की हांव पोळी खावूं, चपाती खावूं रातची, आपल्याक वेट लॉस खूब करपाक जाय. पूण तशें कांय आसना. पोळी आसता तितूर चडसो मैदो आसता आनी मैद्याचे प्रॉडक्ट्स तुमच्या हेल्थाक बरे न्ही, ते पचपाकूय खूब डिफिकल्ट. तशेंच चपाती तुमकां जाय जाल्यार तुमी कॉम्बिनेशन पीठ यूज केल्यार जाता. तुमकां जाय जाल्यार तुमी रागी, राजगिरा, मागीर थोडें बेसन पीठ, मिक्स फ्लायर मेळटा. ओके. तशेंच डायबिटीज आसा तुमकां जाल्यार तुमी मेथयाची सुद्दां, मेथयाचे स्प्राउटेड मेथी येता तेजें पीठ करून नॉर्मल पिठांनी घालून तेजी चपाती केली, नाजाल्यार अशें कितें बीटरूट किसून सपोजींग तुमी खंयच्या पिठान घालून तेजी चपाती केली जाल्यार ती तुमच्या हेल्थाक खूब बरी पडटली. वॉटर इनटेक तुमचो सारको दवरा. एटलिस्ट 2 ते 3 लिटर उदक दिसाक तुमी पिवपाक जाय. आनी ह्या दिसांनी इतली गरमी वाडल्या की उदक तुमचें सारकें आसपाकूच जाय, नाजाल्यार तुमकां हेल्थ इश्यूज जातले, कॉन्स्टिपेशन जातलें, ब्लोटींग जातलें. सो उदक, जिरे कोथमिरीचें उदक पिल्यार जाता तुमी, मागीर तूप मिरयां घालून उदक पिल्यार जाता. सो कीप युअर सेल्फ वेल हायड्रेटेड दीस समर सिजन. तशीच खुबशीं बायलां मील सबस्टिट्यूट्स घेतात, म्हणजे कसले हर्बल प्रॉडक्ट्स उदकान घालून घेता. ते त्या टायमा खातीरूच तेंची वेट लॉस जाता, पूण एकदां तेंच्यांनी ते बंद केलें की तेंची वेट ऑटोमॅटिकली वाडटा. सो बेटर तुमी जे नॉर्मल स्मॉल एंड फ्रिक्वंट मील्स घेताले तेच तुमी कंटिन्यू दवरपाचे. थँक यू सो मच. आय होप दीस टिप्स वर हेल्पफूल. तुम्ही म्हाका इंस्टाग्राम आनी फेसबुकाचेर फॉलो करूं शकता. सी यू नेक्स्ट टायम. बाय. हॅव अ गुड डे. तुमकां सगळ्यांक परत एकदा गोमंतक टीव्ही वयल्यान माये मोगाचो येवकार. आज तुमचे खातीर हांव परत एकदा एक म्हजी रेसिपी घेवन आयल्या, ती जावन आसा आलूचे पराठे. एक मजेची गोश्ट सांगपाची म्हणल्यार खुबशे जाणांक रांदपाक आवडना आनी कांय जाणांक येयना म्हणून रांदपाक वचपाक सोदिनात. हांव म्हजी एक गोश्ट सांगता. हांवें केन्नाच रांदूंक नासलें. अजब दिसतलें तुमकां, हांवें च्या सुद्दां करूं नासली लग्न जावच्या पयलीं. पूण मागीर हांवें लग्न जातकच सुरू केलें आनी सुरू करपाक म्हाका आवड निर्माण जावपाक सुद्दां कारण आसा. कारण हांव जें कितें रांदतालें ती सगळीं जाण माये मोगान खातालीं आनी वयल्यान ताची तोखणाय करतालीं. सादी चटणी सुद्दां वाटली न्ही आनी तातूंत जेवले सुद्दां म्हणटाले चटणी सुद्दां इतली रुचीक केन्नाच खावंक ना अशें म्हणून. म्हाका पयलीं दिसतालें की म्हाका चडोवपाक सांगता काय म्हणून अशें, पण ना, प्रत्येक जाण तशेंच सांगताले. आनी म्हाकाय हुरूप येवपाक लागलो रांदपाक. मागीर हांव नवीन नवीन रेसिपीज ट्राय करपाक लागलें घरान. आनी मागीर म्हजो जॉब आसलो, हांव जॉबाक वतालें, जॉब करतालें, अशें चलतालें. मागीर आतां म्हजो चलो कोविडाच्या टायमार बिझनस बंद आसलो. आतां कितें करचो असो प्रश्न आयलो. आनी म्हजो धाकटो चलो म्हाका सदांच प्रोत्साहन करतालो. मास्टर शेफ टीव्हीचेर येताले पळय, तेन्ना तो म्हणटा मम्मा तूं कित्याक वचना थंयसर, तूं कित्याक वचना, सदांच म्हाका म्हणटा. म्हणल्यार ना रे बाबा, ते व्हडले तांचे ते इक्विपमेंट्स आसा हें तें म्हाका तशें नासता मम्मा, कितें करपाची इच्छा आसूंक जाय, आपल्याक जमतलें अशें म्हणून. हांव तो तितले पर्यंत चिंतिना,
पूण चिंतले हांवें बारीक बारीक गोश्टी आनी कोविडाच्याच दरम्यान म्हाज्या धाकट्या पुताच्या प्रोत्साहनान अशेंच म्हणटालें हांवें रेसिपीज ट्राय केल्यो, लोकांच्या समोर दवरल्यो आनी खरीच म्हाका अभिमान दिसता की त्यो रेसिपी जे कितें हांव करतालें तें लोकांक आवडूंक लागलें. आनी हांवें जेंका कितें एखादी वस्त मागीर ती जावन नेवऱ्यो, बेसनचे लाडू करता हांव, नेवरी करता, नेवऱ्यो हांव सगळ्योच करता, सोयेच्यो, पिठ्याच्यो, मसाल्याच्यो. आनी 2 वर्सां पयलीं हांवें हें सुरू केल्लें आनी जेंका दिल्लें तांच्यांनी आजून त्यो मागण्यो तांच्यो चालूच आसता. आनी त्या निमतान हांव 2 पयशे जोडटा, म्हाका कितें जाय तें म्हाका खर्च करपाक मेळटा. आनी कोविडान बिझनस बंद आसलो पण म्हज्या घराकय हातभार लागलो, ह्या गोश्टीचो अभिमान आसा म्हाका. आनी म्हाका अशें दिसता तुमच्याय भितर अश्यो खुबश्यो गोश्टी आसतल्यो. खूब जाणांक अशें दिसता की आपल्याक जमचें ना म्हणून. तो करता आसतना पदार्थ एकदां बिगडटलो, दुसरे फावट बिगडटलो, पण जेन्ना तुमी करपाक लागतली तुमकां तो आपशींच येता. आनी एक गोश्ट हांव तुमकां सांगता, आमकां समोर दिसना, टीव्हीर सुद्दां जावं अशें आमी पळयता पळय रेसिपीज करता, हें करता तें करता, तांच्यो सुद्दां अनेक वेळार रेसिपीज बिगडटा, त्यो आमकां कळना, आमकां खबर आसना. चला तर हांवें म्हाज्या विशयी खुबश्यो गोश्टी तुमकां सांगले अशें दिसता. तर आयचे रेसिपी कडेन वळुया, तुमी कितें कितें वापरतात तें पळोवया. चला तें साहित्य पळोवया. ह्या 4 वाटयो पीठ हांवें मळून घेतलेलें आसा. हे बटाटे मध्यम आकाराचे असले 3 उकडून किसून घेतलेले आसात. कांदो ऑप्शनल आसा, जाय जाल्यार घालप, ना जाल्यार ना घातल्यार चलता. ओली मिरची बारीक चिरून घेतल्या, आलें किसून घेतला, लसूण, मीठ, बेसन, तेल, हळद, साखर तुमी जाय जाल्यार घालूं शकतात. आमचूर पावडर घालीत जाल्यार टेस्ट मातसो बरो येता, ते खातीर आमचूर पावडर. लाल तिखट सुद्दां ऑप्शनल आसा, तुमकां जाय जाल्यार घालात. आनी गरम मसालो तो सुद्दां ऑप्शनल, जाय जाल्यार घालप. सपोज ओली मिरची जर तुमी चड वापरल्या जाल्यार हें ना घातल्यार जाता. चला तर पळोवया बटाट्याच्या स्टफिंगाक कितें कितें. हांवें तुमकां सांगलां बटाटो हांवें उकडून घेतला, स्मॅश केला, पयलीं किसला तो आनी मागीर स्मॅश केला, तातूंत मिठूय घातलेलें आसा. आतां तातूंत आमी आनी कितें कितें एड करता तें पळोवया. आलें घालूंक जाय, तातूंत बरी रूच येता. आनी बटाट्यान एसिडिटी जाता, गॅस जाता म्हणटा, सो आलें घातल्यान तो पाचक जाता. लसूण ऑप्शनल आसा, जाका जाय तांच्यांनी घालप. ओली मिरची, बेसन घालतकच ते मागीर फुटना, लाट्टा आसतना स्टफिंग फुटना आनी भायर येना म्हणून ते बेसन घालप आसता, तें सुद्दां ऑप्शनल. कोणाक जाय तेंच्यांनी घालप, नाका तेंच्यांनी ना घातल्यार उपकारता. कोथंबीर भरपूर घालप, ज्या कारणान कोथंबीर हिरवी पालेभाजी खावपाक भुरगीं सदांच नाक मूट दितात, पण कोथिंबीर ते खावपाक वाजेनात. कोथिंबिरीचो तांकां फ्लेवर आवडटा, त्या कारणान जाता तितली कोथिंबीर आपण वापरपाची. आनी फ्लेवरा खातीर पुदिना बारीक कुस्करून घेतला, चिरूंक ना हांवें, बेटो असोच हातान हें केला, ताचो बरो फ्लेवर येता. कांदो सुद्दां ऑप्शनल आसा, जाय तांच्यांनी घालप, नाका जाल्यार स्कीप केल्यार जाता. हळद घालप, ती सुद्दां ऑप्शनल, कोणाक जर कलर नाका आसता हळदीचो जाल्यार न घातल्यारय उपकारता. चला तर हितून घालूया आमी 1 चमचो बेसन, मिरची आवडीनुसार, आलें, लसूण, पुदिना आणि भरपूर अशी ही ओली कोथिंबीर. हांव इल्लोसो कांदो वापरता, तुमकां नाका जाल्यार तुमी न घातल्यारय उपकारता. बस आतां हो बरो मिक्स करून घेवप, हातानूच करप म्हणजे बरें मिक्स जाता. इल्लीशी हळद पावडर, इल्लेशे लाल तिखट, गरम मसालो जाय जाल्यार घालप, हांवें घालूंक ना. बरें मिक्स करप. स्टफिंग आमचें रेडी आसा.
चला तर सुरू करूया आमी पराठा करपाक. मळून दवरलेल्या पिठाचो एक गुळो घेवप, बरो रोल करप, ताका सुकें पीठ लावप आनी ल्हानशी पुरी कशी लाटप. लाट्टा आसतना देगेंतल्यान लाटप म्हणजे मदीं मातसो तो जाडूच उरूंक न्ही. ताका आतां इल्लेशें तेल लावन घेवया भितरल्यान. इल्लेशें पीठ बेश्टें अशें फुरफुरया आनी आतां हो स्टफींग घालया. आता हे व्यवस्थित बंद करून घेवप. हे जाय जाल्यार तुमच्यान हे पीठ काडून उडोव येता. हांव काडीन, हांव ते तशेंच फोल्ड करता. आता ह्यो हातान असो मातसो रोल करप, जेणे करून ते भितरले स्टफींग सगळ्याक लागतलें. सुक्या पिठान घालप. परत मातशें हातान हें करप आनी आतां लाटून घेवप. लाटतना सुद्दां सायडींतल्यानूच लाटप. कांदो घालता तो पराठा सदांच दाटूच दवरपाक जाय आसता, नाल्यार तो रोखडोच फुट्टा. एका सायडीन आमी गॅस चालू करूया, तो पर्यंत तवो गरम जातलो. परत एकदा हांवें लोखंडीच तवो वापरला. पराठा लाटून जाल्लो आसा. तवो तापोवनी मातसो. तवो आमचो तापला. आतां आमी पराठा घालूया. 2 मिनटां बरो एका सायडीन तो भाजून घेवया. हातून आमी कांदो हरवो वापरला, त्या खातीर लो टू मिडियम गॅस दवरून तो एका सायडीन बरो खरपूस भाजून घेवपाचो. एका सायडीन बरो शेकला हो. आतां आमी तेल घालूया, परतुया. आनी हांवें तेल घातला, तुमकां जाय जाल्यार तुपूय घालूं शकता, बटरूय घालूं शकता. दुसऱ्या सायडीन परतून आतां परत ताका तेल घालूया. पिठान हांवें हळद घालूंक ना. पीठ मळटा आसतना तुमकां जर रंग जाय जाल्यार तुमी हळद घालूं शकता. आमचो आलूचो पराठो दोन्ही सायडीन बरो खरपूस भाजून तयार आसा. चला तर पराठो तयार जाल्लो आसा, काढून घेवया प्लेटीत. हो पराठो असोच खावपाक सुद्दां बरो लागता. ताच्या बरोबर जर ग्रीन चटणी आसत जाल्यार आनीकूच बरो लागतलो. आनी पुदिनाची चटणी आसत जाल्यार क्या बात है. आज परतून एकदा तुम्ही वेळान वेळ काढून हांवें दाखयल्ली रेसिपी पळयली म्हणून हांव तुमकां खूब खूब धन्यवाद करता. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही आनी खायत रावात, मस्त रावात, खुश रावात. देव बरें करूं.
ह्या दर्याक पळयतगीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज. रसिक बलमा हाय दिल क्यों लगाया तो से दिल क्यों लगाया जैसे रोग लगाया जैसे रोग रसिक बलमा जब याद आई तिहारी सूरत वो प्यारी प्यारी जब याद आई तिहारी सूरत वो प्यारी प्यारी रसिक बलमा हाय दिल क्यों लगाया तो से दिल क्यों लगाया जैसे रोग लगाया जैसे रोग लगाया रसिक बलमा लग जा गले हंसी रात लग जा गले ये फिर हंसी रात हो ना हो शायद फिर इस जन्म में मुलाकात हो ना हो लग जा गले ये फिर हंसी रात हो ना हो शायद फिर इस जन्म में मुलाकात हो ना हो लग जा
जन्मी मुलाकात हो न हो लग जा अजीब दास्ता है ये कहाँ शुरू कहाँ खत्म ये मंजिलें हैं कौन सी न वो समझ सके न हम अजीब दास्ता है ये कहाँ शुरू कहाँ खत्म ये मंजिलें हैं कौन सी न वो समझ सके न हम ये रोशनी के साथ क्यों धुआं उठा चिराग से ये रोशनी के साथ क्यों धुआं उठा चिराग से ये ख्वाब देखती हूँ मैं कि जग पड़ी हूँ ख्वाब से अजीब दास्ता है ये कहाँ शुरू कहाँ खत्म ये मंजिलें हैं कौन सी न वो समझ सके न हम माझे राणी माझे मोगा तुझे दोल्यान सोता ठाव माझे राजा माझे मोगा तुझे नाक जोडताना फुला फुला खुशीत आलो फुला फुला खुशीत आलो तुझे माझे प्रीतीचो गाव माझे राणी माझे मोगा तुझी दोल्या सोता ठाव काळ्या काळ्या डोल्या तुझ्या काळ्या काळ्या डोळ्या तुझ्या माझ्या वाटा वाटा मिळतात माता तुझ्या छातीर ठेवता माथा फुला भाषे भाषे हलकी दुखा तुझे पायान रुपता काटा माझे काटा लागता घा फुला फुला खुशीत आलो फुला फुला खुशीत आलो तुझे माझे प्रिय
प्रीतीचो गार, तुझे माझे प्रीतीचो गार, तुझे माझे प्रीतीचो गार. ठिणगी भाऊ दे, आभाळागत माया तुझी आम्हावरी राहू दे, आभाळागत माया तुझी आम्हावरी राहू दे. ऐरणीच्या देवा तुला ठिणगी ठिणगी भाऊ दे, आभाळागत माया तुझी आम्हावरी राहू दे, आभाळागत माया तुझी आम्हावरी राहू दे. लिवलेन गरिबीचं चण खाऊ लोखंडाचं, लिवलेन गरिबीचं चण खाऊ लोखंडाचं, जिन भाव आबरूचं धनी मातुर माझा देवा भागावानी असू दे, आभाळागत माया तुझी आम्हावरी राहू दे. तुला ठिणगी ठिणगी भाऊ दे, आभाळागत माया तुझी आम्हावरी राहू दे, आभाळागत माया तुझी आम्हावरी राहू दे.
शूर मी सरदार आम्हाला काय कुणाची भीती. शूर मी सरदार आम्हाला काय कुणाची भीती. देवदेसन धर्मापायी प्राण घेतल हाती. शूर आम्ही सरदार आम्हाला काय कुणाची भीती. कटून मराव हेच आम्हाला ठाव. जिंकावं वा कटून मराव हेच आम्हाला ठाव. लढून मराव मरून जगाव हेच आम्हाला ठाव. देशापायी सारी सरू माया ममता नाती. देवदेसन धर्मापायी प्राण घेतल हाती. शूर मी सरदार आम्हाला काय कुणाची भीती. शूर आम्ही सरदार आम्हाला काय कुणाची भीती. जीवा शिवाची बैल जोड लावील पैजला पुली पुढ. डौल मोराच्या मानाचा रे डौल मानाचा. येग रामाच्या बाणाचा रे येग बाणाचा. डौल मोराच्या मानाचा रे डौल मानाचा. येग रामाच्या बाणाचा रे येग बाणाचा. तान्या सर्जाची हा नाम जोडी तान्या सर्जाची हा नाम जोडी. पुन्हा होवेत हाती घोडी माझ्या राजार. पुन्हा होवीत हाती घोडी माझ्या राजार. डौल मोराच्या मानाचा रे डौल मानाचा. येग रामाच्या बाणाचा रे येग बाणाचा.
शंकराची माया विष्णू लक्ष्मीचा राया जशी शंकराची माया विष्णू लक्ष्मीचा राया पुरुष परकरतीची जोडी पुरुष परकरतीची जोडी डाव परपंचाचा मांडी माझ्या राजार डाव परपंचाचा मांडी माझ्या राजार डौल मोराच्या मानाचा रे डौल मानाचा येग रामाच्या बाणाचा रे येग बाणाचा कान्या सर्जाची हा नाम जोडी कान्या सर्जाची हा नाम जोडी गुण होवीत हाती घोडी माझ्या राजार गुण होवीत हाती घोडी माझ्या राजार डौल मोराच्या मानाचा रे डौल मानाचा डौल मोराच्या मानाचा रे डौल मानाचा गोयच्यो 25 महत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरा भितर पळया टॉप 25 लाईव्ह. कितें घडटा गोयच्या आणि देशाच्या राजकारणात पळयात इनसाइड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो महत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लाईव्ह. गोयच्या गावांनी कितें चल्ला पळयात आवाज गोयचो. गोमंतक टीव्ही प्रायम टाइम लाईव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही गोयच्या आवाज. गोंयांतल्यो ताज्यो आनी म्हत्वाच्यो खबरो गोमंतक टीव्हीच्या फर्स्ट बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 8 वरांचेर लायव्ह. गोयच्या मुखेल शारांच्यो खबरो पळया 10 AM बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 10 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टाइम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह.
दनपारच्या 3 पळयात गोमंतक टीव्हीचे खाशेले खबरां बुलेटीन 3 PM बुलेटीन लाईव्ह. नव्यो खबऱ्यो नवो विचार पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचे प्रजेचो आवाज. ह्या दर्याक पळयतगीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज. गोंयच्यो 25 महत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरा भितर पळयात टॉप 25 लाईव्ह. कितें घडटा गोंयच्या आणि देशाच्या राजकारणात पळयात इनसाइड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो महत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लाईव्ह. गोंयच्या गांवांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोंयचो. गोमंतक टीव्ही प्रायम टायम लाईव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचे प्रजेचो आवाज. गोंयांतल्यो ताज्यो आनी म्हत्वाच्यो खबरो गोमंतक टीव्हीच्या फर्स्ट बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 8 वरांचेर लाईव्ह. गोंयच्या मुखेल शारांच्यो खबरो पळयात 10 AM बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 10 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लाईव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लाईव्ह. दनपारच्या 3 पळयात गोमंतक टीव्हीचे खाशेले खबरां बुलेटीन 3 PM बुलेटीन लाईव्ह. नव्यो खबऱ्यो नवो विचार पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचे प्रजेचो आवाज.
small, humble conversation between the wife, which has a high note, and the husband.
भारतवर्ष है, अलग अलग संस्कृति है, और मैं चाहूंगी आप लोग बिहू बोलने से आसाम पूरा जो जातीय उत्सव है पागल हो जाते हैं हम लोग, तो अलग से 2 लाइन ए होरू हा भोलू होरू सारे नुकोला गोरू ए होरे सारे नुकोला गोरू ए होरू साला रे ओय बाजारी आरे मोदी बारी सारे तमारा होरू होरू चोरी सोली तोते मान कोती भेलो तोते मान कोते नी बोली ए होरू हा भोलू होरू सारे नुकोला गोरू ए होरू सारे नुकोला गोरू ए होरू नाला रे ओय बाजारी आरे मोदी बारी सारे तमारा होरू होरू चोरी सोली तोते मान कोती भेलो तोते मान कोती भेलो ए तोते मान कोते नी बोली আজি সোনা বড় কি ওরে পাখি রে সোনার বরণ পাখি রে তো হেঙুল বরণ আখি দেশের পাখি বিদেশ গেল ও পাখি
ना किसी से बैर। ओ कबीर कहे कमाल को दो बातें सीख ले, कर साहिब की बंदगी और भूखे को मंद दे। पागल कहलाना, पागल कहलाना, पागल कहलाना रे लोगवा, पागल कहलाना कि हम ता नहीं हके पानी रसीली के लोगवा, पागल कहलाना कि हम ता नहीं हके पानी रसीली के लोगवा, पागल कहलाना। पागल कहलाना रे लोगवा, पागल कहलाना, पागल कहलाना कि हम ता नहीं हके पानी रसीली के लोगवा, पागल कहलाना कि हम ता नहीं हके पानी रसीली के लोगवा, पागल कहलाना। बारह गज के चोली सियोनी, 60 गज की साड़ी, बारह गज के चोली सियोनी, 60 गज की साड़ी, तापर लोगवा मुड़ मुड़ देखे, तापर लोगवा मुड़ मुड़ देखे, जैसे बदन उघाड़ी के लोगवा, पागल कहलाना कि हम ता नहीं हके पानी रसीली के लोगवा, कहत कबीरा सुनो भाई साधो ई पद हानि रवानी। कहत कबीरा सुनो भाई साधो ई पद हानि रवानी। जे यही पद का अर्थ लगावे, जे यही पद का अर्थ लगावे, वो है पुरुष हम नारी के लोगवा, पागल कहलाना कि हम ता नहीं हके पानी रसीली के लोगवा, पागल कहलाना। पागल कहलाना रे लोगवा, पागल कहलाना, पागल कहलाना
गोयच्यो 25 म्हत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरा भितर पळया टॉप 25 लाईव्ह. कितें घडटा गोंयच्या आनी देशाच्या राजकारणात पळयात इनसायड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो म्हत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लायव्ह. गोयच्या गावांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोंयचो. गोमंतक टीव्ही प्रायम टायम लाईव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचे प्रजेचो आवाज. म्हज्या हिशपान ही सुरवात बरी करूंक हांवें प्रयत्न केल्यात आनी फुडें तांच मारूंकूय हांव प्रयत्न करतलों. म्हजो हेतू म्हजी बडाय दाखोवंक न्हय, म्हजो हेतू स्वामी जेजूची शिकवण दिवंक. जे स्वामी जेजूचे शीस आसात, जे क्रिस्ती धर्माचे आसात हांकां, आनी जे क्रिस्ती धर्माचे न्हय तांकांय. कित्याक स्वामी जेजूची शिकवण सगल्यांक उपकारता. ताजे शिसांक तांचो भावार्थ वाडूंक, चडूंक आनी खोल जावंक, आनी हेरांक एके भशेन मार्गदर्शन मेळूंक. हांवें पातलें भाशण सोंपयतना हांवें वाचप केल्लें. ह्या प्रेशितांच्या म्हणलेल्या भावार्थाचे उच्चारणेचे. हे प्रेशितांचे म्हणलेले भावार्थाचे उच्चारणेक 12 भाग आसात म्हणटात. आनीकूय करूं येतात आनी थोडेय करूं येतात. म्हणटात एक एक भाग घेवन, एक एक उच्चार घेवन, एक एकलो 12तलो एकलो जोडी मोडी गेलो आनी ताचो प्रचार केलो. हे कल्पनीक, हे कल्पना. तशें न्हय तें. एकूच उच्चार घेवन गेलो तशें न्हय. कित्याक एकूच उच्चार घेवन कितें सांगतलो. पूण जावं कशेंय जावं, ताका 12 उच्चार आसूं, ओ अदीक आसूं, ओ उणें आसूं. एक एकल्या प्रेशितान एक एक उच्चार घेवन गेलो, ओ ना गेलो, ओ आख्खी उच्चार न्ही घेवन गेलो आनी प्रचार केलो, हें म्हत्वाचें न्हय. मोलाचें म्हणटा तें ही भावार्थाची उच्चारणी आमी एकान एक पळोवपाची, आमी ताजेर नदर घालपाची आनी आमचे भितर आमी ती घेवपाची. आतां सुरवात अशें जाता. स्वत मानता. स्वत मानता म्हणजे फकत स्वतांच मानून घेता अशें न्हय, फकत शिकवणूच मानून घेता अशें न्हय. स्वत म्हणजे एक बेश्टें वाक्य न्हय. स्वत म्हणजे एक कोण, एक सर्वेश्वर, सगळ्या वस्तू परस व्हडतो. आनी स्वत मानता म्हणजे आमी ताका मानून घेता. आमच्या जिविताचो माज आनी केंद्र आमी करता. आमी ताका चिकटून रावता आनी ताची शिकवण आमची करता आनी ही शिकवण ताची आमच्या जिवितांत आमी वेव्हारांत घालून वावुरता. तर सत मानता हाचो अर्थ हो. स्वता मानूंक जाय, शिकवण घेवंक जाय, पूण पयले सुवातेर कोण एकल्याक आनी एकल्याच एकल्याक आमी चिकटून रावंक जाय. आनी तो कोण? कोण एकलो आनी कोण एकलोच एकलो जाका आमी चिकटून रावंक जाय हो कोण? आमकां तीच भावार्थाची उच्चारणी सांगता. स्वत मानता देवाक. म्हणटसो कोण एकलो? एकलोच एकलो जाका आमी चिकटून रावता.
जाची शिकोड आमी घेता हाका आमी म्हणटा देव. आमी कसलेंय नांव दिवं ताका. देव म्हणो आमचे भाशेन, गॉड म्हणू इंग्लिजीन, देवूश म्हणू पुर्तुगेजीन, अल्लाह म्हणू आमी अरेबीक भाशेन, खंयचेय भाशेन म्हणू. देव म्हणजे एक सर्वेश्वर, सगळ्यावन व्हडतो. आमच्या पद्दतीचो न्हय, आमच्या वर्गाचो न्हय, आमचे व्हडतो तो. आमी ताका देव म्हणटा आनी ताका आमी सत मानता. आमी ल्हान मनशां ह्या व्हडाक आमी चिकटून रावता. आमी ताजो निरोप घेता आनी ताच्या दर्शना प्रमाणे आमी चलूंक आमी प्रयत्न करता. सत मानता देवाक. सर पदवेदार म्हणटा ताका. सर पदवेदार म्हणजे कितें? ताजे कडेन सगळें जाता. ताजी पदवी ल्हान न्हय, ताजी पदवी व्हड. आमकांय पदवी आसा, पूण आमची सर्व पदवी न्हय. आमचे कडेन सगळें करूंक जायना, आमचे कडेन थोडेंच करूंक जाता. देव सर पदवेदार, ताजी पदवी सगळी, सगळें ताजे कडेन जाता आनी कितें जायना म्हूण ताजे कडेन ना. देखून ताका आमी म्हणटा सर्व पदवेदार. दुसऱ्या उतरांनी म्हणटा ताका आमी सर्वेश्वर, ईश्वर तो. आनी सर्व म्हणजे कितें? सगळ्यांक व्हडतो ईश्वर तो. ह्या सगळ्यावन व्हडत्या ईश्वराक, सगळ्यावन व्हडत्या सर्वेश्वराक, सगळ्यावन व्हडत्या देवाक आमी सत मानता. आमी ताची जाता. आमी तो आमचो स्वामी म्हूण आमी परगट्टा. आनी मागीर म्हणटा आमी सर पदवीदार सत मानता देवाक, सर पदवीदार बापाक. नमस्कार, हांव डॉक्टर पंकज अरविंद सायनेकर. फाटली 14 वर्सां योगाभ्यास चालू आसा. आज आमी पळोवया मत्स्यासन हे जे प्रकार, सरल मत्स्यासन आणि पद्मासन घालून मत्स्यासन कशें करप. सरल मत्स्यासन जे आसा ते फाटीर न्हिजून केले वता आणि प्रॉपर मत्स्यासन जेका म्हणटात तेका पद्मासन आधी एडॉप्ट केले वता आणि तितून मत्स्यासनाची स्थिती जी आसा ती घेतली वता. मत्स्यासन ज्या वेळार करता तेन्ना आपल्या तकलेर, आपल्या मानेचेर खूप प्रेशर पडल्या कारणान तेजी स्ट्रेंथ जी आसा ती वाडटा. आपली मान जी आसा ती हायपर एक्सटेंशन, तेका नेक हायपर एक्सटेंशन म्हणटा, त्या पोजिशनान वयता. आपले तकली म्हणजे क्राऊन ऑफ अवर हेड हे अगदी जमनीर प्रेशरायज जाल्या कारणान तेचेरूय योग्य त्या पद्दतीन ब्लड सर्क्युलेशन तेजे जे आसा ते सुधारता. तर पळोवयात सरल मत्स्यासन जे लाईंग डाऊन पोस्चरान आसा. दोन्ही पावलां एकत्र धरून डाव्या किंवा उजव्या सायडीन थोडोसो वाकून आपल्या फाटीर न्हिजून घेवप. सरल मत्स्यासन करतना आपले पावलां जी आसात ती एकामेकांक तेकलेली आसतली, पायाची बोटां एकामेकांक तेकलेली आसतली आणि शांतपणे आपण फाटीर न्हिदलेले आसतले. सावकाश दोन्ही हातांचो सपोर्ट घेऊन आपली तकली जी आसा ती ट्विस्ट करून घेवप आणि क्राऊन ऑफ अवर हेड जमनीक तेकोवपाचो प्रयत्न करप. पळयात आपली फाट जी आसा ती योग्य पद्धतीन कर्व जाल्ली आसा. दोन्ही हात आपल्या सायडीक दवरप. साधारणपणे 10 ते 15 सेकंद या स्थितीन रावून
पुन्हा हाताचा सपोर्ट घेऊन तकली नॉर्मल करप, दोन्ही हात असले तसे त्याच स्थितीत रिलॅक्स. मत्स्यासन करत असताना पहिली पद्मासन घालपाक जाय. पद्मासन म्हटल्यार दोन्ही पावला, दोन्ही पाय जे असतात ते मांडी सारखेच फोल्ड करून घेवप. ते करताना पहिल्यांदा डावो पाय फोल्ड करप आणि डावो पाऊल आपल्या उजव्या मांडीर दवरप, उजवो पाय फोल्ड करप आणि डाव्या मांडीर दवरप. दोन्ही पावला जाता तितकी वयल्या वाटेन खेचून घेवप. दोन्ही हातांचो सावकाश सपोर्ट घेत फाटल्या वाटेन बेंड जावप. कोपरांचेर उबे रावपाचो प्रयत्न करप आणि शक्य जाता तशे सकयल बेंड जावप आणि कपाळ क्राउन ऑफ अवर हेड जमनीर तेकोवपाचो प्रयत्न करप. दोन्ही हात एकतर आपल्या सायडीक दवरप ना जाल्यार पावलांक पकडपाचो प्रयत्न करप. साधारणपणे 10 ते 15 सेकंद आसन स्थिती घेतल्या उपरांत अलगद तकली जी असतात ती स्ट्रेट करून घेवप. हाताच्या सहाय्यान उठून बसप. दोन्ही पाय एक एक पाय सावकाश सोडप आणि दंड स्थिती जी पूर्व स्थिती असली त्या स्थितीन येवप. आता पळोवयात मत्स्यासन ह्याचे फायदे. ज्या टायमार मत्स्यासन करता तेन्ना पायाची स्थिती जी आसा ती पद्मासनान असल्या कारणान पायाच्या मसल्सांचेर योग्य त्या पद्धतीन स्ट्रेच आणि योग्य त्या पद्धतीन ती मसल्स कॉन्ट्रॅक्ट जाल्या कारणान तेंची स्ट्रेंथ वाडटा. स्पेशली गुडघे हेंचेर खूप प्रेशर पडल्या कारणान गुडघ्याचो आमकां विकार जो आसा तो खूप कमी प्रमाणात जाता. आपल्या स्पाइन जो आसा तो फाटल्या वटेन बेंड जाल्या कारणान तेजी स्ट्रेंथ जी आसा ती वाडटा आणि तेजें आरोग्य सुधारता. आपले पोट किंवा आपले एंटेरियर रिजन जेका थोरेसिक रिजन जो आसा किंवा आपलो एबडॉमिनल रिजन हो स्ट्रेच जाल्या कारणान तेजेर थंय रक्तभिसरण किंवा थंयचे ब्लड सर्क्युलेशन जे आसा ते योग्य पद्धतीन जाता. आपली थोरेसिक रिजन स्ट्रेच जाल्या कारणान आपली लंग कॅपॅसिटी जी आसा ती चांगल्या पद्धतीन वाढून वता. आपल्या मानेर खूप प्रमाणात ताण पडल्या कारणान आपली मान जी आसा त्या मानेचे आरोग्य जे आसा ते सुधारता. क्राउन ऑफ अवर हेड हे जमनीर खूप प्रमाणात प्रेशरायज जावन तेकल्या कारणान आपले ब्लड सर्क्युलेशन आपल्या ब्रेना वाटेन आणि एकंदर आपल्या तकले वाटेन खूप प्रमाणात जाता आणि आपली वर्किंग कॅपॅसिटी जी आसा ती सुधारता. आज आमी पळोवया सरळ मत्स्यासन आणि पर्वतासन. मत्स्यासन जे आसा ते पद्मासन ह्या स्थितीन केले वयता. त्याचबरोबर पर्वतासन जेका सिटींग पर्वतासन जे आसा तेच सेम पद्मासन ह्या स्थितीन बसून केले वता. पद्मासनाचे फायदे जसे की आपल्या हिप्स आणि आपली लोअर बॉडी हेजेर खूप प्रमाणात प्रेशर येयल्या कारणान तेंचे मसल्साची स्ट्रेंथ जी आसा ती वाडटा आणि तेंचे आरोग्य सुधारता. पद्मासन घालून हात आपले वयर खेचून घेवप आणि हे खेचून घेताना आपलो फाटीचो कणो खूप ताणलो गेल्या कारणान फाटीच्या कण्याचे आरोग्य जे आसा ते सुधारता. त्याचबरोबर पर्वतासनान व्हेरिएशन्स ज्या टायमार करतात तेन्ना आपले स्पायनल मुवमेंट जी 5 आसात 5 प्रामुख्यान स्पायनल मुवमेंट ज्यो आसात त्यो कवर अप केल्या कारणान सबंद स्पायनाचे रिलेटेड जे प्रॉब्लेम्स आसात तेजेर आमकां प्राविण्य मेळोवपाक मदत जाता. तर पळोवयात पर्वतासन करताना पद्मासन स्थितीन येवप. दोन्ही हात एकामेकान इंटरलॉक करप. हात फुडल्या वाटेन खेचून घेवप आणि शक्य जाता तितके वयल्या वाटेन खेचून घेवपाक प्रयत्न करप. दोनूय आर्म्स कानाच्या रेशेन हाडपाक प्रयत्न करप. आपले गुडघे जे आसा ते जमनी वाटेन खेचले गेले वयतले. आपलो स्पाइन जो आसा तो शक्य जाता तितको स्ट्रेच करपाचो प्रयत्न करप. साधारणपणे 15 ते 20 सेकंद रावन आसन स्थिती सोडप. सावकाश हात सकयल आणि एक एक पाय सोडून दंड स्थितीन येवप. रिलॅक्स.
म्हत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरां भितर पळया टॉप 25 लायव्ह. कितें घडटा गोंयच्या आनी देशाच्या राजकारणात पळयात इनसायड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो म्हत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लायव्ह. गोंयच्या गांवांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोंयचो. गोमंतक टीव्ही प्रायम टायम लायव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचे प्रजेचो आवाज. नमस्कार, हांव समीक्षा कळमळकर हरजी, तुमचे मेकअप एक्सपर्ट. तुमच्या खातीर घेवन येला म्हजो आनी तुमचो खाशेले कार्यावळ सोबीत काय गोमंतक टीव्ही सांगताक. जशें हांवें तुमकां सांगलेलें लास्ट एपिसोडान की हांव हो एपिसोड कंटिन्यू करतलें आनी तुमकां दाखयतलें की फुडलो मेकअप कसो करप. तर आमच्या बरोबर आसा आमचे मॉडेल उशा, जे म्हजे बरोबर लास्ट एपिसोडान आशिल्लें आनी हांवें ऑलरेडी ताजेर बेस केल्लो आसा आयज, जो तुमकां हांवें दाखयलो लास्ट टायम कसो करप. आनी ताजे स्टेप सुद्दां तुमकां सांगल्या की पयलीं फेस वॉश करप, मागीर स्क्रब करप, कित्याक गरमेचे दीस आसा, स्क्रब खूब इम्पॉर्टंट आसा. ताज्या मागीर आपलो फेस मॉइश्चरायज करप बरे तरेन. फेस, नॅक, जितली तुमची एरिया ओपन आसा, एक्सपोजर जातली तुमची स्कीन, तितली एरिया मॉइश्चरायज करप. जर तुमी वतान वतली, गरमेचे दीस आसा, तर डेफिनेटली सनस्क्रीन लोशन यूज करूं शकता तुमी आफ्टर मॉइश्चरायजर. आनी ताज्या मागीर हांवें तुमकां सांगलां इम्पॉर्टंट प्रोडक्ट म्हणल्यार प्रायमर, तो डेफिनेटली यूज करप. तर प्रायमर यूज करप आनी ताज्या मागीर हांवें तुमकां सांगलेलें, जर तुमकां दिसता कितें डिसकलरेशन आहा, पिगमेंटेशन आहा आनी तें तुमकां हायड करपाक जाय, थोडें कन्सील करपाक जाय, जाल्यार तें सुद्दां करप, जें आमी उशाचेर ऑलरेडी केल्लें आसा. आनी फायनली म्हटल्यार फावंडेशन लावप, जो एका स्किनींग मॅच जाता तसो फावंडेशन लावप, तो आमी उशाचेर ऑलरेडी लायिल्लो आसा. तर आयज आमी शिकया सिंपल मेकअप करप. तातूंत हांव तुमकां जे तुमी डेली युजाक उपयोगी आसतलो तुमकां, तुमी जर कामाक वता, ऑफिसान वता, तुमच्या खंयच्याय क्षेत्रान बेसीक मेकअप कसो करप हें हांव तुमकां शिकयतलें. तर उशा, लेट्स स्टार्ट. बेस केलो की तुमी अंडरस्टँड करपाक जाय की ओकेजन कितें आसा, किंवा जर व्यक्ती कामाक वता, वी वॉन्ट टू कीप इट वेरी मिनिमम. लायक आमी सकाळचो मेकअप करता, तो होल डे लास्ट करपाक जाय. तर आमी स्टार्ट करुया विथ आयज. जशें तुमी पळयता की उशाचे दोळे खूब ल्हान बारीक आसा, ताका हुडेड आयज म्हणटात, बारीक आसा. ते तुमकां जर मोटे करपाक जाय ते तुमी करूं शकता, पण आमी हांगा खूब बेसीक मेकअप करता. सो लेट्स स्टार्ट विथ हर आयज. पण ताज्या पयलीं ताजे आयब्रोज मातशे शेप करुया. ओके, सदांच याद दवरा की जेन्ना आमी आयब्रोज करतले, पयलीं आयब्रोज पळोवपाचे की ताजो कलर कितें आसा. जर ऑलरेडी ते खूब डार्क आसा, लायक जेट ब्लॅक आसता थोड्यांचे मातशे ब्रावनीश आसता, तर ताज्या प्रमाणे कलर यूज करप. कित्याक आयब्रो कलर्स मोस्टली ब्लॅक आनी ब्रावनान येता, आनी आय ऑलवेज प्रिफर ब्रावन कलर, कित्याक जी आमची इंडियन स्कीन आसा ताजे बरोबर ब्रावन कलर सदांच बरे भशेन ब्लेंड जाता. जर तुमकां तुमचे आयब्रोज खूब डार्क करपाकच जाय जाल्यार डेफिनेटली तुमी ब्लॅक यूज करूं शकता, पण आय एम युजींग लिटल ब्रावनिश टोन फॉर हर. ग्लॅमरस मेकअप करना, इट्स जस्ट डे टू डे रुटीन मेकअप, सो इट शुड नॉट बी टू ग्लॅमरस. थोड्यांचे आयब्रोज ऑलरेडी बरे शेपीन आसता आनी बरे तरेन आसता, तांचेर चड वर्क करपाची गरज ना. पण तुमकां दिसलें जाल्यार मातशें सारकें ते शेपीन हाडा, इतकेंच. should not be too loud also, जर तुम्ही ऑफिसान आणि बेसिक अशें कामाक वता जाल्यार. आमी आय मेकअप करता आनी आय वॉन्ट टू यूज वेरी न्यूट्रल कलर फॉर हर, कित्याक ताजो स्कीन टोनूय तसो नायस, लिटल ऑन अ डस्की सायड, सो ताज्या खातीर वेरी सॉफ्ट कलर यूज करुया, नथींग बोल्ड एंड नथींग ब्रायट. जेन्ना तुमकां दिसलें की आयलिडार अशें
क्रीज लायन आयल्या जाल्यार परत तुमचो ब्लेंडर घेवन मातशें ब्लेंड करप. एकदां जाता तशें जर तुमी पावडर थंय प्रेस केल्लो ना जाल्यार. जेन्ना तुमचे आयब्रोज जाले ताजो पेज आमी ऑलरेडी केल्लो आसा. आयब्रो जाले की प्रेस पावडर यूज करप. पावडर्सूय डिफरंट फॉर्मान येता. कॉम्पॅक्ट येता, लूज पावडर येता. आमी हांगा ताजे खातीर कॉम्पॅक्ट यूज करुया जो ताजो बेस सेटल करतलो. तुमी ब्लेंडर यूज करू शकता, परत ब्रश यूज करू शकता, काय प्रॉब्लेम ना. तुम्ही कम्फर्टेबल आसा ते यूज करू शकता. जशें हांवें तुमकां सांगलां, जस्ट प्लेस द प्रोडक्ट. डोंट फॉरगेट युअर नेक. जितली स्कीन एक्सपोज जाता तितली कवर करप. तर तुम्ही पावडर एकतर आयब्रोज करून सुद्धा यूज करू शकता, नाल्यार ताज्या पयलीं करू शकता, कांयच प्रॉब्लेम ना. पावडर लायलो की तुमचो जो फावंडेशन आसा तो बरे भशेन सेटल जातलो. तर आतां करुया ताजो आय मेकअप. जशें हांवें तुमकां सांगलें, इट्स व्हेरी सॉफ्ट मेकअप, तर ताज्या खातीर सॉफ्ट कलर्स यूज करुया. तुम्ही ब्रशान कम्फर्टेबल ना जाल्यार डेफिनेटली तुमचे बॉट यूज करू शकता, फिंगर्स यूज करू शकता, काय प्रॉब्लेम ना. वो आमी डे मेकअप दाखयता जो तुम्ही डे टू डे करू शकता. सो कीप इट व्हेरी सॉफ्ट अँड सटल. आय शॅडो लायले की सदांच याद दवरा की दोळ्या सकयल पडू शकता, एकदा पडू शकता, स्पेशली जेन्ना तुम्ही ग्लिटर बी यूज करता. सदांच आय शॅडो लावन जाले की मातशें ब्रश घेवन अंडर आय डस्ट करप विसरू नाका. नाल्यार तुमी लूज पावडर सुद्दां लावू शकता दोळ्या सकयल जेन्ना तुमी आय मेकअप करतले. कितें जर पार्टिकल्स पडटा ते कवर अप जाता, म्हणजे होल्ड करता पावडर, आनी तुमी मागीर डस्ट करू शकता. आय शॅडो जाले की न्ही आमी ताका लावया आय लायनर. आयलायनर्स खूप ब्रँड्स आसा, तुमकां जाय तसलो तुमी यूज करू शकता. आनी आयलायनर्सान खूप कलर्स सुद्दां आसता, पण आमी सद्या ताका ब्लॅक यूज करुया. आयलायनर्स खूप तरेचे येता, वॉटरप्रूफ येता, गरमीन तुमी तो यूज करू शकता, इज ऑलवेज गुड. आयलायनर लायलो की थोडो वेळ रावू शकता आणि तोपर्यंत आमी ताजे लिप्स करुया. जशें हांवें तुमकां म्हटलें, लिपस्टीक लावया ताका. लिपस्टीक सुद्दां आमी पयलीं आउटलायन करप, सदांच शेप सारको करप लिप्साचो. आउटलायन केली की फील करप लिप सारके. जितले जाय तितलोच प्रोडक्ट. ब्रशान म्हाका आवडटा कित्याक ब्रशान लावप सोंपोय जाता आनी स्प्रेडय सारको जाता. पण तुमकां जर जायना जाल्यार प्लीज तुमी डायरेक्ट यूज करू शकता. सो इट्स अ बेसीक लिपस्टीक फॉर मॉर्निंग. दोळे उगडू शकता तूं उशा. ताज्या मागीर आमी ताका ताजे आयलॅशीस खरेंच बऱ्यो आसा, पण जस्ट टू गिव इट अ डेफिनेशन आमी मस्कारा यूज करुया. तातून आय लॅशीस मातशे वॉल्यूम दिसतले. ताज्या मागीर आमी यूज करुया मातसो ब्लशर, चड हेवी ना. कॉन्टरिंग जशें हांवें तुमकां शिकयलां, कॉन्टरिंग खूब टायम लागतलो शिकपाक, कित्याक खूब तरेन कॉन्टरिंग करूं शकता. पण बेसीक कॉन्टरिंग जी आमची जॉ लायन आसा हांगा, जॉ लायन आनी हे चीक बोन, सो थंयच्यान घेवप.
ब्लशर लावा जे हांवें तुमकां सगळें सांगलां तें लक्षांत दवरपाचें. बेस, आय शॅडो, लायनर, मस्कारा आनी मातसो ब्लशर. यू आर गूड टू गो फॉर युअर वर्क फॉर शुअर. बट सेटिंग स्प्रे विसरू नाका. सेटिंग स्प्रे तुम्ही डायरेक्टूय स्प्रे करू शकता किंवा स्पंजाचेर घेवनूय लावू शकता. दोळे बंद करू शकता. सो मातशे पयशान स्प्रे करा. तातूंत तुमचो मेकअप खूप वेळ लास्ट जातलो. तर तुम्ही आयज शिकली बेसीक मेकअप कसो करपाचो. थँक्यू उषा तूं आयलें म्हणून. आनी प्लीज घरा कडेन ट्राय करा. आय होप तुम्ही नवीन कितें तरी शिकले आयज परत. तर हांसत रावा, उदक पियत रावात कित्याक गरमेची दीस आसा. तुमची काळजी घेयत रावात. आनी जशें हांवें तुमकां सांगलां गरमेन क्युकंबर क्यूब्स हे स्किनीचेर यूज करत रावात कित्याक ते खूप गरजेचे. तुमची स्किन हायड्रेटेड उरतली. तर हांव समीक्षा करमळकर हरजीत तुमचे मेकअप एक्सपर्ट आयज तुमचो निरोप घेता ह्यात आशेन की तुमी कितें तरी ट्राय करतली आयज नवीन घरा कडेन स्वताचो मेकअप करतली. तर पळयत रावा सोबीतकाय गोमंतक TV संगाताक. थँक्यू व्हेरी मच. हॅलो, गुड मॉर्निंग. हांव डायटिशियन रिचा शेट रावलीकर आणि आज आमचो टॉपिक आसा रिलेटेड टू हेअर अँड स्कीन. सो जेन्ना हांव 17-18 इयर्स ओल्ड आसलें तेन्ना म्हाका खूब पिंपल्स येतालीं. एक्झॅक्ट रिजन कळनासलें म्हाका कित्याक येता ती, स्पेशली हांगा ऑन द फॉरहेड अँड ऑन द चीन. रिजनूच कळप ना कित्याक येता. पण जेन्ना हांव म्हाज्या डॉक्टरा कडेन उलयलें, डॉक्टरान म्हाका सांगलें की येस तुजे हॉर्मोनल चेंजीस जाता बिकॉज ऑफ प्युबर्टी, बट तुजो डायट सारको आसपाक जाय. त्याच दिसा हांवें डिसायड केलें की आतां म्हाका हे पिंपल्स नाकाच. सो हांवें म्हाजो डायट कसो इम्प्रूव केलो तें हांव तुमकां सांगतलें. फर्स्ट, वॉटर इनटेक. उदकाची क्वॉन्टिटी हांवें वाडयली. हांव तुमकां लिटर्सांनी एक्झॅक्टली सांगूं शकना कित्याक की त्या टायमार खूब घाई आसताली, आमकां कॉलेज आसताली, अभ्यास आसतालो. पूण हांव रिमायंडर्स लायतालें. सो ड्रिंक 1 ग्लास वॉटर एक टायमाचेर, मागीर परत. सो ते रिमायंडर चालूच आसता. सो वॉटर इनटेक हांवें वाडयली. सेकेंडली म्हाजी स्कीन बरी उरपाक जे साकर आसा, शुगर, म्हणजे आय यूज टू हॅव लॉट ऑफ डोनट्स आनी पिझ्झा, पेस्ट्रीज, खूप जंक फूड. सो त्यो गोष्टी अवॉयड केल्यो. ऑटोमॅटिकली स्कीन शोड रिजल्ट्स. पिंपल्स अकस्मात 1-2 म्हयन्यांनी कमी जावपाक लागले आनी एक टायम असो जालो की म्हाका पिंपल्सूच येनासले. सो वॉटर इज डन. देन वॉज अबाउट जंक फूड. थर्ड, अँड दीस इज कॉमन, हायजीन इम्पॉर्टंट आसपाक जाय. आमचें कितें जाता की आमी सेम पिलो कवर्स एवरी डे यूज करतात. सो तितूर न्हिदतकीर ऑटोमॅटिकली आमकां घाम येताच. सो तो घाम येयलो आनी तेच दुसऱ्या दिसा पिलो केस यूज केली जाल्यार ते पिंपल्स स्पेशली ऑन ऑन युअर चीक्स इनक्रीजेस. सो चेंज युअर पिलो केस ऑलमोस्ट एवरी डे नाल्यार ऑल्टरनेट डेज केल्यार जाता. वॉश युअर फेस फ्रिक्वंटली. तुमकां असो फेस वॉश जायच असो ना. नॉर्मल इफ ल्यूक वॉर्म वॉटर यूज करून तुमी फ्रिक्वंटली दिसांतल्यान 4-5 तोंड इफ धुले जाल्यार ते तुमकां बरें पडटलें. कॉस्मॅटिक्स ट्राय टू अवॉयड. कॉस्मॅटिक्स आर नॉट गुड. दे आर फूल ऑफ केमिकल्स. आनी ह्या दिसांनी आमी बरी दिसपा खातीर खूब तरेचे कॉस्मॅटिक्स यूज करता वीच वील नॉट ओन्ली डिस्ट्रॉय आवर स्कीन पूण आमचे जे हॉर्मोन्स असतात ते सुद्दां इम्बॅलन्स जाता बिकॉज ऑफ टॉक्सीक कंपाउंड्स वीच आर प्रेझंट इन कॉस्मॅटिक्स. Now coming to diet. So diet, I had vitamin C rich food. Vitamin C rich food was mostly in lemon. It was in guava, pear, papaya. If तुम्ही मदल्या टायमार कितें अशें फ्रूट सॅलड खालें जाल्यार तुमकां बरें पडटलें कित्याक की इट हॅज विटामीन सी आनी खूब एंटीऑक्सिडंट्स. विटामीन सी जेवणां आसता ती तुमच्या स्किनी खातीर खूब बरी. तुमी पयलें आसतलें की ह्या दिसांनी विटामीन सी रिच क्रिम्स येता बेश्टे तोंडाक एप्लिकेशन लावपाक. त्यो सपोजींग लायनासतना तुमी इफ नॅचरल आमकां ज्यो गोश्टी मेळटात ज्यो नेचरा कडल्यान मेळटात त्यो यूज केल्यो जाल्यार तुमची स्कीन ग्लो जातली. आतां ज्यांची लग्नां ठरिल्लीं आसता ती खूब तरेचे ट्रिटमेंट घेतात. सिटिंग्सांनी घेतात पिंपल्स कमी करपा खातीर लेजर ट्रिटमेंट्स आनी कितले तरेचे ट्रिटमेंट्स घेता. इवन केस बरे करपा खातीर वेगळे वेगळे तरेचे ते ट्रिटमेंट घेता.
पूण इफ तेंच्यांनी लग्न ठरच्या 6 म्हयन्या पयलीं नाजाल्यार इफ 6 नाल्यार 1 वर्स पयलीं इफ तेंच्यांनी ट्राय केली की आपलो डायट आनी ओवरऑल लायफस्टायल करेक्ट करपाक, जाल्यार तांकां ते एक्सपेन्सीव ट्रिटमेंट्स करपाची सुद्दां गरज पडची ना. न्हीद बरी जाय तुमची. इफ तुमची स्कीन बरी दिसपाक जाय जाल्यार तुमकां क्वॉलिटी स्लीप आसपाक जाय. डार्क सर्कल्स आमकां खूब जाणांक आसता. तेजें रिजन म्हणजे एक तर जेनेटिक्स, नेक्स्ट तुमी लेट नायट TV पळयता नाजाल्यार तुमी खंयच्या पार्ट्यांक वयता, जागरणां करतात, तेज्या खातीर जाता तें. यूज सनस्क्रीन. सनस्क्रीन तुमच्या स्किनाक प्रोटेक्ट करता, सो सनस्क्रीन यूज करपाक जाय. मागीर तुमी फेस योगा ट्राय करूं शकता. तुमकां यूट्यूबाचेर खुबशे विडियोज मेळटले, ते तुमी ट्राय करा आनी तितूर तुमकां खूब फायदो मेळटलो. विटामीन ई रिच फूड्स म्हणजे नट्स, सीड्स, व्हीट जम, विटामीन ई कॅप्सूल्स मेळटा. त्यो सपोजींग तुमी नॉर्मल घरा कडेन कसलोय फेस पॅक करता जाल्यार तितूर घालून यूज करी जाल्यार तुमची स्कीन बरी दिसपाक लागतली. फॉर लॉंग एंड स्ट्रॉंग हेअर यू कॅन यूज आल्मंड ऑयल, कोकोनट ऑयल यूज करून तुमी मसाज केल्यार जाता. चडसो हेअरफॉल आमचो जेन्ना स्काल्प इशू आसता तेन्ना जाता. म्हणजे कोणाक डॅन्ड्रफ आसता, ऑयली स्काल्प आसता, तितूर केस आनी गळपाक लागता. सो ते प्रिवेंट करपा खातीर रूट कॉज कितें आसा फॉर हेअरफॉल तें तुमी सोदून काडपाचें. प्रोटीन रिच डायट इन्क्लूड करप. प्रोटीन म्हणटकीर यू कॅन हॅव एग्स, चिकन, फिश, ऑर्गन मीट्स म्हणजे चिकन लिवर ते इन्क्लूड केल्यार जाता. तुमी वेजिटेरियन आसा जाल्यार राजमा, चणे, उसळ, ओके, त्यो गोश्टी तुमी इन्क्लूड केल्यो तुमच्या डायटान जाल्यार तुमचे केस स्ट्रॉंग जातले. तुमकां एक हांव सॅम्पल डायट चार्ट दिता जितूर तुमची स्कीन आनी तुमचे केस बरे उरतले. सो सकाळी फुडें उठले की यू कॅन हॅव कोकोनट वॉटर नाजाल्यार तुमी तूप मिरयां घालून उदक घेतल्यार जाता. ओके, जितली तुमची बॉडी टॉक्सिन फ्री आसतली म्हणजे क्लीन आसतली तितली तुमची स्कीन बरी दिसपाक लागतली. सो दीस इज मॉर्निंग ड्रिंक. यू कॅन इवन हॅव लेमन वॉटर इन द मॉर्निंग वीथ लिटल ऑफ हनी. मागीर ब्रेकफास्ट तेलकट कांयच खावं नाका. ओके, म्हणजे आतां चपाती केली तेजेर 4-5 चमचे तूप घातले, प्लीज अवॉयड. तशेंच मैद्याचे प्रॉडक्ट्स म्हणजे पाव, मागीर थोडे अशे लोक आसतात जे सामोसा, बटाट वडा सकाळीच खातात फॉर ब्रेकफास्ट. सो दोज थिंग्स आर टू बी अवॉयडेड. फर्मेंटेड जे आसा जेवण म्हणजे इडली आसा, डोसा आसा, ढोकला, त्यो गोश्टी तुमी खाल्यार जाता. शुगर अवॉयड करा, कम्प्लिटली अवॉयड करा. कित्याक की शुगर इनटेक तुमचो वाडलो की तुमचें पिगमेंटेशन मागीर यू नो अनइवन स्कीन ते प्रॉब्लम्स वाडटा. नाव कमिंग टू मिड मॉर्निंग तुमी बटरमिल्क घेवं शकता नाल्यार कर्ड घेवं शकता. लंच कॅन बी नॉर्मल रायस, दाळ विथ सॅलेड, स्प्राउट्स घातल्यार जाता तुमी तितूर. तुमकां जाय जाल्यार तुमी अशें यू नो रायता घेतल्यार जाता. सो नॉर्मल तें जेवण जेवपाचें. सांजच्या टायमार इफ तुमकां यू नो तुमकां एक्सपेरिमेंट करपाक जाय जाल्यार डिफरंट टायप्स वेजिटेबल ज्यूस करून घेया. एग्जाम्पल बीटरूट ज्यूस इज गूड. बीटरूट ABC ज्यूस म्हणून आमकां कितलोसोच म्हारग भायल्यान विकतो आमी पिता, पूण तेच सपोजींग घरा कडेन करपाक गेली जाल्यार आमी वाजेतात. सो इट इज व्हेरी इजी. एप्पल, बीटरूट, कॅरट तुमी मिक्सराक लावपाचे. ओके, डू नॉट स्ट्रेन, गाळू नाकात, डायरेक्टली तो पिल्यार जाता इल्लो लेमन ज्यूस आनी जिंजर घालून. ऑर यू कॅन इवन हॅव कोकोनट वॉटर, मागीर शुगरकेन ज्यूस घेतल्यार जाता, नाल्यार ग्रीन टी घेतल्यार जाता. ओके, नाल्यार नॉर्मल टी सुद्दां तुमी घेया बट विदाउट शुगर. आनी कमिंग टू इवनींग हॅव अ लायट सूप नाल्यार सॅलेड नाजाल्यार यू कॅन इवन हॅव लायक आमी नॉर्मल उसळ करता पळय ती सुद्दां उसळ तुमी इन्क्लूड केल्यार जाता फॉर गूड स्कीन. आनी एक रिजन फॉर सिवियर हेअरफॉल कॅन बी टेकिंग हॉट बाथ. गरम उदक स्काल्पाक बरें न्ही, तितूर सुद्दां केस गळटात. सो यू कॅन हॅव वॉर्म बाथ आनी इमिजिएटली माथ्यान न्हांवन जातकीर केस उगोवनाकात, तितूर आनी प्रॉब्लम तुमचे वाडटले. सो दॅट इज अबावट हेअर. न्हिदपाक वचच्या पयलीं प्लीज यूज अ व्हेरी गूड फेस वॉश टू रिमूव युअर मेकअप. ह्यो ज्यो हांवें तुमकां टिप्स दिल्या ह्यो खूब जनरल आसा एंड इट इज नॉट ओन्ली डायट
इफ तुम्ही तुमची लायफस्टायल तुमची हायजीन बरी दवरली की ऑटोमॅटिकली तुमची स्कीन आनी तुमचे केस बरे दिसपाक लागतले. तुमकां एक्सपेन्सीव सप्लिमेंट्स नाल्यार गुळयो घेवपाची गरज पडची ना. प्लस तुमकां ट्रिटमेंट सुद्दां घेवपाची गरज पडची ना. सो कीप युअर डायट, एक्सरसाइज एंड स्लीप प्रॉपर. थँक्यू. हॅव अ नायस डे. नमस्कार. परत एकदा गोमंतक टीव्हीचेर तुमच्या सगळ्यांचे स्वागत आसा. आज परतून एकदा तुमच्या खातीर घेवन येयल्ली आसा एक हांव म्हजी रेसिपी. सदच्या भशेन प्रश्न आसता आज कितें आज कितें आज कितें. सदांच शिवराक खावन खावन वाज येता. आज हांव घेवन आयलां तांती घालून तवा फ्राय पॅनकेक. ताका आमच्या गोंयांत लोयो म्हणटात पण मॉडर्न नेम ताचें तवा पॅनकेक. चलात तर पळया ताच्या खातीर कितें साहित्य आसा तें. तवा पॅनकेक भुरग्यांक खूब आवडटा.